माननीय सभापती, फुडली कारवाई सुरू करूया. एल्टन डिकोस्टा. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, demand number 12 regarding municipality. Speaker sir, हांव केपेंच्या मुन्सिपालिटीचे जी ओस्त आहा ती तुजी नदरेर मारूंक सोदतां की केपें इज अ बी ग्रेड मुन्सिपालिटी. म्युनिसिपालिटी डिमांड न्हू आयज तूं रॉंग उलोवपा लागला म्हणून हांवें तुका कट केलो पयलीं. ओके आयचे डिमांड आहा पळय न्ही ताजेरूच उलय तुका डिमांड मेळोंक ना जाल्यार ते डिमांड घे आनी तेजेर ओके डायरेक्ट म्युनिसिपालिटीचेर सुरू केले तुवें. Speaker sir, demand on 34 school. Ata in 2011, Goa Serve Shiksha Abhiyan, I had appointed 54 contract teachers in education, in which includes art education and physical education in all the government middle schools and high schools. Sir, yeah, sogle candidate required qualification alne. Experience of 10 to 11 years आशिल्ले. आता स्पीकर सर कितें जालां तांकां PF लोन फॅसिलिटीज आनी बाकीचे जो फॅसिलिटीज आहे सीक लीव हे तांकां मेळना. स्पीकर सर मुगे डिमांड असो आहा की हांकां एकोमोडेट करचें आनी फिक्स करचें इन गव्हर्मेंट स्टेट एड्युकेशन. स्पीकर सर, स्टेट्स लायक जम्मू एंड काश्मीर, पंजाबाक, Assamak, Haryana have already contract teachers who are working under the similar schemes. Sir, at ki zalan 2021 November Honorable Chief Ministeran assurance dille tanka ye jo scheme contract beja tanka increment yearly metlu mun, but aaj pasun tanka o increment melna. Speaker sir, tej bhasin schools amgeli in Kepe constituency am पहिले सांगला आणि आता सांगता की जे फातोरपा आमगेले हायस्कूल एक आहा थिंगा आमगेले बारशे आनी मोरपिल्ला हे स्कलांक हेंचे कंडिशन एकदम पाळ आहा. थिंगा टिचर्स शॉर्ट ऑफ स्टाफ आहा. सो हांव मागतां की हे आमगेले स्कॉल इन बारशे, मोरपिल्ला, फातोरपा हेंगेले जात तितले बेगीन हेंगेले रेन्युवेशन काम जावचें आनी भुरग्यांक जे फॅसिलिटीज मेळपा जाय त्यो मेळच्यो. तेच भशेन स्पीकर सर, एक स्कॉल आहा आमगेले लोक विश्वास परिशद स्पेशल स्कूल इन केपें. स्पीकर सर, कितें जालां ही भुरगीं स्पेशल चिल्ड्रन हांकां हें स्कूल इन केपें आहा तांकां जी भुरगीं आमगेलीं कुंकोळे आनी सरावंडींग एरियाज बाळ्ळी ते सायडीनसून येताय हांकां ट्रान्सपोर्टाक तेंगे पेरंट्सांक हाडपाक भरपूर प्रॉब्लम जाता. सो एक हे स्पेशल स्कुलाक एक अरेंजमेंट करचें तांकां एटलिस्ट पिकअप एंड ड्रॉप दिवपाक ही फॅसिलिटी आमगेले स्कुला दिची. स्पीकर सर, कितें जालां आमगेले तेच भाशेन ह्यो स्कूल्स जे आहाय तांकां फॅसिलिटीज इन टर्म्स ऑफ तेंगेले क्लासरुम्सांक भितर बेंचीस आनी ह्यो वस्तू न्हय. हांवें नोंदरेर हाडा आनी हांव दिनवासता एड्युकेशन डिपार्टमेंटान जेन्ना पयर हांव मोरपिल्ला गेल्लो आनी हांवें दाखयलें भुरगीं बेंचार सकयल बसताय तेन्ना आमकां ऑलमोस्ट 12 बेंचीस पावले. सो हेच भाशेन मातशें एड्युकेशन डिपार्टमेंटान हेजे 3 मेजर आमगे विलेजीन हेजे दन घेवची आनी मातशें आमकां हांकां फॅसिलिटीज ह्यो आमगेले स्कुला दिच्यो. स्पीकर सर, कमींग टू मायनींग आमगेले हितून कितें जालां आमगेल्या फातोरपा ह्या खोला ह्या वाठारान आमकां लॅटरायट स्टोन्स ह्यो कॉरीज आहाय. लॅटरायट स्टोन्स आहाय, रबल आमगेल्या थिंगासान काटाय. आतां आम म्हणटाय इलिगल काटाय तेंगेली इतली वर्सां जालीं आतां ऑलमोस्ट मेनी मंथ्स बंद दवरलो आहा. आनी जो फातोर जो येता आमगेलो फातोरपा हे एरियान थिंगासून बरो स्टीर मेळटा आनी इलिगल म्हणटरी तांकां बंद दवरलें. आतां कन्स्ट्रक्शन एज ए टोटल हॉल्ट आनी आतां प्रोसेस केल्या ऑलमोस्ट मंथ्स जाले. हांव वळखता आमगे हांव फातोरपा गांवचो म्हणटरी हे वाठारांतल्यान चडशे आमगेले धंदो तेंगेलो चीर काडपाचो आसता. बट कितें जालां तांकां एक तेंगेलें एप्लिकेशन प्रोसेस करपाक इट टेक्स ऑलमोस्ट मंथ्स आनी जायना. सो म्हाका दिसता ही आमी एक सिंगल विंडो प्रोसेस करून तांकां बेगीचे बेगीन जेन्ना लोक समज म्हणटा आपण
कायद्यान करूंक सोदता तरी पसून तरी समज तांकां इतली प्रोसेस करूंक पडटा आनी तरी पसून जायना जाल्यार मागीर ते मागीर इलिगल करपाक वाट जाता आनी मागीर सगळें एडमिनिस्ट्रेशन मागीर तांचे फाटीं लागता. सो म्हाका दिसता हेंगेलो बेगीचो बेगीन प्रोसेस करून हांकां लॅटरायट जे आमगेले मेळटा हे चिरे आनी बाकीचे रोबल बीन हांगा काडपाक तेंगेले मातशें प्रोसेस बेगीन जावचो. स्पीकर सर, तेच भाशेन आमगेले ट्रायबल वेलफेअर हांवें काली उलयलां आनी आज परतून मुद्दम सांगता. एक 15 दीस पयलीं आमगेल्या तूं जाणा आसतलो सांवरीकोळे पाडी तुका वयता आसून वाटेर तुका दिसती पडटा आमगेली ट्रायबल जो लोक आहा ते थिंगा आपणालो पीक जो आहाय ती हे दिसा भेंडे आनी वस्तू जावं मोगी काणी हे दिसा पायनॅपल येताय जायत्यो ह्यो रस्त्या सायडीन विकताय. आनी पयर एक्सिडंट जावन लॉस्ट 7-8 डेज बॅक 3 जाण इंजर्ड जालीं आनी गाडी तेंचेर ओली सांवरीकोळे तुका खबर आहा थिंगा ते गाडी मान ऑलमोस्ट तेंगेली शेड घेवन ती ऑलमोस्ट मोर दॅन 6-7 मिटर्स भायर पडली आनी इंजर्ड जाली. सो म्हगे एक डिमांड आहलो स्पीकर सर, जे आमगेले ट्रायबल लोक जे विकताय सिटीन तांकां एक शेड दिवची. हे सगळे शेड दिले जाल्यार एटलिस्ट तेंगेले प्रोडक्ट्स कितें आहाय ते तांकां विकपाक मातशें सोंपेपण मेळटलें. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पुलिसां येता तेन्ना आमगेले केपें पुलीस स्टेशन शॉर्टेज ऑफ स्टाफ, आमकां स्टाफ भरपूर उणी आहा. आनी जेन्ना पयर आमगे पारोडा वादोड जालें आनी फ्लडिंग जालें तेन्ना हांव तुका ऑफिसरान नांव घेवपाक सोदना, बट एक असो स्टेटमेंट जालो आमी ती पारोडा ब्रीज बंद करपाक आमकोडे थिंगा पुलीस फोर्स ना जालो. हांव आनी युरी बाब येयलो आनी मागीर तेच फाटल्यान आमगेलो हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरूय पावलो थिंगा आनी ताबडतोब तेन्ना आमगे ते मामलेदार आमगे केपेंचो मामलेदार बाब प्रतापान भरपूर प्रयत्न करून अरेंजमेंट करून इज थिंगा बॅरिकेड्स घायल्यो. सो हांव दिनवासता आमगे केपेंच्या मामलेदाराक आनी एडमिनिस्ट्रेशनाक की हें तेणें ताबडतोब काम जाग्यार घेयलें. सो आमकां केपें आमकां पुलीस वेवस्था आमगेली स्कॉल आहाय थिंगा ट्रॅफीक पुलीस आमकां भरपूर उणी आहाय. दो ट्रॅफीक सेल आहा थिंगा आमकां ट्रॅफीक पुलीस नाय उणी आहाय. सो हे पुलिसाचेर एडिशनल पुलीस आमकां केपेंच्या मतदारसंघाक हे जाय. तेच भाशेन आमगेल्या युरी बाबांनी सांगलां कुंकोळे आमगेल्या पुलीस स्टेशनाक ट्रॅफीक सेल ना आनी कुंकोली पुलीस स्टेशन हे वास्ट जुडिक्शना भितर येता. आनी स्पीकर सर, कितें जाता आमगे फातोरपिया एक रिलिजियस प्लेस थिंगा देवळां आनी एवरी संडे लोक भरपूर हजारांनी लोक देवळां येता इन फातोरपा आनी फ्रॉम मॉर्निंग 10 o'clock टील 2:30 आमगेले बाळ्ळी ट्रॅफिकाक इतलो प्रॉब्लम जाता की एमर्जन्सी जेन्ना काणकोण हुंयच्यानसून एक एम्बुलन्स तरी लयतले जाल्यार बाळ्ळी ती स्टाक जावन वता. बाळ्ळी स्टाक जावन ऑलमोस्ट 1 किलोमिटर फ्रॉम जंक्शन ते सायडीन नाल्यार हे सायडीन कोंकळे आटीनची स्टाक जाता. सो थिंग मुगे डिमांड आतां प्रॉब्लम कितें जाता पुलीस PI सांगला PI म्हणटा आपणाको ट्रॅफीक आनी पुलीस नाय. सो ट्रॅफीक सेल आमगेल्या कुंकोळ्या पुलीस स्टेशनाचेर हें सार गरजेचें. आमगेल्या कुंकोळ्याच्या आमदारांनी मागलां आनी हांवूय मागता की आमकां एक ट्रॅफीक सेल आमकां सेपरेट सेल दिचें कुंकोळ्याच्या मतदारसंघाक की हे परमनंट ट्रॅफीक रेग्युलेट जातलें. सो एक म्हगेलो डिमांड आहा. स्पीकर सर, आमगेल्या वाउल्ला मुट्टिंगा गांवांक गेल्या त्या वर्साक सुरेंद्र जिल्लू गांवकार 1 वर्स जालो लास्ट इयर ना जालो. 1 वर्स जालें आतां. आज पासून तेका आतां पत्ता कांय ना. हांवें पर्सनली फॉलो अप केलें बट तेजें आजून आमकां कांयच खबर ना. सो ही एक नोंद घेवची डिपार्टमेंटान. हे भुरग्याक गेलो खूंय आहा ओ ना आहा तेगे आवय बापाय म्हणटा आमकां आहा जाल्यार सांग नाय जाल्यार सांग. सो ही एक व्हडली वस्त. स्पीकर सर, कितें जालां गेल्या त्या वर्साक सेम टायप आमगेले कोलवा 2 जाण आमगेले ST भाव पुलीस तांकां एक्सिडंटान तांकां मरण येयलें आनी तेन्ना म्हाका दिसता DIGन तांकां 1 crore सांगिल्लें आपूण तांकां कॉम्पेन्सेशन दिता म्हूण. बट आयकलें ते प्रमाणे तांकां ओन्ली 30 lakhs मेळ्ळे. 70 lakhs अजून मेळ्ळें आनीक तांकां एकल्याक तेंगे घरांतल्याक जॉब दिता म्हणलो. सो म्हाका दिसता मेल मुटरीच एक सोमनभर तेंची खबर जाली आनी आफ्टर दॅट 1 म्हयन्या भितर तांकां एक सोमनान ताचे फाटल्यान खबरूय ना. सो डिपार्टमेंटान हेजेर नोंद घेवन तांकां ओले ते पयशे जे प्रॉमीस केल्ले 1 crore प्रॉमीस केल्लो तो तांकां पयशे पावयचे. स्पीकर सर, तशेंच कितें जालां आतां हांव हॉटेलां हांवें गेलीं आनी लास्ट 2 months बॅक
आमगेली वेबसायट एक हॅक जाली आनी आमच्या नांवान कोण पयशे घेवपाक लागले आनी नंबर दुसरो अपलोड केलो आनी जायत मागीर गेस्ट येयले आनी आमकां प्रॉब्लम करपाक लागले. आमी ऑलरेडी पयशे डेपॉजीट केले आनी हांवें कोलवा पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केलें कित्याक आमगे हॉटेलां बाणाले आनी सायबर क्रायम हिंगाय हांवें कंप्लेन फायल केली. म्हळ्यार ऑलमोस्ट अ मंथ म्हाका तेजो इफेक्ट कांय मेळो ना. आफ्टर दॅट हांव पर्सनली आमगेल्या दुसऱ्या मनशांक गुगलाक कोन्न आमी तो नंबर काडलो ट्रेस केलो आनी मागीर खबर मेळ्ळें की दॅट पर्सन वॉज डुईंग फ्रॉम आसाम तिनया. हांव म्हजें व्हडलें मोठेपण कांय दोना, हांव एक आमदार जावं. म्हाका दिसता तुमगेलो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसलो पयलो तेगे मोबायल हॅक केलो त्या दोणा तो आज पासून मेळना दिसता म्हाका. मेळा मनीस मेळा म्हाका दिसना आज पासून मेळना. 1.5 वर्स जालें जेन्ना हांव तेका लागून हांव म्हजें व्हडलेशें घेयना. जेन्ना डेप्युटी चीफ मिनिस्टरालो मोबायल हॅक जावपाक शकतालो आनी मनीस मेळना तेन्ना. बट हेजेरी नोंद घेवची कित्याक हॉटेलवाल्यांक बी भरपूर त्रास जाताय आनी खरें त्रास जाताय कित्याक जेन्ना लोक कस्टमर्स हॉटेलाक रावताय बाबा आपण पयशे फारीक केल्ले आनी तुमगेले आनी हांवें तांकां कंप्लेन दाखयली. हांवें सायबर क्रायमाक हांवें हें केल्लें कंप्लेन फायल केल्ली म्हूण. सो हेजेर एक नोंद घेवची. स्पिकर सर, दुसरी वस्त म्हळ्यार आमगेले बेतूल कालीपुत्रा बिल्डटेक कॉर्पोरेशन लिमिटेड हे फायनान्स एक कंपनी आसली तेज अंडर आमगेले बेतलां कानागिन ह्या वाठाराक ऑलमोस्ट मोर दॅन 2 crores पयशे हे लोकांनी इन्वेस्टमेंट केल्ले आनी नाव इट इज इयर्स ती लोक बाबळी ओज जाण जालीं, थोडीं जाण मौन गेलीं. आज पासून तेंगेले ते पयशे मेळनाय आनी आतां तेंगे सिनियर्स कोण पयले आसलेले एक्स सिनियर्स हांव तेंचे कडेन विचारतालो ते म्हणपाक लागले तेंगे प्रॉपर्टीज आहाय वीच हॅज बीन अटॅच बाय ED आय डोंट नो आनी ते सेल जातरीच तांकां पयशे मेळटले म्हूण. सो म्हाका एक डिमांड आहा बाबा आनी जाण जावपा जाय हे कालीपुत्रा बिल्डटेक कॉर्पोरेशन लिमिटेड हांकां आमगे सरकारान कितें केलां आनी हे आमगे पयशे लोकांगे मेळपाचे वो मेळपा न्हय. कित्याक EDचे ते प्रॉपर्टीज सेल अटॅच जातल्यो विकतल्यो आनी कोत म्हळ्यार म्हाका सदां ऑलमोस्ट आतां आयकलें ते पण 3 जाण मेले आनी हे पयशे तांकां मेळनाय. सो हेजेर एक नोंद घेवची. स्पिकर सर, पयर सेम टायप आमगेले जेन्ना पारोडा फ्लडींग जालें फायर सर्वीस एमर्जन्सीज तांकां आपयल्यो आनी तेमी बरें काम केलें आनी लास्ट टायम जेन्ना वादळ्ळें तोकटे आमगेलो डायरेक्टर नितीन रायकरांनी बरें काम केलें, तेगे डिपार्टमेंटांनी बरें काम केलें. आतां प्रॉब्लम म्हळ्यार कितें जाता आमगे पारोडा बीन ते बारीक विलेजीन बारीक रस्ते 3 मिटरां रस्ते आनी फाटीं जेन्ना हें जालें फ्लडींग जालें व्हडल्यो फायर ब्रिगेड्स थिंगा भितर येवपाक पावना जाल्यो. कटींग मेशिनरी तेंचे कडेन नासली. सो आमगे एक डिमांड आसलो की तांकां एक ल्हान ज्यो व्हेकल्स येताय त्यो आमगेले कुच्चोरे आनी कुंकोळे आमकां ह्यो दिच्यो कित्याक आमगेले इंटरनल रोड्स आहाय ते बरे बारीक आहाय आनी तांकां ह्यो व्हडल्यो व्हेकल्स घुंवडावपाक मेळनाय. सो आमी बारीक मागीर दुसरें सामान हाडून कटींग करून तांकां झाडां बिडां कट केली. सो हेजेर एक नोंदर घालची. स्पिकर सर, दुसरी वस्त म्हळ्यार पुलीस कितें जाता आमकां म्हाका एवरी सेकंड डे आमगेल्या ट्रॅफीक सेलांतल्यान सावन केपें कंप्लेन येता. आमगे केपें भितर सोदासोणा पारोडा पुलीस रावताय. थिंग पावतरी ओल्ड पुलीस स्टेशन आसलो तें आतां डेमोलिश करून न्यू कोताय. थिंगा पुलीस आसताय ट्रॅफीक. तेज फाटल्यान तूं बाजारां ब्रिजीर पावलो कुच्चेर वयता आसतना थिंग पुलीस आसताय. थिंग गेले म्हणटरी मागीर आमगेले काब्राल साहेबागे भितर कॉन्स्टिट्युन्सी सोदासोणा तिळा म्हळ्यार थिंग पुलीस आसताय. सो 4 कडेन पुलीस आसताय आनी म्हाका दिसता हांव PI फोन केलो. PI खंयचालें PI म्हणटा आपणा बाबा सर आपणा उंचोन ह्या आपणा उमक्यो केस म्हणजे स्पिकर सर मातसो डिस्टर्ब करता ताका. उदरचो बाळ्ळी जंक्शनाचेर पुलीस दवर म्हणून सांगपालो आनी आतां ना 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 हांव कित्याक लागून सांगता म्हगे पॉयंट स्पिकर बाळ्ळी जंक्शनाचेर पुलीस ते ट्रॅफीक सर ते ट्रॅफीक रेग्युलेट करपाक ते ट्रॅफीक रेग्युलेट करपाक हांव पॉयंटा सर हे पॉयंटा चलन दिताय हे चलन मगे चलन दिता मगे हांव ते ट्रॅफीक थंय सांगता पुलीस ना ना थिंगा ट्रॅफीक पुलीस दवर म्हणटा दवरीच म्हणटा कित्याक ट्रॅफीक रेग्युलेट करपाक हिंग चलन रेग्युलेट 300 रुपया सर 300 रुपयाचें भाडें 1000 चलन बेश्टेच दिताले तेंच म्हणटा हांव सर कर्नाटकान म्हाका दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन DIGन एक सेक्युलर काडा no one should no traffic cop should stop the vehicles till he violates any traffic rules. हे आमगे गोंयां करचें आमगे ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन सर हिंगा आमकां त्रास जावपा न्हय ट्युरिस्टांक आमगे दिलायला मॅडमान सांगलां
कितली ट्रॅफिक हांव म्हणटा कायदे नॉर्म्स करचेच हांव तुका वायलेट कर म्हणा बट विदीन अ स्पॅन ऑफ 1 किलोमिटर 4 ट्रॅफिक कॉप्स प्लेसीस आमकां आयकोंक पडटा सर सकाळ फुडें भुरगे पेरंट्सलांक पेरंट्स घेवन येताय तांकां बरें सकाळ कोण पासा एका तांकांय थिंगा चलन सो मातशें रेजेर नोंद घेवची कित्याक ते PI म्हणटा आपणा कांय ना आपणा डायरेक्शन आहे ते भाशेन करपाक हांव म्हणा वायलेट कर म्हणा बट मातशें हेजेर नदर दोन मातशें हेजेर एक विचार करचो देव बरें कर स्पीकर सर माननीय सदस्य रुदोल्फ फर्नांडीस Speaker sir, I stand to oppose the demand and to support the cut motion. Speaker sir, म्हाका ऑफिशियल लँग्वेज जो डिमांड नंबर 27 उलोवपाचें आमची जी कोंकणी मायभास ही आमची भाशा आमी सगळे गोंयकार चड प्रावड उलोवपाकूच न्हू पण ही भाशा आयकपाक पासून म्हाजें एक चड दूख भोगता की ही भाशा आमकां जेन्ना आमी एअरपोर्टार वयता जावं रेल्वे स्टेशनाचेर जावं बस स्टेशनाचेर ही भाशा आमकां आयकोंक मेळना हे भाशेन आमचे कसलेंच एनावन्समेंट ना वयता थिंगासर दुसऱ्या स्टेटींनी आपल्या आपल्या भाशा वयर काडटा आमी प्रावड जावंक जाय आमच्या भाशेक लागून आनी हांव मागता ह्या गोवोरमेंटा कडेन की एअरपोर्टाचेर जावं फ्लायटीन भितर जावं रेल्वे स्टेशनाचेर एनावन्समेंट एक कोंकणीनी जावचें चडशे एनावन्समेंट जे जाता ते इंग्लिशीन जाता आनी मराठीन जावं हिंदीन जाता मात अशें जावं उपकारना आमची भाशा आमकां आयकोंक जाय जेन्ना फ्लायट जे डायरेक्ट फ्लायट येता आमच्या गोंयान त्या फ्लायटाचेरी पासून चड गरज आहा कोंकणी भाशा उलोवपाची हे भायले पासून फ्लायट जावं ते इंग्लंडाक जावं ते भायल्याकान जे डायरेक्ट फ्लायट गोंयान येता ह्या फ्लायटाचेर पासून चड गरज आहा कोंकणी भाशेन आमकां आयकपाक कित्याक आमच्या लोकांक चड खुशी भोगतली दुसरें म्हाका उलोवपाचें आहा आमच्या स्कील डेव्हलपमेंट आमच्या गोंयान तुमी जाणा आमच्या गोंयान भरला माडांनी आनीक हिंगासर आमचे पाड्याकार पाडेली चड उणी आहा आनी पाडेकार उणे आहा ते पळोवन खुबशे आमचे भाडकार चडशे आमचे सिनियर सिटीजन हांकां पाडपाक मेळना पाडेकार ना जावन आनी अशें जावप सारकें न्हू तेका लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन म्हाजो एक डिमांड कसो आहा की गोवोरमेंटान अशे पाडेकार भुरग्यांक पयलेच तांकां ट्रेन करचें आनी तांकां गोवोरमेंटान एम्प्लॉयमेंट दिवचें गोवोरमेंट सर्वंट कशें तांकां गोवोरमेंटान एम्प्लॉय तर करीत जाल्यार हे आमच्या गोंयान हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले कित्याक जेन्ना कित्याक पाडेकार जावं हे नाल्ल पाडपाक कित्याक फुडें सरना कित्याक तांकां सेक्युरिटी ना केन्नाय तर कोण पडलो झाडायलो जाल्यार मोडोन तर उरलो जाल्यार तेजी फॅमिली आख्खी त्रासान पडटा कितें असलें घडोवंक उपकारना म्हणून चड गरज आहा गोवोरमेंटान असले एम्प्लॉय करपाक तशेंच म्हाका ट्रायबल वेलफेराचेर उलोवपाचें आहा खुबशे ट्रायबल्स आमचे गोंयान चडशे भाजी रोवपी जावं फ्रूट रोवपी आनी तांकां जागे ना हे विकपाक आख्ख्या गोंयान ज्या जाग्याचेर पळय तांकां जागे ना गोवोरमेंटान तांकां फॅसिलिटी दिवच्यो कित्याक आमच्या चिंबलान एक बरो बाजार म्हणून ना तो एक बाजार पासून थिंगा करचो तसोच हे स्किमी ट्रायबलांक दिवपाक जे हावस रिपेर स्किमी आहा तुमी पयशा अशा भाड्यांनी आनी गांवांनी ट्रायबलांच्या जे गरीब लोक आहा थिंगासर तेंच्या घरांक प्लास्टीक घातलेल्या वयर पत्रे घातलेले आहा तेंचे सायडीची वण्टी घरां तेंची मातयेची आहा ते कशें रावता ते आमकां खबर आहा तेंचें दूख ताका लागून हे जे स्किमी बऱ्यो बऱ्यो हे गोवोरमेंटान हाडलेली आहा चड बरें हांव थँक्यू म्हणटा गोवोरमेंटाक मात हे स्किमी तेंच्या फुड्यान पावोंक जाय ह्या रिजनाक लागून गोवोरमेंटान ऑफिशियल्स
दरचे तेंच्या घरांनी वचोन तेंची खबर घेवपाक आनी तेंची फॉर्मां भरपाक आनी तेंकां शिकोवपाक आनी तेंकां हे स्किमी एवेल करून दिवपाक. तसोच म्हाका आनी एका हेजेर उलोवंक जाय डिमांडाचेर. आमचो जॅक्सिकेर सकल जो जावन आसा मेर्शे जंक्शनाचेर, चड गरज आहा ह्या सकलाक थिंगासर मेंटेनन्स करपाक आनी ब्युटिफाय करपाक. हिंगासर म्हाजे हिसपान थिंगा एक हाय मास्ट पडोंक जावो, थिंगा बरें ब्युटिफाय करपाक थिंगा लायटींग जाय. आनी तशेंच दोनाय सायडीन रोडाच्या जे थिंगासर 4 रोड आहा त्या रोडाक थिंगासर लोकांक फुटपाथ करून थिंगा ब्युटिफाय ती एरिया ब्युटिफाय करची म्हणून हो आमचो डिमांड आहा. आनी आमच्या मामिकी हे तर करी जाल्यार शांती मेवतली सरकाराच्यान. तशेंच म्हाका हायर एड्युकेशनाचेर उलोवपाचें आहा. जे हायर सेकंड्री आनी कॉलेजीक जे एडमिशनाक आमचे भुरगे भोंवता, हे भुरगे हे कॉलेजीन वयता ते कॉलेजीन वयता, खुबश्या भुरग्यांक तांकां एडमिशनां मेळना. आनी भुरगीं कोतेली कितें, हे कॉलेजीन गेल्यार थिंगा मेळना, दुसरे कॉलेजीन गेल्यार तांकां मेळना. ताका लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की एक वन विंडो सिस्टम करचो हिंकां एडमिशन दिवपाक. कित्याक आमच्या भुरग्यांक वाऱ्यार उडोवपाची ना आनी तांकां त्रासान घालपाचें ना. आनी जालां कितें, जेन्ना भुरग्यांक एडमिशनां मेळना, थोड्यांक घोडी मातशे थोडे उणे मार्क्स पडले जायत, मात एडमिशनां मेळना जावपाक जाल्लेल्या कारणान हे तेंचे एक वर्स पिड्यार जाता. ह्याच रिजनाक लागून म्हाजो एक डिमांड आहा की गोवोरमेंटान कॉलेजी बांदच्यो. कित्याक कॉलेजी एक्स्ट्रा पासून तर जाल्यो जाल्यार थोडे रूम तुमी एमटी पासून दवरूंक पडो. एक कॉलेजीन दर एक 20 रूम आहा हेजे क्लासरूम, तेतूंतले एक 8 पासून तर बंद पडल्यार पडो, मात एटलिस्ट 2 तरी चालू उरोवं. कित्याक भुरग्यांक अशें वाऱ्यार उडोवपाचें ना आनी हे कोरस तेंचे पिड्यार जावंक उपकारना. हो एक म्हाजो डिमांड आहा. तशेंच म्हाजो आनीक एक डिमांड आहा होमाचेर. आतां 5 दीस जाले आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन सांताक्रुजान थिंगासर 3 कोडे एकाच वाड्यार 3 कोडे पुलीस डिप्लॉय केलेले आहा आर्मात. आमचे लोक सगळे टेन्शनान पडलेले आहा. म्हाज्या फुड्यान खुबशीं बायलां येयलीं. त्या बायलांक पुलीस सांगता तुमी उंच्या एंट्रन्सान भितर सरतात, तिन्नेच्यानूच भितर सर म्हणून, दुसरे सायडीच्यान येयनाका. हे गोमतकूच हांवें म्हाजे पियेक सांगलें मातशी खबर घे, पुलिसीक फोन मार आनी विचार म्हणलें हे कित्याक दवरल्या पळय ते पुलीस म्हणटा थिंगा रुटीन चॅकअप. आतां रुटीन चॅकअप 5 दीस 3 कोडे पुलीस कित्याक दवरले तें आमकां खबर ना. हेय आमकां गमोवचें, हे कित्याक थिंगासर पुलीस दवरल्या आनी आमच्या लोकांक थिंगा टेन्शनान घाल्या पळय ते. दुसरें म्हणल्यार आतां पणजेन आतां स्मार्ट सिटी जावपाची आहा. आनीक खूब बरी गजाल. आनीक आमचें एक डिमांड आहा की आमची सांताक्रूज मेर्शे चिंबेल पणजेक टच आहा सिटीक. आनी एवरी एप्रोच रोड जो पणजेचो आहा तो मातसो बरो ब्युटिफाय करचो. कित्याक अशें जावंक उपकारना की पणजे सान तूं आमच्या गांवांत भितर सरलो जाल्यार एका हेतून दुसऱ्या गांवांत भितर सरलो कशें दिसूंक उपकारना लोकांक. ताका लागून मातशें थिंगासर रस्ते रूंद करचे. आनी थिंगासर गरज आहा 4 खांबे आमचे आदल्या आमच्या एन्शंट आदले सगळे पुर्वजांनी आमचे ते बांदलेले आनी ताका मिनींग आहा. आनी हे 4 खांबे ह्या गोवोरमेंटान घेवचे ते बांदपाक. तशीच थिंगासर एक मानस आहा, ती सारकी आमच्या बॉर्डरीक पडटा. ही मानस थिंगा बँड जालेली आहा. तेजे बीम तर पळयत जाल्यार बँड जाल्ले आहा. आनी ताका 10 years बॅक रिएनफोर्समेंट करपाक थिंगासर व्हडले लोखणाचे चॅनल घातलेले, ते कॉल मेळोन बँड जावन ते फातर देंवलेले आहा. आनी ते केन्ना मोडत म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक तेय तर ब्युटिफाय जायत जाल्यार आमच्या लोकांक, आमच्या कॉन्स्टिट्युएंट लोकांक खूब बरें दिसतलें. तशेंच हांव मागतां की जी पब्लीक ग्रिवियन्स हे
पब्लीक ग्रिवियन्स घेवपाक सगळ्या बस स्टँडाचेर, ट्रेन स्टेशनाचेर, एअरपोर्टाचेर बॉक्सां दवरची पब्लीक ग्रिवियन्स घेवपाक. कित्याक कोणाचे प्रॉब्लम आसता, कोणाची कंप्लेनी आसता, थोडे लोक सांगूंक वचना, एटलिस्ट त्या बॉक्सान तरी तेणी कंप्लेनी घालूं आनी एटलिस्ट एक मनीस दवरचो ते चॅक करपाक तेंचे लोकांचे प्रॉब्लम कितें पळय ते. एक जालें. आनी दुसरें म्हाका फायर ब्रिगेडीचेर उलोवपाचें आहा, फायर सर्विसीचेर. गोंयान खुबशे रोड बारीक आहा, वयसर थोड्या जाग्यांचेर फायर ब्रिगेड वचना आनी फायर ब्रिगेड वचना जावन कारणान खुबशीं घरां आमची लासोन गेलेलीं आहा. कित्याक त्या जाग्यार तुका फायर ब्रिगेड पावना. हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की एक धाकटी फायर ब्रिगेड करची, एक स्पेशल असल्यो फायर ब्रिगेडी एटलिस्ट अश्यो अमक्या ती एरियान, तालुकान असल्यो धाकट्यो फायर ब्रिगेडी करच्यो, ज्यो फायर ब्रिगेडी बारीक रस्त्यांचेर पासून वयता पळय तश्यो. एटलिस्ट आमचे लोक सेफ जातले, तेंची घरां सेफ जातलीं आनीक एक चड डॅमेज जावंक पावची ना. आनीक एक म्हूण सांगपाचें आमचे स्कूल एड्युकेशनाचेर. खुबशे इस्कॉलांक बसी सारक्यो ना, तांकां ट्रान्सपोर्ट सारको ना आनी ह्या कारणाक लागून आमच्या भुरग्यांक क्लासीक येवपाक लेट जाता. चड करून आमच्या मेर्शेन, मेर्शे हायस्कूल आहा, ह्या मेर्शे हायस्कुलाक थिंगा सारक्यो बसी ना चिंबलासान लोकांक घेवपाक आनी तश्योच वचपाक. एटलिस्ट त्या टायमार तरी गोवोरमेंटान थिंगासर बसीचो फेसिलिटी दिवच्यो. तशेंच आमचे बऱ्यांतले बरे तियात्रीस भाव, जे तियात्रीस भावांक लागून आमकां गोंयच्यो सगल्यो खबऱ्यो गमोन येता. कोण कितें वायट करता जाल्यार ते तांकां एक्सपोज करता. हांकां आमी चड वालोच दिवंक जावो आनी तांकां बऱ्यांतल्यो बऱ्यो फेसिलिटी दिवंक जाय. केन्नाय तांकां अश्यो फेसिलिटी दिवंक जाय की तांकां भायर वचपाक, भायल्या गांवांत वचपाक, केन्नाय कितें आमच्या गोंयांत कितें जाता तें सगल्याक गमोंक जाय. आनी आमची ही कोंकणी भाशा आमच्या आदल्यांनी पुर्वजांनी आमकां दवरल्या. तेच भाशेन ही भाशा आमी आनीक वाडोवपाक आमी प्रयत्न करूंक जाय आनीक हे भाशेन आमचे गोंया आमी फुडें व्हरूंक जाय. थँक्यू स्पीकर सर. Speaker sir, I rise to support the cut motion raised in this house. Speaker sir, I would like to speak on excise, home, fire and emergency services and school education. Demand number 11, excise. New grant of liquor licenses and transfer licenses are time-bound services. However, the files are pending for months together and the licenses are not granted at the stipulated time period. I would request Honorable Chief Minister to look into this matter. Speaker sir, there are so many liquor industries, factories in Goa. As per the Goa Excise Duty Act 1964, there should be one excise inspector posted in every factory, and the salaries and pension of the particular excise inspector should be recovered from the factory owner. Whereas according to my information from this department, 3 to 4 factory charge has been given to one excise inspector, and the salaries and pension is divided into 3 to 4 factories. This may be please noted by the Honorable Chief Minister, as this can generate employment for new inspectors. Demand number 23, home. Speaker sir, regarding separate police station in Saligaon, I request Honorable Chief Minister to bring 5 villages of my constituency, namely Saligaon, Pilen, Sangolda, Resmagas, under the jurisdiction of Saligaon Police Station. Speaker sir, most of the pressure is on Purvarim Police Station because at present, large number of geographical area falls under this police station, and the crime rate here is very high. Almost 10 villages come under this police station,
which puts extra pressure on this police station. So if Saligaon police station is exclusively made for Saligaon constituency, then this PS will be able to work more effectively, controlling the crime rate. Speaker, so there is a newly constructed police outpost at Bethlehem with all the required facilities which can monitor area like Nerul, Racemargus and Pilen. I also request Honorable Home Minister to inaugurate this police station as it is ready from long time. Speaker, sir, I would like to bring to the notice of this House that during the reconstruction of the outpost, which I just mentioned at Bethlehem Racemargus, the police outpost was temporarily shifted to the other building. The owner, Mrs. Maria Fatarbeka, she is a senior citizen. She was not in favor to rent out the premises to the police outpost and the Home Department. But with the request of late Honorable Chief Minister Shri Manohar Parrikar ji, the owner of the premises agreed to give. I had also accompanied Honorable then Chief Minister Manohar Parrikar ji. But now, sir, with great regret, I would like to bring to the notice of this House that the rent to this owner of the premises is pending for last 3 years. This owner is running from the pillar to the post, but nothing has been done. And she is a senior citizen. I request Honorable Home Minister to kindly look into this matter and sort this issue. Otherwise, this issue will set a very bad example to the people of Goa. Demand number 26, Fire and Emergency Services. During the Tokte cyclone, which shook Goa, and again during this recent rains, there were many calls of landslides, uprooting of trees on the residential houses, roads, on electrical lines. During this bad phase, fire stations of Goa did commendable job by working day and night, clearing the uprooted trees over the residential houses, roads, electrical wires, etc. Due to which the electrical department, who also worked very hard, restored the electricity in the shortest possible time, which was appreciated by the general public of Goa. The staff and the station officer of Pilen, Porvorim and Mapsa Fire Station, under the leadership of the director, Shri Nitin Raikar, is doing a commendable job for the state of Goa. Speaker, sir, 4 posts of assistant divisional officers are vacant from 2014, and there are able officers who have completed more than 11 years of service and are eligible and deserve for the promotion, which needs to be filled urgently, since they are middle-level officers, which will help for the smooth functioning of the department. I request Honorable Chief Minister to look into this matter. Demand number 34, School Education. I request Honorable Chief Minister to implement the 7th pay to the non-teaching staff in primary school. The other teaching staff gets the benefit of 7th pay, but non-teaching staff of primary high school are deprived from this benefit. I request Honorable Chief Minister to look into this matter and solve this. Thank you, Speaker, sir. माननीय सदस्य कार्लोस पेरेरा. Honorable Speaker, I rise to support the cut motions and oppose the budget. The first topic on which I would deal with is home, which is on demand number 23. Based on a complaint which was filed by Girish Cholankar, an inquiry was conducted and the Chief Minister made a statement that the allegations in respect of 2 persons named there in the PSI recruitment were found to be true.
These allegations were that despite having failed in the physical test, these persons were allowed to attend the written test, and what is worst, they qualified with flying colors and in the merit list for being appointed as PSI. What is the concern of everyone here in the state is that it's not merely their inclusion, but who is the one who hated the team and comprised the team which conducted the physical test of these two candidates, and what was the report made by them? Because unless there was a report, they could not have gone in for a written test. And if the videos have found that these people did not pass the physicals, then these people have made a false report. These people who comprised of that committee, which was overseeing this physical tests, they have to be held accountable. They have to be booked in addition to these two candidates who happily went to sit over there for the written examination, knowing they had failed. If these people who were in the committee have not given a false report, then my contention is that you have to find out those people at a higher level who managed it. It is impossible that somebody could have written a letter and allowed them to come for a written examination. Important to know who called them for a written test. These records have to be seized. I asked the Chief Minister why no criminal case has been filed against these candidates who failed the physical test and have them arrested. Once you have them arrested, they will spill the beans and tell whom they were connected to or who they had as their godfathers. It is not possible that this kind of a very, very high level manipulation could have taken place unless there was political backing of a very high level or there was a backing of somebody inside the police force. So I call upon the Chief Minister to come clean and explain the circumstances under which such fraud was sought to be perpetrated in the police force. This is very important because you are putting people of this character who play fraud and enter the department to be guardians of law and order. If these people enter by such dubious means, you can imagine what will happen. It will corrupt the entire police force. These people must be sent home from the door. They should not be allowed to remain there even for a minute. Then the Honorable Chief Minister, knowing that the pressure will come before the House, makes a statement that 5 committees have been appointed to review the videos. And this was sought to be welcomed by many people. But the catch is, soon after he makes the statement, on 15 June 2022, an order was issued. He makes a statement on 15 June. No, the date of the order is 15 June, and it is issued on 24th. The SP headquarters has issued the 24th June notification inviting these same people, this list of PSIs, to come for verification. You are still doing that 5-member committee verification. Has that report come? Have everybody been cleared? Right now you're trying to fool people by saying that one side we are conducting inquiry. That means these people in the list are surely done and dusted and nothing remains. So I demand that you have to get rid of such kind of people, and these people who are in that list also must be scrutinized thoroughly. The other thing I want to point out is, in recruitment for the PSI examination, it was out in public domain that certain people who got as low as 20 and 27 marks for the PC examination got 90 or plus 90 plus marks. They have become brilliant for a PSI exam, but they could not pass a constable's exam. So this is what shocks and smells of the scandal, which is so blatant. And therefore, I think the entire list has to be scrapped and the entire test has to be done very properly. Another thing is, we had already heard of our social activist, Advocate Iris Rodriguez, raising up issues under human rights about food for the police. So knowing that this assembly session was coming up, I myself addressed a letter to the Director General of Police, called upon him and said that the poor staff, especially who are at the gates of the assembly complex, don't get proper food, no water, no toilet facilities. He assured to me that he would look after that, and very promptly he did make arrangements to give them water and a mobile toilet. And what was given was snacks. I asked yesterday, I asked on the very first day, while going out, I asked them, did you all get the food? They said, we only got snacks at about 12:30. You can't expect people to stand there in this kind of rain and not even have food. They don't have chance to go out and eat and come back because they have to be stationed at the post.
Then I found out why was this happening. They said, sir, we have got a budget of only 10,000 rupees per year, which we can spend excess. I think we should make provision for them and give them something to be eaten. I'm not saying give a lavish buffet, but at least a packet with some food can be given, which they can eat over there, because don't have to tell us that 8 hours and therefore 8 hours you don't get meals. We come here for 8 hours, we also get our meals here. So let them also get something to eat. I've also been informed that election allowance, which has not been given to 70% of the police force in the flying squad. These people who go in the flying squad are small-time people, especially the police constables and all that. I think they should be immediately given. One should not keep them waiting and pending for a long time. Then I would like to speak on demand number 2, which is GAD, which we have Goa Human Resources Development Corporation. I've been informed that the staff is not getting payment of arrears, there is no increment, and they are not being confirmed. I request the Honorable Chief Minister to make budgetary provisions to give them appointment on a regular basis and give them all benefits. We cannot engage people for several years and then send them home. As far as school education is concerned, which is demand number 34, there is provisions of the School Education Act and rules are in conflict with the constitutional right of minorities. Article 30 of the Constitution of India guarantees the right to minorities to establish and administer educational institutions. This right is inviolable. The fundamental rights cannot be waived. Section 6 of the School Education Act 1985 provides for the managing committee of every recognized school to make, in accordance with the rules under the Act, a scheme of management for such school. Rule 74 of the 1986 rules provides for recruitment and promotion of employees in each recognized school to be made on the recommendations of the selection committee, and the selection committee is provided in Rule 76 of these rules. And it provides that the appointing authority for every employee to be the managing committee. Now, Article 30 speaks of a minority can establish and administer both things. You can't simply establish and not administer, or you can't administer somebody else's institution which is established. It is conjunctive. Both have to work together. Now, if you try to put the management in the hands of a school managing committee and divest the minorities of that right, then it will not work in consonance with Article 30, it will work in conflict with it. And I think these rules have to be amended to provide an exception that in case of minorities, this is not to be made applicable. Then there is another rule in the school education rule, Rule 78, which provides that for promotion to the post of principal in higher secondary schools, the requirement of at least 7 years teaching experience as of grade 1 teacher in the higher secondary school or headmaster of secondary school and the same manager having 7 years of service, out of which at least 5 years in the higher secondary school as grade 1 teacher. If you look at it, when a person is climbing up the ladder, if he is already a headmaster and he's going to become a principal, you can't tell him join there as a teacher and then we will take you as a principal. Because if you're getting promoted from a headmaster to a higher level as principal, all that experience of yours can be taken into account and you can be put there. Remember, there's one more thing, that there is also Rule 86 which says that promotion to these posts, the appointment to these posts must be made by promotion. Now, I respectfully say that this rule must be looked in context, again, in the background of minorities. The Supreme Court in several judgments has held that the right to appoint the senior most is not obligatory for minorities. In 1998, the Honorable Supreme Court, I'm going to quote the words, the selection and appointment of a headmaster in a school or a principal in a college are of prime importance in the administration of institution. The headmaster is the key post in running of the school. He is the hub on which all spokes of the school are set around, whom they rotate and generate result. A school is personified through its headmaster, and he is the focal point on which outsiders look at a school. A bad headmaster can spoil the entire institution. An efficient and honest headmaster can improve it by leaps and bounds.
The functional efficacy of a school very much depends on the efficiency and dedication of its headmaster. The pristine concept remains unchanged despite many changes taking place in the structural patterns of education even through the years. Therefore, Rule 86 of the School Education Act rules, which provides for appointment of headmaster, assistant headmaster, and principal for any minority institution, is contrary to Article 30 of the Constitution and needs to be amended to exclude minority institutions. There is one very touching issue, and this is something about reservations in minority institutions. Reservation roster, I respectfully submit, is not applicable to minority institutions. We have a full bench judgment of the Bombay High Court way back in 2001, where it says it's not applicable. Then the test came in 2010 in Sindhi Education Society. The question came whether giving grant to a minority institution, they would be covered and they would be deprived of grant for not providing reservation. And the Supreme Court in categorically words said, you are not entitled to stop the grants when they are not going to have reservation, because you can't insist on a reservation roster for minority institutions. Now, with this background, we see what is happening on a day-to-day basis in the schools, where with the change of directors of education, they are holding up appointments. They are issuing advertisements for appointment on regular basis. Children are coming for, the candidates are coming in for a selection. Then afterwards, after the selection process is complete, there is no objection to it. NOC is being given to appoint them on a contract basis. Why should they be put like this? Why should they be given contract? They have come for a permanent job on a permanent advertisement. And then finally you tell them, no, you are going to be on contract. What happens to their continuity in service? What happens to seniority? What happens to the protection of pay? Nothing will be there available for them. Why do you want to keep people waiting like this? Because somebody comes and keeps on changing the rules? So I respectfully submit that these kind of issues have to be met, because when you have a healthy teaching community, they are happy. And if they are happy, they will give good education instruction. They won't be thinking, what's happening tomorrow? Do I go home or do I keep looking for another job? This is only some pastime over here. So, and you're talking of quality of education going down. You will see that these things will happen when this kind of action from the department is taking place against the schools. As far as the demand number 26, fire and emergency service, every colleague of mine has spoken about them. I have known P.K. John also, who was then the director of fire and services, who did a brilliant job and brought up the structure of the fire department. Now Nitin Raikar is also there. And he, along with his team, I can say one person whom I have been in touch with, Bosco, who has been on the ground. On a call they would come. On the call they would send the fire brigade and people. But I believe one thing, when asked my questions about the staff pattern and the vacancies, I have seen that from 2014, there are vacancies. Why are people not being promoted? People who have completed 11 years of service are not being given promotion. What will happen? They will retire and just fade away. Why not give them the chance? If we have those posts, you don't have to create them. The next is the demand 67, which is port administration. We started with inland waterway at a time when Mr. Digambar Kamath was the chief minister and Sudhin Daulikar was also the minister at that time. I remember very clearly, notings were put saying that a statement was made on the floor of the house that we will not allow central government to take over our rivers. When Manohar Parrikar became the chief minister in 2013, Sudhin Daulikar again refused to assent to handing over the rivers to the central government. Manohar Parrikar also refused. He put a note saying that throw them out. These are the wordings, I have got the copies of the notings. But in 2015, when the central government changed, suddenly when Parrikar became the chief minister, without even going back to the house, before or after, Parrikar puts a note that this is federalism and therefore we will give it to them. Now the danger, what has happened, our rivers have been handed over to the Inland Waterway Authority. Now please look at this, these were minor ports and our poor ports minister will be sitting doing nothing but twiddling his fingers.
Why I say this? Because any development of the minor port includes appurtenant land, which means land on the bank of the river. Everything will happen over there on the permissions granted by them, not by us. Coupled with that, in 2021, we had the major ports bill which has come in. And I'm confident you are knowing the definition of the port limits, which is in section 2.1. In relation to major port means the limits including any piers, jetties, landing places, wharves, quays, docks, and other work makes in the public for convenience of traffic, for safety of vessels, or for improved maintenance or good governance of major port, is approaches whether within or without high water mark and subject to any rights or private property therein, any portion of the shore or bank within 50 yards of high water mark, and the area of the major port as may be determined by the central government by way of notification from time to time. Then, there's a master plan which is to be done by this port authority. Subject to rules made under this Act, the board of each major port shall be entitled to create specific master plan for any development or infrastructure established or proposed to be established within the port limits and the land appurtenant to them. And such master plan shall be independent of any local or state government regulations of any authority whatsoever. Provided in case of any conflict between the master plan created by the board and any local authority, the master plan created by the board shall prevail. Yesterday or day yesterday, we were hearing about the problems of the airport and the development, which is not possible because our town planning has no control over the airport authorities and FOGA, which is giving the permissions. This is going to happen on the coast, and you take my word, you watch what I'm saying. Even shacks tomorrow, because of election it was not done, but tomorrow when the shack permissions have to be given, our government will have no control. It will go into the hands of the port authorities. If they give, if they say yes, then it will go, if it not. Same way, in the rivers, we have gone abroad, we have seen marinas in the river. If you and I want to make any development, they will say CRZ violation, they will say port not possible. If somebody else comes and lines their pockets, they will say this is good for infrastructure, they will say it's good for development, they will allow this. Trust me, what's happening. The major port authority, now which we call the Murmugaon Port Authority, will end up being nothing more than the British East India Company, which we had in those days, which actually ran the country before finally the British government took it over. So this is the next point I wanted to highlight, that these are the dangers which are potentially here. I would make a statement that these Goa's coast and river banks have been sold out. I think we must salvage the situation before it gets too late. Demand number 84, which is civil aviation. We talk of Mopa Airport, and I'm also very happy that it is commencing operations. But I'm only hoping that it's not another lavish opening with only one flight landing, and then the airport will be shut. There's demand number 25, which is relating to home guards. Home guards are performing virtually similar duties as police constables. In many cases, they even assist in the investigation of cases. It is but natural that they would expect their salaries to be brought on par with police constables and being given other incentives as extended to the police constables. I request that provisions in this regard be made for them also. In finance, demand number 32, in my constituency, we have two bridges. One is the Aldona-Korjuang Cable Stayed Bridge. It was once the marvel. It was when the International Film Festival took place, and there was a big celebration for its inauguration where the party was held over there. Today you go and see, it looks worse than, like ruins of the St. Augustine Tower, like it's going to collapse. It's very sad. The state is so bad, you may not even know where the railing is falling or the poles are falling into the river. It is rusting and the poles are bending. And so many letters have been written, nothing has been done. GSIDC, which is in control of this, should have a regular maintenance structure and a timetable, and this thing should be done fast. Kalving-Karona Bridge also, which was built in 2012 after that sad and unfortunate bus incident where the bus went with 6 children in the river. Even this bridge is lying unattended. It has also begun to rust, because if you don't have timely repairs, it will definitely wither away. We have one major issue
of the Aldona market. The Aldona market is standing tall, crumbling down piece by piece, and it won't be a day when the entire building collapses. People don't have an alternative. Everyone knows about it. I spoke to the Honorable Chief Minister's office. He also says he knows about it. I know there are some issues which plague that development because of title to the land, because land is belonging to 2 comunidades. It's the one peculiar village which has 2 comunidades. And both comunidades hold that land. Fabrica of the church also has land rights, and that was given to the panchayat. So now the panchayat has built up that market. So you have require NOC from the owners, you require NOC from the panchayat. Now there are traders also. The traders are willing to come out, wait out until this is reconstructed. They don't mind the building being demolished because you can't repair, it's beyond repair. The Goa Engineering College experts have already certified the building as unsafe. Still people have not moved out. It's a very sad thing. I'm not saying they should be put out, but I don't want any mishap over there. And I think the government should take this on top priority. And I request the Chief Minister to mediate and arrive at a consensus and make the provision, because GSIDC had started the file but abandoned it, and it just remains at the initial proposal stage. There's one more thing which I got the reply in relation to an election question, unstart question which I had asked about election expenses. Election expenses this year has been in the range of 56 crores, 53 lakhs and odd. Hiring of vehicles was over 10 crores. This is ridiculous figures which we are seeing. I only ask one question. There are these people, I have also seen that, how much money was spent on food. I've seen how much money has been spent on accommodation and other things. Why is it that all these officers come and have a merry time here? Do they think that Goa is a holiday destination to come with their families and they come and enjoy and go at expense of our state? We don't have money here. We are in deep debt. The state has to pay, and each of the citizen is burdened with so much debt. And this is very unfortunate that we are having such type of people. There is a provision in the RP Act for requisition of vehicles. The collector requisitions vehicles. You could requisition taxis. You could requisition these vehicles which lost during the time of COVID. We could have paid them instead of engaging these taxis which came from outside Goa. There were vehicles, our people, they had no vehicles, no employment of our vehicles there. In addition, we are paying GST. A GST कितले कोटी नास्तले, लाखानी आस्तले आमचे GST फारी केले. If you had requisitioned this directly, there's no GST payable by the government. So you would have paid only the fee as per your table. Now what is this 10 crores? I don't know who has bought vehicles in between. So therefore I think a thorough inquiry has to be done in this, and I am sure, the answer says it was tenders were invited through GTDC. So when it is invited through a corporation and supplied to even to the government or the collectorate, the GST component enters in, and therefore it's again a loss for the state government. So the state government could have avoided this, and we have to check which were the agencies which were given, who was selected, and who are those directors of the agencies who got the benefit out of it. So I thank the Honorable Speaker for having given me this opportunity to speak on these things, and I trust the government will definitely be in a position to address these issues in the budget. Thank you. माननीय आमदार कृष सिल्वा. Speaker, sir, I stand to support the cut motion under Rule 260 and oppose the demand of grant moved today. I would like to speak on demand 17 police, demand 34 education, demand 32 finance, demand 84 aviation, and demand 88 Department of Public-Private Partnership, demand number 67 Port Administration. Speaking on police, the citizens of Goa are concerned about the increasing murders, theft, and rape cases. Sarsal Taluka has 5 police stations, mainly Margao, Maina, Kuchori, Kolwa, Kunkoli, and Fatarda, covering 66 villages. According to the information available, out of 4 murders, Margao, Kunkoli, and Kolwa police station have registered 1 each, and the case has been detected. Whereas the case registered in Maina Kuchori police station has remained undetected this year. The massive influx of migrants has contributed to the number of cases related to crimes in Salsit.
and it has become a concern for the resident population and the Salsette administration, especially the senior citizens who reside alone. Police claim that verification of tenants, maids, house help by sending their details to the police station. But what mechanism does the government have to detect those who keep migrants and do not go to inform details at the police station? I feel that the police should collaborate with the local bodies where they have a close details about the people living in their wards. People need to be strict, vigilant. Police need to be strict, vigilant, and hard work, as Goa is getting a tainted image due to this, and tourists feel unsafe, and that affects our economy. Police department has been provided with a total outlay of rupees 980.01 crores, which is a rise of 41%, to undertake modernization of all departments under the administrative control of the Home Department. With such an increase of 41%, I'm sure that Goans will be protected and there will be a reduction in crimes. What is the type and kind of modernization to be taken up? Is it in the implementing stage or discussion stage? Can we take into consideration the modernization of Kunkoli Police Station and Sub-Police Station Asolna in my constituency? Also, the traffic police must concentrate more on safety of the citizen than issuing penalties. So many accidents have taken place due to rough driving, and police not able to check drunken drivers, especially who drive roughly on the National Highway 66 connecting my Wailing constituencies. Speaking on education, when you visit the Department of Education, Purvari, there are many retired, and the existing staff is burdened. The government need to see that people are not put to inconvenience, because if a clerk or personnel is absent, the others do not take up the task but call you the next time. People go all the way to get their queries, and if the dealing hand is absent, the head of that department should allot duties to some other person. I congratulate the present Director of Education for working hard to streamline the education system. And another very serious point is the toilets in the Department of Education are not getting running water, which is a very serious issue. Either a sump should be built and the water to be pumped as a store water in a large tank is very unhygienic, and many staff members are complaining of health issues. Speaker, sir, my party is very much concerned about the new education policy which your government will implement. Let no disturbance be caused to the minority schools who enjoy the fundamental rights under the Constitution to administer their own institution. It is through their hard work and sacrifice that the building with all facilities and the best are provided to the students. NEP calls a lot of digital learning, and many schools are still not able to upgrade it to this level, and government will have to ramp up this spending. Public-private partnerships should not put the burden of extra payment of fees from the pocket of parents. The Chief Minister also proposed to amend recruitment rules for teachers considering new policy and fill up all the posts of teachers accordingly. Again, I am reminding to consider the rules given to the minority institutions to administer their own educational institute, and we have many of them in Goa which is different from elsewhere. Government should also improve quality of teachers to impart education. The teacher-student ratio needs to be analyzed. The wired internet scheme for 16 remote schools to Director of Education, for which provision of rupees 1 crore has been made. Which are the remote schools, and which is the criteria taken to choose those remote schools? Also, lab initially is in 350 schools. Vocational labs in 71 schools, and 20 Atal thinking labs will be undertaken. But we need to take the representative of the people's opinion when you identify the schools, as we too have schools in our constituency which need upgradation, especially St. Xavier's School, Wailing, which has vocational courses for the 10th. Chief Minister also stated in the budget speech that upgradation of computer lab in schools will be taken up in phased manner to cover all the schools in the state. Kindly consider 7 schools in my Wailing constituency which need such facilities. I also request the Chief Minister to consider my school when the department upgrades school sports facilities in 350 schools. What will be the function of the State Research Foundation, for which the provision of rupees 6.5 crores has been earmarked? Will they produce new textbooks, or what research will they undertake?
And what are the additional facilities you will give to the Goan student compared to others while framing the rules? Speaking on civil aviation, I have been constantly reading that Mopa Airport will be ready. I need an assurance from the government that Daboli Airport will be open and that my people from my constituency, who are mostly seafarers and working abroad, will have no additional burden on the costing and traveling aspect. This airport at Daboli needs to be retained for the benefit of the South. Recruitment at Mopa must be given to the Goans. Talking on finance, the worsening financial situation of Goa with each passing day on account of mining ban. The survey shows that during the pandemic period, the tourism-related business came down almost nil. We need to focus on the revival of our financial institution by concentrating more on departments which earn revenue for the state. The Chief Minister Fellowship Program to involve dynamic youth in our public administration system in the area of health, education, renewable energy, of which 80 lakhs is proposed in the budget. What is the criteria to identify the dynamic youth, and will it be giving reference to the Goans? A large budget of 114.03 crores is allotted for skill development program under flagship program of Honorable Prime Minister to supply a skilled workforce to the industry. What is the detailed plan? Where are the new industries? The existing are employing all non-Goans, or is it going to give, or is it to be given to the industries from our taxpayers' money, or enhance the skill of existing employees when they have to spend as their part of their budget? Speaking on private-public partnership, public-private partnership will be an attractive option in meeting the challenges. PPP involves long-term concession agreement defining partnership roles and responsibilities, including sharing of risk between public and private sector. However, no additional burden in the form of tax increase or burden on people, it is to be considered, as privatization leads to profit orientation and capitalism, which is unsustainable in a socialist economy. The three projects that are taken for this will be spelled out, that is Sanjivani Karkani to produce ethanol, development of Marmagoa Planning and Development Authority, and the Maritime School at Britona. How will this project benefit Goans? What is the investment of the Goa government and the returns? Speaking on port administration, so port administration, the captain of port office department tinga staff baro staff but तांचे काम कित्याक कोत्ता तें म्हाका तें सॅटिस्फायड लागना, कित्याक कन्सिडरींग दीस रिवर्स डिसिल्टिंग प्रोजेक्ट चलता. आतां काल आजो म्हजो क्वेश्चन आहलो, स्टार क्वेश्चन आहलो, हांवें डिटेल मागलेली आनी ते डिटेल दिले जाल्यार म्हाका दिसना तेमी सारके दिल्यात म्हणून. सो थिंगा दोन फेजीस जाला डिसिल्टिंगाचेर. हांवें ते द इंटेंट ऑफ डिसिल्टिंग क्वेश्चन मागलो, द इंटेंट ऑफ डिसिल्टिंग ऑफ रिवर साल विथ द नंबर ऑफ फेजीस. तेमी दिलो म्हाका दोन फेजीस जाला. एक फेजीस कंप्लीट जाला, सेकंड फेज जाल्लो तेजी पार्ट पेमेंट केला म्हणून. हांवें तेंय मागलो आनी तेम कडेन द इनिशियल बॅटरमेंट रिडिंग्स तेमच्या आहा जाता आमी म्हणल्यार तेंच्या लायन आहा. सेकंड बिफोर डिसिल्टिंग आनी आफ्टर डिसिल्टिंग. सेकंडली हांवें तेंका मागलोलें दी क्वॉन्टिटी ऑफ सिल्ट दॅट इज रिमूव्ड फ्रॉम द रिवर साल्ट डिसिल्टिंग केलें. एज आन्सर म्हाका दिलो ना, कितली क्वॉन्टिटी काडल्या ती. आनी कित्याक मागलो तेजें इन्स्पेक्शन केलें, लोकल आसा तेणें म्हणल्यार लोकल्सांक कोणाय घेतला म्हणून. सो थिंगा पळयलें जाल्यार त्या एज पर द तेंगे रिकॉर्डाचेर तेमी दोन टेंडर घाल्ले. एक टेंडर ऑलमोस्ट 8,46,36,750. सेकंड टेंडर जाला 10 crores. सो जेन्ना तेजो स्कोप ऑफ वर्क हांवें मागलो तेमी दिला, लेंथ will be 6 kilometers, width will be 12 meters, depth will be 3 meters. तेजे चोवपाक गेलो जाल्यार हे कॅल्क्युलेशनान तेमी टेंडर घाला. हांवें आरटीआयचेर इन्फॉर्मेशन त्या टेंडराचेर तेमी 700 rate दवरला पर क्युबीक. सो हे काडली जाल्यार एक फेजीक जाता 2,16,000 क्युबीक क्वॉन्टिटी जाता.
सो तांचो टेंडर अमावंट जातालो 15 crores 12,000. पूण ताणें लो कोट करून 8 crores 36,750 घेतलो. सो ती क्वॉन्टिटी प्लस दोन्ही टेंडर कंपेर केलो जाल्यार आमचे ऑलमोस्ट तेंची 4 lakhs क्वॉन्टिटी जावपाक जाय. आतां 18 टेंडर कोर्सांचो टेंडर ऑलमोस्ट दोन्ही फेज कंप्लीट केलो जाल्यार समज कॉन्ट्रॅक्टराक एक 50% पासून तुमी कमिशन प्रॉफीट जालें तितूंतल्यान एटलिस्ट 9 crores काम जावपाक जाय आसलें. 9 crores काम जालें जाल्यार एज अ रेट ऑफ 700 per cubic एटलिस्ट थिंगा 1,28,000 cubic थिंगा सिल्ट मेळपाक जाय आसलें. तेरूय आसतना 1 lakh पासून सिल्ट मेळ्ळें जाल्यार एक 10 cubic एक ट्रक दवरलो जाल्यार थिंगा 1,000 थिंगा 10,000 थिंगा ट्रक जावपाक जाय. थिंगा सिल्ट कांयच मेळना आनी तेमी दिला ते सिल्ट खंय उडयलां म्हणल्यार तेमी दिलां लोकल्सान मागलां आनी लोकल्सान ते बँकाचे रिवराचेर दवरलां म्हणून. सो आतां टेंडर घालता आसतना तेमचें एक काम आसलें तें व्हरून भायर उडोवपाचें. पूण इतलें 1 lakh क्वॉन्टिटी थिंगा क्युबीक क्वॉन्टिटी मेळना थिंगा. सो थिंग काम कांयच जालें ना. आनीक म्हज्या लागीं फोटूय आहाय. म्हज्या लागीं फोटो म्हज्यान दिवपाक जाता कितें कोण डिसिल्टींग जालें पॅच वर्क जालो थोडें डिसिल्टींग केलां. सो जेन्ना आमी इतले पयशे म्हणटा त्या काम कित्याक जायना. सो म्हाका दिसता हिंगा एक हे फायंड आवट करपाक जाय मिनिस्टर ऑफ पोर्ट्स हें कितें जालां तें. तेजे भाशेन ताणें म्हाका दिलो एक स्कोप ऑफ वर्क थिंगा कित्याक काम करता तें फॉर फ्री मुवमेंट ऑफ वेसल्स म्हूण. जेन्ना लास्ट टायम फुडलो गव्हर्मेंट आसलो तेन्ना लोकल फिशरमॅन आमचो MLA आसलो प्लस कॅप्टन ऑफ पोर्ट आसलो मिनिस्टर ऑफ पोर्ट्स आसलो. आमी सगळ्यांनी मिटींग घेतली कित्याक थिंगा डिसिल्टींग बंद करपाक. पूण मिटींग जावन सगळें डिसिजन घालें आमकां एक एश्युरन्स दिल्लें थिंगा फकत लोकल फिशरमॅनाक यूज करतले म्हणून. पूण आतां फ्री मुवमेंट ऑफ वेसल म्हणचे कितें. आतां वेसल फिशरमॅन यूज करता ते व्हड्याक तेकाय वेसल म्हणटाय ट्रॉलर्साकूय वेसल म्हणटा बाज येता तेकाय वेसल म्हणटात. आतां हेजो स्कोप कित्याक की ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक उरतली काय थिंगा कोलाच्यो भाजी येतल्यो आयज लोकांक भिरांता. हें क्लॅरिफिकेशन आमकां जाय पडलें. हें वेसल्स म्हणटा कितें तें कित्याक आतां आमच्या MLAन कालूसान सांगलां सगळें डिटेल आमचे पोर्ट लिमीट लागला तें कित्याक आयज लोकांक थिंगा भिरांता. सो हांव मागता ही आमचे डावट आमच्या मातशें क्लॅरिफाय करचें म्हणून. थँक्यू. माननीय सदस्य चंद्रकांत शेट्टी. Speaker sir, I stand to support today's demand raised by Honorable CM and to oppose the cut motion moved by opposition. पहिलेच फावट विधानसभेचे कारकीर्द सुरू करताना हांव म्हज्या गुरूंक वंदन करता. आज गुरुपौर्णिमा. सगळ्या गुरूंक हांव नमन करताना म्हणटा गुरुर ब्रह्मा गुरु विष्णू गुरुदेव महेश्वरा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 11 and 12 हाचेर एक्सायज आनी कमर्शियल टॅक्स हे आमची रेवन्यू जनरेटींग डिपार्टमेंट आसात. ह्या डिपार्टमेंटाचो लोकांक फ्रेंडली आसच्या पेक्षा भंयच चड दिसता. केन्नाय जर ह्या डिपार्टमेंटान लायसनाक जर वयशीत 15 दिसांनी म्हयन्यान जायना. म्हजे कडेन हल्लीच एक केस आसा 1.5 वर्स लायसन घेवंक लागता. आतां एक लिकर शॉप जर ताका जर 1.5 वर्स लायसन घेवपाक लागता आनी आमी म्हणटा भुरग्यांक आमच्या प्रमोट करपाक जाय धंदे करपाक जाय. कसो करतलो. तेणी खंयचो तरी जॉब सोडलेलो आसता आनी तो लायसन एप्लाय करता आनी तो 1.5 वर्सां जर घरान बसलो जे आसा ते सोंपोवन बसतलो. सो हांव सरकाराक सांगता हातून तांच्यांनी मातशें लक्ष घालून कशें सडसडीत जातलें कशें इजी जातलें ऑफिसान म्हणटा तें कशें जाय. आमच्या प्रायवेट धंद्यान येयल्यार कशें म्हणटा आमी आमच्या जर कावंटरार येयलो तुका कितें सर्वीस जाय हें करूंक तें करूंक आमी दिता. दॅट इज द वे द सिस्टम हॅज टू बी डिवेलप. तरच आमच्या भुरग्यांक दिसतलें येस आमी धंदो करुया आमी आमच्या गोंयान रावया गोंया भायर वचया नाका. डिमांड नंबर 17 पुलीस डिपार्टमेंट हे तशें इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट. आतां मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या डिपार्टमेंटाची लॉ अँड ऑर्डर आसा. सद्या तरी आमचें पुलीस डिपार्टमेंट खूब बरें काम करता. आय रियली एप्रिशिएट दॅट. पूण तरी तांकां आजून तांच्या बिहेवियरान आनी डिसिप्लिनान इम्प्रूव करपाक जाय. स्पेशली जो तांचो टोन आसता. खुबश्या पुलिसांक कितें पुलीस डिपार्टमेंटान गेलो काय टोन न्ही मनशाक पळोवन टोन आसता. दॅट शूड नॉट बी दॅट. कदाचित तो आमच्या कडेन लेजिस्लेचरा कडेन बरो आसतले केन्ना केन्ना तो लेजिस्लेचरा कडेन टोन बरो नासता तांचो. सो तो तांच्यांनी इम्प्रूव करपाचो गरज आसा.
आमच्या बिचोलेन आउटपोस्ट आसा गोवा दोडामार्ग बॉर्डरीचे आणि हे आउटपोस्टान फक्त पुलीस डिपार्टमेंट ना थिंगा एक्सायज डिपार्टमेंटूय आसा आणि ते जर तांचे कंडिशन पळयशी जाल्यार खरेंच पॅथॅटीक कित्याक ते बाबडे 24 आवर ड्युटी करता धड तांचो टॉयलेट पळयशी जाल्यार ताची दारां ना धड तांकां जर मातसो रेस्ट घेतलो जाल्यार दारां ना आय नो दे आर कमींग फॉर ड्युटीज सो आणि खूबशीं वर्सां दुर्लक्ष जाल्लें आसा म्हाका दिसता हे खूबशे ते पयलींचे कितें तरी एक जुने घर आसा जे गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा जागा खूब आसा गव्हर्मेंटाची 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा आणि हे आमचे सारके दोडा मार्गासून गोंया एंट्रीकूच आतां एंट्रीक आमच्या गोंयच्या दिसतना आमी म्हणटा टुरिजम स्टेट म्हणटा जाल्यार कशें तरी दिसता सो इट रिक्वायर्स अर्जंट रिपेर न्ही ते सगळें परत कन्स्ट्रक्ट करपाचें हांव सरकारा कडेन मागता आनी तातूंत लक्ष घालपाचो आमचे पुलीस डिपार्टमेंट जे बिचोले आसा ताका अपग्रेड करपाची गरज आसा ताचो जो स्टाफ आसा तोय तितलो हे फूल कॅपॅसिटीचो ना तोय तांच्यांनी स्टाफ हे करपा जाय पुलीस डिपार्टमेंटाचेर उलयतना हांव एक हे करता एनेक्सर करता की तांच्या डिपार्टमेंटान 3 वेकंट पोस्ट आसले सायंटिफीक असिस्टंट कम फोटोग्राफर आणि सायंटिफीक असिस्टंट ब्रॅकेट DNA म्हाका हाचेर मातशी मुख्यमंत्र्या कडल्यान क्लॅरिटी जाय की हांकां कितें क्वॉलिफिकेशन जाय आणि ह्या क्वॉलिफिकेशनाच्या आमच्या गोंयान कॉलेजी आसा काय ना ते एनेक्सर 1 डिमांड नंबर 25 होमगार्ड आणि सिव्हिल डिफेन्स आमचे जे होमगार्ड आसा हे भुरगे सर्वसामान्य कुटुंबांतले आसा आणि कितलीशींच वर्सां भुरगे हे डेली वेजीसाचेर आसा हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तांकां कशें तरी एब्जॉर्ब करचें दॅट डजंट मीन हांव तांकां म्हणटा कशें एब्जॉर्ब कर लेट देम आन्सर देअर प्रॉपर एग्जाम नाल्यार कितें आसा पण तांकां अशें डेली वेजीस दिवन तांचें कितें जाता न्ही ते 45 वर्सां जालीं 50 वर्सां जालीं तांच्या बाबड्यांचें लायफ केन्नाच सेटल नासता केन्ना म्हणून तांकां बाबडे अशें बरें बाबा पिसफुली चल आपणाक एक शुअर शॉर्ट जॉब आसा अशें तांकां केन्नाच दिसना आनी तांकां जशें ते बाबडे व्हडले जाता तांची भुरगीं व्हडलीं जाता तांकां बाकीचे लायबिलिटी येता कितलीं वर्सां म्हणून ते हे अशें करतले सो तांचें मातसो लक्ष घालून पळोवपाचें स्पीकर सर डिमांड नंबर 27 ऑफिशियल लँग्वेज हे इतर खात्याच्या तुलनेन सामके ल्हान खातें पूण भाशा ही प्रत्येक मनशाच्या स्वाभिमानाची गजाल आसा आमच्या गोंयान कोंकणी आनी मराठी हे दोनूय भाशे भगिनी आसा कोंकणीक राजभाशेचो मान कायद्यान दिलो आनी मराठीक कोंकणी वांगडा सगळे सवलती मेळचो अशें सांगलें कोंकणीचो प्रशासनान मोठ्या प्रमाणात वापर जावचो पूण हे करता आसतना मराठीक बरोबरीचें स्थान दिवचें अशें मागता ह्या गोंयान अनेक आक्रमणां जालीं पूण आयज मेरेन हांगा मराठी तिगोवन उरली हाची नोंद सरकारान घेवची मराठीचे कार्यक्रम सरकारी पातळीचेर जावचे अशें हांव मागतां आमचे बाकीचे डिपार्टमेंटान वेदर इट इज इन हेल्थ डिपार्टमेंट आमचे PWD डिपार्टमेंट जो डॉक्टर जॉयन जाता किंवा इंजिनियर जॉयन जाता ही रेज टू अ पोस्ट ऑफ डायरेक्टर पण जे ह्या भाशाच्या डिपार्टमेंटान तो जो कोणी कर्मचारी जॉईन जाता तो फक्त असिस्टंट डायरेक्टर पर्यंतच पावता फुडें पावना तो जो डायरेक्टर असता तो सिव्हिल सर्व्हिस ग्रेडीतलो असता सो हांव रिक्वेस्ट करता बाकीच्या डिपार्टमेंटाच्यान हांगा ॲडमिनिस्ट्रेशन आनी लँग्वेज डेव्हलपमेंट अशी 2 हे आसपाची ज्यामुळे ॲडमिनिस्ट्रेशनाचो डायरेक्टर आसा तो सिव्हिल ग्रेडांतलो येवचो आनी लँग्वेज डेव्हलपमेंटाचो डायरेक्टर आसा तो भाशा डिपार्टमेंटांतल्यान येवचे नाजाल्यार तो कितें जाता असिस्टंट प्रत्येकाक आज प्रमोशनाची गरज आसा न्ही हांव स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 26 उलयतां फायर आनी इमर्जन्सी सर्वीस हे डिपार्टमेंट आसा ते खूब बरें आसा खूब इम्पॉर्टंटूय आसा आमचे खुबशे कलीग हेचेर उलयले आसा खुबशे कलिगांनी तांकां कॉंग्रेच्युलेटूय केल्ले आसात लास्ट इयरच जेन्ना हे वादळ येयल्लें तेन्ना ह्या डिपार्टमेंटान आमच्या बिचोलेन इतलें बरें काम केल्लें म्हाका दिसता बाकी तालुक्यान खूब लेट लायट बी येयल्ली पण आमच्या बिचोलेन खूब बेगीन लायट येयल्ली 2 दिसांनीच रिस्टोर जालें फायर डिपार्टमेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ डायरेक्टर रायकर आनी आमचो बिचोलचो माजीक आशिल्लो तांणी ब्युटिफूल काम केल्लें इनफॅक्ट तेन्ना हांव तांकां लास्ट इयर 22 जुलयाक हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट सुद्दां केल्लें वचोन पर्सनली सो ह्या डिपार्टमेंटाक आमच्या थंयसर बिचोलेन सद्याचे तेजे डिपार्टमेंटाची बिल्डींग आसा ती अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा आनी लास्ट 3 वर्सां ती अंडर GSIDC ती बिल्डींग आसा तो कॉन्ट्रॅक्टर पळोवन गेल्लो आसा आनी ती तशीच पडलेली आसा आतां क्वेश्चन म्हजो एक आसा जेन्ना आमी गव्हर्मेंट ह्या बिल्डिंगेचेर पयशे खर्च करता
आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर पळोवन गेलो. म्हणून कितें करपाचें, आमी हात वयर करपाचे. आज आमचे गव्हर्मेंटाचे कितले तरीच कोटी पयशे ती पडोवन रावल्ले आसा. आमच्या गव्हर्मेंटाची केन्ना बजेट वाडटली, जेन्ना आमचो एसेट आसा तो आमी मॉनिटायज करतले. अशें जर आमचे प्रोजेक्ट अर्देवट पडले जाल्यार आमी अशे लॉसानूच वतले, आमच्या कडेन फंड्सूच नासतलो. सो गव्हर्मेंटाक हांव रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन टेंडर ऑलरेडी गव्हर्मेंटान फ्लड केल्ले आसा, आय नो दॅट, बट बेगींतल्या बेगीन कॉन्ट्रॅक्टर हे करून ती बिल्डींग सुरू करून आमचे ते डिपार्टमेंट थिसर ट्रान्सफर करपाचे. आमी आमचे आसा तेच, म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा, अर्दवट आमी फंड घालून खंयचोच प्रोजेक्ट दवरुपाचो न्ही. दिस इज नॉट गूड फॉर एनी बिझनेस पर्पज. वी हॅव टू लूक इन दॅट बिझनेस मॉडल. आय नो देर आर सम प्रॉब्लेम्स, लिगल प्रॉब्लेम्स आसतले, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रॉब्लेम, बट केन्ना ना केन्ना तरी आमकां तेचेर सोल्युशन काडचेच पडटलें. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 34 उलयता. आतां एज्युकेशन हे सगळ्यान म्हणटात ते व्हडले, पुराय गोंय खातीर एकदम जिवाळ्याचो विशय. विद्यार्थी, पालक, शिक्षक, प्रशासन हे खात्याचे मुख्य घटक. भाऊसाहेब बांदोडकारान गोंय स्वतंत्र जातीक गांवांनी सरकारी मराठी शाळा काडली. आयज थोड्या शाळांची अवस्था सामकी बिकट आसा. खुबशे मराठी शाळा बंद पडत चल्ल्या. सरकारान ह्यो प्राथमीक शाळा सांबाळून दवरपाची गरज आसा. हांव सरकारा कडेन मागता की ह्या मराठी शाळांक उत्तेजन दिवपा खातीर उपाय येवजण करची. गोंयांत मराठी भाशा टिकली जाल्यारच आमची संस्कृती टिकतली, हे सरकारान लक्षांत दवरचें. इंग्लीश ही जगाची भाशा आसा, ती आमकां जाय हेच्या विशयी दुमत ना, पूण भुरग्यांक प्राथमीक शिक्षण मातृभाशेंतूनच जावचो हो जागतीक सिद्धांत आसा. म्हणून आमची मातृभाशा आवय भास तिगोवन दवरपा खातीर प्राथमीक शिक्षण हे मातृभाशेन दिवपा खातीर चालना दिशी अशें हांव सरकारा कडेन मागता. आमची आयज, हांव 40 वर्सां पयलीं ह्या जेन्ना शाळेंनी वतालो, म्हाका क्लियर रिमेंबर आसा, हांव जेन्ना प्रायमरी शाळेन आमचे मेणकुर्चे शिकला, द शाळा वॉज इन एक्सलंट कंडिशन. हल्लीच हांव आमचे साळ पुनर्वसन गांवांत एक शाळा आसा, त्या पॅरंट्सांची PTA ची कंप्लेन आसली, आमच्या शाळेचो प्रॉब्लेम आसा. हांव म्हटलें हांव येता. हांव पर्सनली आमच्या कन्सर्न PWDच्या AEक घेवन थिंगा विजीट केली. आयकल, जेन्ना हांव विजीट केली, जेन्ना एंट्रन्साक गेलो तेन्ना म्हाका बरे टायल्स बी दिसले. सो हांव म्हटलें अरे शाळा बरी आसा, कितें प्रॉब्लेम आसा. शॉकिंगली जेन्ना हांव शाळेन भितर क्लासान गेलो, आजून त्या शाळेक बसपाक टायल्स ना, प्लास्टीक घातलेली आसा. सो हांव इंजिनियराक विचारलें, शाळा वचात थंय गळटा, ते शाळेची पॅनलां गेल्लीं आसा, म्हाज्या कडेन फोटो आसा प्रूव करपाक, सगळे फोटो आसात प्रूव करपाक. हांव इंजिनियराक विचारलें, बाबा भायर चकचकीत आसा आनी भितर अशें कशें. ना सर, ते इलेक्शना खातीर. सो आतांच कोणी तरी आमच्या एका कलिगान म्हटलेलें, हे आतां शाळा नाल्यार इलेक्शना पुरती जातलें. दुसरी गोश्ट, सो जेन्ना म्हटलें PTA लास्ट 2 वर्सां PTA कंप्लेन करता, ADIक बरयता. ADI म्हणटा आपूण लेटर बरयला, PWDक बरयला म्हणटा. PWD जेन्ना लेटर बरयला, असिस्टंट इंजिनियर सायटीर वता, विजीट करता, तो प्लान सबमीट करता, सगळी लिकेज जाता आनी आजुनय ती स्टेट आसा. लिकेज जाता आपूण तो सगळो प्लान बी काडून वयर एक्झिक्युटीव इंजिनियराक धाडटा. एक्झिक्युटीव इंजिनियर ऑफिसान बसून, आनी तांणी ऑफिसान बसपाचेच. आय डोंट हॅव एनीथींग अगेन्स्ट एनीबडी, प्लीज सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाचें. तो थिसर ADIन एकूच घातलेलें तेचें कितें तर आपलें स्कूल लिकेज जाता. सो तांणी कितें केलां, ही इज रायट, एक्झिक्युटीव इंजिनियर लिकेज जाता जाल्यार तेणी नोट घातलो, फक्त लिकेज तितकीच इम्प्रूव करपाची. पण सायटीर विजीट कोण केलो, असिस्टंट इंजिनियर विजीट केलो. ताका फक्त लिकेजेस खूब प्रॉब्लेम आसा. सो त्यामुळे जो असिस्टंट इंजिनियरान जो एस्टिमेट केल्लो 45 लॅक्साचो काय कितें, तो तेणी कमी करून फक्त 9 लाखाचेर हाडलो. म्हजो क्वेश्चन सरकाराक इतलेच आसा, आतां प्रॉब्लेम कोणाचो, वेर इज द मिसकम्युनिकेशन. इज इट द प्रॉब्लेम वॉज विथ द असिस्टंट इंजिनियर शूड हॅव कन्वेड टू द एक्झिक्युटीव इंजिनियर, बाबा हे अशें न्ही. कदाचित ADI she comes from the education background, so tini properly must have not put on the paper. So AE must have convinced the executive engineer, baba fakta hanga udak yana, hanga bakiche panel gala, harso gala, flooring na, he convince करपाक जाय. ना जाल्यार तरी येवन पळोवंक जाय आशिल्लें, आपणाक व्हेरीफाय करपाक जाय आसलें. ना जाल्यार AE शुड उलोवपाक जाय आसलें ADI कडेन, आनी हे बाबा जे तूं बरयला तें अशें बरय, हे प्रॉब्लेम आसा. अल्टिमेटली जालें कितें, स्कुलाक एकूय रुपया मेळोंक ना. परत अंदूच्या वर्सा तीच लिकेज. आय हॅव टू अर्जंटली इंटरवीन, आय हॅव टू स्पीक पर्सनली
उलोवचे पडले अल्टिमेटली सीएमा कडेन उलोवन प्लास्टीक कवर ते शाळेक घालचे पडले आणि हे एकच शाळेचो प्रॉब्लेम ना मुळगांव बागवाड्याच्यो शाळा आसा केन्नाय छप्पर पडटले आणि एक दीस व्हडले मिडियान येतले की हे छप्पर शाळेंतल्या भुरग्यांचेर पडलेले आसा हांव कितें म्हणटा कन्सर्न ऑफिसर प्रत्येक तालुक्यान आसा तो कितें करता तो कित्याक पळयना हे एडीआय आसा ते कित्याक पळयना प्रत्येक फावटी लोकप्रतिनिधीन हे गोष्टी कित्याक सांगपाक जाय आसता आमची बिचोलची शाळा आसा 350 भुरगीं शाळेन जी आतां थोडे म्हणून प्लास्टीक कवर घातले अंदू तांच्यांनी लेटर बरयले आणि ते बी कोण पळयता पीटीए बरयता जाल्यार तो कन्सर्न ऑफिसर सांगता तुम्ही लेट लेटर बरयलात कित्याक तुका सांगपाक जाय व्हाय द हेल देर इज अ नीड टू से दीस हांव कितें म्हणटा ऑफिसराक कळना कित्याक अशे जर गोष्टी लोकप्रतिनिधी पळोवपाक जाय जाल्यार डेव्हलपमेंटाचेर फोकस कशें करतले बाबा आपले कॉन्स्टिट्युन्सीन प्रोजेक्ट खंयचो नवो येवचो रेव्हेन्यू जनरेटींग प्रोजेक्ट खंयचो येतलो आमचे आनी कितें सुदारतले म्हणजे आमी कितें सगळे जाण भोंवन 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 त्याच पॉयंटार येता अशें जावपाक जायना सरकारान हेचेर खूब लक्ष घालपाची गरज आसा एज्युकेशना कडेन तर डेफिनेटली ना दुसरी बालरथ स्कीम आसा ताचेर कांयच ना म्हटल्यार 422 बशी दिल्ले आसा म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक सावरदाड म्हणून आसा धंगरवाडी म्हणून आसा थंय 25 भुरगीं आसात आनी ह्या भुरग्यांक ती आज बस नासली फॉगेट बालरथ आमकां हांगा कदंबाय बसूय मेळना ताचोय प्रॉब्लेम जाला आनी त्या खातीर त्या भुरग्यांक शाळेन येवपाक खूब त्रास जाता हांव सीएम सरा कडेन रिक्वेस्ट करता की आमकां एक तरी बालरथ बस आमच्या प्रायमरी मेणकुरच्या शाळेक दिवपाची त्यामुळे आमची भुरगीं जी आसा ती शाळेन वतली स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 83 चेर उलयता मायंड डिपार्टमेंट इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट ऑफ दीस स्टेट इट इज अ रेव्हेन्यू जनरेटिंग डिपार्टमेंट दुसऱ्या शब्दात सांगले जाल्यार खनिज व्यवसाय आमच्या गोंयच्या जनतेचो आत्म जावन आसा म्हजो डिचोली मतदारसंघ हो पूर्णपणे खाण व्यवसायावर अवलंबून आसा 30% चड लोक ह्या खाणा व्यवसायाचेर आसात खाणीचेर काम करपी ट्रक चलोवपी पंक्चरवाले स्पेअर पार्टवाले टायरवाले गॅरेजकार हॉटेलकार पायलट दुकानदार बँको असे कितलेशेच लोक ह्या व्यवसायावर अवलंबून आसा पूण ह्यो खाणी बंद जाल्या आनी कामगारांचेर उपासमारीची पाळी आयला हल्लीच वेदांता कंपनीन कालच आमी हांगा हे सगळें आमी डिस्कशन हांवूच कॉलिंग एटेन्शन हाडलेलें आमी सगळे डिस्कस केल्लें आसा वेदांताच्या कंपनीन सुमारे 850 लोकांक काडून उडोवपाची नोटीस दिला म्हणटकीत कितक्याशाच लोकांचेर उपासमारची पाळी आयल्या आनी जर सरकारान टायमार ह्या लोकांच्या भवितव्याची जर दखल घेवंक ना जाल्यार आमच्या बिचोले शहरान हाहाकार जातलो आज दिसान दीस शिकलेल्या भुरग्यांक सुद्दां काम मेळना हे जे लोक आतां जे आमचे मायनी वयल्यान बेकार जातले आनी हांचे त्या बाबड्यांची एज क्रॉस जाला हांचे कितें जातलें ह्या सरकाराचेर हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता हावजाक कालूय रिक्वेस्ट केल्ली की हाचेर आमी आनीक सिरियसली हें घेवपाचें कित्याक आमी एक लक्ष दवरुपाचें जो मनीस काम करता ताच्या पुरतीच न्ही ताच्या फाटल्यान फॅमिली आसा आनी फॉगेट फॅमिली तांच्या फाटल्यान भुरगीं आसात आनी आमी सदांच उलयतना म्हणटा आमच्या देशाचे आमच्या गोंयाचे भवित्य कोणाच्या हातीन तर भुरग्यांच्या हातीन आमी आतां कितें करतात जर ह्या तांच्या पॅरंट्सांक जर सपोर्ट करनात जाल्यार ते पॅरंट्स आपल्या भुरग्यांक कशें सपोर्ट करतले आनी आमचे गोंयचे भवितव्य कशें जातलें सो त्या नजरेन आनी मायंड डिपार्टमेंटान गोंयांक इतलीं वर्सां रेव्हेन्यू जनरेट कितलोसोच करून दिल्लो आसा सो त्या मायनिंग कॉर्पोरेशन असले कितले त्या फंडांतल्यान आमी करूं कित्याक शकना जर आतां जी वेदांता कंपनी म्हणटा तांकां रिट्रेंच केल्ले म्हणटा तांचो बॅलन्स शीट काडून पळयात तांचो बॅलन्स शीट जो आसा तो एब्सोल्युटली प्रॉफिटेबल बिझनेसान आसा टील मायनिंग कॉर्पोरेशन जायसर आनी तांकां एब्झॉर्ब करीसर जे आमकां म्हणजे हांव कालय आमच्या मिनिस्टर सराक सांगलेलें आसा टील देन तरी आयदर कंपनी हॅज टू डू समथींग नाल्यार आमच्या सरकारान तरी तांकां मातशें सिरियसली घेवपाचें नाजाल्यार बाबडे तांची खरी जी उपासमारीची पाळी आसा ती खरीच पळोवपाची ना दुसरें एक बरें आमचें केल्लें आसा ह्या डिमांडान जे आमचे मायनिंग पीट आसा ते सरकारान सांगलां पीसी कल्चर करचें म्हणजे फिश कल्चरींग करचें म्हाका सरकारा कडेन एक प्रश्न आसा अशे कितले मायनिंग पीट मार्क केल्यात की तेतून फिश कल्चर करचें आनी ताचो रोड मॅप कितें आनी ताका बजेट एलोकेशन कितें करचें केल्लें आसा सो हे बजेटान तांच्यांनी केल्लें आसा आनी हे पीसी कल्चर जे फिश कल्चर आसा हे खरेंच करतले काय ना
म्हजो आनी एक डिमांड नंबर 61 स्किलिंग आनी वुमन एम्पावरमेंट आसा. सो स्किलिंग आनी जो वुमन एम्पावरमेंट आमी वचात ती म्हणटा लेडीज एम्पावरमेंटा वुमन एम्पावरमेंट तांकां आमी हे करपाक जाय, तांकां एंटरशिपाक ते दिवपाक जाय. बट टू माय शॉकिंग बजेट एस्टिमेटेड 21-22 56 lakhs आशिल्लो. टू माय शॉकिंग अंदू बजेट एस्टिमेटान 22-23 एकूय पयसो ना. हेचो अर्थ कितें? येस सभागृहाचें कामकाज 2 वरांनी वाडोवचें असो प्रस्ताव आसा. जांकां मान्य आसा तेणी हय म्हणचें, ना तांकां ना तेणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. प्रस्ताव पास जालो. सो डिमांड नंबर 61 आसा जो आमी वुमन एम्पावर्ड म्हणटा. सो सरकारान हेचेर मातसो लक्ष घालपाची. हाची बजेट ह्या अंदू कित्याक एलोकेट करूंक ना? म्हणजे आनी कितें पॉलिसीज चेंज केले काय आमकां वुमन एम्पावरमेंट करपाचें ना? कित्याक वी नीड टू इम्प्रूव तांकां फॅसिलिटीज बायलांक दिवपाकूच जाय तांकां जर एंटरशिपरशीप जावपाक जाय जाल्यार. दुसरो एक डिमांड नंबर 56 आसा. हांगा जर्नलिस्ट वेलफेअर स्कीम आसा, जर्नलिस्टांक हावजींग स्कीम म्हणून. ह्या स्किमीन फाटले बजेटीन 2021 30 lakhs आसले आनी अंदू जर पळयशी जाल्यार बजेटीन फक्त 2 lakh आसा. आमचे आतां जर्नलिस्ट आमचे जे भाव आसात ते आमच्या बरोबर आमी जर्नलिस्ट म्हणटा 4th pillar म्हणटात ते आमच्या बरोबर रात दीस काम करतात आसता. सो तांकांय शेल्टराची गरज आसा. हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता, खुबशे फ्रीलान्सर जर्नलिस्ट आसा तांकां हे स्किमीन इन्क्लूड करपाचें आनी तांकां हेचो बेनिफीट दिवपाचो. सो दॅट कशें आसा कोणाकय जशें बेनिफीट मेळ्ळें काय तांकां एक प्रमोशन मेळटा की बाबा आपूण बरें काम करपाचें म्हणून. लास्ट म्हाका एकूच उलोवपाचें आसा ते पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप डिपार्टमेंटाचेर. ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर एसेट मॉनिटायझेशन जावपाक 4 प्रोजेक्ट घेतलेले आसात. सध्याचो एक प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा तो आमचो म्हणटात तो कन्वेन्शन सेंटर. दुसरो आसा तो हाचो मॅरिटायम स्कूल. सो हांव हे जे डिपार्टमेंट हांव गव्हर्मेंटाचें कॉंग्रेच्युलेशन करता की PPCL दे हॅव अपग्रेडेड टू पब्लीक प्रायवेट डिपार्टमेंट. हांव म्हणटा फक्त इतल्याच प्रोजेक्टा पुरती न्ही तर बाकीच्याय डिपार्टमेंटांच्यानी तांच्यांनी प्रोजेक्ट घेवपाचे. कित्याक आज ही काळाची गरज आसा. आज जेन्ना सरकारा कडेन फंड्स कमी आसा तेन्ना आमी दुसऱ्यांचो फंड्स वापरून तो प्रॉपर पद्दतीन वापरून तोय बिझनेसमॅन कॅन फ्लरीश. वी डोंट हॅव इश्यूज बट वी वील अर्न कितलोसोच फंड. कितलेशेच आमचे स्ट्रक्चर बांदून अर्दवट आसात नाल्यार ते स्ट्रक्चर आतां संजीवनी साखर कारखानो जी आयज गव्हर्मेंट वर्साक 15 ते 20 कोटी मोडटा. इट इज जस्ट गोईंग वेस्ट. जर आमी तो PP केलो आनी कोणी जर घेतलो आणि इफ गव्हर्मेंट इज जनरेटिंग सम फंड दॅट इज एब्सोल्युटली नॉट अ बॅड. सो ह्या मोशना खातीर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. हांव स्पीकर सराचे आनी सगळ्या सभागृहाचे धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. माननीय आमदार प्रेमेंद्र शेठ. Speaker sir, I raise to support the demands moved and oppose the cut motion. I want to speak on the demand number 18, 25, 26, 36, 38, 61 and 83. Demand number 18. Speaker sir, jail ही अशी एक जागा आसा ज्या जाग्यार एक्यूज म्हणजे दोशी थंय वचोन त्या पिरियडान तेजी मनस्थिती सुदारपाक जाय. पूण आयज कंडिशनां अशी आसा की सुदारच्या जाग्यार ती कंडिशन थंय वर्स जाय दिल्ली आसा. हेजें कारण अशें आसूं शकता की थंय जे विजिलन्स जाय सरकारी यंत्रणेचें जें विजिलन्स जाय तें विजिलन्स कमी पडटा अशें म्हाका हांगासर सांगात दिसता. थंय जो गैरकारबार जाता आनी इनडिसिप्लीन जाता तेजेर सरकारान नियंत्रण दवरचें आनी काटेकोरपणे तेजी पालना करची अशें म्हाका आयज हांगासर सांगात दिसता. स्पीकर सर, गैरकारबार म्हणटा आसतना जो ड्रग्स वेवहार थंय जाता तेजेर सरकारान पूर्णपणे तेजो नायनाट करून अशे गैरकारबार जेलान जावचे न्हू. तशेंच इनडिसिप्लीन म्हणटा आसतना
जी झगडी जाता, मारामारी जाता, इवन मर्डर जाता, अश्यो ज्यो केसीस जाता, ह्या केसीसाचेर पूर्णता नियंत्रण दवरून जो कैदी थंय कैदी थंय जी सजा भोगता तेजी मनस्थिती बदलपाची जी प्रकार आसा तो प्रकार जावपाक जायो आनी तो कैदी बरो जावन भायर सरपाक जायो थंयसून अशी सरकारान एक नियोजनबद्ध पद्दत वापरपाक जाय. डिमांड नंबर 25 उलयता आसतना होमगार्ड अँड सिव्हील डिफेन्स म्हाका सांगान दिसता स्पीकर सर, होमगार्ड्स हे आमच्या गोंयांत बरें काम करता आनी जशें पुलीस काम करता तशेंच तेंच्याच वांगडा हातीन हात घालून काम करपाचे जे लोक आसात ते म्हणजे होमगार्ड्स आनी पुलीस हेंच्या सर्विसीन जर पळयलें जाल्यार व्हडलोसो डिफरन्स ना. तेंचे जर रिस्पॉन्सिबिलिटी जर पळयल्यो जाल्यार तातूंत व्हडलोसो डिफरन्स ना. पण तेंच्या भितर जो इकॉनॉमिकल जे डिफरन्सीस आहा ते खूब आसात. सांगपाचें म्हणजे गोंयांत आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अफेरान 1,500 होमगार्ड्स घेवपाक मान्यता दिल्ली आसा. पण तितूंतले 1,185 होमगार्ड्स हांगासर काम करतात आनी 315 वेकन्सी अजून फिलअप करपाच्यो आसा. दुसरें म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अफेर्स न्यू दिल्लीन आमकां अजून 1,000 होमगार्ड्स सँक्शन केल्ले आसा. हेजो प्रपोजलूय मूव केल्लो आसा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. तर ह्या होमगार्ड्सांची तेंची जी आर्थीक परिस्थिती कशी आहा ती आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आयचे जो रिपोर्ट सबमीट केल्लो आसा त्यानुसार तेंचे प्रपोजल ऑफ रिविजन ऑफ रेट्स अलावन्सीस तेंचे वाडोवपाक लागून सरकारान वेळोवेळी निवेदनां सबमीट केल्ली आहा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अफेराक. ती 2010 पासून सुरू केल्ली आहा. ती आयज पर्यंत तांकां रिविजन जायना. हें रिविजन कित्याक जायना हेजेर सरकारान आयज ठोसपणे मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अफेर्स न्यू दिल्लीक सांगपाक जाय की हे जे लोक आसा जे होमगार्ड्स आहा ते पॅरलली आमकां हांगासर यूज जातात म्हणून तेंचे हे रिविजन जावपाची अत्यंत गरज आहा स्पीकर सर. तशेंच तेंच्यो सर्वीस कायम करपाक लागून सुद्दां सरकारान ठोस पावलां उचलपाक जायी. तशेंच जेन्ना जेन्ना पुलिसाची भरती आसता तांकां रिजर्वेशन दवरलेलें आसा सरकारान आनी ते 10% रिजर्वेशन जे दवरलेलें आसा ते म्हाका दिसता वाडोवन ते 20% करचें. म्हणजे तितून जे बरे होमगार्ड्स जे बरें काम करता तांकां बूस्ट मेळटलो. आनी अशा माध्यमांसून जे होमगार्ड म्हणून जे जॉयन जाल्ले आसता तांकां एक पिक्चर क्लियर जातलें की आमी जर बरें काम केलें जाल्यार आमी पुलीस ह्या स्टेजीचेर पावूंक शकता. आनी हे काम सरकारान बेगितल्या बेगीन हेजेर निर्णय घेवचो अशें म्हाका हांगा सांगन दिसता. डिमांड नंबर 26 स्पीकर सर, फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस इन गोवा इज डुईंग व्हेरी वेल इन गोवा स्टेट. म्हाका तोखणाय करीन दिसता ह्या डिपार्टमेंटाची जे वेळोवेळी लोकांचे लायफ्स आनी प्रॉपर्टी सेव करता. अशा ह्या डिपार्टमेंटान बरे ऑफिसर आसात तेंची तोखणाय करीन दिसतात. तशेंच जे लोअर डावन द लायन जे काम करता लोक तेंची काळजी घेवप ही सरकाराची एक जबाबदारी आसा. स्पीकर सर, म्हाका हांगासर सांगान दिसता 2021 ते 22 ह्या काळान ह्या डिपार्टमेंटान 271 लोकांची लायफ सेव केले. तशेंच 632 एनिमल तेंची लायफ सेव केले आनी 52.8 crores प्रॉपर्टी सेव केली. हे खरेंच एका वर्साच्या कालावधीन हे तेंचे एक बरें अचिवमेंट आहा अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता.
स्पीकर सर, इमर्जन्सी फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस जी बरे तरेन चलता ताका पाठबळ दिवप, ताका बरो स्टाफ दिवप, बरे इक्विपमेंट दिवप ही सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी जावन आसा. आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकारान योग्य त्या टायमार आनी योग्य त्या पद्दतीन दिवप ही गरजेचें आसा. अशा खुबशे वेळार जेन्ना फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसाच्यो गाडयो आमच्या जाग्यार पावता तेन्ना काही जाग्याचेर अशें जाता जेन्ना एक झाड पडलेलें आसता ते घराचेर पडों नाल्यार ते रस्त्यार पडों, पण जेन्ना ते झाड पडटा आनी ताका आमकां इमर्जन्सी सर्वीस येता तेन्ना तेंची केन्ना इक्विपमेंट चलना सारकी. विचारलेले सांगता ते आमचे कडेन हे दिल्लेले आहा तितलेंच आसा. अशें जावंक पारना. इमर्जन्सी म्हणजे त्या टायमार तेंचे इक्विपमेंट्स बरे आसात आनी हे मेंटेन करपाची जबाबदारी ऑफिसरांचीच आसतली अशें न्हू. डावन द लायन जे कोण लोक काम करता डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी अपडेट दीत रावपाक जाय की हे मशीन जर चलना हे ताबडतोब रिप्लेस करपाक जाय किंवा मेंटेन करपाक जाय आनी ते फूल कार्यरत आसपाक जाय अशी जबाबदारी घेवपाक जाय. आनी ही जबाबदारी घेता आसतना सरकाराचो एक सपोर्ट कसो आसपाक जाय तांकां की ते इक्विपमेंट्स बरी तरेन दवरप आनी बरें दवरप. इवन टॉर्च नासता तेंच्या कडेन जॅकेट्स नासता. अशा तरेन जी तांकां इक्विपमेंट लागता ती इक्विपमेंट तांकां टायमार दिवप आनी बरी दिवप जेणे करून ह्या बारीक सारीक गोश्टी मुळे कसलेंच काम अडचें न्हू आनी इमर्जन्सी आमकां थंय डिस्टर्ब जावपाक जायना, काम डिस्टर्ब जावंक जायना अशी हेजी काळजी आमकां सरकाराक घेवची पडटली. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 83 मायन्साचेर उलयता आसतना आमचे कलीग डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी यांनी जशें सांगलें मायनींग डिपेंडंट लोक आमच्या मयान तशे बिचोलेन खूब लोक आसात आनी जे रिटायरमेंट नोटिसेचो जो इफेक्ट कामगारांचेर जाल्लो आसा, कामगार भयभीत जाल्ले आसा, मानसीक तणाव येयल्लो आहा सगळ्या फॅमिलीचेर. अशा पद्दतीन हांवूय सरकाराक विनंती करूंक सोदतां जो पर्यंत नवीन लीज ऑक्शन जायना तो पर्यंत सरकारान ह्या कामगारांची किंवा सरकारान जो ओनर आसलो त्या ओनराक सांगून त्या कामगारांची काळजी घेवपाक लागून जो पर्यंत नवे पर्याय येयना तो पर्यंत तांकां तेंचे फायनान्शियल बेनिफीट तांकां मेळची अशी काळजी घेवची पडटली अशें हांव सरकाराक विनंती करतां. स्पीकर सर, मायनर ओर्स हेचेर उलयता आसतना मायनर मिनरल्स हेचेर उलयता आसतना ज्यो आमच्या गोंयान लॅटरायट क्योरीज ज्यो चिरे खणी चलता किंवा आनी सँड मायनींग जाता हेजेर सरकारान ह्यो कायमच्यो अश्यो लिगल करपाक लागून ठोस पावलां उखलपाक जाय. आयज पासून सरकारान अशें ह्यो क्वॉरीज म्हणजे चिरे खणी आनी रेंव काडटात ते सँड एक्सट्रॅक्शन लिगल केल्ले अशें कायमचे आमकां हांगासर दिसूंक ना. पण आयज हांव सरकाराक विनंती करूंक सोदतां ज्यो चिरे खणी हांगासर गोंयांत चलता त्यो पूर्णपणे जर लिगल करतले जाल्यार आमकां रेवेन्यू जनरेट जातलो आनी ह्या माध्यमांतसून बारीक लोकांक कामूय मेळटलें. म्हणून ह्यो जर लिगल केल्यो जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंटाचें रेवेन्यू वाडटलो आनी इकॉनॉमी डेवलप जातली. तशेंच सँड एक्सट्रॅक्शन चालू जे आसता हे सँड एक्सट्रॅक्शन वेवस्थीत रित्या लिगली करचें अशें म्हाका आयज हांगा सभागृहांत सांगन दिसता. सँड एक्सट्रॅक्शन करता आसतना जसो कन्स्ट्रक्शन वेवसाय चालू उरतलो तसोच बारीक लोकांकूय तितून मदत जातली जेणे करून तेजे आपले रोजी रोटी कमोवपाक खूब हेल्प जातलें. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 61 हेजेर उलयता आसतना स्कील डेवलपमेंट अँड एंटरप्रिनरशीप आमच्या गोंयांत ITI खूब आसात पण ITIन काम करणारे इन्स्ट्रक्टर
जे आयज पासून कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस काम करतात त्या इन्स्ट्रक्टरांक परमनंट करपाचो स्टेप सरकारान बेगींतल्या बेगीन घेवचो आनी एक बऱ्या तरेचे एंटरप्रेनर्स गोंयांत तयार करपाक लागून ह्या इन्स्ट्रक्टरांक पयलीं ट्रेनींग दिवची. इन्स्ट्रक्टर जर बरो आसलो जाल्यार तो विद्यार्थी बरो घडोवपाक शकतलो, एक बरो एंटरप्रेनर घडोवपाक शकतलो. स्कील डेव्हलपमेंट हे अशें बरो मेळ्ळो जाल्यार हो भुरगो त्या इन्स्ट्रक्टराच्या कोचिंगाच्या अंडर बरें काम करून स्वताचो धंदो चालू करूंक शकता. ताका लागून हांव स्पीकर सर सरकाराक विनंती करतां जे हे इन्स्ट्रक्टर घेवपाचें जे प्लॅनिंग आसा सरकाराचें ते इन्स्ट्रक्टर बरे तरेन वेल एड्युकेटेड आनी भुरग्यांक शिकयणारे आनी तांकां तेंची बी फॅसिलिटी तांकां बरी मेळपाक जाय अशा पद्दतीचे रिक्रुटमेंट जावपाक जाय आनी ह्या इन्स्ट्रक्टरांक बरी कोचिंग दिवपाचें प्रॅक्टिसूय दिवपाक जाय. स्पीकर सर डिमांड नंबर 36 आनी 38 हेजेर उलयता आसतना टेक्निकल एड्युकेशन प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन अपलिफ्टमेंट ऑफ इकॉनॉमीक ग्रोथ ऑफ द स्टेट. आयज जी टेक्निकल एड्युकेशनां आसा आनी ती टेक्निकल एड्युकेशनां एक भुरगो घडोवपाचें जें काम करता त्या टेक्निकल एड्युकेशनांनी कॅम्पस बरें आसपाक जाय, फॅसिलिटी बरी आसपाक जाय, इनफ स्टाफ आसपाक जाय, टिचींग स्टाफ आसपाक जाय. हें आयज गरज आसा. हांव सरकाराक विनंती करतां जे पॉलिटेक्नीक कॉलेज मया आसा ह्या पॉलिटेक्निकान ज्यो कमतरता आसा ह्यो भरून काडची अशें हांव सरकारा कडेन विनंती करतां. हे 1992 जाल्लें स्थापन जाल्लेलें हे पॉलिटेक्नीक कॉलेज आयज बरे तरेन चलता. हेजो कॅम्पसूय बरो आसा, बिल्डींग आसा बरी, पण ती आयज मेंटेन जावपाक मातशी डिफिकल्टी जाल्ली आसा. कॅम्पसान रोड्स बरे ना, कॅम्पसान ग्रावंड ना, जमीन आसा पूण ग्रावंड तयार केल्लो ना. कॅम्पसान भरपूर जागा दिसता पण ती डेवलप जाल्ली ना, गार्डन ना. अशा तरेन आसलेले हे कॅम्पस बरे तरेन ब्युटिफाय करचें आनी कॅम्पस ब्युटिफाय केल्या नंतर ग्रावंडूय बरो मेंटेन करचो अशी हांव सभागृहाक आयज विनंती करतां. तश्योच तेंच्या भितून कमी आसलेले टिचर आयज त्या पॉलिटेक्नीक कॉलेजीन 26 वेकंट प्लेसीस आसा. वेगवेगळे स्टिमी चलणारे मेकॅनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनीक एंड टेलिकम्युनिकेशन तशेंच सिवील अशा ह्या डिप्लोमा कोर्सिसांचे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आसलेल्यो वेकन्सी आयज 26 वेकन्सी फिलअप करपाच्यो बाकी आहा आनी ह्यो वेकन्सी ताबडतोब फिलअप करचे अशें हांव सभागृहा कडेन आयज विनंती करतां. भुरगे बरे हांगासर वेवस्थीत जर रित्या जर ट्रेनींग घेतले, शिक्षण घेतले जाल्यार शिक्षक आसप हें गरजेचें आसा. प्रत्येक वेळा ह्या दर वर्षी ह्या जो वेकन्सी फिलअप करपाचो जो प्रपोजल आसता तो फुडें फुडें धुकलात वयता. हांव सभागृहाक विनंती करतां आयज ह्या माध्यमांतसून ह्यो वेकन्सी आहा त्यो बेगींतल्या बेगीन फिलअप करच्यो. तश्योच तेच्या बरोबर जे तेंची बाकीची जी बारीक सारीक प्रॉब्लेमां आसतलीं मेंटेन करपाक लागून जे कॅम्पस बिल्डींग मेंटेन करपाक लागून पायपलायन, उदकाची पायपलायन रिप्लेस करप, लिकेजीस ज्यो जाता रुफिंगांक ते मेंटेन करपाचे जे प्रोजेक्ट्स आहा किंवा जिमखाना डेवलप करपाक जाय हे जे तेंचे डिमांड्स आहा ते ताबडतोब तेंचे मान्य करचे अशें म्हाका सांगन दिसता. स्पीकर सर, थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार संकल्प आमोणकर. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demand. Speaker sir,
हांव दोन डिमांड बरोबर घेता स्पीकर सर. फायनान्स एंड मायन्स डिमांड नंबर 32 and 83. स्पीकर सर, आयज ह्या सभा हावजान खूब जाणांनी मायनिंगाचेर उलयले. आयज ह्याच हावजा भितर आत्तां आमचे मयेचे आमदार, तेज्या पयलीं बिचोलीचे आमदार, असे खूब जाण जे मायनिंग बेल्टांसून आमदार येतात तेंच्यांनी मायनिंगाच्या बद्दल उलयलेले आसा. आयज गेली 10 वर्सां जालीं 2012 जेन्ना मायनिंग बंद जालें आनी त्या टायमासून आयज 2022 10 वर्सां जालीं. आयज त्या लोकांची जी मायनिंग बेल्टान जे लोक आसा तेजे भितर आमीय येता. मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे कितलेशे लोक आसलेले जे मायनिंगाचेर डिपेंड आसताले, जे पोर्टान काम करताले. आयज ते सगळे बेकार जावन जे वेवसायान आसलेले, बिझनस करताले मायनिंगाचेर, जे ट्रकाचो बिझनस चलयताले, जे मशिनरी चलयताले, जे बार्जीच्या बिझनसान आसलेले, जे बाबडे पंचर काडपाक शॉप घालून आसलेले, कोणें खानावळी घातलेली, हॉटेल्स घातलेले, असे कितलेशे रिलेटेड आमचे मायनिंगाचेर डिपेंड आसलेले. आनी हो जेन्ना तुमी बिझनस स्टार्ट करता, जे ट्रक घेता, बार्जीस घेता, मशिनरी घेता, या कसलो बिझनस करता, या सगळ्या लोकांनी लोनाचेर घेतलेले. लोकांनी आपली जे इन्वेस्टमेंट आसलेले ते घालून तेजेर लोन घेवन तेंच्यांनी हो वेवसायान भितर एंटर जाल्लेले. आयज ते लोक सगळे त्रासान पडलेले आसा. आयज तेंची अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा, आयज ते लोन फारीक करूंक शकना. आयज बँक तेंचे दबाव हाडटा. आयज जे जेण्यांनी कोलेटरल सेक्युरिटी दिल्लेले आसा, आयज बँक तेंचे कडसून ती कोलेटरल सेक्युरिटी घेवपाक सोदता, तेंची घरां अटॅच करपाक सोदता. आयज लोकांची वायट परिस्थिती आसा. आनी सगळ्यांक वायट गजाल म्हणटा ती, आयज खूब जाण उलयले तांकां कितें तरी बेनिफीट मेळचें म्हणून, बट सगळ्यांक वायट गजाल दिसता हे लोकांची परिस्थिती अशी जावन पडलेली आसा की तांकां फुडें कसले ते वेवसाय करूंक शकना, कसलो बिझनसूच करूंक शकना. आनी हेजें कारण म्हटल्यार फक्त एकूच, जेन्ना ही मायनिंग बंद जाली आनी जेन्ना हे लोन भरूंक शकना जाल्यार हे सगळे जाण डिफॉल्टर जाले. आनी हे डिफॉल्टर जाल्या कारणान बँकीन हांकां NPA म्हणून अनावन्स केलो. आनी जेन्ना हे NPA जाले, डिफॉल्टर जाले बँकीन, जाल्यार हांकां आयज अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा, नवो वेवसाय स्टार्ट करपाक सोदता, न्यू बिझनस स्टार्ट करपाक सोदता जाल्यार बँकी कडेन एप्रोच जाल्यार हांकां कोणाकूच लोन मेळना. आयज जेन्ना हांचो सिबील रिपोर्ट मागता, कित्याक आमी खंयसरूय लोनाक गेले, कसलो लोन मागताले, आयज बँक सिबील स्कोर पळयता तुजो, आनी सिबील स्कोराचेर हेंचे जे नांव आसा ते नॉन परफॉर्मन्स म्हणून येता, NPA म्हणून येता. आयज हे डिफॉल्टर जाल्ल्या कारणान सो ही एकदम गरजेची गजाल आसा, कित्याक ह्या लोकांक गव्हर्मेंटा कडसूनय कसलो सपोर्ट मेळना. स्वता जर हे कसलो नवो बिझनस करपाक सोदता जाल्यार कितेंय करपाक सोदता जाल्यार हांकां बँके कडसून लोन मेळना. आयज हेंची परिस्थिती इतली वायट जाल्लेली आसा. हांवें पळयलेलें आसा कितें लागच्यान म्हाजे तेंचे कडेन कॉन्टॅक्ट आसा. बार्जवाल्यांक कडेन जावं, ट्रकवाल्यांक कडेन जावं, मशिनरीवाल्यांक कडेन, बाकीचे जे वेवसाय, जे लोक कामाक आसलेले आमच्या मुर्मगांव पोर्टान सुद्दां, तेंच्यांनी पोर्टान कामाक आसले, बऱ्या कामाक आसा म्हणून तेंच्यांनी भरपूर लोन काडलेलो. कोणें घराक रिपेरिंगाक लागून लोन काडलेलो, कोणाचो बापूय आवय बरी नासली म्हणून तेंच्यांनी लोन घेतलेलो बँकीनसून आवय बापायक लागून. आयज तेंची अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा की ते आयज लोन भरूंक शकना. सो हांवें हो मुद्दो दोनूय जॉयंट घेतला, मायन्स आनी फायनान्स, फक्त एकूच कारणाक लागून कित्याक हो सिबील स्कोर जो आसा, हांव मागताय गव्हर्मेंटा कडेन, स्पेशली आमचे फायनान्स मिनिस्टरा कडेन, जो आमचो CM आसा, कित्याक बाबा हे सिबील रिपोर्ट जे आसा, आनी स्पेशली जे लोक मायनिंग डिपेंडंट आसलेले, जे मायनिंग बिझनसान आसलेले, तांकां तरी हेजे भितरसून एक्सक्लूड करचें म्हणून. हो तांकां इतलो त्रास जावपाक लागला कित्याक हे सिबील रिपोर्टान तांकां कोणाकूच लोन मेळना, तांचो स्कोर आसा तो एकदम कमी दाखयता. आनी हेज्या लागून तेंची बावड्यांची आनी गती जाल्या, कित्याक तांकां आनी खंयसरूच ऑप्शन ना. आयज अशी परिस्थिती जाल्यार कोण तांकां हेल्प करूंक शकना. हे आमचे बाकीचे आमदार जे मायनिंग डिपेंडंट आसा, सर तुमी स्पिकर सोरी त्याच भागांसून येता, तुमी सगळे जाण एग्री करतले कित्याक आयज त्या लोकांची कितें परिस्थिती आसा ती. सो हांव मागता आमच्या फायनान्स मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडून बँकीक कितें तरी इन्स्ट्रक्शन दिवं, जे मायनिंगाचेर डिपेंड आसलेले तेंचो सिबील स्कोर आसा तांकां खंय तरी ताचो बेनिफीट दिवचो म्हणून अशें कितें तरी तेंच्यांनी निर्णय घेवपाची गरज आसा. तेज्या लागून हांव हो डिमांड करतां.
त्याच प्रमाणे पोर्ट ॲडमिनिस्ट्रेशन डिमांड नंबर 67. आयज पोर्ट ॲडमिनिस्ट्रेशन हेजे अंडर आमचे MPT आसा. आयज जेन्ना MPTचेर क्रूज शिपी येता, कित्याक थंयसर आमी क्रुजाचो टर्मिनल केल्लो आसा. आयज आमच्या MPTन क्रूज शिपी येता, फॉरेनर्स येता, भायले लोक येता. कितलेशे लोक जेन्ना मुर्मुगांव पोर्टाचेर बोट लागता ते क्रुजांसून देंवता आनी बाय रोड आपल्या घरा वयता. सो अशें जेन्ना ही क्रूज शीप येता जाल्यार फक्त म्हाका एकूच हांगा डिमांड करपाचो आसा, कित्याक ते क्रूज शिपीचे टर्मिनलाचेर सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणटा ते ड्रग स्कॅनिंग मेकॅनिझम आसूंक जाय. ड्रग स्कॅनिंग मेकॅनिझम ही गरजेची गजाल आसा. आयज आमकां खबर आसना खंयचो मनीस जो भायरसून ह्या बोटीन ह्या क्रुजा भितर येता थंयसर बाबा तो कितें घेवन येता. आयज जेन्ना भायल्या गांवांसून येता, हो एक एग्जाम्पल तुमकां दिता, कालचो एग्जाम्पल दिता. आयज पेपराचेर हांवें वाचला, व्हडली न्यूज आसा, काल ड्रग्स धरला म्हणून खंयसर मुद्रा पोर्ट. हो मुद्रा पोर्ट म्हणटा तो गुजराताक आसा. हे गुजराताक हे मुद्रा पोर्टाचेर काल ड्रग्स धरला. आयज व्हडली न्यूज आसा. तेजो व्हॅल्यू जो आसा वर्थ ऑफ रुपीज 376 crores. 376 crores ड्रग्स धरलेले आसा हे पोर्टाचेर ते भितर सरताना. सो ह्या गव्हर्मेंटाक सगळ्यांक इम्पॉर्टंट गजाल आसा म्हणटा ती आमच्या मुर्मुगांव पोर्टांसून अशें जावचें न्हू. कित्याक जाता काय ना आमकां खबर ना, कित्याक कोण येता कोण वयता ते आमकां खबर आसना. सो हांव मागता कितें ड्रग स्कॅनिंग मेकॅनिझम ह्या पोर्टाच्या भितर मुर्मुगांव पोर्टाच्या भितर आसचें. त्याच बरोबर आमच्या पोर्ट ॲडमिनिस्ट्रेशनान जो MPT भितर जे कोल्ड हँडलिंग जाता हेजेरूय लक्ष दिवपाची गरज आसा. कित्याक आयज थंय भरपूर कितलेशे टन 1214 मेट्रीक टन इतलो थंयसर कोल्ड हँडलिंग जाता. बट आतां जेन्ना पावस पडटा तेन्ना हो कोल जो आसा तो सगळो ते पावसाच्या उदका भितर काळें उदक जावन ते सगळे व्हांवून दर्यान वयता. आनी हे कित्याक लागून, कित्याक थंयसर ड्रेनेज सिस्टम ना, कांयच ड्रेनेज सिस्टम केली ना. डायरेक्ट हे उदक सगळे उदकान वयता, आमचे अरेबियन सीन वयता. हांव मागता स्पेशली हे पोर्ट ॲडमिनिस्ट्रेशन अंडर कितें बाबा तुमचे कडेन डिमांड करता, कितें बाबा तुमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेया आनी त्या पोर्टा भितर जी ड्रेनेज सिस्टम ना तेज्या लागून आमचे दर्यो जो आसा तो कोळशाच्या उदका भितर पोल्युशन जाता, हेजेर काळजी घेवपाची गरज आसा. सो डिमांड करता कितें बेगीनच्या बेगीन इन्स्पेक्शन जावचें आनी ही जी ड्रेनेज सिस्टम जी पोर्टान ना तेजेर हे ड्रेनेज सिस्टमाचे कितें तरी तेंच्यांनी वेवसाय करून घेवपाची गरज आसा. आयज परत एकदां हांव 2 विशय बरोबर घेता, तो होम आनी पुलीस डिमांड नंबर 17 and 23. हे परत दोन्ही डिमांड आसा ते इंटरलिंक आसा. आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मुगांव एक पुलीस स्टेशन आसा जे 2002 इनॉग्रेट जाल्लेले. आयज ह्या मुर्मुगांव पुलीस स्टेशनाची अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा, 20 वर्सां जाली तेजे ना केन्नाच आयज पर्यंत रिनोवेशन जाल्लेलें ना. आयज थंयसर बसपाक तांकां इतले शेबी कंडिशनान आसा ते, तांकां रेस्ट रूम आसा तोवूय इतलो टेन्शनान आसा थंयसर तांकां, कित्याक तांकां म्हणटा ते थंयसर मातसो कंडिशन ना, कित्याक बाबा थंयसर एक ते एनवायरमेंट ना जे प्रमाणे ते थंयसर काम करूंक शकता. सो इमिजिएटली अर्जंटली रिनोवेशन करपाची गरज आसा, कित्याक 20 वर्सां जाली हेजेर केन्नाच कसले रिनोवेशन जाल्लेलें ना. त्याच प्रमाणे आमचे मुर्मुगांव जे पुलीस स्टेशन आसा ते पयलीं आसलेले ते फक्त आमचे हर्बर, सडा, जेटी, बोगदा अप टू एल्मॉन पर्यंत ही एरिया कवर जाताली. गेल्या 6 म्हयन्या पयलीं इलेक्शनाच्या पयलीं हेच गव्हर्मेंटान आमचो CM आसलेलो तेन्ना, चीफ मिनिस्टर आनी तो होम मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना, तेणेन ते मुर्मुगांव पुलीस स्टेशनाची ज्युडिक्शन जे आसले ते वाडयले आनी देस्तेरो, हावजींग बोर्ड, संजिवनी कॉलनी, तेच प्रमाणे आमचे बायणाची एरिया, सासमळें बायणा, काट्या बायणा अशे 3 वॉर्ड भितर एड केले. वॉर्ड नंबर 7, 8 आनी 9 हे पयलीं वास्को पुलीस स्टेशनाक लागताले. जेन्ना हे 3 वॉर्ड वाडयले एरिया व्हडली जाली पुलीस स्टेशनाची. जेन्ना ही एरिया व्हडली जाली पयलीं हे लोकांक कन्विनियंट आसलेले बायणाच्या लोकांक, कित्याक तांकां वास्को पुलीस स्टेशन पडटालें आनी ते वास्को पुलीस स्टेशनाचेर वचून
ते कंप्लेनी करताले कितें आसलेले कितें इश्यू जालो तांकां वास्को पुलीस स्टेशनार. आयज त्या लोकांक सगळ्यांक बायणेच्या लोकांक तांकां टोटली वचोन तांकां वयर सड्याचेर वयचें पडटा ह्या पुलीस स्टेशनाचेर. हे तांकां इतले इनकन्विनियन्स जाल्लेले आसा त्या लोकांक. एवरी मनीस येवन सांगता रातच्या 12 समज कितें इश्यू जालो कसलीय कंप्लेंट करपाची आसा जाल्यार आमकां सड्याचेर वयचें पडटा. सो हे जे चेंज केल्लेले आसा तेंच्यांनी ही ज्युडिक्शन जेन्ना चेंज केल्लेले हेजेर हो विचार केल्लो ना. विचार ना करता म्हाका दिसता हे खंय तरी ज्युडिक्शन चेंज केल्लेले आसता. आनी हे ज्युडिक्शन चेंज करतना जेन्ना पयलीं जे सँक्शन आसलेले जे पुलीस स्टेशनाक एक सँक्शन दिता कितले पुलीस कॉन्स्टेबल आसूंक जाय कितले PSI आसूंक जाय कितले हेड कॉन्स्टेबल आसूंक जाय कितले PI आसूंक जाय त्या प्रमाणे थंयसर पयलीं जे आसलेले ते सँक्शन जाल्लेले 35 PC आसलेले पुलीस कॉन्स्टेबल. हे जेन्ना ज्युडिक्शन वाडयलें जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसता की हे स्ट्रेंथ आसा ती वाडूंक जाय आसली पुलीस कॉन्स्टेबलाची. बट हे पुलीस कॉन्स्टेबलाची स्ट्रेंथ अजुनूय 35 आसा. बट इन रियलिटी फक्त दिल्लेले आसा ह्या पुलीस स्टेशनाक 35 फक्त 21 दिल्लेले आसा 35 आनी हे 21 21 जे 5 लोक आसा 5 PC आसा ते सद्याक आउट स्टेशनाचेर आसता भायर आसता पुलीस स्टेशनार आसना. सो पुलीस स्टेशनाचो जो स्ट्रेंथ आसा तो फक्त 16 PC आसा. आयज हे 16 PC वांगडा येदी व्हडली एरिया हँडल करपाक हे पुलीस स्टेशनाचो इन्चार्ज आनी बाकीच्या कडेन सोंपें जायना. आनी तेज्या भितर हे आख्या पुलीस स्टेशनाचेर फक्त एक LPC आसा लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल. फक्त एकूच लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल दिल्लेली आसा. आनी तेवूय एक जी लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल आसा तिजी सुद्दां ट्रान्सफर येयलेली आसा. आतां मुर्मुगांव पुलीस स्टेशनान एक सुद्दां लेडीज कॉन्स्टेबल ना. आयज जेन्ना बायल मनीस पुलीस स्टेशनाचेर वयता जाल्यार थंयसर एक ना. एक कसलो इन्सिडंट जालो कोणाची फॅमिलीचे भितर झगडी जाली जाल्यार जेंट्स पुलीस वचून कॉन्स्टेबल वचून तांकां थंयसून उखलून हाडटा बायलांक सुद्दां हातीक धरून. ही एक वायट गजाल. सो आमच्या मुर्मुगांवच्या पुलीस स्टेशनाचेर आमकां ही LPC लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल एटलिस्ट थंयसर एक 5 तरी डेप्यूट करपाची गरज आसा. कित्याक आयज विदावट पुलीस लेडी पुलीस हे थंयसर इतलें इजी जावंक शकना. त्याच बरोबर जेन्ना एरिया वाडली एक PCR व्हॅन आसलेली आमकां एक PCR जीप. आयज ती एकूच जीप आसा अजून पर्यंत आनी एक PI कडेन जीप आसा. जी PI जीप दिल्लेली आसा ती म्हाका दिसता त्या पुलीस स्टेशनाचेर हालींच ती धाडलेली आसा आनी सेकंड हँड धाडलेली आसा. आतांची न्हू ती सेकंड हँड. आनी ती जीप जी आसा ती आतां PI धाडलेली आसा पुलीस स्टेशनाचेर मुर्मुगांवचेर ती 8 लाख किलोमिटर चल्लेली आसा. 8 लाख किलोमिटर चल्लेली जीप त्या पुलीस स्टेशनाचेर धाडलेली आसा आनी ती सदांच बंद आसता मोडोन पडलेली आसा. ते म्हणटा गाडी मोडलेली आसा. हांवें थंय पळयलेलें आसा आमचे PI जावं PSI जावं स्वता आपल्या गाडयेन तांकां पेट्रोलिंग करचें पडटा. ते आपूण स्वता वयता कितेंय इन्सिडंट जालें जाल्यार. आयज तेंची कंडिशन अशें जालें आसा पुलीस स्टेशनाचेर कित्याक PSI तांकां स्वता थंयसर एक जीप सुद्दां ना अशी परिस्थिती जाला. आनी एकूच PCR आमच्या मुर्मुगांव स्पेशली सड्या भागार आनी बायणांत इतली चोरयो वाडलेली आसा. आमी पळयता इतली चोरयो कितें एका रातीन 3-3, 4-4 घरां फोडटा. आनी ते अशी घरां आयडेंटिफाय करतात ज्या घरान ज्या टायमाचेर कोण ना तो खंयचो तरी गेल्लो आसा अशी घरां आयडेंटिफाय करून फोडपाक लागलेली आसा. जेन्ना आमी कंप्लेनी घेवन PI कडेन वयता PIचो एकूच आन्सर आसता आमकां कित्याक आमकां स्टाफ लिमिटेड आसा. आमी कितले म्हणून पेट्रोलिंग करतले एक जीप घेवन खंयसर म्हणून भोंवतले चड्यार भोंवतले बोगद्यार भोंवतले जेटीर भोंवतले बायणा भोंवतले देस्तेर भोंवतले खंय म्हणून वयतले काय म्हणून आमकां हो ते प्रश्न करपाक लागलेले आसा पुलीस हेजे वरसून स्टेशना वरसून. सो मागता कितें इमिजिएटली होम मिनिस्टरा कडेन कितें आमकां जे कमी थंयसर PC आसा ते थंयसर PC भरचे. आमकां लेडी कॉन्स्टेबल थंयसर ना ते लेडीज कॉन्स्टेबल आमकां ते पुलीस स्टेशनाचेर दिवचे आनी इमिजिएटली थंय रिनोवेशन जावचें ते पुलीस स्टेशनाचें. त्याच बरोबर आमच्या बायणा एरियेन पयलीं एक आउटपोस्ट आसलेलो जो केन्नाच ऑपरेशनल ना बंद आसता. एक कॉन्स्टेबल थंय आसता थंयसर ते कोणाची कंप्लेन घेयना काय घेयना कांयच ना. हांव डिमांड करता हो जो आउटपोस्ट थंयसर आसा ताका रिन्युवड करचो कित्याक ते जे आउटपोस्टाचे बिश्टे नांवांक म्हणून तो आउटपोस्ट आसा रिप्लाय जाल्यार तो आउटपोस्ट आसा. बट इन रियलिटी थंयसर ते आउटपोस्टाचेर थंयसर कोणूच आसना. एक बावडो कॉन्स्टेबल आसता आनी तो म्हणटा कंप्लेन कोणूय घेवन येयलो तो म्हणटा बाबा तुमी पुलीस स्टेशनार वचा.
सो हो आउटपोस्ट जो आसा तो फूल फ्लॅश स्टार्ट जावपाची गरज आसा ह्या बायणा एरियेन. आयज होम मिनिस्टराक हांव मुद्दाम उगडास करून दिता. 18 मार्च जे दीस 18 मार्च ही होलीचो दीस आसलेलो. आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीच्या आख्ख्या गोंयांत आमी होली सेलिब्रेट करताले. 18 मार्चाक आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन एक इन्सिडंट जालो. एक 2 फॅमिली भितर झगडी जाली आनी ते 2 फॅमिली भितर झगडी जाली आनी त्या झगडेचो येदो व्हडलो इशू केलो. सगळे पॉलिटिकल लिडर्स पुलीस स्टेशनार येयले. गोंयचे 10 PI पुलीस स्टेशनाचेर येयले. 5 DYSP पुलीस स्टेशनाचेर येयलो. स्वता DGP DGI ते पुलीस DGP स्वता पुलीस स्टेशनाचेर येयलो. आयज 2 फॅमिली भितर इशू जावन तो येदो व्हडलो इशू केलो. इतलो फोर्स हाडून दवरलो. 500 कॉन्स्टेबल हाडून दवरले. आमच्या त्या पुलीस स्टेशनाचेर हांव मागता हांगा कॉन्स्टेबल दी, बट त्या दिसा 500 सुमार व्हॅनी भरून कॉन्स्टेबल हाडले. आख्खे बोगदा टू सड्यार पर्यंत लोकांक पुलीस कॉन्स्टेबलाक लायनीन उबे दवरले आनी थंयसर सगळ्यांचेर फॉल्स कंप्लेनी घातली. 58 लोकांचेर फॉल्स कंप्लेनी घातली. नॉन बेलेबल कंप्लेंट्स घातली आनी ती कंप्लेंट घातली सगळे जाण बेलाक गेले आनी बेल घेतली. बेल घेतात पुलीस स्टेशनार एक कळटा परत तेंचेर प्रेशर घालून परत तेंचेर सेकंड कंप्लेंट फायल केली. परत सेकंड कंप्लेंट फायल जाली म्हणून परत ते गेले आनी बेल घेतली. दुसरे फावट बेल घेना परत तिसरी कंप्लेंट फायल केली. डिमांडाचे उलय हेज्या लागून हांव डिमांड करता डिमांडाचे उलय असली फॉल्स कंप्लेनी जेन्ना घालता हांव डिमांड करता होम मिनिस्टर ही कंप्लेनी आसा त्यो तेंच्यांनी परत घेवची. कित्याक तेजेर मायनराचेर सुद्दां 14 वर्साच्या भुरग्यांचेर सुद्दां कंप्लेंट फायल केल्लेली आसा. जे स्टुडंट्स आसा जे 8वेक 9वेक स्टुडंट्स आसा तेंचेर सुद्दां ही कंप्लेनी फायल जाल्लेली आसा. सो म्हाजो डिमांड आसा ही फॉल्स कंप्लेनी जी फायल केल्लेली आसा मुर्मगांव गोवा पुलीस स्टेशनाचेर 3 केसी एक इन्सिडंटाची 3 केसी फायल केल्लेली आसा त्यो तेंच्यांनी परत घेवपाची गरज आसा. सो म्हाजो डिमांड आसा ह्यो केसीस आसा ती परत घेवची. त्याच प्रमाणे आयज जे आमचे यूथ आसा स्पेशली न्यू जनरेशन जे आयज वयर सरता आमी जे आमच्या युथाक म्हणटा आमचे फुडले फ्युचर म्हणटा आमी न्यू जनरेशन जे फुडें उबारून येवपाचें आसा. आयज खंय तरी भिरांत दिसपाक लागला कित्याक आमी आमच्या स्वता दोळ्यांनी पळयता आनी मागता आमी होम डिपार्टमेंटा कडेन आनी स्पेशली पुलिसां कडेन कितेंवूय परवडटा. आयज कितले करप्शन चल्लां बाकीचें कितें चल्लां हें सगळें कितें करता तें तुमी करपाक लागलेले आसा. बट आयज दूख लागता जेन्ना आमी ड्रग्साचें उलयता. आयज ड्रग्सा भितर अशें आयकपा येयला कसलो वीड म्हणून हें आसा ग्रास म्हणून कितें आसा आनी हे वीड ग्रास म्हणटा ते आयज स्कुलांनी कॉलेजीन पावपाक लागलेले आसा. आयज जे सप्लायर आसा जे लोक हो धंदो करता आनी हे स्टुडंट्सांक टार्गेट करपाक लागलेले आसा. यंग जनरेशन स्कुलांच्या भुरग्यांक हे टार्गेट करपाक लागलेले आसा. तांकां ती संवय लावन घेवपाक लागलेले आसा आनी हे हांवें पळोवपाक लागला. आमच्या थंय कॉन्स्टिट्युन्सीन कॉलेज आसा स्कुलां आसा. आमकां दूख लागता आनी ह्या स्कुला कडेन आनी कॉलेजी कडेन पळयन उरलेले ना गल्लींनी पावपाक लागलेले आसा. आतां हेजेर सगळ्यांक कितें हें आमचें फ्युचर हेजेर सगळे कडेन तुमी लिनियंट रावता बरें आसा. बट हेजे कडेन तरी हे ड्रग्सां कडेन तरी तुमी लिनियंट रावपाची गरज ना. हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची गरज आसा. होम मिनिस्टरा कडेन मागता कितें ड्रग्स म्हणटात ते जे गल्लीन पावला जे स्कुलान कॉलेजीन पावपाक लागला आमच्या नवीन जनरेशनाक काबार करपाक लागलेले आसा ते करपाक दिवनाका. हेज्या लागून तुमचेर स्ट्रिक्ट एक्शन त्या लोकांचेर घेवन ते असले कोण हे फुडें सरलेले आसा आनी कोण धंदो करता तांकां बावड्याक काबार करपाची गरज आसा. तांकां स्टॉप करपाचें आसा हे असले जे सप्लाय करपाक लागले आसा आनी बिझनस करपाक लागलेलो आसा. आयज एक्सायसाचेर जेन्ना हांव एक्सायज डिपार्टमेंटाचेर जेन्ना उलयता डिमांड नंबर 11 आयज एक्सायज डिपार्टमेंटान जे ओनरशीप ट्रान्सफर लायसन्स आसता जेन्ना एक ओनर आसता तो ओनर जेन्ना एक्सपायर जाता
ह्या म्हयन्यान ऑगस्टान म्हणटा इनॉग्रेट जावपाचो आसा, बरी गजाल आसा. बट आमी हो दाबोली एअरपोर्ट हो कंटिन्यू उरोवंक जाय, कित्याक लोकांच्या मनान भंय जाल्लो आसा. तेच्या लागून हांव डिमांड करता की दाबोली एअरपोर्ट शूड कंटिन्यू. त्याच प्रमाणे एड्युकेशन, स्कूल एड्युकेशन, डिमांड नंबर 34. आयज गव्हर्मेंटा कडेन जी स्कुलां आसा गव्हर्मेंटाच्या अंडर, जी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी बायणा जावं, जेटीर जावं, सड्यार जावं, ही सारकी वर्स्ट कंडिशनान आसा. इतले त्या लोकांक थंयसर उदक गळटा त्या स्कुलांनी. आयज त्या क्लासरुमान भुरग्यांक भिजोवन बसचें पडटा, या थोड्यांक सत्री घेवन बसचें पडटा स्कुलांनी. अशी कंडिशनां ह्या स्कुलाची जावन पडलेली आसा. बेंचीस ना प्रॉपर बरोवपाक लागून सुद्दां. टॉयलेट तर तांकां नात, ते टॉयलेटीन ना, उदक येना, कांयच ना. टॉयलेटीन ना ते ना, वर्स्ट कंडिशन टॉयलेटीचे. त्याच प्रमाणे थंय उदक पिवपाक सुद्दां उदक त्या स्कुलांनी ना. तेच्या लागून हांव मागता हे एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन बेगीनच्या बेगीन ही स्कुलांची आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे इन्स्पेक्शन करची आनी बाबा जे जे थंयसर फेसिलिटी ना ते त्या भुरग्यांक प्रोवायड करची, कित्याक आमची स्टुडंट ती थंयसर शिकपाक येता ह्या स्कुलांनी. त्याच प्रमाणे गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिल्लेले आनी इवन इन मॅनिफेस्टो सांगलेले की सगळीं स्कुलां आसा ती आमच्या स्कुलांक इंटरनेट आसतलें म्हणून, इंटरनेट फेसिलिटी दितले म्हणून. आयज गोंयचो जर तुमी रिकॉर्ड काडून पळयलो जाल्यार 8% स्कुलांत फक्त इंटरनेट फेसिलिटी आसा. 8% स्कुलांत फक्त इंटरनेट फेसिलिटी आसा. 92% स्कुलांनी इंटरनेट फेसिलिटी ना. सो हांव डिमांड करता कितें इंटरनेट फेसिलिटी म्हणटा ती ह्या सगळ्यांक स्टुडंट गरजेची आसा. कित्याक आयज जी आमी फास्ट वर्ल्डान आसा ते भितर इंटरनेटाची गरज आसा आनी ही स्कुलांक सगळ्यांक हेजें प्रोविजन मेळचें. सर, लास्ट डिमांड म्हाजो आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट, सगळे जाण हांगा उलयले आनी हो डिमांड जावन आसा फायर्स एंड एमर्जन्सी सर्विसेसची डिमांड नंबर 26. आयज सगळे जाण हांगा उलयले फायर्स एंड एमर्जन्सी सर्विसाचेर, आपल्या भाशेन कित्याक झाडांच्या बाबतीन या चडशे. बट आयज आमची जी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा मुर्मगांव गोवा ही आमी पोर्ट टावन म्हणटा. आयज ह्या पोर्ट टावनान आमी हे सगळे लोक मुर्मगांव गोवाचे लोक टायम बॉम्बाचेर रावलेले आसा. टायम बॉम्ब हो टायम बॉम्ब म्हणटा ती थंयसरली अमोनिया टँक, जी अमोनिया टँक थंयसर आसा तेजो सगळ्यांक व्हडलो धोका म्हणटा तो आमच्या मुर्मगांव गोवाच्या लोकांक आसा. तशेंच थंयसर गणेश बेंजो प्लास्ट म्हणून टँक्स आसा जे हेजार्डाट कॅमिकल थंयसर स्टोर करता. असल्यो टँकी आसा थंयसर आनी अशे कितलेशे थंयसर वेवसाय जाता जे मुर्मगांव गोवा पोर्टान मागीर पोल्युशन जालें, बाकीचे कितें आसा सगळे लोक आमकां मुर्मगांव गोवाच्या लोकांक त्रासान घातलेले आसा. टायम बॉम्बाचेर आमी मुर्मगांव गोवाचे लोक आसा आनी ही अमोनिया टँक म्हणटा ती केन्ना ही टँकीचो कसलो इन्सिडंट जालो जाल्यार म्हाका दिसना आमच्या लोकांचें कितें जातलें आनी कितें फ्युचर आसा तें. आनी तेज्या लागून हांव मागता की फायर्स एंड एमर्जन्सी सर्वीस जी आसा ती आजून पर्यंत आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन ना. जेन्ना इतले सगळे डेंजरस प्रॉडक्ट, इतली सगळी डेंजरस हे आमचे टँक्स जेन्ना मुर्मगांव गोवान आसा जाल्यार सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणटा थंय सेफ्टी आनी तेज्या लागून फायर्स एंड एमर्जन्सी सर्वीस म्हणटा ती आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन आसपाची गरज आसा. अमोनिया टँक जेन्ना थंयसर आसा जाल्यार थंयसर मॉक ड्रील जावपाची गरज आसा. दोनूच मिनटां स्पीकर सर, दोनूच मिनटां. बरें, एक मिनिट स्पीकर सर. मॉक ड्रील आयज पर्यंत जाल्लेले ना आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन सर, हे अमोनिया टँकीक लागून. आयज जर समज बाय चान्स कितें लिकेज जाली अमोनिया टँक जाल्यार आमकां थंयसर कसलेच सेफ्टी प्रिकॉशन ना, कित्याक थंयसर आमचे कडेन फायर्स एंड एमर्जन्सी सर्विसूच ना. सो मागता हांव गव्हर्मेंटा कडेन इमिजिएटली थंयसर एक न्यू फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसेसो सेटअप जावचो. फायर ब्रिगेड्स आमकां प्रोवायड करची आनी जेन्ना असले कितें लिकेज जाले बाय चान्स जाल्यार एप्रोप्रिएट सेफ्टी इक्विपमेंट टू हँडल अमोनिया. हेज्या लागून केमिकल प्रोटेक्टीव सूट्स आसूंक जाय, सेफ्टी ग्लावज गॉगल्स आसूंक जाय, सेफ्टी तशेंच ग्लावज आसूंक जाय एक्सेट्रा एक्सेट्रा. ही सगळी सेफ्टी जी मेजर अमोनिया टँकी कितें जालेले हे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसूंक जाय. तेज्या लागून हांव डिमांड करता की फायर्स एंड एमर्जन्सी सर्विसेस लागून ही सगळी सेफ्टी मेजर्स आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन प्रोवायड करचे म्हणून. थँक्यू सर. माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. हांव डिमांडांक सपोर्ट करपाक उबो रावला, तशेंच कट मोशनाक ओपोज करता. डिमांड नंबर 17, 26, 27, 34, 35, 50, 81, 83
स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेज ऑल इंडिया सर्वीस ऑफिसर आमी चडशे हांगासर विधानसभेन कोंकणीन उलयता, पूण आमच्या ह्या ऑल इंडिया सर्वीस ऑफिसरांक हे आमी उलयता ते कळपाक खूब कठीण वयता अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तांकां कांय थोडे तरी कोंकणीचें ज्ञान जावचें अशी तरी तांकां कितें तरी वेवस्था करपाक जाय, जेणे करून आमचे हे प्रश्न बेगीन सुटावे जावपाची शक्यता आहा. डिमांड नंबर 17 उलयतना पोलिसेचेर खूब कडेन पोलिसेचें स्ट्रेंथ कमी आसा. स्वता म्हाका पोलीस स्टेशन 2 लागता, मडगांव एंड मायना कुर्तरी. सो आमचें जें मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन आसा हें राय आहा आनी तें आमकां खूब पयस पडटा आनी तें पोलीस स्टेशन म्हाका दिसता कुर्तरी मतदारसंघानूय तेंकांय तें लागता. हें पोलीस स्टेशन जें एक प्रायमरी स्कुलान चलता, हें बरें पोलीस स्टेशन जावचें आनी तें निदान चौगुले कॉलेज ना जाल्यार संवसड्या ह्या एरियेत जर जालें बरें जाल्यार तें आमकां नावेलीच्या लोकांक तशेंच कुर्तरीच्या लोकांक सुद्दां लागीं जावपाची शक्यता आसा. सद्या जेन्ना ही स्कुलां सुट्टा तेन्ना स्पेशली आमच्या नावेली रोजरी कॉलेजीच्या ते 4 रस्त्या कडेन इतली गर्दी जाता की ट्राफीक जाम जाता. जेन्ना आमी ट्राफीक पुलिसेक आमी सांगता की आमकां एक ट्राफीक पुलीस एक दनपारची तरी थंय दवरपाचो ट्राफीक सॉल्व करपाक, जाल्यार ते सांगता की आमचे कडेन शॉर्टेज ऑफ पुलीस आसा. तेन्ना मागता सरकारा कडेन की हे पुलीस डिपार्टमेंटाक जे कमी पुलीस आसा ते तांकां अवेलेबल करून दिवपा खातीर. तशेंच म्हाज्या मतदारसंघान रुमणाबळ दवल्ली हांगा आउटपोस्ट आसा आनी ह्या आउटपोस्टाचेर फक्त जेंट्स पोलीस कॉन्स्टेबल आसता आनी जेन्ना महिला जेन्ना एक कितें कंप्लेंट घेवन वयता तेन्ना आउटपोस्टाचेर ते महिला कोण आसना, तर तांकां परत ते राय पोलीस स्टेशनार म्हणजे कमीत कमी एक 10 किलोमिटर पयस वचून कंप्लेंट दिवची पडटा. तेन्ना ह्याय आउटपोस्टाचेर खंय तरी एक पुलिसाची लेडीज पुलिसाची वेवस्था करपाची गरज आसा. त्याच पर्यंत डिमांड नंबर 26 फायरीचें आमचें बरें काम करता, पूण हल्ली जे घडलेली गोश्ट की आमच्या मतदारसंघान एक कॅनला भितर एक बैल पडलो आनी ते बैल काडपा खातीर जेन्ना फायर ब्रिगेडीचे लोक जेन्ना भितर गेले जाल्यार तांकां तें ऑक्सिजन मेळना ते वयर येयले. तेन्ना अशी परिस्थिती जाली की आमकां हें ऑक्सिजन आहा तें भायल्या प्रायवेट हॉस्पिटलांसून हाडून तांकां अवेलेबल करून दिवचें पडलें. तेज्या उपरांत आनी एक डिफिकल्टी जाली की जेन्ना हो इन्सिडंट जालो तो रातचो जाल्लो, पूण त्या जेन्ना तो बैल जो भितर पडला ताका जेन्ना काडपाक गेले तेन्ना तो बैल तांकां मारपाक येवपाक लागलो. तेन्ना तांकां ती गुंगी दिवपाक जाय आसलेली. तें आमच्या एनिमल हजबंडरी ऑफिस जें आसता तें 5 संक बंद जाता. तेच्या उपरांत जर अशें कितें इन्सिडंट घडलो जाल्यार तें इंजेक्शन मारपाची वेवस्था नासता. तेन्ना फायर ब्रिगेडीच्या ऑफिसरांनी सांगलें की वेवस्था आमकां करून दिवपाची खूब गरज आसा, कित्याक रातच्या वेळार जर असो इन्सिडंट जालो जाल्यार तेन्ना ते एनिमल हजबंडरीचे लोक थंय अवेलेबल आसपाक जाय, ही वेवस्थाची जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे स्पीकर सर, स्कुलाच्या बाबतींत उलयतना आमच्या नावेली मतदारसंघान खुबशीं स्कुलां कमी आसा, ही स्कुलां वाडपाची गरज आसा. तशेंच आमच्या नावेली मतदारसंघान एक रोजरी कॉलेज आनी एक मायनॉरिटी अंजुमन स्कूल चलता आनी ही स्कुलां जीं आसा ही आमच्या थंयच्या भुरग्यांक एडमिशन न मेळ्ळ्या कारणान आमचे खुबशे भुरगे हे आमी स्थानीक आमदार आसल्या कारणान आमचे कडेन येता. त्या म्हाका दिसता रोजरी स्कुलान ती भुरग्यांक जी तांकां एडमिशन मेळना तांकां क्लासीस एक्स्ट्रा उगडपाचें जें कितें परमिशन मागलां तें तांकां दिवचें, जेणे करून आमच्या मतदारसंघांतल्या भुरग्यांक एडमिशन मेळटलें. तशेंच आमच्या एक प्रायमरी स्कूल आहा त्या रोजरी स्कुलाच्या सायडीक, पूण त्या प्रायमरी स्कुलान 65 सुमार भुरगीं आनी 24 ज्यो चेडवां मनशां तितून आसा आनी 5 टिचरी, पूण ह्या थंयसर टॉयलेट ना तांकां. हांव स्वता तें पळोवन येयलो आनी त्या टिचरींनी म्हाका सांगलां आनी तांकां ती टॉयलेट नासल्या कारणान खूब त्रास जाता आनी तें टॉयलेट बेगींतल्या बेगीन थंय त्या प्रायमरी स्कुलाक जावचें अशी म्हाजी विनंती आसा. तशेंच आमच्या गोंयांत खुबशे भुरगे शिकता पूण टॅक्निकलाचें शिक्षण घेवपाक तांकां भायर वचचें पडटा. आमच्या गोंयांत एकूच फार्मासी कॉलेज आसा गव्हर्मेंट आनी एक प्रायवेट ती जी आमचे रविनायक बाब तेंचे कॉलेजीस आसा. आनी आमच्या भुरग्यांक जेन्ना शिकपाक जाय
तेन्ना तांकां तें एडमिशन हें थोड्याच लोकांक मेळटा आनी बाकीच्या भुरग्यांक हें महाराष्ट्रा नाजाल्यार कर्नाटका सारके शिकपा वयचें पडटा. तेन्ना म्हाजो डिमांड आसा की सरकारान हें सावथ गोवान एक फार्मासी कॉलेज सुरू करची, जेणे करून आमच्या भुरग्यांक बाकीच्या स्टेटीन वचपाक पडचें ना. कारण तो कोर्स 4 वर्सांचो आसता आनी फुडें जर शिकले जाल्यार आनी 2 वर्सां म्हणजे 6 वर्सां भुरग्यांक शिकची पडटा आनी 6 वर्सां भुरगीं ही भायल्या स्टेटीन रावची पडटा. ह्या खातीर सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी सावथ गोवा फार्मासी कॉलेज सुद्दां सुरू जावची म्हणून. तशेंच डिमांड नंबर 83 उलयतना मायन्स डिपार्टमेंट, मायनींग हें डिपार्टमेंट, मायन्स हें सुरू जावपा जाय, हेचेर खुबशे लोक डिपेंड आसा आनी मायनींग कॉर्पोरेशनूय हें जावपाची गरज आसा. हें जावचें अशें हांव मागतां. तशेंच डिमांड नंबर 81 ट्रायबल वेलफेअर. आतांच आमचे एक कलिग्स उलयले की ट्रायबलाचो फंड्स हो यूज न करच्या पयलीं उल्लेख करी आहा. जर हो फंड्स यूज जायना म्हणजे हेचो खंयचो तरी तो थंयचो जो डायरेक्टर आसा त्या ऑफिसाचो हो खंय तरी कमी पडटा आसतलो की तेणी ते फंड्स सारको यूज करपाक लोकांची जागृताय करून आसतली. जर हो फंड्स जर यूज जायना जाल्यार आमकां सदांच आमचे जिल्हा पंचायतीचे लोक सांगता की आमकां कितें तरी पावर्स दिवचे म्हणून, जाल्यार हे आमच्या जिल्हा पंचायतीन सुद्दां खुबशे अशे ST कम्युनिटीचे लोक रावता, तांकां हो फंड जर यूज करपाक जातलो जाल्यार जिल्हा पंचायतीचे लोक सुद्दां हे बरो फंड्स युटिलायज करपाक शकता. इतलें सांगून आयज ह्या जी कितें सजेशन केल्या डिमांडाचेर ती सरकारान आमची ग्राहक धरून कितें तरी तेजी पावलां उचलची अशें मागता. माननीय आमदार कृष्णा साळकर. Sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Sir, आज सगळ्यान पयलीं डिमांड नंबर 14 गोवा सदनाचेर उलयता आसतना आमचे दिल्ली आशिल्ले गोवा सदन हें खूब बऱ्या एरियेन आसा आनी फाटीं जेन्ना आमी थंय रावपाक गेल्ले तेन्ना जरी तें डिसेंट असलें आनी बरें असलें ताजी अपग्रेडेशन करप आज खूब गरजेचें आसा. आनी खंय तरी हें करता आसतना हाका खूब पयशेय जाय अशें ना, पूण एक थोड्या पयशांनी एक बरें गोवा सदन आमी थंय करूंक शकतले, कित्याक थंय सगळ्यो सदन सुविधा आसा. फक्त ताका कितें कॉस्मेटीक चेंजीस थोड्यो करपा जाय त्यो सरकारान करच्यो अशी म्हजी मागणी आसा. डिमांड नंबर 17 उलयता आसतना पोलिसांचेर. आज आमचो पोलीस डिपार्टमेंट एक अत्यंत बरें अशें कामगिरी आज करता. आज वास्कोचे उलयलो जाल्यार जरी स्टाफ थंय कमी आसलो म्हणजे आमकां 4-5 PSI जाय ते 2 PSI आसा, कॉन्स्टेबल कमी आसा, वुमन कॉन्स्टेबल कमी आसा, इतलें आसून बसून आज खंय तरी पोलीस आज बरें काम करता. पूण म्हाका सरकाराक सांगन दिसता की खंय तरी आमी जे रिक्रुटमेंट प्रोसेस तुमी स्टार्ट केला म्हणजे जे पुलिसांचो 120 पुलीस PSI, 120 800 कॉन्स्टेबल आनी IRB जे अजून पर्यंत घेवना ते खरें बेगींतले बेगीन घेवपाची गरज आसा. कित्याक आज आमी पळयता की टुरिजम वाडला, खंय तरी आमचें पॉप्युलेशन वाडलां, आज खंय तरी खुबश्यो गोश्टी अश्यो जाता ताज्या खातीर पुलीस आज चड प्रमाणार आसचे ही आज काळाची गरज आसा. आज जरी पुलीस बरें काम केलें तरी आज खंय तरी आमकां गरज आसा ती प्रिवेंटीव पोलिसिंगाची गरज आसा. म्हणजे एक गुन्हो घडचे पयलीं तो घडचो न्ही हाज्या खातीर कितें स्टेप्स घेवपा जाय त्यो पुलिसांनी विचार करपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता फाटल्या काळान खंय तरी जाणट्या खातीर गव्हर्मेंटान एक येवजण काडिल्ली, पुलिसा कडल्यान एक येवजण काडिल्ली की ते घरा घरा कडेन वचून तांकां मेळटाले आनी तांचें विचारताले म्हणजे तांकां कितें प्रॉब्लेम्स आसा, तांकां कसलो त्रास आसा हे सगळें विचारून तांचे कडेन एक बरें रिलेशन दवरताले. हातून जातालें कितें की जे जाणटे आसताले तांकांय खंय तरी एक कॉन्फिडन्स येतालो पुलिसां कडेन उलोवपाचो. पुलीस स्टेशनार हांच्यो मिटिंग्स जाताल्यो सिनियर सिटिजन्साच्यो. सो खंय तरी हें सगळें एक कम्युनिटी पुलिसींग जें आशिल्लें ताजो खूब फायदो जातालो. पूण खंय तरी ह्या काळान म्हाका दिसता तें कमी जालां, तें परत जावपाची गरज आसा. हय, तशेंच आज आमी लोकांचो कॉन्फिडन्स वाडोवपाचो गरज आसा पुलिसे मदीं. स्पिकर सर, आज आमी पळयतात की खंय तरी हांव सपोज एक बायक घेवन वता आनी फुडें म्हाका पोलीस दिसलो जाल्यार हांव ताका कट मारपा वता, नाजाल्यार कसोय तरी टर्न मारपा वता, नाजाल्यार फास्ट वता, नाजाल्यार कितें करता आनी तातूंत एक अपघात जाता. आनी एक एकदां अशें जाल्लें आसा की असल्या अपघातांतल्यान 1-2 जाण मरणूय पाविल्ले आसा.
त्या खातीर पयलो म्हणटा तो पुलिसांच्या मदलो आमचो जो भंय आसा तो काडपाची गरज आसा. पुलिसांनी धरले म्हणून कांय ना, एक तलाव दिलो म्हणून तशें कांय ना, पूण हें आमी दोळ्यांनी पळयल्लें आसा की लोक कशे कट मारून भोंवतात, कशे धांवतात. सो त्या खातीर खंय तरी पुलिसांनी एक फ्रेंडली पुलीस ही जावपाची गरज आसा. तशेंच पब्लिकेनूय तांचेर एक विश्वास दवरून म्हणजे बाबा पुलीस आपल्याक कित्याक आडायता, पुलीस आपल्याक हेल्मेट कित्याक घालपाक लायता हें आमकांय कळपाची गरज आसा. आज आमी कितलेशेच फाटी पळयता की तकलेचे एक्सिडेंट म्हणजे तकलेक मार लागून कितलेशेच जाण मेल्ले आसा आनी आमी तरी पूण हेल्मेट घालनात. कोण तरी आमकां फोन करून सांगता की आमकां पुलिसान धरलो, आपल्याक साल्वार कर आनी कितें कर. सो म्हाका दिसता खंय तरी लोकां भितरूय जागृताय येवपाक जाय की हेल्मेट घालप ही आमची आज काळाची गरज आसा. कित्याक सर एक इन्सिडंट लास्ट टायम जालो, म्हणजे एक मनीस फास्ट नाशिल्लो पूण तो खंय तरी वता आसतना सहज असो पडलो आनी ताजे तकलेक मार लागलो आनी थंयच ताजो अपघात जालो. हें सगळें करतले जाल्यार आमचें पुलिसींग बरें आसपा जाय, स्ट्रॉंग आसपा जाय. आज सगळ्यान मोठें एक हें आसा तें जेन्ना आमी कम्युनिटी पुलिसींग म्हणटा, हें कम्युनिटी पुलिसींग सपोज केलें जाल्यार खंय तरी कम्युनिटी आमकां हेल्प करता हें क्रायम स्टॉप करपा खातीर. आनी त्या खातीर खंय तरी आज पुलिसान प्रिव्हेंटीव पुलिसींग आनी त्याच बरोबर कम्युनिटी पुलिसींग ह्यो दोनूय गोश्टी करपाच्यो गरज आसा, जेणे करून क्रायम खंय तरी थोडो आटोक्यान हाडपाक आमकां मदत जातली. वेब सर्वेलन्स नाल्यार कॅमेराज सगळ्या कडेन लावपाची गरज आसा. आज ताजे शिवाय आज गत्यंतर ना. आज वेब सर्वेलन्सान आमी पळयलां की खुबश्यो क्रायम्स ह्यो आमकां सॉल्व करपाक नाल्यार क्रायम डिटेक्ट करपाक आमकां मदत जाल्या. आनी त्या खातीर खंय तरी वेब सर्वेलन्स करप हें खूब गरजेचें आसा. आनी तें केलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी आमच्यो रोखड्योच नजरेन येतल्यो. आज आमी वास्कोकार भाग्यवान आसा की आज आमचें रेल्वे स्टेशन आसा. म्हणजे भारतांतली 17 रेल्वे स्टेशनां मदीं वास्को रेल्वे स्टेशनाचो परिसर हो सगळो वेब सर्वेलन्सान करपाचो रेल्वेन निर्णय घेतला. हो रेल्वेन जरी निर्णय घेतलो, गोवा गव्हर्मेंटाची खंय तरी जबाबदारी आसा की आज पुलिसां मार्फत खंय तरी जाग्यांचेर म्हणजे ट्रबल खंय जाता, खंय खंय ट्रबल स्पॉट्स आसता थोड्या सगळ्या एरियेनी, थंय वेब कॅमेरा घालप, तांचेर वेवस्थीत वेब कॅमेरा घालय म्हणून जायना, ताजें मॉनिटरींग वेवस्थीत पुलीस स्टेशनार जावपाक जाय. सपोज नाल्यार वेब कॅमेरा घालो आनी पुलीस स्टेशनार मॉनिटरींग करपाक कोण ना जाल्यार तेंय जायना. खंय तरी ती जावपाची गरज आसा. आज खंय तरी हें सगळें जालें जाल्यार खंय तरी क्रायम रेट आटोक्यान येवपाक आमकां खूब मदत जातली. आज वुमन सेफ्टी आमी जेन्ना म्हणटात तेन्ना आमकां आज आमच्या महिलांक आज सशक्त करपाची गरज आसा आनी ताज्या खातीर खंय तरी तांकां कॉन्फिडन्स येवपाक जाय. एक बायले मनशेन 12 वरांचेर रस्त्यार वता आसतना तिका भंय दिसपाक येना की आपल्याक कोण कितें करतलो म्हणून. त्या खातीर ताज्या खातीर थोड्यो गोश्टी करच्यो पडटल्यो आमकां. त्या खातीर खंय तरी वेब सर्वेलन्सा बरोबर तांकां कॉन्फिडन्स दिवपा खातीर खंय तरी एक पिंक फोर्स, आज सगळ्या कडेन पिंक फोर्स आसा. आज मुरगांव तालुका खातीर आज पिंक फोर्स ना. त्या खातीर म्हजी डिमांड आसा की खंय तरी गव्हर्मेंटान मुरगांव तालुका खातीर एक पिंक फोर्स तयार करचो म्हणून. हें केलें जाल्यार खंय तरी आमकां म्हणजे महिला जी आसा तांकां सेफ दवरपाक आमकां मदत जातली. म्हाका दिसता आनी एक गोश्ट आमी करूंक शकतात की आमी लास्ट टायम हांवें एका न्यूजान पळयल्लें की मुंबय काय आंध्र प्रदेश खंय तरी की बायलां खातीर नाल्यार खंयच्याय जनते खातीर तांचो एक पॅनीक बटन आसा. म्हणजे मोबायलाचेर एक डायल केलो की मोबायलाचो तो रोखडोच कंट्रोलाक वता आनी कंट्रोलाच्या थंयच्यान इमिडिएटली त्या स्पॉटार लोकेशन ट्रॅप करून थंय पुलीस पावता. तें केलें जाल्यार आनी बरें जातलें. जे ट्रबल स्पॉट्स आसा थंय वेवस्थीत इल्युमिनेशन करपाची गरज आसा. आज खूब कडेन जे खंय हे क्रायम्स जाता ते काळखान जातात. सो तें इल्युमिनेशन करपाक गरज आसा आनी तें केलें जाल्यार खंय तरी आमचे पुलिसूय बरें स्ट्रॉंग फील करतले आनी आमची जी महिला आसा ती स्ट्रॉंग फील करतली. सगळ्यांत म्हत्वाचो आज विशय पुलिसां बद्दल उलयतलो जाल्यार आज पळोवपा जाय आमी आज बाल गुन्हेगारी कितली वाडल्या ती. इट इज अलार्मींग. म्हणजे आमी चिंतूंक शकना इतले. आज तुमी पळयलें जाल्यार सगळे गुन्हेगार आज 17, 18, 16 वर्सांचे आज बाल गुन्हेगार आसा. हे बाल गुन्हेगार इतले कित्याक जाता ताजी एक सरकारान चवकशी करपाक जाय. ताजेर उपाय काडपाक जाय. ती स्टॉप करपा खातीर प्रिव्हेंटीव पुलिसींग करपा खातीर म्हाका दिसता स्कुलांनी अवेरनस प्रोग्राम करपा जाय. भुरगेपणानूच तांकां सांगूंक जाय की चोरी नाल्यार ड्रग्स हे घेवप नाल्यार वायट गोश्टी करप ह्यो बऱ्यो न्ही म्हणून. आनी तें केलें जाल्यार खंय तरी पुलिसांचे
म्हणजे आमकां बरें हें सांबाळपाक मेळटलें. सर म्हाका आनिकूय सांगन दिसता की आज आमच्या पुलिसां कडेन बऱ्यो गाडयो ना. आज खंय तरी आज वास्को पळयलें जाल्यार पोन्न्योच त्यो गाडयो आज चलतात. सो सरकारान खंय तरी त्या बाबतीनूय तरतूद करची आनी पुलिसांक एक बरें हें करपाची हें दिवची. आज आनी एक म्हाका सांगन दिसता डिमांड नंबर 32चेर उलयता आसतना विजिलन्साच्या. आज विजिलन्सान सर आमी पळोवपाक गेल्यार गेली 10 वर्सां केस ही फक्त पेंडिंगूच आसा. ताजेर अजून पर्यंत रिजल्ट कांय ना. हातून जाला कितें की जो एकदां आमी बेश्टेच विजिलन्साक केसी घालता आनी जो मनीस इनोसंट आसता तो पसून खंय तरी तातूंत फसता. आनी म्हाका दिसता तो फसचो न्ही म्हणून खंय तरी ह्यो पेंडींग केसीस आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन मार्गाक लावपाक जाय. आमी पॉयंट डिमांड नंबर 26चेर उलयता आसतना फायर एंड एमर्जन्सी म्हाका दिसता आज गोंयान फायर फायटींग नाल्यार फायर जे आमचे डिपार्टमेंट आसा ते अत्यंत बरें काम करता. पयलो अशोक मेनन आशिल्लो, आतां नितीन रायकर अनचार्ज घेतला आनी तो अत्यंत बरें काम करता. आमी पारोड्या हालींच पळयलें की एक घरान एक मरण आयलें आनी ते सगळे कडेन उदक जाल्लें आसतना फायर फायटींग तांणी बोट व्हरून तें मरण घेवन ताचें वेवस्थीत मरण केलें. सो असो आमचो फायर फायटर बरो काम करता. आनी लास्ट तावते इलेक्शन हातून पयलें आमी सायक्लोनान तांणी अत्यंत बरी कामगिरी केल्या. आनी ह्या पयरच्या पसून जे एक 8 दीस बरो पावस पडलो गोग्यांनी थंय पसून भरपूर काम केलें. पूण हें करता आसतना सर म्हाका दिसता की आमचो गोवा फायर आनी एमर्जन्सी सर्वीस एक्ट जो आसा तो एमेंड करपाची गरज आसा. म्हणजे एक 94 ताजो एमेंडमेंट जाल्लो, ताच्या मागीर आतां गेली 25 वर्सां ताजो एमेंडमेंटूच जावना. आनी ताच्या खातीर खंय तरी त्या फायर सर्विसीस एक्टान खंय तरी लिमिटेड पावर्स आसा आनी त्यो लिमिटेड पावर्सा खातीर तांचे एम्बीट वाडोवपाक जाय. आतां लोकवस्ती वाडली, पयलीं आशिल्ली तशी आतां लोकवस्ती ना. आतां सगळ्या कडेन पॉप्युलेशन वाडलां, सगळें वाडलां. सो खंय तरी आमकां तो एमेंड करून टोटली एमेंड करून ती जी एक काळाची गरज आसा. कित्याक आज आमी पळयता तुमी फायर सर्वीस आज सपोज एक घर आसा आनी ताजेर एक माड फाल्यां पडटा आनी तूं फायर सर्विसीसा कडेन धांवलो बाबा तो एमर्जन्सी माड पडटा मातसो मार म्हणटा तो मारना म्हणटा. कित्याक ताजे कडेन ती पावर्सूच ना. कित्याक त्या खातीर खंय तरी ते म्हणटात की एकदां माड पडलो की आमी मारता. त्या खातीर खंय तरी तांकां इल्ल्यो एक्स्ट्रा पावर्स दिवपा खातीर खंय तरी हो एक्ट एमेंड करपाची गरज आसा. आज डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हणजे लँडस्लायड्स आसूं, पूर आसूं, सगळें आसूं, हे सगळे त्या फायर एक्टान आमकां भितर हाडपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर एक नवो नाल्यार एमेंडेड एक्ट ही आमकां एक काळाची गरज आसा. आनी त्या खातीर हांव डिमांड करतां की खंय तरी आज पयलीं आमी एक युनियन टेरिटरी आशिल्ली आनी आतां आमी एक फूल फ्लॅज स्टेट जाल्या. त्या खातीर हो एक्ट जो आसा तो कॉम्प्रिहेन्सिवली चेंज करपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर म्हजो डिमांड आसा की सरकारान हाजेर गांभिर्यान विचार करचो आनी हो एक्ट हाडचो म्हणून. सर एड्युकेशनाचेर उलयता आसतना डिमांड नंबर 34चेर उलोवपाचें खूब आसा. पुणून एड्युकेशनाचेर उलयता आसतना म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आमच्या वास्को पुरते हांव पयलो उलयतां. आमची 2 शाळा आसा. आज CM सरान सकाळीं म्हाका सांगलें की तूं डिमांडाचेर सारकें फूल उलय म्हणून. सो ती लिबर्टी घेवन हांव आज ते उलयतां. आनी त्या शाळेन जेन्ना हांव इन्स्पेक्शनाक गेलो तेन्ना ही शाळा आमची म्हणजे गव्हर्मेंट प्रायमरी जी स्कूल आसा हें एक हेरिटेज स्ट्रक्चर आसा. म्हणजे 100 वर्सां ह्या शाळेक जाली त्या स्ट्रक्चराक जालें. सो खंय तरी हें स्ट्रक्चर हेरिटेज हातून येता अशें म्हाका दिसता. आनी असली जी स्कुलां आसा म्हणजे आमची आंतीक स्कुलां म्हणटा तशी ती मेनटेन करपाक जाय. आज जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन घेतलें तेन्ना भितरली ती अवस्था पळोवन खूब वायट दिसलें. जंय भुरगीं शिकपाक जाय आशिल्लीं थंय गुदांव जाल्लो, दुसऱ्या हॉलान खंय तरी उदक लिकेज जाता म्हणून थंय तो हॉल खाली केल्लो आनी तांकां एका दुसऱ्या हातून बसयल्ली. प्रिंसिपलाचो एक रूम सोडलो जाल्यार बाकीचे इवन टिचर्साचो पळय एक कॉमन रूम आसता तो पसून एक वायट अवस्थान आशिल्लो. ताज्या फाटल्यान जे स्कूल आसा हायस्कूल नाल्यार प्रायमरी स्कूलूय थंयच हावस केलां. थंयच्यान सिलींग स्लॅब पडटात. हांवें रोखडेंच त्या CMच्या नजरेक हाडून दिल्यान CMन रोखडेंच एका स्कुलाक एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलूय दिवपा लायल्या. पूण म्हाका दिसता आज गव्हर्मेंटूच सपोज गव्हर्मेंट स्कुलांक मदत करना नाल्यार तांकां वयर काडना जाल्यार कोण काडटलो. त्या खातीर खंय तरी गव्हर्मेंटान पयर CM सरान सांगलां की 50 कोटीची तरतूद केल्या म्हणून. सो म्हाका दिसता ही जी स्कुलां गव्हर्मेंटाची आसा जी मोडकळीक पावल्या आनी खंय तरी आज पेरंट्सां मदीं पसून भंय आसा.
आज स्टुडंट जेन्ना थंय शिकता भुरगो तेन्ना केन्ना स्लॅब पडत वयल्यान ताजो भंय चड आसता. घरा कडेन बशिल्लो आवय बापूय म्हणटा की आपलो भुरगो केन्ना बेगीन येता ताजी चिंता आसता. सो हे सगळें पळयलें जाल्यार सरकारान हाजेर इमिडिएटली ऑन प्रायोरिटी बायणाचें स्कूल आनी वास्कोचें मेन स्कूल हांकां इमिडिएट रिलीफ दिवन खंय तरी तांचें हें करपाची गरज आसा, रिपेर. आज आमी एड्युकेशन म्हणटा आसतना खंयचोय जो पेरंट आसता ताका आपल्या भुरग्याचें शिक्षण बरें जावचें हाज्या खातीर धडपड आसता. आनी हें धडपड करता आसतना जेन्ना स्कुलाक घालपाची ताजी हें येता तेन्ना तो 2-3 गोश्टीचो विचार करता. म्हणजे आपलो स्कूल म्हणजे ताज्या मनान एक तकलेन एक विचार आसता की एक प्रायवेट स्कूल एक सदांच बरें आसता कित्याक ताजे कडेन सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता, बऱ्यो टिचरी आसता, बरें सगळें हें आसता. दुसरें म्हणल्यार एडेड स्कूल आसता, ना जाल्यार गव्हर्मेंट स्कूल. गव्हर्मेंट स्कुलाक तो सगळ्यान लास्ट प्रेफरन्स दिता कित्याक ताज्या मनान पयलींच ताणें ठरयलां की गव्हर्मेंटाच्या स्कुलांनी कांय फेसिलिटी नासता, ग्रावंड नासता, कांय नासता. पुणून तो एक विसरता की गव्हर्मेंटाच्या स्कुलांनूय बी ह्यो सगळ्यो फेसिलिटी आसता. गेलीं 10 वर्सां म्हणजे ताजे विचार तो तकलेन की गव्हर्मेंटाच्या हातून कांय फेसिलिटी नासता म्हणून. पूण गेले 10 वर्सां BJPच्या राजवटीन आमी पळयलां की ही स्कुलां आसा तांचें एक वेगळेंच ट्रान्सफॉर्मेशन जालां. आनी खंय तरी ही स्कुलां आज म्हणजे आमचें मंगोरचें स्कुलूच आज GSIDCन तें रिनोवेट केलां आनी एक सुंदर एक कॉर्पोरेट जो स्टायलीन आज करतात तशें आज स्कूल तें जालां. सो त्याच धर्तीचेर ही दोनूय स्कुलां जावपा जाय जाणे करून जो पेरंट आसता ताकाय धाडस जावपा जाय की हय बाबा म्हणजे ताका एकदां दिसता की गव्हर्मेंट स्कुलान टिचरी बऱ्यो नासता म्हणून. पूण जी क्रायटेरिया आसता प्रायवेट स्कुलाक नाल्यार गव्हर्मेंट एडेड स्कुलांक तीच क्रायटेरिया हें करून हाका लायिल्ली आसता. सो त्या खातीर खंय तरी आमकां दिसता की गव्हर्मेंट स्कुलांक चडांत चड मदत करपाची गरज आसा. तातूंत भितर खंयच्योय सपोज सेंट्रलाच्यो स्किम्स आयल्यो, खंयचें हें आयलें जाल्यार गव्हर्मेंट स्कुलान त्यो पयल्यो इम्प्लिमेंट जावच्यो. आज अटल टिंकरिंग लॅब्स आसा, नाल्यार तुमी रोबोटिक्स सुरू करपाक सोदता, इलेक्ट्रॉनीक क्लासरूम्स आसा, हाजो खंय तरी तुमी गव्हर्मेंटाच्या स्कुलान पयलो हें केलो जाल्यार खंय तरी एक वेगळें वातावरण जातलें. आज आमी केंद्रीय विद्यालयान सगळ्या भुरग्यांक घालपाक पळयता पूण गव्हर्मेंटान घालपाक पळयना. तशी परिस्थिती आमी हाडपाक जाय की गव्हर्मेंट स्कुलान घालपाक आमी पयलीं धांवपाक जाय. अशे तरेन सरकारान परिस्थिती हाडपाक जाय. सर आनी 2च मिनटां उलयतां. सिवील एविएशनाचे बद्दल उलयता आसतना डिमांड नंबर 84चेर सर म्हाका दिसता आज आमचे कडेन खूब ट्युरिस्ट येता आनी फाटींच CMन एक हेलिकॉप्टर सर्वीस हें केलें. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आज पयशेकार ट्युरिस्टूय गोंयांत येवपाक लागल्या आनी जशें आमी ड्रोन शूटिंग करता तशें लोकांक वयल्यान पळोवपाक म्हणजे गोंय वयल्यान कशें दिसता, एरियल टुरिजम कशी आसा तें पळोवपाक आज खूब उमेद आसा आनी ताज्या खातीर ते 50,000 1 लाख दिवपाक रेडी आसा. सो म्हाका दिसता ह्या टुरिजम आमी तो हो सॅक्टर ओपन करपाक जाय प्रायवेट पार्टीजा खातीर आनी खंय तरी तांकांय भितर घेवन खंय तरी आमी एक बऱ्या रितीन एक सिवील एविएशन पॉलिसी हाडपाक जाय. आनी ताज्या खातीर खंय तरी एक आमची सपोज एक एअर अकॅडमी आसली जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत आनी भर पडटलो. आज एअर अकॅडमी आमची आज बिचोलची एक चली दोतोर ना ती आज खंय तरी पायलट जावपाक पावली. सो आज आमचे खंय तरी मोपा एअरपोर्ट आसा नाल्यार दाबोलीम एअरपोर्ट आसा हाका सपोज आमी फुडलो विचार करतले आज मोपार खूब जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आसा पूण तांकां टॅक्निकल मनीस जाय. आज गोंयकारां कडेन ती टॅक्निकल एड्युकेशन आज ना आमचे कडेन सर. सो ही सपोज एअर अकॅडमी आमी सपोज आज ऑपरेट करपाक घेतली तातूंत भितर आमच्या भुरग्यांक आमी टॅक्निकल एड्युकेशन दिवपाक शकता. बाबा प्लेनाचें तुमी रिपेरींग कशें करता तो एक कोर्स स्टार्ट करपाक शकता जाणे करून आज मोपा आसा पळय फूल फ्लॅज जाता म्हणल्यार 5-6 वर्सां लागतलीच. सो ह्या फुडल्या वर्सा पसून आमी सपोज ती अकॅडमी एक स्टार्ट केली जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी ते भुरगे मोपा म्हणजे बऱ्या रितीन काम करूंक शकतले, आमकां एम्प्लॉयमेंट जातलो आनी तातूंत हें घेतलें. सर लास्ट एकूच पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशनाचें उलयता आसतना आमी सगळे आज गोंयकार म्हणजे बरे नॅविगेटर म्हणजे आमी सोंपेपणान आमी उदकाक भिना, आमकां सगळ्याक उदकाचो मोग आसा आनी त्या खातीर खंय तरी म्हाका जे पर्यंत ज्ञान आसा नाल्यार म्हाका कोण सांगतात आमी पयले आमचो ट्रेड जातालो तो उदकांतसूनच जातालो आनी आमचे गोंयान अरावंड 32 मायनर पोर्ट्स आशिल्ले ते आज खंय तरी आज ते एक तर हातून हें जाल्यार नाल्यार ते चालू ना. सो खंय तरी हांकां एक्टिवेट करपा खातीर म्हाका याद जाता CMन लास्ट बजेटान डिक्लेअर केल्लें की एक स्टेट मॅरिटायम बोर्ड स्थापन करतलो म्हणून. आनी जी आज
लघु बंदर येवजण आसा ताजे अंतर्गत आमकां खुबसो इन्वेस्टमेंटूय हातून येवपाक शकता. आज आमचे कडेन आज लोक इन्वेस्टमेंट करपाक येना कित्याक आमचे कडेन पॉलिसी ना, आमचे कडेन मॅरिटायम बोर्ड ना, त्या खातीर कोण आमचे कडेन येवपाक पळयना. सो सपोज आमी हो बोर्ड इमिडिएटली स्थापन केलो जाल्यार म्हाका दिसता लोक इन्वेस्टमेंटूय करतले आनी खंय तरी बरो रेवेन्यू येवन एम्प्लॉयमेंट येवन खंय तरी आमच्या भुरग्यांक पसून म्हणजे आमी जेन्ना एम्प्लॉयमेंटाचो विचार करता आज गोंय बरें अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा. सो हे थोडे एवेन्यूज आसा जे आमी एक्सप्लोर करून म्हाका दिसता फुडें वचूंक शकता. येस सर हय उलोवपाचें खूब आशिल्लें पूण तुमी सांगता म्हणटकूच हें हांव थांबयता. पूण हे सगळ्यान सरकारान हाजेर मनानसून म्हणजे एक प्रायोरिटीचेर विचार करचो आनी आमचे मागण्यो मान्य करच्यो. देव बरें करूं. नेक्स्ट श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Demand number 2. Speaker sir, खुबश्यो हनस केसीस अजून पर्यंत गोंयांत पेंडिंग आसा आनी तांकां सांगलेलें की 5 वर्सांनी तांकां घेतले म्हणून बट अजून पर्यंत घेवकूच ना. आमचे स्वताचे कॉन्स्टिट्युन्सीन कमीत कमी 6 ते 7 जी हनस केसीस आसा त्यो अजून पर्यंत तांकां घेतलेले ना. एक आमचो भुरगो आसा ताका 8 वर्सां जालीं, तेजी आयज परिस्थिती सारकी विकट आसा आनी तो एवरी टायम म्हाज्या फुड्यान येता. सो आमी ऑलरेडी डिमांड पर्सनल डिपार्टमेंटाक घातलेलो आसा. सो ही जी हानस केसीस आसा ती जाता तितल्या बेगीन तांकां घेवचे हे भुरग्यांक. आख्खे गोंयभरांतले जितले भुरगे आसा ते खंय पेंडींग उरल्या ती जाता तितले बेगीन घेवची अशी मागणी करता. तशेंच डिमांड नंबर 17 पुलीस. आमच्या जी सानंद्र मतदारसंघान आगासायम पुलीस स्टेशन आसा आनी हांवें एक एलिक्यूय घातलेलो की हांगा शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा म्हणून, जे म्हाका रिप्लाय येयल्या की शॉर्टेज ना म्हणून ऑलरेडी आसा म्हणून. सो हांव तेज्या बाबतींत सांगूंक सोदतां की 59 जेन्ना स्टॅब्लीश केल्लें जे आगासायम पुलीस स्टेशन तेन्ना 59 पुलीस स्टाफ आसपाक जाय म्हणून अशें आसलें. पण आतां तितून फक्त 52 आसा आनी तितूनचे भितरले कितलेशे जाण रिटायरमेंट जाल्ले आसा जावं ट्रान्सफर जाल्ले आसा. ह्या बाबतींत होम डिपार्टमेंटान मुद्दम पळोवचें आनी तशेंच करून जे लेडी स्टाफ आसा ते फक्त 5 जाण आसा आनी तेंय तितूनय मातशें लक्ष घालचें. आयज आमी पळयता आसतले खुबशीं एक्सटेन्शनां मेळटा. म्हाका खबर ना कसल्या कारणाक लागून एक्सटेन्शनां दिता ती. तितून आमचे जे दुसरे स्टाफ आसा जेंकां प्रमोशनाक रावल्ले आसता ते खंय ना खंय फाटीं उरता आनी तेंचे जे प्रमोशन आसा ते पेंडींग उरता. ही अशी खुबशीं एक्सटेन्शन्स आसा ती हांव नकळो कित्याक लागून करता ती मात तेजेरूय लक्ष घालचें की ही एक्सटेन्शन करच्या परस आमचे जे आनीक दुसरे स्टाफ आसा तांकां प्रमोशन दिवचें आनी तांकां खंय ना खंय फुडाकार दिवचो म्हणून. तशेंच आतां आमी कोस्टल पुलीस जो आयज जुवारीन खूब कमी दिसता आमकां. जुवारी जो रिवर आसा आनी तो म्हाकाय लागता खुबसो, हितून कोस्टल पुलीस डिप्लॉय करचो ही मागणी करता. कारण आयज तुमी पळयता आसतले खुबशी फिशींग एक्टिविटीज जाता. आयज बुल ट्रॉलर्स हाडटा जावं आनी खंयची खुबशी फिशींग एक्टिविटीज जाता, मिनी ट्रॉलर्स हाडटा आनी हितून आमचे जे सादारण जे लोकल फिशर फोक्स आसा तांकां खुबशे त्रास जाता आनी तेंचे जे नुस्त्याचो वेपार आसा तो खंय ना खंय कमी जाता. डिमांड नंबर 25 होम गार्ड्स. आयज आमी पळयता आसतले होमगार्ड खूब बरे पैकी काम करता आनी गोंयांत कितलेशे होमगार्ड आसा. मात जेन्ना आमी तेंचे जे रिक्वायरमेंट आसा जशें की युनिफॉर्म अलावन्स हें आयजून पर्यंत तांकां मेळिल्लें ना म्हाका जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी त्या भशेन. तशेंच सीक लिव्स आतां सीक लीव आसा पळय त्योय मेळिल्ल्यो ना. ESI तांकां प्रोवायड करिना. ESI फॅसिलिटी तांकां प्रोवायड करना. ही फॅसिलिटी तांकां प्रोवायड करची अशी मागणी करता. डिमांड नंबर 26 फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस. आतां सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की जे फायर डिपार्टमेंट आसा ते खूब बरें काम करता म्हणून आनी खरेंच खूब बरें काम करता. आनी फक्त जे रिक्वायरमेंट आसा जे बाकीच्यांनी कलिग्सांनी मेन्शन केल्लें आसा की तांकां बरे पद्दतीचे इक्विपमेंट्स प्रोवायड करची म्हणून. जी सेफ्टी इक्विपमेंट्स आसा जावं एक स्मॉल सायज फायर ब्रिगेड जी प्रोवायड करची म्हणून की आमकां ओल्ड गोवा फायर स्टेशन लागता थंय बारीक स्मॉल सायज जी फायर एम्ब्युलन्स आसा पळय ती फायर ब्रिगेड प्रोवायड करची म्हणून. डिमांड नंबर 34-35 स्कूल एड्युकेशन हायर एड्युकेशन.
जेन्ना आमी स्कूल एड्युकेशनाचेर पळयता, आमी पळयता आसतले आयज कितल्योश्यो प्राथमीक शाळा आसा तेंचे मेंटेनन्स त्या पद्दतीन जाल्ले ना. फॉर एग्जाम्पल आमच्याच गांवांत एक प्राथमीक शाळा आसा नेवरा गांवांत, आनी ते शाळेचे जे येवन कितलेच फावटी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. जेन्ना लेट मनोहर पर्रेकर जे सीएम आसलो तेंच्यांनी येवन बसून इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लें की 2012 की ते रिपेर वर्क जावं अपग्रेडेशन करतले म्हणून. मात आजून पासून म्हाका दिसना ते अपग्रेडेशन जाल्लें अशें. आनी जे वाशे आसा ते आयज वाशे बीन सारके पिड्ड्यार जाल्या, पिठो पडटा, अक्षरशा पिठो पडटा. आनी जे जेवण जे भुरग्यांक जेवण दिता, जो जेवण दिता तितून तो पिठो पडटा आनी ही दुर्लक्ष जाल्लें आसा. हांव मागतां एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन हेजेर लक्ष घालचें आनी हें जाता तितले बेगान आमचीच शाळा न्हू, हे प्रत्येक प्राथमीक शाळा आसा तेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते बरें करचें. आनी मुद्दमून सांगूंक सोदता की आयज कितें जालां, शाळा जेन्ना रिपेर करता GSIDC अंडर तेन्ना तांकां पत्रे घालता आनी पत्र्यांचो जो आवाज आसा, ही म्हाका कंप्लेन येयल्ली आसा की पत्र्यांचो जो आवाज आसा तेन्ना शिकपाक जे भुरगे आमचे शिकता तेन्ना खूब त्रास जाता म्हणून. सो हे पत्रे घालपाचे मातशें कमी करुया आनी आमी नये घालुया जावं स्लॅब घालुया. फुडें जे आमची स्कुलां आसा, जे थोडे कलिग्सांनी मेन्शन केले, स्कुलांक खुबशी स्पोर्ट्स फेसिलिटी प्रोवायड ना, म्हटल्यार स्पोर्ट्स जे ग्रावंड आसा ते प्रोवायड ना. खुबशे स्कुलांक ग्रावंड प्रोवायड ना. हे ग्रावंड येवचे, हेवूय म्हाका दिसता की प्रत्येक स्कुलाक ग्रावंड आसपाक जाय आनी आमचे भुरगे फिजिकली फीट आसपाक जाय, तांकां फिजिकल एड्युकेशन आसा म्हणून तांकां ग्रावंड ही फेसिलिटी आसपाक जाय. फुडले जेन्नाय आमचे न्यू स्कुलाचे जे अप्रुवल दिता तेन्ना ग्रावंड हे कंपल्सरी करचो, हो स्पोर्ट्स ग्रावंड हो कंपल्सरी करचो, ही मागणी करता. आमच्यो खुबश्यो टिचर्स आसा, आयज कितल्योश्यो टिचर्स आसा त्यो आजून पर्यंत रेगुलायज जाल्ल्यो ना. आयज सरकारान दखल घेवपाक जाय, कारण कितलींशीं वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, 12 वर्सां जालीं, खुबशे टिचरी पेंडींग उरला तेंचें रेगुलायजेशन. आनी ती आयज खूब मेहनत करता भुरग्यांक शिकोवपाक, तांकां आयज जो पगार मेळटा त्या पगारान आयज कांयच करपाक जायना, सामकी दुर्लक्ष केल्लें आसा. हेंचें रेगुलायजेशन जाता तितले बेगान जावचें अशीय मागणी करता. डिमांड नंबर 23. आमी पयल्लें 70 भागांत एक व्हडलें एजिटेशन जाल्लें, मेलावली एजिटेशन, आनी कितल्योश्यो कंप्लेन्स रेजिस्टर जाल्ल्यो, FIR रेजिस्टर जाल्ल्यो, फेक FIR रेजिस्टर जाल्ल्यो. आनी आजून पर्यंत आयज ते ST कितलेशे आमचे भाव आसा, भयणी आसा तेंचेर कंप्लेन्स रेजिस्टर जाल्ल्यो. मात आजून पर्यंत ह्यो ज्यो कंप्लेन्स FIR रेजिस्टर जाल्या आजून पर्यंत त्यो फाटीं घेतलेल्यो ना. म्हाका खबर ना कित्याक लागून घेतलेल्यो ना त्यो. आयज IIT जायना म्हणून थंय डिक्लेअर केली, पण आजून पर्यंत त्यो केसी आसा आनी तांकां आजून पर्यंत वयचें पडटा थंय. हांव मागता सरकारा कडेन की ह्यो ज्यो केसी आसा त्यो तेंच्यो स्क्रॅप करच्यो, ह्यो काडच्यो भायर आनी तांकां न्याय मेळून दिवचो म्हणून. आमी पळयता आसतले पिंक फोर्स हो बरो कॉन्सेप्ट हाडलेलो आसा सरकारान, पण पिंक फोर्साचो जो उपयोग आसा तो आमच्या आगासायम पुलीस स्टेशनानूय दिवचो, आमकां फोर्स डिप्लॉय करची म्हणून मागता. कारण तुमी पळयता आसतले आगासायम पुलीस स्टेशनाचेर खुबसो लोड येता. आतां GMC आसा, कुजिरे आसा, एक आमचें व्हडलें एड्युकेशन कॉम्प्लेक्स आसा, तशेंच आमचे हायवे आसा, ब्रीज येवपाचो आसा. सो जे फोर्स आसा ती कमी पडटा ही म्हाका दिसता. आनी त्या कारणाक लागून आयज खंय ना खंय आमच्या सानंद्र मतदारसंघात खुबश्यो चोरयांचो जावं क्रिमिनल एक्टिविटीचो हो खुबशे चालूच आसा. आतां तुमी पळयता आसतले चलता आसतना खंयूय चोरयो करता, चेनी मारता, चेन स्केचिंग जाता. प्लस आमी पळयता आसतले आमचे शिरगांव गांव आसा, शिरगांव गांवांत कितल्योश्यो चोरयो जाल्ल्यो आसा, कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी चोर सांपडोवपाक खूब टायम जाता, वेळ लागता. सो ह्यो कंटिन्युअस हेजेर फॉलोअप जावपाक जाय आनी हे खंय ना खंय क्रिमिनल एक्टिविटीज आसा त्यो स्टॉप जावपाक जाय. फुडलो डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 61. आमी पळयता आसतले गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट वाडत आसा, दिसान दीस वाडटा. आनी हेजेर जेन्ना आमी काम करूंक वयता तेन्ना स्कील डेव्हलपमेंट जावं एंटरप्रिनरशीप हेजेर आमकां खूब काम करपाक जाय. आनी हेजेर ही जी सद्याक 114 करोड हो बजेट एलोकेट केला ही बरी गोष्ट आसा. पूण खुबशे आयज पळयता आमी परफॉर्मन्स जे आयज जावपाक जाय तें आयज दिश्टी पडना. जशें की आयज सेंट्रलाचे फंड्स येता, आमचे सेंट्रलाचे स्कील डेव्हलपमेंटाक फंड्स येता ते एलोकेट जायना. आयज हांव मुद्दमून सांगूंक सोदतां, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना हांगा 56 करोड फंड्स एलोकेटेड आसले. तितूंचे फंड्स रिसिव्ड 10.70 करोड जाले आनी तितूंचे फक्त
2.3 crores हे यूज जाले. तशेंच स्किल्स स्ट्रेंथनिंग फॉर इंडस्ट्रियल व्हॅल्यू एनहान्समेंट हेच्या अंतर्गत 3.42 crores आमकां येयले आनी तितूंचे 1.36 crores हे यूज जाले. तशेंच अपग्रेडेशन ऑफ गव्हर्मेंट ITIs हितूनय आमकां फंड येयल्ले, तितून आमकां 3.5 crores येयल्ले, तितूंचे 1.75 येयले, तितूंचे 1 CR यूज जाले. हांव मागता की ह्यो ज्यो ITIs आसा अपग्रेडेशन, आयज तुमी पळयता खूब कडेन, हांव म्हणिना की सगळ्योच ITIs आसा त्यो वायट हितून आसा म्हणून, पण खुबश्यो ITIs आसा तेंची परिस्थिती वायट आसा, ती खरें म्हटल्यार रिपेर जावपाक जाय, अपग्रेड जावपाक जाय आनी बरे पैकी आमकां शिक्षण मेळपाक जाय, स्कील डेव्हलपमेंट मेळपाक जाय आनी तेन्नाच खंय ना खंय आमचे भुरगे बरे कामाक पावतले आनी खंय ना खंय बरे हितून पावतले. तशेंच आमी जेन्ना पळयता आमच्या गोंयान 18 IDCs आसा आनी आमचे जे भुरगे ITI पास आवट जाता तांकां खंय ना खंय ते IDCन एम्प्लॉय करपाक जाय आसले. मात आयज ती दिसना. आयज आमचे भुरगे थंय आमी कोणूय पास आवट जाता ते आयज भुरग्यांक थंय एम्प्लॉय करपाक जाय, मात ते कोणूच दिसना. आयज खुबशे कमी एम्प्लॉयमेंट जाता आनी ताका लागून जे आसा ते ह्युमन रिसोर्स मॅपींग जावपाक जाय. आयज प्रत्येक हे इंडस्ट्रियल एरिया आसा तितूंची ह्युमन रिसोर्स मॅपींग जावपाक जाय, कंपनीक कितें कितें रिक्वायरमेंट आसा तें मॅपींग जावपाक जाय आनी त्या पद्दतीन आमचे जे भुरगे आसा ते स्कील डेव्हलपमेंटाचे अंडर ट्रेन जाता त्या भुरग्यांक थंय घालपाक जाय, ते इंडस्ट्रीन एम्प्लॉय करपाक जाय. आनी आमचे जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन गोंयकार आसा तांकां प्राधान्य दिवपाक जाय. आतां हे दिसना आयज आमच्या भुरग्यांक कामां मेळना, आयज भुरगे बेकार उरता घरा कडेन आनी वायट दिशेन वयता. सो हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय, थांबपाक जाय. गिरीश बाब 2 मिनटांनी सोंपयचें ना आनी 5 मिनटां जाय, 5 मिनटां. आज सगल्यांक टायम दिला, म्हाकाच ना. सो फुडें आमी वयता तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन की जे 2 इन्स्टिट्यूट जावचे स्कील डेव्हलपमेंटाचे, एक मेगा इन्स्टिट्यूट जे स्किल्स सीएमान लास्ट टायम सांगलेलें की स्कील डेव्हलपमेंट आमी ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट दुसऱ्या हांवें जेन्ना चॅक केलें तेन्ना पळयल्यार ते प्रायवेट इन्स्टिट्यूट आसा. म्हणून हांव मागता सरकारा कडेन की स्कील डेव्हलपमेंटाच्या अंडर दोनूय नॉर्थान आनी सावथान बरे पैकी डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट जावचे आनी तितून ट्रेनींग दिवची. तशीच आमचे वुमन्स एम्पावरमेंट करपाक लागून आमची बायलांकूय तितून बरे पद्दतीन ट्रेनींग जावची. हें एंटरप्रिनरशीप आमचे डेव्हलप करतले जाल्यार आमकां बायलांकूय प्रोत्साहन दिवचो पडटलो आनी बायलांकूय फुडें व्हरचें पडटलें आनी ताका लागून आमी ते स्कील डेव्हलपमेंटान तांकांय प्रोत्साहन दिवचो अशें हांव मागणी करतां. तशेंच आमच्या सानांद्र मतदारसंघान एक बऱ्या पैकी स्कील डेव्हलपमेंट युनीट घालचो, जितून आमची जी बायलां आसा, आतां बारीक बारीक आमी म्हणटा बायलांक ट्रेनींग दिवपाक जाय म्हणून, सो तांकां ती आमी ट्रेनींग दिवची. हांव मुद्दमूच रिक्वेस्ट करता की आमच्याय मतदारसंघान एक स्कील डेव्हलपमेंट युनीट जावचो म्हणून. आमी डिजिटल रेव्होल्युशन म्हणटा, डिजिटल इंडिया म्हणटा. ह्या डिजिटल इंडियेन आमी खुबशे मार्केटींग स्ट्रॅटजीज आसा. आतां आमची बायलां खुबशे पदार्थ करता, तांकां स्कील आमी प्रोवायड करता म्हणटा, एंटरप्रिनरशीप ट्रेनींग दिता म्हणटा, पण हितून डिजिटलायजेशन खूब कमी दिसता. जेन्ना आमी केन्नाय बायलां कडेन वयता ती सांगता की आमचे प्रॉडक्ट खपना म्हणून. सो हितून हांव मागता की डिजिटलायजेशन हेजेर फोकस जावचो. हे समज आमी डिजिटल रेव्होल्युशन हाडटा नाल्यार हेजेर डिजिटलायजेशनार फोकस जावन आमकां जाता इतले मार्केटींग स्ट्रॅटजी करपाक जाय आनी आमचे जे प्रॉडक्ट्स आसा ते सेल करपाक जाय आनी आमच्या जे बायलांक आसा जावं आमचे यूथ कोणी प्रॉडक्ट करता तांकां फायदो मेळपाक जाय. फुडें आमी वयता तेन्ना डिमांड नंबर 81. आमी पळयता ट्रायबल जे आमच्या भागांनी खुबसो ट्रायबल बेल्ट आसा. आमचे जे ट्रायबल बेल्टाचे जे लोक आसा आयज ते खुबशे स्ट्रगल करता तांकां स्कीम मेळपाक लागून जावं तांकां कितें फॅसिलिटी मेळपाक लागून. आयज तुमकांय स्पिकर सर तुमकांय खबर आसतली की खुबश्यो स्किमी पेंडींग आसा, ज्यो स्किमी म्हाका खबर ना कित्याक लागून पेंडींग आसा. आतां आमी जेन्ना गृह आदाराचें म्हणटा गृह आदार 17,000 सुमार पेंडींग आसा. सो हें कित्याक लागून पेंडींग आसा ती म्हाका खबर ना. पेंडींग म्हणून धाडटा, स्क्रुटिनी म्हणून सांगता, ते ऑलरेडी तांकां सँक्शन करपाक दवरलें म्हणून सांगता. सो ती दुसरी गोश्ट. बट जेन्ना आमी ट्रायबलाच्या बाबतींत उलयता तेन्ना डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर हे गेले ती 2-3 टर्म जाली, 2-3 वर्सां जालीं हे स्किमी टायम टू टायम डिलिव्हर जायना आनी तश्योच करून जो बजेट एलोकेट जाता. आतां तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता, गेले ते फावटी 2021-2022 जो बजेट एक्सपेंडिचर आसलो एलोकेट जाल्लो तो 287 करोड.
आनी तितूंचे जो अनयुटिलायज आसा तो 177 करोड हो गेल्या त्या वर्साचो आसा. तेच्या पयलूय 2020-2021 ह्याय वर्सा 252 करोड सँक्शन जाल्लो आनी तितूंचो एलोकेट जाला फक्त 87 करोड. सॉरी युटिलायज जाला 165 करोड युटिलायज जाला. सॉरी. सो समज आमकां इतलो फंड एलोकेट जाता तो हो ट्रायबल बेल्टान कित्याक लागून यूज जायना ही व्हडली गोश्ट आसा. कारण आयज तुमी पळयता आसतले कितलेशे आमचे ट्रायबल बेल्टाचे जे लोक आसा ते खरेंच सामके सकयल उरलेले आसा आनी ह्यो ज्यो स्किमी प्रोवायड केल्या ती टायम टू टायम तांकां मेळपाक जाय. एक वर्स जे डिले जाता तितून खंय ना खंय तांकां डिप्रायव करपाची परिस्थिती जाता. हांव मागता सरकारा कडेन की हे जे फंड एलोकेट जाता ह्या वर्सा जे एलोकेट जाता ते कंप्लीट फंड यूज जावचे ट्रायबलाच्या हितून. तशेंच 5 मिनटां सोंपलेले आसा तुमचे. 5 मिनटां सोंपले म्हणून तुमची. आनीक 2 मिनटां दी. 5 मिनटां. 2 मिनटां. 5 मिनटां दिता. 5 मिनटां सोंपले तुमचे. 2 मिनटां दी. थोडेच उरला ते कंप्लीट करता. ट्रायबलाचे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आमी आनी एक डिमांड करतात त्या डिमांडान म्हणटा की सिटीजन फॅसिलिटेशन सेंटर जावचो म्हणून ज्यो आतां स्किमी मेळना आमच्या मतदारसंघान सानंद्रे मतदारसंघान तशेंच बाकीच्याय मतदारसंघान हे जावचे खंय खंय ट्रायबल बेल्ट आसा थंय आनी ज्यो स्किम्स जावं फॅसिलिटीज ज्यो ट्रायबलांक मेळच्यो ह्या सिटीजन फॅसिलिटेशन सेंटराच्या थ्रू मेळटल्यो आनी बेग्यानच्या बेग्यान फॅसिलिटीज जातल्यो अशी म्हाजी मागणी आसा. आनी हितून कितल्योश्यो आमचो जो ट्रायबल बेल्ट आसा जो नावशी कुर्का पालेम आसा सुल्लाबाट आसा दोंगरीम आसा ह्या बेल्टाक खुबशी मदत जातली. आमी जेन्ना पळयता आमचो एक कुर्का ट्रायबल बेल्ट आसा त्याय बेल्टान एक फुटबॉल ग्रावंड जावचो ही अशी मागणी करता. कारण ट्रायबलाच्या हितूनच्यान समज जे जालें जाल्यार खूब बरें जातलें. आनी आमचे जे ट्रायबलाचे 2-3 विलेजीस आसा त्या विलेजीन पब्लीक जी टॉयलेट आसा आतां आमी पालेम विलेजीन पळयता आसतली ती पब्लीक टॉयलेट ऑलरेडी आसा मात तेजी अपग्रेडेशन जावपाची गरज आसा खूब गरज आसा. तशेंच सुल्लाबाट विलेज आसा थंय आजून पर्यंत पब्लीक टॉयलेट ना. आमी जेन्ना म्हणटा की सगळ्यांक टॉयलेट मेळची म्हणून मात आतां थंय आजून पासून टॉयलेट ना. हांगाय टॉयलेट जाता तितले बेगीन दिवची म्हणून मागणी करता. येस. एकूच मिनीट. आमी जेन्ना पोर्ट्साच्या बाबतीन डिमांड नंबर 67 पोर्ट्साच्या बाबतीन उलयता तेन्ना आमच्या एक नावशी स्पोर्ट्साचे उलोवपाक ना एकूच 30 सेकंड एकूच लास्ट डिमांड उरला. स्पोर्ट्साच्या डिमांडाचेर उलोवपाक आसा न्ही. हय लास्ट ना हे पोर्ट्साचो डिमांड नंबर 67 पोर्ट्स. आमी जेन्ना पळयता नावशी विलेज आसा खूबसो इश्यू जालो मरिनाक लागून मात म्हाका खबर ना आजून पासून तो मरिना प्रोजेक्ट खंय आसा कितें आसा तो. सीएमानूय सांगलेलें की तो स्क्रॅप जाला म्हणून. म्हाका तरी दिसना स्क्रॅप जाला काय म्हणून कित्याक आजून पर्यंत म्हाका नोटिफिकेशन मेळ्ळें ना. हांव मागता सरकारा कडेन की हो जो नावशी मरिना प्रोजेक्ट आसा आमचे ट्रायबल फिशर फोक्स आसा थंय रावता आनी कितलेशे इश्यूज आमी हायलायट केल्ले आसा हेच्या पयलूय आनी करीत आसा. सो हो जो नावशी मरिना प्रोजेक्ट आसा हो स्क्रॅप करचो जाता तितल्या बेगीन जे करून आमचे जे ट्रायबल फिशर फोक्स आसा तांकां न्याय मेळटलो आनी हे जे आमचे लोक आसा तांकां खंय ना खंय आमचो जी फिशींग एक्टिविटीज आसा ती बरे पैकी करूंक शकतले आमी. येस. Alex Lawrence. And oppose the cut motion. Speaker sir, talking about Goa Sadan, I think the Mumbai Sadan, Goa Sadan, there is a lot of inconvenience for people जे लोक वयता मुंबय स्पेशली फॉर मेडिकल ट्रिटमेंट. आतां चडशे कॅन्सर पेशंट्स गोवा भवन सो हे पळय पेशंटांक पळय त्रास जाता. ऑल्दो देर आर फॅसिलिटीज फॉर पुअर पीपल तांकां फ्री एकोमोडेशन आहा इन प्रायवेट सेक्टर ओर अदर कंपनीज इन बॉम्बे. बट आमकां when we have a facility, why not we invest money and give it to our people? Speaker sir, talking about police, I think police amgele तुवें उलयला की Sonstad police station that land is already acquired. We have already construction of compound wall aha. So I think
the next part of the work, because that land was acquired many years back. It was not acquired just last few years. It was acquired many years back. The police station आज जावपा जाय. So तीन भितर governmentan steps घेवपा जाय. Direct the administration, collector south, to hand over the land and start the constructions. Huitori, because of forest clearances, any clearance, government project urang जायना हे म्हाका दिसता. Speaker sir, because all said and done, आमचो नवे MLA बाबा Alex Sigar also सांगता की they are loitering in the police station म्हूण भायल्यान तांकां place ना म्हूण. It is a fact. It is a police station which has a small place. Therefore, we require a police station which is full-fledged. Speaker sir, talking about there are social media चेर जायते escort services आनी कितें कोण governmentaचें नांव पिड्या जाता. So I think our cyber cell, there are a lot of complaints like how a political party has got a monitoring cell, how each and every post has been monitored by most of the parties political. Why not the police stations or rather the home department have a cell where they monitor each and every post? Like for example, last month there was a post which was being circulated in the name of one priest. ताका donations जाय म्हूण आनी हे सगळ्यांक धाडटात आनी डोनेशन मागतात. अशें करून कितले आसले, कितले लोक आमगे फोटोत आसतलो, कितले लोकांक त्रास जाता आसतले. Why not this cyber cell of the police, of the home department? What is happening? Why so many years it's taking us? When technology is rising, our police stations have been upgraded. We are going into the 23rd century. Why we should be lacking behind? Why cyber cell crime is not been, why it is not been upgraded? Why offences are not registered? Why action is not been taken? So many cases. So I think somewhere to put a check and balance on what posts come also, I think it is required. Speaker sir, I have call upon the government to do something in this regard. Speaker sir, talking about drugs je kali ulela, aji uleda. I think we cannot allow this to go any more further. I have been always saying that drugs are a deterrent for society. जो मनीस कोण ड्रग्सांचे पयशे करता तेका म्हाका दिसता तेगे 4-5 जनरेशनां तर बरें जावपाना. So in lieu with this, drugs चलताय आमगे विलेजीन पावले. हांव एक सदांच हिंगा असेंब्लींत उलयता, दर असेंब्लींत उलयता. जेन्ना प्रिवियस चीफ मिनिस्टर आसलो बाबा मनोहर पर्रीकर तेन्ना तो सांगतालो तुमी सांगाय म्हूण खूंय ड्रग्स चलत तें. हांव सदां तेका एकू पॉयंट सांगतालो. What is the job of the police? Why police are failing to detect where drugs have been supplied? What is wrong? It is the duty police have been, that is their moral duty, that is the like how आमी temple of democracy oath घेताय की that we owe allegiance to the constitution and we will speak nothing but with the truth and कितें oath घेतात. कित्याक पुलिसीन oath घेता कितें म्हणून that it is my duty to protect the interests of the state and citizens of the state. It is their duty to do it. They have failed. So they have to be, I'm not saying, even we also fail in duties. But what is being done to correct the mistakes? Why not more action be taken on the drugs situation in Goa? Because sir, आमी एक तेंपा assembly पासून म्हणटाले की उडटा गोवा आनी कितें जाता म्हूण. Crime rate has reduced, no doubt. I've been following up the cases. I always have discussions with the Home Department, with the police. All offences have been registered, no doubt. That is why there is an increase in offences which have been registered. Correct, I agree. Do it, that is your duty. If you are doing duty like this, do the other duties also. We are not taking up issues which are, not deterrent. Society pide jat to issue kena ami. I'm bor issue keta. Drugs punto sarko bor issue. To issue chair, I want to see that the police comes up with something. And I want the Chief Minister also in his reply to take up the drugs issue, Speaker sir. In fact, talking about jails and the incident jalo. Narcotics were being smuggled in the jails. I think this is a very serious offense. It cannot be excused as per law. Drugs jo tar bhayr medon lagle, ek dusri gost police thing fail dal mun. But drugs jo tar jeli baba lagle, jaल्यार ranin ki tulla. I think strict action. I think the government should come very strictly on this issue. Speaker sir,
talking about other issues of the police. आम्ही police station उलयलां, police station बरी facility मेळपा जायो. Fire department, they do a good job. Police also does a good job. When we have the card to, when you criticize, you should have the heart to appreciate. Police is also doing a good job. The fire brigade also is doing a good job. But they require more efficient, एक झाड कातरपाक तेंकडे आमी जाणाय आमी कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक फाट फायर ब्रिगेड सोडून वयता कित्याक तेंकडे ती एक्सपर्टीज ना तेंगे एक पाट मशीन चलना तेंगे एक पाट आनी कितें चलना हांव जाणा गव्हर्मेंट इज डुईंग समथींग टू इम्प्रूव द मशिनरी बट विल दे बी एबल टू कट बीग ट्रीज बिकॉज आमी व्हडले ट्रीज आहाय ते आमी कातरतात विल दे बी एबल टू डू everything what is required in case of an eventuality where no one can reach there. So they have to be trained and they have to be given all the facilities to do it. Not that they are not doing it. So you can't say firefighter they're doing a good job. I always tell them, you're doing a good job. And we always assist them. आमी तेंका झगड नाय तूं एश कोन्ना तेश कोन्ना ते गाडे मारनाय आमी तूं कित्याक लेट पावलो आनी कितें केलो नो वी असिस्ट देम दे ऑल्सो ह्युमन बिंग्स तेंकाय जायत त्रास जाता तेंगेले डिफिकल्टीज आहाय हे दीस न्यू ट्रेंड म्हणटे तेंचे तापप कोण फोन मारप तेंक गाडी मारप should not be entertained speaker sir talking about finance होमांची उलयता आसतना आनी एक मातशें उलयता बिफोर आय फिनिश होमांची उलयता आसतना लार्ज प्रॉपर्टीज हॅव बीन अपसेट बाय पीपल हांव जाणा म्युटेशन्स पासून प्रॉपर्टीचेर म्युटेशन देखून चेंज करतात showing false documents. सगळ्यांचे check and balance आसपाय Mamladar office also is little bit responsible. You cannot absolve the Mamladar department from all these things that are happening. They themselves are also responsible. कित्याक mutation केल तेणी false documents produce केल जाल्या पासून after knowing आमी assemblyन 2 वर्सां 5 वर्सांनी आमी assemblyन रेज करता issue की documents false जाताय I am here, I have raised Kumdar even issues. Chief Minister Zana, I have been raising right issues from at 5 वर्सांनी आमी कुमदादीन जावं हुंयचे issues. So, अजून देखून मामलादारां पासून I am harping on Mamladar and collectors. Why? कितें म्हणटालो? collector demand. होमांचे येता. No, I am talking of action. Investigation should be done there also. Where the home is involved. Speaker sir, it is the Department of the Home that has to look into the irregularities that are happening there. Cannot say, amki government demand, am sabadya teka na. Teka check kar. Speaker sir, why I am saying this? I am not saying this simply. I know for sure what is happening in the offices there. I have been raising issues right from the beginning. Ajini. 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी आमी रेज करता इश्यू प्रॉपर्टीचेर आमी फर्स्ट प्रॉपर्टी आमी इश्यू असेंब्लीन ऑलमोस्ट 7 years पयलीं रेज केल्ली आज SIT जाल्या आतां SITन चॅलेंज आहा कितले एक्शन जातले कितले प्रॉपर्टी सीज जातले हाउ मेनी प्रॉपर्टीज विल बी गिवन बॅक टू द ओरिजिनल ओनर्स हाउ मेनी प्रॉपर्टीज विच हॅव बीन ऑब्सर्व्ड विल गो बॅक टू द गव्हर्नमेंट दॅट इज द चॅलेंज स्पीकर सर तूं पयली ओरिजिनल ओनर कोणा तेंकाय कंप्लेनी घेवन येवंक लाय मरे आतां पर्यंत ज्यो कंप्लेनी केल्या पळय न्ही जवळपास 110 प्रॉपर्टी सुमार आसा ह्यो प्रॉपर्टी आमी फक्त सिंगल आमच्या कडेन जो एकटो कोण आयलो कंप्लेन घेवन पळय न्ही तेज्याच कडल्यान केले 110 पैकी एकटोय तुजो ओरिजिनल ओनर येवंक ना अजुनूय 110 प्रॉपर्टी पैकी एक सिंगल ओरिजिनल ओनर येवंक ना हांव सरप्रायज आमी सर्वे नंबर डिक्लेअर केले यो म्हणून धाड मरे कोणाक ते म्हाका खंय खबर ते नासतले स्पीकर सर मागीर स्पीकर सर तेंकां आमी दिता स्पीकर सर हांव एक प्रॉपर्टी जाणा कुडतोरी आय एम जस्ट ब्रिंग इट टू नोटीस ऑफ द हाउस एक प्रॉपर्टी जाणा एग्रीमेंट केलो ओनरा कडेन एग्रीमेंट कोत्रीच फॉर्म 149 एग्रीमेंटान फॉर्म 149 उमकोन नांव आहलें ह्या कोर्सांनी नांव चेंज जालें आनी ह्या कोर्सान कितको कळ्ळें Who went to the Form 114? The owner didn't go to the Form 114. Now these people don't know. अरे डिक्लेअर केले न्ही आता आपली 114 तरी There was one. Yeah, I know. I understand. We will look into that. Certainly, I assure the Chief Minister that each and every property which has been listed, we will write to them. We will take upon the responsibility to see that they have been informed.
We'll find out which are the Form 114s. Actually, Speaker Sir, I want to tell the Chief Minister also that Mamladar concerned can go, Talati is there, Mamladar is there, he can go and inform the owners or stick notices in the properties too. It is a moral duty of the government to protect the interests of the people who are involved. So it is the duty. MLA also can be involved. MLA also can be made, can be informed and told to inform the parties. Speaker Sir, I think on this, what Chief Minister said, we should act. Speaker Sir, talking about, I don't want to speak much, but I'll finish fast. Speaker, there was one property in Kurtoni also, which was absurd, which was taken over. I think it was in Maina. One of the properties that was listed, which has been taken over. Speaker Sir, and I think it is, if I am not sure, the owner is from London and one Jose Piedad Fernandez. Yes. Speaker Sir, I demand strong action, and it is our duty as legislators and assembly also to see that action is taken, Speaker Sir. In fact, talking on other things, on finance, Speaker Sir, finance I am demanding, Speaker Sir, from the government that they should, all projects, police station, finance and land, social garbage, किती पैसे आहेत 2 मिनिटांत विषय सोंपया तुमचो 5 minutes पकडो का बघता Speaker Sir, WRD चेर आमगे एग्रीकल्चरान पासून जायत इश्यूज आहे Agriculture is the backbone of the state. We have to promote it. How raise kota issues ki amge constituency we want more and more allotment of the finance of the budget. Speaker Sir, talking about vigilance, I think I have spoken to the Chief Minister. Housing board and take issue allo plot sancho. Housing board and take issue allo ani te plot already kona allot zale and allot zale te scrap kun actually can be given back. I will bring this case to the notice. I will bring the issue to the Chief Minister. I just want to make a mention here that the case that has been put on them actually can be withdrawn and fresh auction kurpata of plots or whatever. Because sir, I want that the whole case is whatever, because the action of the vigilance was that the process is faulty. Allotment was faulty, or rather the final bidder was not given, proper procedure was not followed. Speaker Sir, I think we should take up this matter. I will bring it to the notice of the Chief Minister too. Speaker Sir, talking about Goa Samra Shiksha appointed 54 contract teachers on education. Speaker Sir, I think they are still temporary. Thanks to the Kityan Kurumet Zalare Kurpache. अनेक गोष्ट म्हणटी एक indiscipline in schools, एड्युकेशनाची उलयता आसतना पयर एक व्हिडिओ व्हायरल जालो की ते भुरगीं झगडटाय ते क्लासीनी. आय थिंक दिस इज अ इंडिकेटर फॉर अस. एक इन्सिडेंट असो जालो इज अ सायन दॅट समवेअर करेक्शन हॅज टू बी डन. Somewhere directions have to go from the government and action has to be taken so that it doesn't repeat. म्हणजे मागण्या एड्युकेशनांत let us take these things seriously. That indiscipline म्हणटी तेका जर रेस्ट्रिकेट करूं जाय तेका म्हणून आनी हुंचकलांक घालपाचो तेजी एक्शन घेवपाचें पोतून जायना जाच्या. स्पीकर सर, सोंपया तुमचें 2 मिनटां का बघता. पोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन पोर्टाचे उलयता आसतना कट शॉर्ट करता. Port administrationचे उलयता आसतना we have been continuously raising issues about pollution, about port limits, about all issues आमी पोर्टाचे घेयत आहाय असेंब्लींत. Even new port act येयलो तेजे पासून before the act came I was here in the assembly telling the government to tell them. So आतां एक रिक्वेस्ट आहा चीफ मिनिस्टराक की सेंट्रल गव्हर्मेंटाक जे इश्यूज जाताय पोल्युशनाचेर जावं लिमिट्साचेर जे इश्यूज लोक मांडिता आतां असेंब्लींत जायत जाण मांडटात. I think we should bring it to the notice of the center. Yes. Somewhere we have to see that our interest of the state is protected. Tomorrow our younger generation, आमगे भुरग्यांक सांगपा जायना आमी कितें कोताले काय मागीर असेंब्लींत. एटलीस्ट म्हाका नाका मुगे भुरग्यान विचारलोलें दुसऱ्या भुरग्यांक सांगलो मुगे भुरग्यांक तुगे पाय कितें कोता काय. I am raising this issue so that we have to see that that what will be the future. It was our duty and we did it. Speaker sir, mining उलयता आसतना मायनिंगाची उलयता आसतना I think everybody per se wants, last point, per se सगल्यांक मायनिंग जाय. मायनिंगाचेर ऑक्शनिंगाचेर सगळे इश्यूआचेर सगळें डिलिब्रेशन जालें. आतां प्रोसेस करता आसतना इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट should be protected.
It is time when for interest of the state. Revenue is there. One side we want revenue also to run the state. Without revenue, we cannot have good infrastructure. Infrastructure is a pressure. For example, water. Udka pipeline fail jalo hai. Lighty line fail jalo hai. Amka poise infrastructure sark korpa. Infrastructure sarkel jalar amka mukar bar future. Speaker sir, so mining achir maksada governmentan issue kin interest of the state protect kon jati to fast mining korpache ek sargi garaja. We will support the government in this but interest of the state gorje mon sangon mugi don resoveda. Speaker sir, the rest of the thing azai tulo palle, but I'll cut short because you are not giving me time. I have no issues, Speaker sir, but whatever I have raised, I would want the Chief Minister to reply. Thank you, Speaker sir. Vegas. Speaker sir, I rise to support the cut motion tabled by my colleague and oppose the demands. Speaker sir, I'm going to speak on 9 demands. Mak mashe time dicho. Ami nove mun amka adai naka. Lot of other colleagues have spoken. So demand number 17. Speaker sir, with regards to the police department, first of all, I would like to congratulate the government because there is a rise in the outlay, which is bari gazal. So budget jo ha wadillo ha, which is something very nice. And I think I should appreciate the Honorable Chief Minister for that. Police जे आहा ते आमकां राखता आनी ते आमकां राखता जाल्यार जे आमकां राखता ते पयलीं सेफ आनी कम्फर्टेबल आसपा जाय. आमगेलें कोलवा पुलीस स्टेशन इज नॉट एट ऑल सेफ फॉर ह्युमन्स टू लिव देर. सो कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर लक्ष मारपाची गरज आसा. कोलवा पुलीस स्टेशन नवें बांदपाची NOC जाय म्हणून म्हाका आन्सर आयिल्लो हा. NOC हांव हाडून दितलो, नवें स्टेशन बांदया. पूण तेन्ना म्हणल्यार बेजीक रिक्वायरमेंट जे मनीस आमकां राखता, जे मनीस आमची काळजी घेता तांकां रावपा सारकें ना, तांकां टॉयलेट सारकें ना. आमगे ट्रॅफिक सेल आसा, ते ट्रॅफिक सेलाचें तूं पडून हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें. ते इन्स्पेक्शना पळयलें जाल्यार जे सिवेज वयता ते फॉस मारले आसा ते फॉस लिकेज जाता. उंच तेमगेलें रूफ फुटलेलें आसा. आय एम टॉकिंग अबाउट 2 months बॅक बिफोर monsoon pre-inspection. So असली पॅथेटीक सिट्युएशन आहा. म्हाका दिसता गरज आहा. We have to give them the funds. We have to make their living comfortable. रातभर जरी तो जागलो आनी भितर तुई आड पडपाक गेलो ताका न्हीद पडपाना. He will be tired. We need to make sure that our Kolwa police station is given a fund to upgrade the existing one. नवें बांदया. Second thing, Speaker sir, shortage of staff. सद्दांच कोलवा पुलीस स्टेशनार स्टाफ शॉर्टेज. सद्याक आज आमकां 8 हेड कॉन्स्टेबल कमी आसा आनी पुलीस कॉन्स्टेबल जे आहा ते 13 जाण कमी आसा. गाडयो आसात पूण 100 ड्रायव्हर शॉर्ट आसात कोलवा पुलीस स्टेशनार. मागता आमकां हो स्टाफ दिवचो. CCTV कॅमराज म्हाका दिसता वी आर ऑलरेडी गॉन अवे विथ द CCTV कॅमराज विथ ओनली विज्युअल्स. CCTV कॅमराज आतां अपग्रेड जाल्ले आसा. ऑडियो एंड विज्युअल्स दोनी आसा. म्हाका दिसता गोंयभर ऑडियो आनी विज्युअल CCTV कॅमराज घालपाचो प्रयत्न करपाक जावो. I will come to the next one. Next demand is about demand 26 fire station. Speaker sir, fire stationaचो एक गरज आसा. आमगेले हे सालसेत कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आहाय, वार्का विलेज जी आसा is an ideal place for a fire station. It will cater to the whole of Benaulim constituency. क्रॉस नावेली बोगलेर पडटा आनी ते वाटेनसून आमचो क्रुजाची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा वेलींय बोगले पडटा. सो जरी तरी आमी वार्का एक फायर स्टेशन घालपाचो डिमांड हो घातलेले आमी. इट इज ऑल्सो देअर पार्ट ऑफ आवर प्लॅन. सो वी वूड वॉन्ट अ फायर स्टेशन टू कम अप in our Warka village in Benaulim constituency. Next, Speaker sir, demand number 32, GSIDC, 372 crores घातलेले आसा. Speaker sir, तितू आमगेलो कार्मोना ग्राउंड मेन्शन केल्लो ना. But if I count what was mentioned, तितू पयशे उरले आसा. सो कार्मोना ग्राउंड तितू घालचो स्पीकर सर आनी हो कार्मोना ग्राउंड पंचायत ग्राउंड हे पाटी ह्या बजेटांतल्यान करून दिवचो हो म्हजो डिमांड. मुखार दांडो ग्राउंड आसा आनी प्रत्येक विलेजींत एक फुटसाल ग्राउंडाचो आमकां डिमांड आहा. फुटसाल ग्राउंडाक स्पीकर सर चड पयशे पडना. मॅक्सिमम 1 crore बजेट आसता. 7 फुटसाल ग्राउंड घाले जाल्यार 7 crores सँक्शन जावचे म्हणून बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सींत हो आमचो डिमांड. हेल्थ सेंटराचो प्रोजेक्ट ऑलरेडी घातलेलो आसा. सेम वे ताजोय हातोर पुल्लोलो इनॉग्रेशन केल्लें बट टेंडर जावंक ना. सो दॅट वॉज डन. आज हेल्थाचे डिमांड ना. But it is under GSIDC.
जे SEDCचे. सो मागता की तो बजटूय अप्रूव जावचो. आमी थोडेशो चेंजीस मागलेल्यो आसा बिकॉज इट इज टू बीग. एक न्यू युनीट करचो आनी वन ऑफ इट्स कायंड मॉडर्नायज्ड सब हेल्थ सेंटर थंय बाणावल्यांत घालचें. Next demand is demand 46, museum. Speaker sir, Benaulim constituency is one constituency which has got 3 good museums. Goa Chitra Museum. हे म्हाका दिसता 2012 लेट मनोहर पर्रेकरान आपल्यागेले बजट स्पीचीन हे गोवा चित्र म्युजियमाक ग्रांट इन एड दिल्ली. इफ आय एम रायट 30 लॅक्साची एड दिल्ली ताका. ते आजून ताका मेळोंक ना. मागता स्पीकर सर स्पेसिफिकली गोवा चित्रा म्युजियम जी आसा ताका ही एड तेन्नासून जी पेंडींग आहा ती दिवची म्हूण. ताचे भायर पावलिना म्युजियम म्हूण वार्का गांवांत पावलिना म्युजियम म्हूण आहा आनी सांत तोमे म्युजियम म्हूण वार्का मेन रोडाचेर आहा. ही 3 म्युजियमां आसा स्पीकर सर. I have visited those museums. What is missing is some kind of a financial assistance to maintain those museums. हे जे आमचे भाव आसात ते खूबशे त्रास घेवन हो पॅशन म्युजियम चलोवपाचे ते म्युजियम तेमी चालू दवरल्लें आसा लोकां पासत आनी पॅशन अशें. सो म्युजियम स्कीम जी आसा ती म्युजियम स्कीम परत रिवायव करची आनी तांकां एक फायनान्शियल एड क्वॉर्टरली ओ हाफ इयरली ऑर इयरली ही एड एक आमी चालू करपाची गरज आसा सो दॅट वी कॅन मोटिवेट सच म्युजियम्स इन ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑफ गोवा. स्पीकर सर होम. स्पीकर सर नेक्स्ट डिमांड इज ऑन होम. डिमांड नंबर 23. स्पीकर सर हांवें एक बील घातलेलें आसा. आय थिंक इट इज ऑलरेडी गॉन टू द लॉ डिपार्टमेंट. स्पीकर सर आज धिऱ्यो हो एक आमचो स्टेट स्पोर्ट म्हणून रेकॉग्नायज करपाची गरज आसा. हो स्पोर्ट चलता. कोर्टान केन्ना 1996 एक केस जाल्ली आनी ते केसीन एक जो धिऱ्योचो रेडो आशिल्लो ताका दिसता ड्रग्स गायले इंटॉक्सिकेट केल्लो तेन्ना ते जाल्ले म्हणून आज ते कोर्टाचे बेसिसाचेर आमी हो स्पोर्ट नाका म्हणटा. पूण हो स्पोर्ट चलत आहा. सगळ्यांक गोंयभर खबर आहा हो स्पोर्ट चलत आहा बिकॉज दीस स्पोर्ट इज गोवन्स कल्चर. सो नो म्हणून फायदो ना. स्पीकर सर म्हाका दिसता वी हॅव टू ऑल सिट डावन. द होम डिपार्टमेंट मस्ट कम अप विथ अ स्ट्रॅटेजी टू कॉल ऑल द एनिमल लवर्स. जे कोणाक दिसता एनिमलांक हर्ट जाता क्रुएल्टी जाता सगल्यांक आपोवन सगळे जे कलीग आहा म्हजे सगळे कलिगांक आपोवन बसोवन हो वन टायम आमी हो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपाक आनी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस लेट अस ऑल युनाइट फॉर दीस क्रिएट अ रेव्हेन्यू मॉडल. स्पीकर सर I am willing to lead. A lot of my colleagues have already supported that they are also there. They will be ready to prepare a budget plan for Goa and let us get a revenue out of this sport. Speaker sir. Next is drugs. Already our colleague has already spoken on drugs. Speaker sir, internationally there is a terminology called as whistleblower. म्हाका दिसता ड्रग्स जरी तरी आमकां गोंयांत बंद करपा जाय जाल्यार whistleblower स्कीम काडपाची गरज आसा. आणि विसल ब्लोअर स्कीम म्हणजे whoever has got concrete evidence of drugs that is being sold, he needs to call or give this evidence, pass this information to the home department through a procedure. His name, his identity, his phone numbers, everything is going to be confidential and there should be a system for that. आणि ते विसल ब्लोअराक अवॉर्ड आसतलो once that ड्रग्साची रेड सक्सेसफुल जाली जाल्यार. म्हाका दिसता if we start using these kind of tools then only we will able to abolish drug trade in our state. Speaker sir. Next is demand 27, official language. Speaker sir, आमी कोंकणी भवन जे आसा आमचे हे कोंकणी भवन स्पीकर सर आकेंत आहा. आकें ते धाकशेशे 500 स्क्वेअर मिटरान कोंकणी भवन आसा. आमचो शेजारचो स्टेट जो कर्नाटका थंय गेलो जाल्यार कोंकणी कला अंगण आसा कोंकणी भवन आसा. आनी आमचें जें कोंकणी भवन आसा इतली ल्हान आसा आनी तितून सगळें आसा. तितून प्री प्रायमरी स्कूल आसा हॉल आसा आनी सगळे कडेन गोश्ट्यो तितून जाता. म्हाका 1st to 10th आहा. म्हाका दिसता स्पीकर सर मातांनी सालदाना बिल्डींग जे भाशेन आहा तसलें एक व्हडली कॉम्प्लेक्स बांदपाची गरज आसा. वय सो कोंकणी भवन दिस इज एन एपेक्स बॉडी. गरज आहा एक व्हडलें कोंकणी भवन बांदपाक आनी हितून तियात्र एकेडमी घालपाक कोंकणी एकेडमी घालपाक आर्ट एंड कल्चराच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो वस्तू तितून घालपाक लायब्ररी घालपाक ट्रेडिशनल एक्टिविटीज जी आसा
पयर आमी म्हाका दिसता विजय बाबूय आशिल्लो, वी वेंट फॉर वन ओपनिंग ऑफ खादी कुणबी साडीज. सो कुणबी साडी गेल्ल्यो असल्यो ट्रेडिशनल वस्तू ज्यो आसा हे कोंकणी भवनांत आमच्यांनी चालू करूंक जाता. सो दीस इज अ स्पेशल रिक्वेस्ट, वन ऑफ इट्स कायंड कोंकणी भवन घालपाचो म्हाका दिसता हे गव्हर्मेंटान प्रयत्न करपाचो आनी ह्या डिमांडांतल्यान हांव हें मागतां. नेक्स्ट इज डिमांड नंबर 67, पोर्ट्स अँड रिवर नॅविगेशन. काली सांगलेलें हांवें, ब्युटिफूल प्लेस एट द एंड ऑफ कावेलोसी मोबोर, रिवर आनी सी मेवता, तूं एक सँड बार क्रिएट जाता. आतां जरी तरी आमी गेले लो टायडा वगता, तुवें दिसतलें 1.5-2 मिटराचो एक सँड बार क्रिएट जाता, गूड 300 मिटर्स सँड बार. जे जितल्यो नुस्त्याच्यो बोटी आसा, जे ट्रॉलर आसा, त्यो नुस्त्याच्यो बोटी भितर येता आसतना काल हांवें सांगलेलें थिंग एक टायडल बोर क्रिएट जाता. रिवर आनी सी मेळटा, देर इज अ क्लॅश एंड देर इज अ टायडल बोर. ते टायडल बोराचेर नॅविगेट करपा जायना, ती बोट उसळून पडटा. एक आटीन शॉर्टन पडले जाल्यार रॉक्सांचे पडटा, एक आटीन आयली जाल्यार त्या बाराचेर ती हें जाता. खुबशे इन्सिडंट जाल्ले आसा. देर इज अ रिक्वायरमेंट की आमी एक ब्रेक वॉटर बांदपाची गरज आहा, पूण तो ब्रेक वॉटर जाच पुशान एवरी मंथ ऑफ ऑगस्ट, हो म्हयनो काबार जावचे पयलो आनी ऑगस्ट 1 ते 15 तारीख. एक मिनट. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those who favors aye. Aye. I say it. The duration of the sitting of the extended by 2 hours. सो हो सँड बार काडपाचो म्हाका दिसता प्रोविजन करपाक जायो टील द ब्रेक वॉटर इज कन्स्ट्रक्टेड. सो इट शूड बी अ कंटिन्यूअस प्रोसेस की ऑगस्टान तो बार जालो, तो काडलो, मागीर ऑक्टोबर नोव्हेंबरान परत तो बार क्रिएट जाता. सो टील द पॅसेज टू नॅविगेट बिकम्स क्लियर फॉर दीज फिशींग वेसल्स, तेन्ना म्हाका दिसता हो बार काडपाची गरज आसा. रिवर साल कंटॅमिनेट जाल्लो आसा, म्हाका दिसता ताजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. वी नीड टू हॅव अ रिवर साल हाय कमिटी टू बी प्लेस्ड इन ऑर्डर टू मॉनिटर दॅट द सिवेज वीच इज बीन डिस्चार्ज. जे आमी 4 जाण 5 जाण आमदार आसा जे रिवर साल इमिजिएटली लागता, ते सगल्यांकूय घेवन एक हाय एंड कमिटी घालपाक जाय. सगळे ब्रेन स्टॉर्मिंग करून एक सोल्युशन काडपाक की हाव डू वी फायंड सोल्युशन टील द सिवेज लायन इज पुट इन प्लेस. सगळे जाच पुसान आतां सोल्युशन कितकोन काडपाक जाय, हाका लागून एक हाय एंड कमिटी घालपाची गरज आसा. ड्रेजिंग ऑफ रिवरलेट एट द माउथ ऑफ जांगदाको म्हणटाय आमी, जांगदाकोडे, कावेलोसीम आनी कार्मोना बॉर्डरी कडेन आमी जांगदाको म्हणटाय. ते जांगदाकोडे रिवर साला कडेन आनी दांगाफोड जॉयन जाता. थंय डिसिल्टिंग करपाची गरज आहा. आमकडे प्रॉपर इक्विपमेंट ना जावन जेन्ना रिवर सालाची डिसिल्टिंग केल्ली तेन्ना हे जांगदाकोडे जे तोंड आहा तेन्ना डिसिल्टिंग थंय जावंक ना. ही करपाची गरज आसा आनी हो डिमांड 67 हांव घालतां. Speaker sir, next is education. Demand 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 50 and 61. हेजेर 3,850.98 crore budget gross घातलेलो आसा, which is speaker sir on a gross of 24,467.40 crore जो B आहा, that is budget expenditure जो total हाजे gross काडले जाल्यार 15.74% ग्रॉस आमी बजट दिल्लो आहा एड्युकेशनाक. म्हाका दिसता वी नीड टू हॅव 25% बजट फॉर एड्युकेशन, क्लियर कट विथआउट डिस्कशन्स बाय टेकिंग युनॅनिमस एवरीबडीज कॉल. कित्याक एड्युकेशन शूड बी अपग्रेडेड इन ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी 25% जोरी तरी जाल्यारूच आमचे सगळ्यांगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीन अपग्रेड करपाचो आमकां सगळ्यांकूच चान्स जातलो. So an increase in 9.26% of gross budget towards the present allocated budget is required, Speaker sir. In my constituency, Speaker sir, from your budget, तुम्ही म्हणलेले आहा की out of 350 schools, you all are going to allocate science labs. Science labs antले Speaker sir, म्हाका बाणाले constituencies 7
सायन्स लॅब्स जायो स्पीकर सर ह्या बजेटांतल्यान 7 सायन्स लॅब्स फॉर बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुमी 20 थिंकरिंग लॅब्स प्लॅन केल्यात. म्हाका एक थिंकरिंग लॅब जाय. म्हजो डिमांड आहा 1 थिंकरिंग लॅब इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुमी 71 वोकेशनल लॅब्स प्लॅन केले आहा. I want 1 lab in my constituency, vocational lab, out of this year's budget. Banalan पैसे केन्नाच घालूंक ना. Please, I would request, give us this budget this year. I will voluntarily come and organize things to make the things easier so that we can develop this education together. There is a requirement that our teachers are going to start ICT, Information Communication Technology chair, NCRT chair, एक appendix म्हणलो how to look at the performance indicators of the teachers. वो आता आमी चालू करपाचे आसा. If the government could give an opportunity to our constituency teachers, I would be very much appreciated that this budget I would be the leading one, that I could take initiative to make our teachers trained under Pindix, PINDICS, Pindix app जो आसतलो. Smart classroom, Speaker sir. I would like a demand that release me a budget for 1 smart village school. I would request if you can give me a budget of 3 crores from the entire budget of the education so that I could do 1 smart classroom, library, computer lab, staff room and a full digitalized way of process for 1 school in my constituency as a pilot project for Benaulim constituency. And if you all like it, then you all can do it for other constituencies. I would like to take interest if you all can give me this grant as a pilot project in Benaulim constituency. Speaker sir, आता चोयले जाल्यार everything is mapped. GIS म्हणजे Geographic Information System. आमी जितले GIS mapping करता, आमी outsource करता. आमगेले गव्हर्मेंट कॉलेजींत आज पासून GIS लॅब बरी ना. चोगले कॉलेजींत आपल्यागेली आहा खुद. But this is the need of the hour that we need to have state of the art GIS lab. व्हडलोसो जागो नाका. जागो ना जाल्यार स्पीकर सर, I am volunteering to give a space in any of my schools to start a state of the art GIS lab for Goa in Benaulim constituency. ना जाल्यार स्पीकर सर केपें कॉलेज आहा. म्हाका दिना जाल्यार केपें कॉलेजीन GIS लॅब चालू करची असो एक डिमांड दिसता गोंयचे पासत. आनी स्पीकर सर, व्हडले हांवें एक मोठो कॅल्क्युलेशन केल्लो. गुड क्वॉलिटी हाय स्टँडर्ड GIS लॅब काडटलो जाल्यार ऑन द हायर सायड यू नीड ओनली 2 crores budget to get good sophisticated. So I have got some figures, I have got some quotations. So in Kepe College is a government college and I think this could be the best place if you all do not want to do it in Benaulim constituency. A quick analysis of which industries can use this GIS, and it could be one of the earning modules. We could invest in GIS lab and earn in the long term. So agriculture industry, environment impact analysis korpak environment industries can use, health industry, transport, research, banking, village planning, urban planning, disaster management and mitigation. All these industries we can use GIS technology, and this GIS technology can be used from our own college rather than outsourcing. And GIS, Speaker sir, je bhashen ami sogle agree jatle, it gives us inputs to make decisions. Based on GIS information, we can make decisions. And the next generation is going to work on GIS technology, and it has already started, Speaker sir. We are also using. But the demand is, let us have our own lab in our own colleges all over Goa. The last demand with regards to education, Speaker sir, is आमी ट्रेडिशन सपोर्ट करताय, ट्रेडिशन फॉलो करताय. स्पीकर सर, कुमदाद जी आसा, एक रिक्वेस्ट आहा, कुमदाद इफ कॅन बी इंट्रोड्यूस्ड इन आवर हिस्ट्री बुक्स. कुमदादीचे जरी तो एक टॉपिक, कुमदाद म्हणल्यार कितें, हाऊ इट इज, वॉट वॉज कुमदाद कल्चर, कितकोन शेतां रोयतालीं, कितकोन बांद राखताले, कितकोन स्विस गेट आसताल्यो, हाऊ द पीपल यूज टू कंट्रिब्यूट द रेव्हेन्यू, सगळे जमीन बराबर कल्टिवेट करून कितें करून रेव्हेन्यू, जोड म्हणलो कितें, हें जरी तरी धाकटे पडीन जरी तर बरोवन दवरलें
जाल्यार हो कुमदाद कल्चर गोंयचो युनीक कल्चर म्हूण म्हाका दिसता भुरग्यांक उरतलें फॉर लायफ टायम. I would put up this demand. I am ready to support, to help in getting more and more information, as I am also the president of one of the Kumdads of Goa, that is Karamboli. So Kumdad to be included in the history books at a younger age, could be first standard or fourth standard, anywhere ek दोन वर्सांचे बुक्साचे घालपाचे. As I finish with my education, the last I would like to go for demand 24 civil aviation, because this is again something very interesting I would like to propose. There is something that is called as drone pilot training. DGCA, that is Director of General Civil Aviation, has got approved drone pilot training institutes. गोंयांत ना स्पीकर सर. जरी तरी जागो ना जाल्यार हांव जागो दिवपाक रेडी आहा स्पीकर सर. इन बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी आय एम रेडी टू गिव यू द स्पेस. सर तो आयटीचे डिमांड आयजूच म्हणपाक लागलो. ते आयटीच्या एका उलोवपाक जाय म्हणून सांगले ताका. तो सगळे डिमांड जर आयज पयलेच दिसा सोपयत हांव जाम जातलो. बट दिस इज सिव्हिल एविएशन अंडर, बिकॉज यू नीड ड्रोन उलयता तूं. Yeah, but the drone DGCA approval ha, no? So it is Director General of Civil Aviation approval. ताका खबर आहा, ताका खबर आहा ते. ही इज कॅप्टन. ती सगळे GIS मॅपिंग ड्रोन हे तांणी तितून करून विजय लागीं वचला तेज्या. So IT's budget will be to get the infrastructure and the equipments, but the approvals comes under civil aviation. So I would like approval ek cost asta jo budget. So I would like to complete this by saying that industries that will require this drone technology are agriculture, which we can use precision farming je म्हणटाय, spraying of pesticides, crop monitoring. ह्यो सगळ्यो गोश्टो आमच्यान एग्रीकल्चरान बाय ड्रोन करपाक आतां कॉमेर्स जाल्लें आसा प्रायवेटांनी. रिन्युएबल एनर्जी, मायनिंग, युटिलिटीज, रियल एस्टेट, ऑयल एंड गॅस, डिझास्टर रिस्पॉन्स, पॉलिसिंग, इवन द TCP department can use the drone technology. So ज्यो सर्विसीज आहा स्पीकर सर बाय ड्रोन इज सर्वेईंग, मॅपिंग, एरियल इन्स्पेक्शन एंड एनालिसीस. आनी UAV म्हूण आहा. UAV म्हणलें दीस ड्रोन इज कॉल्ड एज अ UAV, अनमॅन्ड एरियल व्हेकल. So Speaker Sir, the future of Goa transport, I think is going to be drone taxis. आमी आतां प्रिपेर जावपाक जाय की आमी आमगेले टॅक्सी ड्रायव्हरांक मोटिवेट करपाक की फ्युचराक जरी तरी लिलासन खंय वचपाक जाय जाल्यार म्हाका सदां आमगेले भुरगे ड्रोन टॅक्सीन इन्वेस्टर करून हे ड्रोनांतल्यान आमी फ्लाय जातले. ड्रोनांतल्यान आमचो जो नोस्त्यार आहा तो नोस्त्यार म्हाका सदां टू द टुरिझम मिनिस्टर आय वूड टॉक टू हिम लेटर ऑन. बट थ्रू दी सिव्हिल एविएशन डिपार्टमेंट आमकां टुरिझम आनी सिव्हिल एविएशन इंटग्रेट करून रेव्हेन्यू भितर हाडपाचो मॉड्यूल हांव प्रयत्न करता दाखोवपाक दॅट दीस शूड बी वन ऑफ आवर डिमांड. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me. आमचो डिस्टर्बन्स मिनिस्टर जो आहा बाब निलेश काब्रालाक सांगूंक सोदता हांव की आज 37 डिमांड्स आहा. 37 डिमांडान हांव फक्त 14 डिमांडाचेर उलयतां, कित्याक 14 डिमांडाचेर हांवें कट मोशन मूव केलें. तातून गेले काल केला ते भशेन आज डिस्टर्ब करूं नाकात. पयलोच रिक्वेस्ट स्पीकर सर, आतां पयलींच सुरवात करता जनरल एडमिनिस्ट्रेशन एंड कोऑर्डिनेशन वो डिमांड नंबर 2. आज नवीन टायम्साचेर न्यूज आहा फुडेंच, गोवाज डेट रायजीस बाय 12%, टचीस 27% ऑफ GSDP. स्पीकर सर, भायर लोक उलयतात की गोंयचें जेन्ना डेट वाडटा तेन्ना मंत्र्यांच्यो आनी मुख्यमंत्र्याची सॅलरीचो प्रोविजन 1.6 crore आहा तें 15.50 crore कित्याक जाता काय म्हणून अशें लोकांक प्रश्न पडटा. स्पीकर सर, रिक्रुटमेंट जें आशिल्लें तें मनोहर पर्रीकर म्हणटालो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनांतल्यान जावपाक जाय म्हणून. म्हाका दिसता ह्या दिसांनी जें कितें जालां तें बाई म्हणून तुमी मतां ताजें घेतल्यां, पूण हें ताजें स्वप्न तुमी मारून उडयलां. यू हॅव किल्ड हीज विजन. स्पीकर सर, 12 कोटी रुपया सरकार तुमच्या दारी म्हणून हाजे खातीर प्रोविजन केल्लें आहा. आतां आमचें सजेशन आहा की हे 12 कोटी रुपया तूं सिटीजन सर्वीस सेंटर एक गांवांत घालपाक वापर. एक बरें जेवण दिवचे परस एक सर्वीस सेंटर जर आयिल्लें जाल्यार तें उरपाचें
आनी तातूंतल्यान सर्वीस बरी मेळपाची. पयलो तूं एकदा तरी जेवन पळोवंक ना. स्पीकर सर, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणटा तें मनोहर पर्रीकारान घाल्लें 2012. ताजी अशी एक रचना आशिल्ली की तें सेल्फ सफिशियंट जातलें, म्हळ्यार आत्मनिर्भर जातलें म्हणून. आतां हें आत्मनिर्भर जावं ना. मुख्यमंत्री जाले म्हणटा. गेल्या वर्सा ताणें 10 कोटी रुपयाची तरतूद केल्ली. ह्या वर्सा ताणें 7.5 कोटीची ताजेर प्रोविजन केलां. सरकार कोट्यांनी रुपया ग्रांट्स 10 वर्सां जालीं कित्याक दिता? आत्मनिर्भर जाला जाल्यार. आत्मनिर्भर जर जालें जाल्यार पयशे दिवपाक कित्याक गरज पडटा? प्रोविजन कित्याक करता? स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टर्स एप्रेंटिसशीप स्कीम म्हूण आहा, म्हाका दिसता ही स्क्रॅप जावपाक जाय. गेल्या वर्सा 5 कोटी एस्टिमेटेड आसले. तुमच्यान 1,500 रुपया पर पर्सन दिवपाचो हो विचार केल्लो. हाजो अर्थ 2,500 लोकांक हे स्किमीचेर तुमकां गेले 12 म्हयन्यांक लावंक मेळटाले. प्रश्न मुखेलमंत्र्याक आहा की कितले लोक तुवें लायले? स्पीकर सर, हे एप्रेंटिसशीप म्हणटा तें वॉट इज द जॉब डिस्क्रिप्शन? कोणाकूय खबर नाय कितें तें. तांणी कितें करपाचें आसता हे स्किमीचेर हें कोणाक खबर ना. म्हाका दिसता हें सगळें एक बजेट इन्फ्लेट करून व्हडलो फिगर दाखोवप आनी गोंयान एक बरें हेडलायन घेवप, तितलेंच कारस्थानचें दिसता. स्पीकर सर, हे खेपे सरकारान 7.5 कोटी अलॉट केल्ले आहा. 1,500 रुपया पर पर्सन पर मंथ म्हळ्यार 4,000 भुरगे तुका हे स्किमीन लावपाक मेळटा. आज म्हाका मुखेलमंत्री हे एश्युरन्स दिता की तो 4,000 भुरग्यांक लायतलो म्हणून आनी बाय वॅन लायतलो. स्पीकर सर, गोवा भवन हें मुंबय आनी नाजाल्यार वाशी जावपाचें आशिल्लें. ताजो स्टेटस कितें? 2017 आनी 18 तेन्नाच्यान ह्या भवनाक टोटल ग्रांट 24 कोटी 50 लाख रुपया पावल्या. आतां हें खंय पावलां? कितले पयशे युटिलायज केल्या? कित्याक ह्या वर्सा कांय एलोकेट करूंक ना. स्पीकर सर, प्रोजेक्ट रेडी जालो काय? दुसऱ्या प्रश्नाचे वयल्यान क्वेश्चन घालो जाल्यार उत्तर मेळटा की जमीन दिल्या, काम शाहजहानाच्या कॉन्ट्रॅक्टराक पडलां. शाहजहानाच्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम घेतलां, टॅक्टॉन बिल्डकॉन. आतां फुडें खंय पावलां? ऑनलायन चॅक करपाक जर गेलें जाल्यार अशें येता की गोवा भवन इज परमनंटली क्लोज्ड म्हणून. जीव आहा तें. शाहजहान खंय पावलो आनी कितें जालें तें कोण जाणा. स्पीकर सर, बाब दाजी साळकारान म्हणलें गोवा सदन बरी बिल्डींग प्रायम एरियेन आहा, रिनोवेट करपाक जाय. ताका 6 crore 72 lakhs एलोकेट जाल्ले आहा. केन्नाच्यान? 2017 ते 18च्यान. ह्या वर्सा एलोकेशन ना. म्हळ्यार कितें? स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान सांगूंक जाय की ते एमावंट एलोकेट जावपाचो बंद कित्याक जाला? तें सोडलां बी काय ती प्रायम प्रॉपर्टी कोणाक दिवपाची बी केल्या काय? ते रियल इस्टेटान आशिल्ल्या लोकांक कळटा की तो व्हॅल्यू कितलो तो. आनी बाब दाजी साळकारान तें पॉयंट आवटूय केल्लें आहा. स्पीकर सर, PWD एक्सपान्शन ऑफ सेक्रेटेरिएट ब्लॉक 2017 ते 18च्यान ग्रँड टोटल ऑफ 9.5 crores हेज बीन एलोकेटेड. कितें करपाक? सेक्रेटेरिएट ब्लॉक एक्सपांड करपाक. ह्या वर्सा फक्त 10 लाख रुपया एलोकेट केल्या. आतां हे एक्सपान्शनाचो स्टेटस कितें? कोणाची ऑफिसीस रिनोवेट जातात? कोणाची ऑफिसीस एक्सपांड जातात? खंयच्या मंत्र्याची? रोहनाचे बी जाता काय? स्पीकर सर, GSIDCच्या वेबसायटीर जर पळोवंक गेलें जाल्यार प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शन जर काडूंक गेलें जाल्यार अशें येता, कन्स्ट्रक्शन ऑफ न्यू चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस ऑन 3rd floor ऑफ द मिनिस्टेरियल ब्लॉक परवरी. एस्टिमेटेड कॉस्ट 9 crores 35 lakhs 83,697 rupees. काम अवॉर्ड केलां कितल्या? 10 crore 26 lakhs 55,207 rupees. स्पीकर सर, स्टेट इज इन डेट. आमी कर्जान बुडल्या. लोकांक स्किमीचे पयशे मेळना टायमार आनी तुमी तुमची ऑफिसां इम्प्रूव करतात. कितले पयशे म्हणून? 10.5 कोटी. अरे 10.5 कोटीन नवें बांदूंक जाता, नवी बिल्डींग बांदूंक जाता. एक ऑफिस एक्सपांड करपाक 10.5 कोटी? मात कोटी म्हळ्यार कांय न्ही जाल्यार. हालेच सिगर म्हाका म्हणटालो कोट्याक आनी व्हॅल्यू उरूना म्हणून. आतां कोटी म्हळ्यार दे आर बिकम लायक क्रोज म्हणून.
स्पीकर सर, आजो अर्थ कितें जाता, गेले 5 वर्सांच्यान तुमी मुखेलमंत्री हे पयशे हाडून सायडीन दवरता. एडिशनल अमाउंट 67 lakhs गरज आहा. टोटल अमाउंट करपाक तो फुडल्या बजेटान करतलो. सो हे करीत आहात, तुमचो प्लॅन बरो आसता, 5 year प्लॅन तुमचो, ऑफिस पसून बांदपाचो 5 वर्सांचो प्लॅन आसता तुमचो. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हे सरकाराचेर शेम. जेन्ना रेग्युलर ऑफिसां, स्टाफ ऑफिसां सामके वायट परिस्थितीन आहा, तेन्ना मुखेलमंत्री आपलें ऑफिस लग्झरियस करूंक सोदता. स्पीकर सर, कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू सेक्रेटेरिएट बिल्डिंग under Diamond Jubilee year of celebration. Since 2018-19, grand total of 74 crores has been allocated for this new secretariat. आता एक खंयचे कितें खंय जावपाचें हा सेक्रेटेरिएट, कोणाक खबर आहा हें? कितें रेजिनाल्ड जाणा? आं खंय? हाजे वयर. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट हे सेक्रेटेरिएट खंय बांदता? नवें सेक्रेटेरिएट. अरे ना स्पीकर सर, हे सगळे मोदी डिस्टर्ब करप ना. तू आयकून आयडिया दिता आनी वता. एकूच मिनिट. ना सगळे पॉयंट मरे हांव सारके बरोवन दिला, हे पास करता. मागीर बाबा मायकल लोबो उलोवपाचो, तू ते वाच. एक मिनिट. ते तू जे सेक्रेटरी सांगता पळय न्ही, ते करेक्शन हांवें ऑलरेडी सजेस्ट केला. तू नासलो तेन्ना म्हणून हांव उबो रावलो. कितें तें? इट इज नॉट अ सेक्रेटरेट, इट इज अ एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग. हांवें करेक्शन केला तितून. खंय केल्लें? वदळूच हांवें पयलीं स्टार्टिंग. ओके, बट मे बी हांव नाशिल्लो. ना एक मिनिट स्पीकर सर. ना एक मिनिट, एकूच मिनिट सांगता तुका, फुडें सांगता. तुवें करेक्शन केलां आसत. तुवें गेले वर्सा 2,50,00,000 रुपया अलॉट केल्या. ह्या वर्सा 1 कोटी एलोकेट केला. म्हजो प्रश्न कितें आहा, तूं तें नांव चेंज करता. नांव चेंज करपाचो इशू ना. गेल्या वर्सा डायमंड जुबली इयर ऑफ सेलिब्रेशन उतर नाशिल्लें, ह्या वर्सा तें उतर आयलां. इतलेंच डिफरन्स. तूं आतां तें नांव चेंज करता, तें हें न्ही तें म्हणून सांगता. तूं सकाळीं सांगतालो तो रेट्रोफ्रीट म्हणून. कितें तें रिकन्स्ट्रक्शन न्ही, रेस्टोरेशन न्ही, रेट्रोफ्रिटींग म्हणून. हें नांवां उतरां बरीं ती इंग्लीश लँग्वेजीची चोन. हें आमचो बाप काल्लूस उलयतना तें ताणें सांगल्या खबऱ्यो, ताजेर पावुया मातशें. स्पीकर सर, एक नवो बजेट हेड जाला आनी सप्लिमेंटरी बजेट मागला 30 कोटी रुपया. हे 30 कोटी रुपया खंयची बिल्डींग घेवपाक वापरूंक सोदता मुखेलमंत्री, तें म्हाका मागीर सांगचें. हांव हें सगळें तुका पास करता. बजेट हेड डिमांड नंबर सांगून हें बजेटान तुवें घाला तोच बजेट डिमांडचे. स्पीकर सर, आतां हांव एक्सायजाचेर येता. आतां एक्सायज लायसन्स फीज, सगळे एक्सायज आमी इतले पयशे कलेक्ट करता, हें करता तें करता म्हणून सांगतात. तुमचे एक्सायज कलेक्शना खातीर तुमी व्हडले प्रावड जायत. पूण एक तकलेन धरा, सोरो कमी विकूंक लागला ह्या दिसांनी गोंयांत. कित्याक दिल्लीच्यान आनी महाराष्ट्राच्यान रेट देंवल्या. आज लग्नां जातात हांगा, डेस्टिनेशन वेडिंग्स म्हणून. कितें करतात, बॅगान 5-5 बाटल्यो घालून हाडटात. एलावड आहा तें एअरपोर्टान 5 बाटल्यो घालून येवपाक. गोंयकारां कडच्यान विस्की घेनात. कित्याक घेनात? कोण जो घेवपी आहा ताका कळटलें. शिवाश्रीकल बाटली गोंयांत पडटात 3,200 रुपया, दिल्ली पडटात 2,150 रुपया. सकयल येवया सारकी. जॉनी वॉकर रेड लेबल गोंया पडटा 1,750, दिल्ली पडटा 1,000 रुपया. कितेंय वस्तू सिंगल मॉल्ट पिवपी जर आसलो जाल्यार ग्लेन फिडीच गोंया पडटा 5,200 रुपया. गोंया पडटा विजयाक सगळे रेट सारखे ना. रेट हांवूय घेवपी. घेवप ना. एक मिनिट. विजय येयल्लो मारपी कोण मारता तो लिगल मारता. गोंयांत कोणे मारपाक बंदी ना. स्पीकर सर, रेटी इतल्याच खातीर सांगता, एक्सायज आमचें कलेक्शन व्हडलें जाता म्हणून सांगनाका तुमी. तुमी रेटी देंवया. दिल्ली, गुडगांव, आतां महाराष्ट्रा रेटी इतल्यो देंविल्ल्यो आहा. एक दीस असो येतलो की जे ट्युरिस्ट येताले गोंयांत सवाय सोरो मेळटा म्हणून ते येवचे ना. हें जर तुमी चॅक करनात, तुमी कोण घेवपी आहा ते चॅक करा. ना तुमकां ते कोट्या भशेन तुमकां 5,200 आनी 2,800 व्हडलें डिफरन्स कितें अशेंय दिसपाक शकता तुमकां. आमकां मातशें लागता तें, कित्याक आमी आमचेच घेता विकतें, कोणा कडच्यान येना आमकां. स्पीकर सर, आतां तुमी एक्सायजान सांगतना एक हांव आतां सारको सर्वसामान्याचेर येता. टॉडी टॅपर
टॉडी टॅपराचे वेलफेअर फंड आशिल्लो गेल्या वर्सा 15,50,000 15.5 लाख. ह्या वर्सा केला 5 लाख. म्हळ्यार तूं व्हडल्यांक कातरता तो कातरता, तूं बारीकांतलो बारीक जो टॉडी टॅपर आहा, जो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणटा आमी, सन ऑफ द सॉयल, ताकाय सोडना तूं, आनी ताजे खातीर कांय करूंक सोदना. स्पिकर सर, गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंटेशन ऑफ फेणी पॉलिसी म्हणून हाजे खातीर 30 लाख रुपया गेल्या वर्सा दवरलेले. हे खेपे 5 लाख रुपया केले. गेले खेपे व्हडले कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां जाल्लीं हांगा, कितें म्हणून की फेणी इज आवर हेरिटेज ड्रिंक म्हणून. आमी ताका GI हाडलें म्हणून. GI हाडलें बिडलें सगळें बरें आहा. हे खेपे देंवयलें कित्याक? फेणी पॉलिसी येवन ती इम्प्लिमेंटेशन करपाक 5 लाख रुपया. कसले 5 लाख रुपया? म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें जाता? आयदर द ट्रेड इज डुईंग व्हेरी वेल and you don't need to support it, or the trade is dying and you don't care. दोनूच आसूंक शकता हातून. तिसरें हातून निश्कर्श काडूंकूच शकना आमी. तिसरें स्पिकर सर, हें सगळें आसतना एक एक्सायज प्रिमायसीस घेवपाक 2017 ते 18 तुमी 7.5 कोटी एलोकेट केल्ले आहा. हे बजेटान 2.5 कोटी आनी मागता तूं, आनी फुडें 22-23 तूं आनी 1.5 कोटी मागता. म्हळ्यार टोटल 11.5 कोटी एक एक्सायज प्रिमायसीस घेवपाक काडटा तूं. अरे एक खंयचे प्रिमायसीस घेता तुमी? सोरो विकता कोण, पिता कोण, आनी तुमी बांदता कोण? कोणा खातीर घरां? हें वायट एलिफंट म्हाका कळना हें. अरे सोरो पिवपी मनीस आहा ताका म्हारग केला सोरो, आनी तुमी बिल्डिंगो बांदतात तुमचे खातीर. एक्सायज भवन, कसलें एक्सायज भवन? कित्या खातीर बिल्डिंगो जाय येद्यो व्हडल्यो? वायट एलिफंट्स. स्पिकर सर, म्हाका हें कळना. सो ताजे खातीर म्हाका दिसता हें हांव सगळें मुख्यमंत्र्या कडेन मागीर पावयतां, पूण एक इश्यूचेर ताणें आन्सर मागीर दिवचें. आतां कमर्शियल टॅक्सीस. स्पिकर सर, कमर्शियल टॅक्स ऑफिस इन आल्तीन हॅज ऑलरेडी बीन कमिशन. चीफ मिनिस्टरान हें 9 जुलय 2021 इनॉग्रेट केलें. जाल्यार हे बजेटान 5 कोटी रुपया कित्याक मागता तो ताजे खातीर? वाय इज देर अ डिमांड फॉर दीस? हें आन्सर करचें. स्पिकर सर, हांव आतां ताका गेल्या वर्सा 43 लाखाचें प्रोविजन आशिल्लें, ताजें ह्या वर्सा 20 लाख केलें. म्हळ्यार कितें? गर्ल चायल्ड जाका प्रोटेक्शन करपा खातीर जो फंड आहा तो तुमी देंवयतात. ह्या वर्सा म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान ते 50 लाख करूंक जाय आशिल्लें. कित्याक आपल्याक मेजॉरिटी मेळ्ळ्या, सगळे आहा आपल्या सगळ्या खातीर. सबका साथ सबका विकास बी म्हणटात. म्हळ्यार सगळे भुरग्यांचो पसून ते वोटर जावन आसूं, पूण तांचे पसून आपूण बरें चिंतता म्हणून दाखोवपाक ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. स्पिकर सर, अशेंच एक एंटी ह्युमन ट्रॅफिकींग युनिट्स म्हणून हाजेरूय हीच केस जाल्ली आहा. गेल्या वर्सा 24 लाख प्रोविजन केल्लें, ह्या वर्सा 10,40,000 केलां. कित्या खातीर तो ह्युमन ट्रॅफिकिंगाचेर पयशे कमी म्हणूंक सोदता? कित्याक म्हणूंक सोदता म्हाका कळना. हें सगळ्यांक खबर आहा की ह्युमन ट्रॅफिकींग म्हणटा तें जाता गोंयांत. जाल्यार वाय इज द नीड टू रिड्यूस द ग्रांट ऑन इट? स्पिकर सर, पुलीस सोसायटी म्हूण ताका गेल्या वर्सा ग्रांट आशिल्लो 1 कोटी रुपयांचो. ह्या वर्सा कितलो जालो? आतां बाब काल्लुसान उदो इतलें सांगलें की पुलीस बावडे भायर रावतात, तांची वेलफेअर इज इम्पॉर्टंट, हें तें. हाऊ मच यू नो दे मेड इट? ग्रांट्स फॉर पुलीस सोसायटी लास्ट इयर वॉज 1 crore. दिस इयर नील, झिरो. सारको कसो तो सांगचो? स्पिकर सर, इंडियन रिझर्व बॅटेलियन म्हणून आहा, ताजें प्रोविजन मात डबल केलां. 105च्यान 201. म्हळ्यार कितें? सरकार तांची सॅलरी वापरता काय चड लोक हाडटा मुख्यमंत्र्याक हाका ताका गार्ड करपाक? हें म्हाका कळना. कित्याक हें स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून सांगूंक वतना सगळे पुलिसूच दिसतात सायडीन. तांचे खातीर इतले मुवमेंट करतात काय कितें तें कळना. स्पिकर सर, कोस्टल सेक्युरिटीक सगळ्या जाणांनी सांगलां की इक्विपमेंट चड जाय, बोट्यो बऱ्यो जाय. गव्हर्मेंटान गेले 5 वर्सांत 12 कोटी रुपया मोडल्या. थोडे म्हयने पयलीं गोंयचे कोस्टल पुलिसान कर्नाटकांतल्यान ट्रॉलर जे आयिल्ले, बुल ट्रॉलिंग करताले, LED फिशींग करतात, बुल ट्रॉलिंग करताले, तांकां धरपाक गोंयचे पुलिसे कडेन वेसल नाशिल्लें. एक बाणावलेचो आमचो एक समाजसेवक आनी नुस्तेकार पेले म्हणून आहा, ताका सांगलें आनी तूं बोट घेवन यो म्हूण तुजी. तो बोटीन गेलो, आपली बोट आपले
रिस्क घेतली. पुलीस म्हणटा आमी येता पूण आमची बोट चलना. पूण गव्हर्मेंट प्रोविजन कितले करता? 12 कोटी रुपया. 12 कोटी रुपया खंय घाले? इश्यू स्पीकर सर, सर्वसामान्याक समजता ती भाशा ही. तुवें 12 कोटीचें प्रोविजन केलें गेले 5 वर्सां. जेन्ना कर्नाटकाचे फिशर ट्रॉलर जेन्ना भितर गोंया आयले तेन्ना तुज्यो बोटी ना तुजे कडेन. एक गोंयकारान फुडें सरचें पडटा आपली बोट घेवन, आपलें लायफ रिस्कान घालून. स्पीकर सर, 18-19 31 कोटी रुपया मोटर व्हेहिकल्सांक मोडिल्ले आहा. अशें धरया की ते बोट आशिल्ली, म्हळ्यार कितल्यो इंटरसेप्टर बोटी आसा गोंयच्या सरकारा कडेन आनी कितल्यो फंक्शनल आहा आनी कितल्यो मोडल्या हें आमकां हाजें कोंत जाय. स्पीकर सर, ह्या वर्साक मुखेलमंत्रीक आनी 10 कोटी रुपया जाय आनी वेसलां घेवपाक. सो चीफ मिनिस्टर जर बोट्यो घेवंक सोदना जाल्यार हे पयशे खंय घालूंक सोदता हें कळपाक जाय. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान एक एश्युरन्स दिल्लें की आपूण आनी बोटी घेतलो ट्रॉलरांक आडावपाक म्हणून आनी गोंयचे उदकान येवंक दिवचो ना म्हणून. आतां तो ते घेतलो कितें करतलो अशें सांगूनी ताणें. एक इमर्जन्सी रिस्पॉन्स सिस्टम म्हणून आहा, ताका गेल्या वर्सा प्रोविजन आशिल्लें 3 कोटी 30 लाख रुपया. ह्या वर्सा प्रोविजन केलां 82 लॅक्स. इतले वेळ आमी सगळे उलयताले फ्लड हें तें इमर्जन्सी रिस्पॉन्स सिस्टमाचेर तुका यू आर डिमांडिंग लेस फॉर इट. वाय? यू आर एलोकेटिंग लेस मनी फॉर इट. वाय? सो यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन सेविंग फ्रॉम इमर्जन्सी. स्पीकर सर, CCTVचेर आमी येवया आतां. CCTVचेर खूब जाणांनी सांगलें की CCTV जाय. आमचो आमदार फुडें गेलो की इट्स नॉट ओन्ली विज्युअल, इट्स ऑल्सो नाव ऑडिबल हें मेळटा. नेक्स्ट जनरेशन गेलो सारको. हांव तितलो वचना, हांव सादें सांगता. हांव इतलें म्हणटा की एक सॉर्ट ऑफ सर्वेलन्स पॉलिसी सरकारान तयार करची. सर्वेलन्स पॉलिसी कित्याक? आमचे होली स्पिरीट चर्च म्हणून आहा म्हज्या मतदारसंघान मडगांवा खातीर मेन चर्चूच फोडली आनी पादवीकाराचे भितरले पयशे चोरले. थोडेच दीस जाले, एक आठवडो जालो. CCTV एक जागो मेरेन दाखयता ताचे फुडें लीड मेळना कित्याक CCTV ना तांचे कडेन. सो सरकारा कडेन CCTV ना म्हणून हांव मागतां की एक पब्लीक CCTV इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयभर जावचो. आनी तो करपा खातीर CCTV हायवेचेर आनी पोल माउंटेड रेडार स्पीड गन्स घालची, जी दुसऱ्या स्टेटींनी जाल्ली आहा, दुसऱ्या सिटींनी जाल्ली आहा. लोक 80 वयर स्पीड मारना. तुमकां एक्सिडेंट डेथ्स कमी जातले, तातूंत चोरयो कमी जातल्यो, ट्रॅफिक डिसिप्लीन सारकें जातलें. हे सगळे पयशे जे तुमी वेस्ट करता ते जर पयशे हाजेर मोडिल्ले जाल्यार गोंयचे सर्वसामान्य नागरिकाचो फायदो जावपाचो. स्पीकर सर, आतां येता हांव डिमांड नंबर 22 विजिलन्स. एक हांवें क्वेश्चन घाल्लो LAQ की कितलीं रिकमेंडेशनां लोक आयुक्ताची गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केली काय म्हणून. मुखेलमंत्र्याचे आन्सर कांय ना ताचेर. आतां जर लोकायुक्त रिकमेंडेशन दिता आनी तूं जर ती आयकूंक सोदना जाल्यार लोकायुक्तान कित्याक दवरता? बंद कर मरे, बंद करान उडय लोकायुक्त ऑफिसूच. तुवें आतां हे खेपे 1.5 कोटीच्यान 2 कोटी व्हेला. हो एक तुतलेस टायगर जालो. जिल्हा परिशदेचे भशेन जाले ते. ताका कांय ना व्हरता. तांकां इलेक्शन करता हाडटा आनी तांकां मागीर व्हरता कांय ना. सो लोकायुक्ताची रिकमेंडेशनां जर तुमी एक्सेप्ट करना जाल्यार तें दवरला कित्याक? आमी एक लेबर गेट म्हणून एक्सपोज केल्लें, जंय पयशे लेबराक वचपाक जाय आसले ते तुमचे पार्टी वर्करांक गेले. रिकमेंडेशन आयलें लोकायुक्ताचें, तुमी एक्शन घेना. घेना जाल्यार तें आनी दुकान कित्याक उगडें दवरलां? बंद करान उडय मरे तें सामकेंच. स्पीकर सर, एक स्पेशल स्क्वॉड म्हणून आहा. हे स्पेशल स्क्वॉडाक 40 लाख रुपया तांणी केल्ले आहा. हे विजिलन्स डिपार्टमेंटान आहा. हे स्पेशल स्क्वॉड आज मेरेन कितें करताले कोणाक खबर ना. ते आतां कितें तरी करपाचें आसा, नवो मनीस आयला म्हणून हें अशें हांवें आयकलां. पूण नवो मनीस आयला तोय बरो ऑफिसर, ताका थंय व्हरून कित्याक घालून कितें वेस्ट करता तें हांव नकळो. पूण एक अशें आहा की खंयच्योय कंप्लेंट जी जर गेली जाल्यार एक 3 ते 5 वर्सां उरता थंय आनी कांय जायना थंय. स्पीकर सर, विजिलन्स डिपार्टमेंट म्हणटा तो एक नागरिकाक बळकट करपा खातीर, स्ट्रॉंग करपा खातीर, करप्शन इरेडिकेट करपा खातीर टूल उरूंक ना. आज विजिलन्स डिपार्टमेंट म्हणटा तो रुलींग पार्टीचो टूल जाला पॉलिटिकल ओपोनंटांक हॅरेस करपाक आनी बऱ्या ऑफिसरांक हॅरेस करपाक. स्पीकर सर, म्हाका दिसता एक विजिलन्स डिपार्टमेंटाचें ऑफिस सावथ गोवान गव्हर्मेंटान प्रोविजन करचें, कित्याक सावथ गोंयचे लोक
जे आमी चड एक्टिविजम आमचे थंय आहा तांकां एटलिस्ट कंप्लेन तरी घालून येवपाक पणजे येवपाक पडूंक जायना म्हणून. स्पीकर सर, आतां हांव डिमांड नंबर 23 होमाचेर येता. स्पीकर सर, 2017 ते 18 ते आज मेरेन 11 कोटी रुपया पत्रादेवी मॉन्युमेंट म्हणटा ताजे खातीर मोडल्या. ह्या वर्सा चीफ मिनिस्टराक आनी 5 कोटी जाय. आतां कसलो पत्रादेवी मॉन्युमेंट? आमी कोणें पळयलोच ना मरे तो. आमी आमदार मरे हांगा. स्पीकर सर, तुका खबर आहा जाल्यार म्हाका खबर ना. पत्रादेवी मॉन्युमेंट म्हूण कितें हो? 11 + 5 16 कोटी रुपया जाले. आतां खंयचो मॉन्युमेंट? कितें जाता? कितें येवपाचो आहा? वी आर मेकिंग प्रोविजन एंड वी आर गिविंग यू परमिशन टुडे. सो वी शूड नो वॉट इट इज अबाउट. स्पीकर सर, 10 कोटी रुपया डिझास्टर शेल्टर म्हणून ताजे बजेट हेडान तुमी मागलां गेल्या वर्सा. ह्या वर्सा 5 कोटी एक्स्ट्रा जाय तुमकां. कितें हें बाबा? हें कितें हें डिझास्टर शेल्टर म्हळ्यार कितें? कित्याक खूब कडेन नांवां येता ही. रेव्हेन्यूक येता, आनी खंय येता, सगळ्या कडेन येता. पण एक्च्युअल पयशे खंय मोडटात? स्पीकर सर, 25 एप्रिलाक टायम्स ऑफ इंडियान एक आर्टिकल आयलें. कितें आर्टिकल तें? एक हें आयलें, न्यूज आयली की कमिशनर ऑफ कमर्शियल टॅक्सीस हाका काजिनोचो गेमींग कमिशनर म्हणून अपॉयंट केलो. पुणून रूल फ्रेम जावंक ना आनी मुखेलमंत्र्यान हे बजेटान म्हणलां की आपूण रूल आतां करतलो म्हणून. ड्राफ्ट रुला प्रमाणे गेमींग कमिशनराक पावर आहा टू एक्सरसाइज ओवरऑल कंट्रोल ओवर द गेम्स कंडक्टेड इन द डेजिग्नेटेड एरियाज and is authorized to maintain the records and documents in connection with the games. म्हळ्यार कितें? कजिनोच्या भितर जें कितें जाता तें काम गेमींग कमिशनराचें आसता. गेमींग कमिशनर, कमिशनर ऑफ कमर्शियल टॅक्स, हें व्हडलें काम जालें. तो एक्झॅक्टली चीफ मिनिस्टर कितले पयशे एलोकेट करता, हें कजिनो भितर कोण कोणाक कानान घालता तें पळोवपाक कितले पयशे मोडटा. कित्याक हातूंतय ते कजिनोन लोकांक लागूंक जाय ते, नाजाल्यार लोक येवपाक बंद जातले. ओ दुसरी खंयची स्टेट कजिनो पॉलिसी करूंक शकता. स्पीकर सर, आतां मुखेलमंत्र्यान म्हणलांच की आपूण रुल्स करता म्हणून. रुल्स करता म्हणटकीर ताणें पयशे कितले मोडटा ते दाखोवंक जाय. वी वूड विलिंगली गिव इट, देर इज नो ऑब्जेक्शन टू इट, बट ही शूड मेक इट क्लियर. स्पीकर सर, एक सी फेररांचे वेलफेअर पेन्शन म्हणून आहा. हें सी फेरराचें वेलफेअर पेन्शन 30 ऑक्टोबर 2019 मेरेन पे केलें. पे करूंक ना. मागीर स्कीम आतां परती स्टार्ट केली 1 जून 2021 आनी आतां सोंपपाची आहा 30 नोव्हेंबर 2022. आतां हे सी फेरर म्हणटा ते कोण? आतां आमचे थोडे सी फेरर म्हणटा ते तारवटी, म्हणजे असोलना, वेलीं, कुंकोलीं हे एरियेन केपें बिपें चड लोक आहा ते. तांचे खातीर तुमी एक पेन्शन केलां. ही स्कीम परमनंट कित्याक जायना? इलेक्शनाचे पयलींच स्कीम कित्याक सुरवात जाता आनी इलेक्शन सोंपतकर बंद कित्याक जाता? हें म्हाका कळना. स्पीकर सर, हो इश्यू हांवें एक रेज केल्लो सी फेरर्स डेयाच्या दिसा, आनी तुमचो NRI कमिशनर बाब नरेंद्र सावयकर थंय आशिल्लो. ताणें म्हणलें हें सारकें आनी वी वील लूक इन टू इट म्हणून. सो हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन की हें सी फेरर स्कीम जी आहा ती परमनंट करची. आनी गोवा सिमेन असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हणून हें जें सगळें बॉडी जी कोऑर्डिनेट करता सी फेररां खातीर, तांकां नोडल बॉडी म्हणून करची, तांकां रिकॉग्निशन दिवचें. स्पीकर सर, एक आतां गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन म्हणून आहा, ताजे सावथ गोवान एक बेंच जावची आनी स्टेट लेवल पुलीस कंप्लेंट ऑथॉरिटी जावची अंडर होम डिमांड, हो हांव डिमांड करतां. स्पीकर सर, गव्हर्मेंटाक खबर आहा काय कितें तें म्हाका खबर ना, पुणून श्रीलंकेचे काजिनो गोंयान एडवर्टायज करतात. आनी दीस इज अ वायलेशन of the Goa Daman and Diu Public Gaming Act 1976 section 12 of the act. भायले काजिनोनी हांगा एडवर्टायज करूंक जायना, पूण ते बिंदास एडवर्टायज करतात. तांकां कोण प्रोटेक्ट करता काय? हे श्रीलंकेचे काजिनो तुमची नवी ATM जाल्या, हो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, सरकारान कंप्लेंट हाजेर सरकाराक मेळ्ळ्या, कितें एक्शन इनिशिएट केल्या? होम डिपार्टमेंट सायलंट कित्याक आहा? होम मिनिस्टर हे कित्याक अलाव करता? श्रीलंकेचे काजिनो लायसन्स फी फारीक करतात गोंयान काय कितें? हें म्हाका स्पेसिफीक आन्सरां जाय. आनी म्हाका दिसता आमी हाजेर आमचे पक्षान म्हणून वचून अंडर सेक्रेटरी होमाक बरयलां, आमकां अजून मेरेन रिप्लाय कांय येवंक ना. स्पीकर सर, खूब ऑनलायन काजिनो वेबसायट्स सुरू जाल्या आनी गोंयान चालू आहा.
ह्यो विदाउट लायसन्स चलतात. स्पीकर सर, this is again a violation of the Gambling Act 1976, causing loss to the exchequer. Why this is allowed? गव्हर्नमेंट क्रायम ब्रांचाक लायतले ह्यो ऑनलायन गेमींग वेबसायट बॅन करपाक, काय तातूंतय कोण आहा? स्पीकर सर, बाब काल्लू साल्वरिसान ओदोळ PSI रिक्रुटमेंटाचेर इश्यू काडलो आनी ताणें डिटेल्ड तुमकां सांगलें कोणें कंप्लेन केल्ली, कोणाक धरले, कोण जे कॉन्स्टेबल म्हणून फेल जाताले ते 97 मार्क्स तांकां PSI कशे मेळ्ळे हें सगळें सांगलें. स्पीकर सर, हातूंत अरेस्ट जाल्ले आहा. नवो जो DGP आयला तो एक अपरायट ऑफिसर म्हणून आयकूंक येता. ताणें एक इन्क्वायरी ऑर्डर केली. आमी प्रायम मिनिस्टराक बरयल्लें आहा की हांगा हें चालू आहा म्हणून. आनी स्पीकर सर, अरेस्ट जाला म्हणल्यार गव्हर्नमेंट एक्सेप्ट करता की एक स्कॅम जाला. जेन्ना तूं एक्सेप्ट करता एक स्कॅम जाला म्हणून, तेन्ना PWD रिक्रुटमेंटाक स्क्रॅप जाले ते भशेन PSI रिक्रुटमेंट स्क्रॅप कित्याक जायना हें म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान क्लियर येवपाक जाय. हें येवपाक जाय, नाजाल्यार अशें जातलें आमी नांवां सांगची पडटलीं कोणाक तें व्हिटामीन M मेळ्ळा तें. कित्याक PWDच्या केसींनी ते परते मेळपाक लागला खंय मातशें कितली पर्संटेज काडून. आतां हें जर होमान तुमी करना, आमी नांवां सांगूंक लागतले. हांव प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगतलो पळय हाकडे पयशे दिल्या, हाका दिल्या, परते मेळटा काय ना म्हणून. आनी हें मेळूंकूच जाय स्पीकर सर. बरें, आतां ड्रग्सांचेर येतना हांव सगळ्यांनी ड्रग्स कित्याक वायट आनी कशें बंद करूंक जाय तें उलयलें. हांव आतां दुसरें उलयतां की मिनिस्ट्री ऑफ फायनान्स, डिपार्टमेंट ऑफ रेव्हेन्यूची एक प्रोविजन आहा डी एडिक्शन सेंटरां ड्रग एडिक्टा खातीर. ते कांयच करूंक ना. आज मेरेन ताका कांय प्रोविजन ना, सरकार ताचेर विचारूच करना. स्पीकर सर, जेन्ना खंय पुलीस जाय पडटा, बाब उल्हास तुवेकारान सांगलें की आमकां पुलीस जाय ट्रॅफिक रेग्युलेट करपाक, स्टाफ अंडर स्टाफ आहा म्हणून. हें सगळ्यांक उत्तर येता, हें स्टँडर्ड उत्तर कितें की पर्सनल ना बिकॉज वी आर अंडर स्टाफ्ड. ओपोजिशनाच्या लॉबीचे भायर CID आहा. कोणाक भितात ते? तुमी आमचे दोळे आमदारांक उखलून बी व्हरूंक सोदतात काय आमकां कोण मेळूंक येता तांचेर दोळे दवरतूंक सोदता? पुलीस जर तुमचे कडेन ना ते हांगा लॉबीच्या भायर कशे येतात? हें स्पीकर सर प्रश्न पडटा. आतां होम गार्ड्साचें उलयता. आमचो मुयेचो आमदार ताणें होम गार्ड्सांचेर बरें इन डेप्थ उलयलो की तांचेर अन्याय जावंक जायना, तांकां एक्सप्लॉयट करूंक जायना. स्पीकर सर, म्हजोय डिमांड आहा की तांकां 3 युनिफॉर्म वर्साचे दिवंक जाय. दे शूड लूक डिसंट. आमची टुरिस्ट स्टेट आनी आमचे एनफोर्समेंट ऑथॉरिटीज, लॉ एनफोर्समेंट ऑथॉरिटीज नीड टू लूक स्मार्ट. स्पीकर सर, एलोकेशन ऑफ पेन्शन फॉर होम गार्ड्स फक्त 5 लाख रुपयाची प्रोविजन केलां. तुमी तांचे वेजिजा खातीर 30 कोटीचें प्रोविजन केलां, पुणून पेन्शन फक्त 5 लाख. तांकां एम्प्लॉई प्रोविडंट फंड बेनिफीट मेळना, तांकां कसलेच रिटायरमेंट बेनिफीट मेळना जे गोंयचे पुलिसेक मेळटा. म्हणटकर म्हाका दिसता की होम गार्ड्स म्हणटा ते फायनान्शियली सेक्युअर आफ्टर रिटायरमेंट जावंक शकना. ते बावडे उगीच काम करपाचें आनी खंयच्या त्रासान पडले काय म्हण तांकां जावपाचें. वुमन होम गार्ड जे आहा तांकां चायल्ड कॅर लीव ना. म्हाका दिसता दुसऱ्यो स्टेटी लायक तेलंगना जांणी एक पॉलिसी इम्प्लिमेंट केल्या की वुमन होम गार्डांक 6 म्हयने मेटर्निटी लीव मेळटा आनी मेन होम गार्डांक 15 दिसांची पेटर्निटी लीव मेळटा. हें गव्हर्मेंटान करपाची गरज आहा, जर तुमकां होम गार्डाचें खरेंच पडलां जाल्यार. स्पीकर सर, होम गार्डांक डियरनेस अलावन्स मेळना, तांकां एन्युअल डियरनेस अलावन्स दिवचें अशें म्हणून हांव डिमांड करतां. स्पीकर सर, एक ऑफिस मेमोरेंडम आहा तुमचो डेटेड 25/4/94. 10% वेकन्सीज in the post of police constables, excise guard, jail guard, firemen, forest guard are reserved for home guards. हें बरें सांगिल्लें आहा. पूण कितें केलां? रिजर्वेशन जें केलां ताजें मिनिमम इयर्स ऑफ सर्वीस 3च्यान 10 वर्सां केल्या. 3च्यान 10 वर्सां करप म्हळ्यार कितें जाता की तुमकां 10 वर्सां जातकर होम गार्ड्स 30 वर्सांचेर पावतात. 30 वर्सांचेर पावप म्हळ्यार तांचे दे आर पास देअर पीक आनी तुमकां मेळटा एक अशें सामकें टायर्ड जाल्ले हे. सो म्हाका दिसता एलिजिबिलिटी, सर्वीस एलिजिबिलिटी परती 3 वर्सांचेर हाडची आनी आमी DGP कडेन एक मेमोरेंडमूय हो दिल्लो आहा. स्पीकर सर, म्हजे मतदारसंघान होमाचे खातीर हांव मागतां की एक पुलीस स्टेशन बिल्डींग जी आमी म्हाका दिसता टेंडरूय पास जाल्लो आहा आनी क्वॉर्टर्स फातोर्डान जाल्या ते बेगीन काम ताजें सुरवात करचें. स्टाफ आमकां चड जाय, हवालदार, कॉन्स्टेबल्स. व्हेरिफिकेशन ऑफ टेनंट्स म्हणटा तें फक्त प्रेस नोटी येवन फायदो ना,
ते कंपल्सरी जावपाची गरज आहा. आनी बॅगर्स नवें तुवें पळयलां आसतलें मडगांवां जर तूं येता जें सर्कल घाला आमी थंय जो क्लॉक टावर घाला थंय भिकारी येतात पडते पडते. हे भिकारी म्हणटा ती एक व्हडली म्हाका दिसता हें एक रिंग जाल्लें आहा. पुलिसाक आमी कितल्याच दां सांगलें थंयचे PIक सांगलें की ते भिकाऱ्यांक काड म्हणून. हांव मंत्री आशिल्लो तेन्ना भिकारी दिसनाशिल्ले, आतां दिसूंक लागले. आतां कोण भिकारी हे गोंयकार कोण नासताय, हांकां हाडटात आनी बसयतात थंय हें करपाकूच. आनी तातूंतय म्हाका दिसता कितें तरी आसा. टायमाचे बांदरून उलय. हय हय टायमाचें बांदून दवरून उलयता म्हणून सारको. तुका सांगलां हांवें तितलेच डिमांड. नांव घेवचें पडटलें फुडलें. स्पीकर सर, एज्युकेशनान गव्हर्मेंट मल्टीपर्पज स्कूल म्हणून म्हज्या मतदारसंघान आहा. स्कूल सगळ्यात गरिबांतले गरीब लोक वतात हांगा. हे कंडिशन स्कुलाचें इतलें वायट आहा की थंय टॉयलेट्स ना, तेज्यो वणट्यो क्रम्बल जाता. म्हणून काल जेन्ना GSITCचें हें आयिल्लें तेन्ना हांवें म्हणिल्लें बेगीन तें स्टार्ट कर म्हणून. तुमी रेमेडियल क्लासीस सुरवात केल्या तें बरें आहा, पूण स्टाफ इस्कॉलान शॉर्टेज आहा ताजें कितें करतात? हें जे पोस्ट घेतल्या ते कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेतल्या, तांच्यो सॅलरीज फारीक करूंक ना, गेले 2 वर्सां जालीं. सो तुमी क्वॉलिटी ऑफ एज्युकेशन इम्प्रूव करपाच्यो खबऱ्यो उलयतात, पूण तुमचे कडेन टीचर ना. म्हणजे म्हाका दिसता कशें तुमचें जातलें तें कोण जाणा. स्पीकर सर, फायनान्साचेर येतना म्हाका अशें दिसता की 150 कोटी रुपया 300चे 60 वर्सांचे लिबरेशना खातीर तुमी हाडले. पूण जी कंडिशनां निती आयोगान घाल्या ती म्हाका आन्सरान दिल्या, 100% हांव तुमकां चॅलेंज करूंक शकता की फुडले 150 कोटी तुमकां मेळना. कशेंच हे 150 कोटी मेळ्ळे ताजेर तुमी खूश जावपाचे. स्पीकर सर, GSITC म्हणटा ती ओवरहॉल करपाचो टायम आयला. खूब कन्सल्टंट्स आहात, तांकां गोंयच्यान बॅन करपाची गरज आहा. कन्सल्टंट तुमचो ब्रिजा वयलो, खंयचो तरी ब्रिज मोडटा हांगा तुमचो मेन कन्सल्टंट जाता, असलें कोता येना स्पीकर सर. आनी गोंयांत कितें मोडून बिडून जर पडलें जाल्यार आमचें नांव काबार जातलें. टुरिजम मिनिस्टरान पसून म्हणलां अनसेफ म्हणटा ब्रिज. सो ताजे वयल्यान आनी भंय दिसता म्हाका. सो हांव मागतां की अशे जे सस्पेक्ट कन्सल्टंट्स आहात तांकां तुमी बॅन करा. स्पीकर सर, खूब प्रोजेक्टांचे कॉस्ट एस्कलेशन जाल्लें आहा. फक्त मुखेलमंत्री जाणा जावंक शकता हें कित्या खातीर. काल ताणें उत्तर दिना कोवीड म्हणून, पूण कोवीड अशें म्हाका दिसता GSITCचेर एक व्हायट पेपर प्रेजेंट करपाची गरज आहा. लोकांक कळूंक जाय कित्याक दीस इज ऑल एट द कॉस्ट ऑफ द एक्सचेकर. स्पीकर सर, आमकां मुखेलमंत्र्यान सांगूंक जाय EDCच्या अंडर जे कन्व्हेन्शन सेंटर तो करता ते केन्ना स्टार्ट करतलो आनी कितले पयशे पडटले फायनल कितें तें सांगूंक जाय. आनी गव्हर्मेंटान एक टोटल व्हायट पेपर ऑन द स्टेट ऑफ फायनान्स म्हाका दिवपाची गरज आहा. कित्याक अशें आमकां दिसता की हें डबल इंजीन सरकाराचें गोंयचें इंजीन मातशें वीक आहा. स्पीकर सर, स्कूल एज्युकेशन डिमांड नंबर 34चेर येतना म्हाका कळना गव्हर्मेंट 72 प्रायमरी स्कूल बिल्डिंग्स आनी जमीन NGOंक कित्याक दिता ती. ही जर तुमी लर्निंग आनी कोचिंग सेंटर्स म्हणून कन्वर्ट केल्ली जाल्यार बरें जावपाचें, पूण तुमी दिवंक सोदतात. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी योगा प्रमोट करता, पूण चीफ मिनिस्टर आमचे बजेटान 70 लाख प्रोविजन गेल्या वर्सा आशिल्लें तें रिड्यूस करून 20 लाख करता. प्रायम मिनिस्टर योगा प्रमोट करता, तुमी योगा देंवयतात. 20 लाख हाडला तुवें प्रोविजन, 70 लाख 20 केलां. स्पीकर सर, ग्रँट्स फॉर चिल्ड्रन करतो एक 5 मिनट. ना 1 मिनिट. स्पीकर सर, हांवें जे डिमांड्स प्रेजेंट केले, फक्त कट मोशन प्रेजेंट केल्या ते हांव उलयतलों. एक 5 मिनट. आतां तुमकां हें सांगता पळय, तुमकां जशें तुमकां लागूंक लागता तुमी टायम सांगूंक लागतात. काय निलेश काब्राल भितर येवन सिग्नल करता तें कळना म्हाका. स्पीकर सर, ग्रांट्स फॉर चिल्ड्रन विथ स्पेशल निड्स गेल्या वर्सा 2 कोटी प्रोविजन आशिल्लें, हे खेपे 60 लाख केलां. कित्याक? ग्रांट्स फॉर वोकेशनल कोर्सीस गेल्या वर्सा 50 लाख आशिल्लें, हे खेपे 10 लाखांनी रिड्यूस केलां. स्पेशल ग्रांट्स फॉर कोंकणी मराठी स्कूल 8 कोटी आशिल्ले 7 कोटी केल्या. परचेज फॉर स्कूल बुक्स फॉर लायब्ररी, वाचन हे गरजेचें म्हणटा मुखेलमंत्री. गेल्या वर्सा 50 लाख प्रोविजन आशिल्लें, ह्या वर्सा कितलें जालां? 0. कित्याक तें तुवें सांगचें. स्पीकर सर, असोच बजेट व्हडले खूब इम्पॉर्टंट स्किमीचे देंवयलेले आहा. ह्या वर्सा म्हाका दिसता गव्हर्मेंट स्मार्ट क्लासरूम प्रोजेक्ट म्हणून तो विसरलो. नवो टर्म घेवन आयला व्हर्च्युअल क्लासरूम एंड रोबोटिक्स म्हणून. आयकुपाक बरें दिसता. म्हाका ह्यो नव्यो स्किमी बी त्या भशेन जायना जाल्यार पुरो अशें हांव देवा कडेन मागतां. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 35 हायर एज्युकेशन. आतां हायर एज्युकेशनान आर्किटेक्चर, फायन आर्ट्स आनी गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक सगळीं आल्तिनेर आहा. ती जर कॉलेजींनी गेलो जाल्यार ती कॉलेजां गुदांव कशें दिसतात. थंय टॉयलेट ना,
चलयो वचपाक सारकें ना. हे दिसांनी एडमिशनाक म्हजे फ्रेंड भोंवतात, ते म्हाका सांगतात तिनूय कॉलेजीसांनी रो. बाबूश मनसरात आमदार आहा. You check the state of these colleges. This is higher education. This is the state of our higher education. Speaker sir, government 2 कोटी रुपया स्टेट हायर एज्युकेशन कावन्सील म्हणटा ताजे खातीर मोडटा. हें जर कावन्सील प्रिमियर बॉडी आहा ऑफ प्लॅनिंग एंड डिसिजन मेकिंग इन हायर एज्युकेशन, काय हें जिल्हा परिशदा भशेन तुतलेस टायगर आहा, हें सांगपाची गरज आहा. एक अशीच रुसा म्हणून स्कीम आहा, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान. सरकारान सांगूंक जाता की सगळे पेंडींग फंड्स आहा ते ह्या वर्सा डिसबर्स जातले काय म्हणून. एक मनोहर पर्रीकर स्कूल म्हणून आहा, ताजेर प्रोविजन 2020 to 21 8 कोटी रुपया दाखयला. 21-22 आनी 8 कोटी रुपया दाखयला. ह्या वर्सा कांयच पयशे दाखोवंक ना. सो कितें जालें हें स्कुलाचें? खंयचें स्कूल हें? आनी सरकारान 8 कोटी रुपया एक वर्सान वापरले काय खंय वापरले हें सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री म्हणटा आपल्याक प्रायवेट युनिव्हर्सिटी गोंयांत आयिल्ल्यो जाय. बरें, बरी गोश्ट. पूण प्रायवेट एग्रीकल्चर कॉलेज जें आहा तें तो बंद उडोवंक सोदता. म्हाका कळना स्पीकर सर, डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर म्हणटा ताका रिकॉग्निशन कित्याक मेळना आज मेरेन? खंय ते कमी पडटात? स्पीकर सर, तुमी सांगलां तें ताणी इम्प्लिमेंट केल्लें आहा. गव्हर्मेंटाक, चीफ मिनिस्टराक गव्हर्मेंट एग्रीकल्चर कॉलेज जाय. हें करपा खातीर कितें प्रोविजन केलां ताणें बजेटान? स्पीकर सर, गोंयांत एग्रीकल्चर कॉलेज करप म्हणल्यार एक लॉस मेकिंग एक्सरसायज. हांव एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट, म्हाका हें खबर आहा. स्पीकर सर, डॉन बॉस्को इज लुजींग मनी, बट सिन्स दे आर इन द they have got a portfolio of technical education, they don't mind. But why is government trying to get into this loss making venture? हे सगळे भानगडीन स्टुडंट्स आर सफरिंग. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 26, फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसेस. more than half an hour. स्पीकर सर, एक मिनिट. म्हजे जे डिमांड, म्हजे जे कट मोशन आहा ताजेरूच उलयता हांव. फक्त 14 कट मोशनाचेर उलयता हांव. आउट ऑफ 37. आय एम द मुवर ऑफ दिस कट मोशन्स. स्पीकर सर, एक मिनिट. आता एक प्रोजेक्ट सेफ गोवा म्हणून 2017 ते 18 डिक्लेअर केला. 1.5 कोटी रुपया आज मेरेन मोडला. तो खंय मोडला? ह्या वर्सा एलोकेशन 0 आहा. स्पीकर सर, स्टेट डिझास्टर रिस्पॉन्स फोर्स बजेट रेड्यूस केला 50 लाखाच्यान 20 लाख रुपया. कित्याक केला? फायर डिपार्टमेंटान फायर सेफ्टी इन्स्पेक्शन सगळे बिल्डिंगेन करची, चड करून फायल रुमांनी, कित्याक फायल्योच लासून वचत म्हणून. स्पीकर सर, हांव सगळ्यांनी म्हणलां तें पडते म्हणूंक सोदता. नितीन रायकार बरें काम करता. म्हाका दिसता तो सगळ्यांत पॉप्युलर ऑफिसर जाल्लो आहा. सगळेच आमदार अक्रॉस द एल ताका बरो म्हणटात. बट म्हाका दिसता तांकां रिस्क एंड हार्डशीप अलावन्स म्हणून जें कितें आसा तें तांकां केन्नाच दिवंक ना. लेवल 9 एंड अबव 3,400 रुपया पर मंथ तांकां मेळटा. लेवल 8 एंड अबव 2,700 रुपया पर मंथ मेळटा. This is on lines of Ministry of Home Affairs giving paramilitary forces under it. This is recommended by the 7th Central Pay Commission. 2017 रिकमेंडेशन आयिल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता की फायर सर्विसीक कडेन इक्विपमेंट ना, चड करून मॉन्सून रिलेटेड हार्डशिप्स फेस करपाक. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 8, ट्रेजरी एंड अकाउंट्स एडमिनिस्ट्रेशन नॉर्थ गोवा. रोखडे 5 मिनटान करता. स्पीकर सर, 5 मिनट. बजेट 2017 ते 18 आज मेरेन 85 crores मोडल्या डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्स थ्रू GSIDC. ह्या वर्सा आनी 20 कोटी रुपया मागतात. खंय वता ही बिल्डींग? वेर इज द बिल्डींग? स्पीकर सर, GSIDC वेबसायट दाखयता की डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्स बिल्डींग स्टार्ट जाल्ली 3 फेब्रुवारी 21. म्हळ्यार 3 वर्सां लागली बिल्डींग टू जस्ट ब्रेक ग्राउंड. वेबसायट अशेंय सांगता की 2 सप्टेंबर 2022 कंप्लीट जातली. 2 सप्टेंबर हा, आज आमी आहा जुलय, आनी स्टेटस 1% कंप्लीट म्हणून. कितें CM हें करूंक जाय न्ही? उत्तरां दिल्या तुवें म्हणून हांव हें उलयतां आनी तुमी बस म्हणटात. स्पीकर सर, नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवान स्टॅम्प पेपर मेळनात. स्टॅम्प पेपर मेळना. म्हाका दिसता स्टॅम्प पेपर आतां लॉस मेकिंग वेंचर जाला. पूण नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा कलेक्टरेटान चड करून लोवर डिनॉमिनेशन स्टॅम्प पेपर मेळपाक प्रोविजन करचें. स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेजीचे डिमांड नंबर 27. मुखेलमंत्र्यान कोंकणी लँग्वेज डिव्हलप करपा खातीर बजेट कमी केलां. आतां कितें? आतां आमी राजभास सगळें कोंकणी, तुमी म्हणटात कोंकणीन असेंब्ली जावची आनी बजेट कमी करता.
लँग्वेज डेव्हलपमेंट अमाऊंट आशिल्लो 12.5 कोटी तो आतां 8 कोटी 15 लाख केला. बजेट हेड प्रमोशन एंड डेव्हलपमेंट ऑफ ऑफिशियल लँग्वेज 20 लाख आशिल्लो तो 7 लाख केला. खंयचीच गव्हर्मेंट वेबसायट स्पीकर सर कोंकणीन ना. सगळ्या स्टेटींनी दुसऱ्या कोंकणीन मेळटा, म्हळ्यार तांचे भाशेन मेळटा. तुवेंकारांनूय म्हणलें की कोंकणी लँग्वेज फुडें वचूंक जाय. हांव ताका सपोर्ट करता. स्पीकर सर गव्हर्मेंटान जर ट्रान्सलेटर हायर केले जाल्यार तुका ₹2 पर वर्ड पडटा. हांवें ती रेट काडल्या, क्वेश्चनान तुवें दिलां. सो म्हाका दिसता की तूं परमनंट बेसीचेर कोंकणी ट्रान्सलेटर घे, कित्याक कोंकणीन आसूंकूच जाय हें सगळें. स्पीकर सर आनी कोंकणी जे शिकता तांकां जॉबूय मेळूंक जाय. स्पीकर सर थोडे एक खूब वेळ गोवा लॉटरी म्हणून स्पीकर सर तुमकां बाकीचे स्पीकर आसा न्ही, बाकीचे उलोवपी आसा न्ही, म्हणून एक गोवा बाकीचे उलोवपी आसात न्ही. एक मिनिट, नाही नाही, 5 मिनटां राव. नाही 5 मिनिट जावचे ना. स्पीकर सर एक गोवा स्टेट पेपर एंड कॉम्प्युटराइज्ड 2 मिनटांमध्ये दुसऱ्या कॉल करतो. आयक गोवा स्टेट पेपर एंड कॉम्प्युटराइज्ड नेटवर्क लॉटरीज म्हणून आहा. चीफ मिनिस्टर जाणा कितल्यो विकतात त्यो. Which budget has Chief Minister has factored the printing of the paper lotteries and the technology cost of the computerized lotteries? थोड्योच स्टेट आहात जंय स्टेट लॉटरीज आहा आनी एक कार्टेल आहा कंपनीचे जे स्टेट लॉटरी बिझनेस डॉमिनेट करता. कोण ह्यो लॉटरी प्रिंट करता? According to the law, who is allowed to print the lottery? Where are the tickets printed? How does the government keep track of how many tickets are printed? ही स्टेट लॉटरी गोंयान गोंयचो सरकार कित्याक प्रमोट करना? जर तुम्ही श्रीलंकेचे काजिनो गोंयान प्रमोट करूंक शकता जाल्यार गोंयचो सरकार गोंयान कित्याक प्रमोट करना? स्पीकर सर म्हाका दिसता की लॉटरी कितें गोड बंगाल आहा. एक मिनिट, वेळ सोंपलो. स्पीकर सर एक वेळ मिनिट. सोंपलो. 49% रेव्हेन्यू शॉर्टफॉल आहा. 49% रेव्हेन्यू शॉर्टफॉल जावप म्हणल्यार इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू. आनी म्हाका दिसता की तूं हाजेर इन्व्हेस्टिगेट करूंक जाय. तुका मातशें स्कील डेव्हलपमेंट बी कांय नाका? नाही खूप. स्पीकर सर आतां एक 2 वरां वाडयलेली अजूनही बाकीचे उलोवपाचे आसा. 5 मिनटां बाकीचे उलोवपाचे आसा. बाकी उलोवपाचे आसा ती. एक तुमकां सांगता स्पीकर, तुमकां जर डिबेट नाका, तुमकां जर कट मोशना 14 आउट ऑफ 34 कट मोशना तूं 2 इशूच नाका काडिल्ले. एक वर उलयल्या एक नोट काडना. हांव जे उलयता ताजेर एक नोट काडना. आय एम कोटिंग फिगर्स. तुजो सगळो नोट जे आहा पळय न्ही रे, हांव तुका हाडून दिता आनी आन्सर कर म्हणून सांगता. तू उरिल्ले कित्याक भिता काडटा? उरिल्ले तो निलेश काबराल कित्याक फ्रॉड करता कळना म्हाका. येस स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक, कार्ड मोशनाक ऑपोज करपाक हांगासर हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 17 पुलीस. वेर्ना पुलीस स्टेशन कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा आनीक कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन 3 आउटपोस्ट आसा. स्पीकर सर, जेन्ना जी 3 आमची आउटपोस्ट आसा, जावं ज्वारीनगर, एक IDCन आसा वेर्ना आनी तिसरें आसा कोर्ताली. स्पीकर सर, आमकां वेर्ना पुलीस स्टेशन अपग्रेड करपाची चड गरज आसा. कारण आमचें जें पॉप्युलेशन आसा तशेंच आमची जी एरिया आसा, आमची एरिया कितलीच लागता. वेर्ना लागता, उतोर्डा लागता, माजोर्डा लागता, लोतोली लागता, कोर्ताली लागता, ज्वारीनगर लागता, MS कॉलेज, ही सगळी एरिया कवर करता. ताका लागून जो आमचो स्टाफ, जो वेर्ना पुलीस स्टेशनचो स्टाफ आसा तो भरपूर कमी आसा. म्हजो एक डिमांड आसा. आनी आमची जी ज्वारीनगर जी सेन्सिटीव एरिया आसा हांगासर भरपूर प्रॉब्लम जाल्ली आसा. तुमकां खबर आसा हांगासर जायते लफडेय बी जाता. ताका लागून आमचे जे आउटपोस्ट आसा ज्वारीनगर जाता तितले आमकां स्टाफ गव्हर्मेंटान दिवचे ही म्हजी मागणी जावन आसा. तशेंच डिमांड नंबर 26
फायर सर्वीस जे फायर सर्वीस आमचे IDC वेर्ना हांगासर आसा. स्पीकर सर, फाटीं पयलेच पावसाक जेन्ना आमच्या कोर्तालीम गांवांत भरपूर पावस आयलो आनी तेन्ना वादळ आयलें. वादळान आमची जायतीं झाडां रस्त्यार पडलीं आनी तेन्ना लोक म्हाका रातचो देखून फोन करपाक लागलो, बाबा अशें अशें झाडां पडल्यात, तातूंतली काट करा म्हणून. जेन्ना हांव सायडीर गेलो, खरेंच व्हडलीं व्हडलीं झाडां पडलीं आनी हांवें फायर ब्रिगेड कॉल केलो. ते एक कोणेन एटेंड केले, पूण दुसरे कोणेन बरें मोठें झाड आसलें. ते म्हणपाक लागले ताका आयज काट करपाक जावपाचें ना. ते म्हणपाक लागले फाल्यां करता. फाल्यां येयले, फाल्यां काम केलें, तरी आसतना ते कडेन मेशिनरी ना. तें झाड व्हडलें आसलें. ते म्हणपाक लागले म्हाका तूं पोकलीन अरेंजमेंट कर. मागीर हांवें त्या पोकलिनाचो अरेंजमेंट केलो. म्हाका गव्हर्मेंटाक सांगपाक जाय, असली जेन्ना गरज पडटा तेन्ना आमी कितले जाण आमचे MLA उलयले, गरज आसा ताका जी फेसिलिटी जे मशिनरी कितें आसा ते आमी फायर स्टेशनाक दिवपाक जाय. हांव समजता आमचो गव्हर्मेंट जेरूल ताका जी सोलोसी आसा त्यो दितल्यो म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 34, स्कूल एड्युकेशन हाचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता की आमचे जे स्कूल आसा, जे स्कुलाची भुरगीं आसा, ही आमची फ्युचर आनी हाका आमी कशें तर शिकोवन आमी वयर काडपाक जाय. आनी कशें काडटले आमकां चड गरज आसा. फ्री वायफाय सर्वीस दिवपाची. हें न्यू आमचें जनरेशन जावन आसा. इतलेंच न्हय, जर आमकां स्कुला भुरग्यांक फेसिलिटी दितो जाल्यार स्पोर्ट्सानूय जे आमकां ताका एक्टीव करपाक जाय, ताका फायनान्शियली भरपूर प्रॉब्लम जाल्ले आसा. जायते फावटी आमकां जे आमचे इस्कॉलाचे टिचरो आमकां मेवता, ताका स्पोर्ट्सान कितेंय तर भुरग्यांक दिवचें. जेन्ना आमचे लागीं कितें जाता ते भाशेन आमी दितात, पूण फायनान्शियली हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं स्पोर्ट्सानूय भुरग्यांक एक्टीव करपाक लागून एड्युकेशनाक आमी आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं मागता तांकां फेसिलिटी दिवची म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 36, टेक्निकल एड्युकेशन. बोगता, सडा, मुर्मुगांव तालुका हांगासर ITI आसा. आनीक आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन वेर्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा. लागीं आमचे सांकवाडे इंडस्ट्रियल स्टेट आसा. हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं जाता जाल्यार म्हजो एक डिमांड आसा, आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी ITI घालचे आनी आमचे जे यूथ हांगा बरी ट्रेन दिवन आमचे जे इंडस्ट्रियल आसा तांकां कामाक लागपाक बरें जातलें. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 81, आमची ट्रायबल वेलफेअर हाचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर, ST जी समाज आसा, जे आमचे गावडा कुणबी वेलीप, टू 2003 जेन्ना आमकां ST भाव भयणांक स्टेटस मेवलो आनी हो स्टेटस घेवपाक भरपूर आमच्या ST भाव भयणांनी भरपूर झुजले आनी ताका लागूनच म्हाका दिसता 2003 हें आमकां जे ST भावांक स्टेटस मेवल्लें आसा. आतां कितली 2003 म्हणल्यार 19 वर्सां जालीं. आमी आजून पासून सरकारा लागीं मागता जे आमचे ST समाज आसा ताका असेंब्ली आमच्या कम्युनिटी
ST असेंब्लीक रिजर्वेशन सीट दिवचें म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा गव्हर्मेंटा लागीं जाता तितले बेगीन जे आमचे ST भावांक जे आमचे रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें मेळोवन दितले म्हणून हांव आस्पाक दितां. तशेंच लास्ट हांव आमच्या CMाक खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें हालींच जे आमचे 40 MLA आसा तांकां ताणें एक डेव्हलपमेंट फंड जो एनावन्स केल्लो आसा. खरेंच तेन्ना हो आमकां सोंपेपणी जातलो. जे डेव्हलपमेंट जो आमचो वर्क आसा तो आमच्या कोर्टांनी आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन विदावट डुईंग फॉर्मेलिटी कसलेच फॉर्मेलिटी करनासतना आमी काम करपाक शकता. अशेंच आमी ZP काम केल्लें आसा. तशेंच आमकां आतांय आमकां अशें इजिली आमकां काम करपाक मेवतलें. ताका लागून हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. श्री दिगंबर कामत. ऑन कर बटन. I rise to speak on the demands which are listed today before the House and support the cut motions moved by my colleague. Speaker sir, डिमांडाचेर पळयत आसतना लक्षांत येता की आयचे डिमांड हे खुबशे म्हत्वाचे डिमांड आसात जे सामान्य मनशा कडेन सुद्दां निगडीत आसा. हातलो एक डिमांड GADचो जो डिमांड आसा, डिमांड नंबर 2. आमी जाणात की गोंयचे मॅक्झिमम लोक हे मुंबय वतात. कितेंय मेडिकल ट्रिटमेंट जाय जालो आनी जर गोंयांक जायना जाल्यार फर्स्ट थिंग इज दे रश टू मुंबय. आनी मुंबय वतकीर तांकां भरपूर फॅमिलीक त्रास जाता, कारण फॅमिली पेशंट हॉस्पिटलांत उरता, एका वटेन हॉस्पिटलांची बिलां, आनी फॅमिलीक हॉटेलांनी रावचें पडटा इफ यू डोंट हॅव एनी ऑल्टरनेटीव एकोमोडेशन. आनी म्हणून गोवा भवन त्या वेळाचेर घेवपाचे फाटल्यान हेतू आशिल्लो की गोंयचे जे पेशंट बॉम्बे वतात ट्रिटमेंटा खातीर तांची सोयरीं गोवा भवनांत रावची. पूण आज आमच्या लक्षांत येता की गोवा भवन अजुनूय स्टार्ट जावं ना, म्हणजे स्टार्ट जावपाचें आशिल्लें तें आज पर्यंत गोवा भवन स्टार्ट जावं ना. चीफ मिनिस्टरान सांगचें की केन्ना पर्यंत जातलें गोवा भवन बॉम्बेचें, कारण आज पर्यंत तें जावं ना. ताजे भायर हांव सरकाराचे नजरेक हाडून दितां आनी अजून म्हाका खबर ना सरकाराच्या लक्षांत आयलां काय कितें तरी. महाराष्ट्रा गव्हर्मेंटान एक आमकां प्लॉट दिल्लो इन न्यू बॉम्बे. इट वॉज गिवन बाय सिडको. आनी म्हाका याद जाता की जेन्ना हांव चीफ मिनिस्टर जाल्लो तेन्ना कोणाक हांगा खबरच नाशिल्लें. प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसतना तेन्ना तो प्लॉट तांकां दिल्लो. गोवा गव्हर्मेंटान पयशेय भरले ना आनी तें कांयच खबर नाशिल्लें. फॉर्च्युनेटली तेन्ना म्हज्या लक्षांत हाडलें तेन्ना हांव वचून बॉम्बे मेळून आमी तेन्ना तो प्लॉट आमी पयशे बिशे भरून तो प्लॉट ताब्यात घेतलो. सिडकोक न्यू बॉम्बे प्लॉट आसा त्या प्लॉटाचेर अदरवायज त्या प्लॉटाचेर कितें तरी करून सरकारान तें बांदपा जाय, नाल्यार तो प्लॉट वतलो. हांव नकळो कितें केलें आमचे वाटे GSIDक सांगून एक प्लॅन बीन तयार केल्लो. थंय एटलिस्ट एक परमनंट सोल्युशन जातलें, कारण हे पळय गोवा भवन आसा तें व्हडलेशें एकोमोडेशन जावपाचे सारकी परिस्थिती ना थंय. तांगेले रूम हे बी कमी आसा ते सामके. पूण हें जर हो सिडकोचो प्लॉट जर तुमी सारको हँडल केलो जाल्यार म्हज्या कोतान एक बरी फॅसिलिटी गोंयच्या लोकांक जे मुंबय वता तांकां जावपाक शकतली. स्पिकर सर, त्याच भशेन दिल्ली गोवा सदन आसा, म्हणजे आतां त्या प्रॉपर्टीचो वालोर खूब जाला. एका तेंपार ती प्रॉपर्टी सामकी सवाय भितर घेतली म्हणटाली त्या काळान. पूण ते खरेंच बरें आसा लोकेशन, पूण तें गोवा सदन एटलिस्ट तें रिनोवेशन तरी करपाची गरज आसा. तें पयलींच्याच भशेन आसा सगळें भितरल्यान, म्हणजे भायर तें कदाचित करपाक मेळपाना. पयलीं भशेन आतां ते रुल्स खूब आसा, लायटन्स बंगलो एरिया, डिफरंट टायप्स ऑफ रुल्स. पूण तरी आसतना तुमी जर तें फूल रिनोवेट करत जाल्यार तें रिनोवेट केल्यार एकदम आनी बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. आनीकय थोडे रूम मायज जावपाक शकता. सो गव्हर्मेंटान ताजेर लक्ष घालून तें मातशें आनी इम्प्रुवमेंट करपाचो प्रयत्न करचो. स्पिकर सर, प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिमांड नंबर 75 आतां ह्या डिपार्टमेंटाक कितल्योश्यो वेकन्सी आसा, इन्वेस्टिगेटर, LDC. ह्यो म्हाका दिसता तुमी प्रायोरिटीचेर सरकारान फिलअप करच्यो.
तांचे वेबसायट अजून अपग्रेड जावना. तांची वेबसायट अपग्रेड करपाची गरज आसा. मदींच रिक्रुटमेंट रुल्स 18 केन्ना सरकारान चेंज केले आनी तातूंत भितर तांकां कंपल्सरी केली की 1 वर्साची ट्रेनींग आनी कितें कितें घालें. म्हाका दिसता सरकारान ताका लागून ऑफिसरां भितर जबरदस्त हें आसा कन्फ्युजन आनी ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान हाजेर विचार करून जाता तितले बेगीन ते हे तुगेलें कितें तरी एमेंडमेंट्स केल्या, कितें तरी रिक्रुटमेंट रुल्स चेंज केल्या, ते परत रिस्टोर करपाची गरज आसा. बिकॉज हो डिपार्टमेंट इज ए व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट. सरकाराक भरपूर इम्पॉर्टन्स आनी इम्पॉर्टंट म्हायती दिवपाचें काम हे सरकार हे डिपार्टमेंट करता. थंयच्यान हांव स्पिकर सर डिमांड नंबर 23 आनी 17 होम एंड पुलीस हांचेर येता. तर आमचो कलीग बाब भेंजी हो सदांच बोवाळ मारत आसता की धिऱ्यो सरकारान कितें तरी करचें, सरकारान विचार करचें. तामिळनाडूक जर जाता जाल्यार गोंयांत कित्याक जायना हो ताजो एक प्रश्न आसा. ताणें एक बिलय मूव केलां. तें बील येतलें न येतलें दॅट इज ए सेपरेट इश्यू. पूण एटलीस्ट ताच्या सजेशनाचेर तो म्हणटा कितें इल्लिगली करतात सगळे कडेन जाता. आमी पेपरांनी वाचता खंय तरी काल जाल्यो आनी पुलिसांक कांय खबर ना अशी बातमी येता. म्हणजे अशें ते त्या पेक्षा कितें तरी करून तुमी तांकां लिगलायज करपाक जाता. कितें जाता यू ट्राय टू डू इट. तामिळनाडून जर ज्या भशेन केलां जाल्यार त्या भशेन जर अशें कितें करपाक जाता. लोकांची भयंकर क्रेज आसा. लोकांक जाय, लोकांक जाल्लें जाय अशें म्हाका दिसता. तातूंत सरकारान लक्ष घालून पळोवचें. स्पिकर सर पुलिसाचेर येता आसतना म्हाका एक लक्षांत हाडून दिवपाक जाय की हांव उदळ बजेटाचेरय म्हणिल्लें काल उलयता आसतना की थॅफ्ट्स, रॉबरीज हे दोन वाडत चलना अशें दिसता. डॅकॉयटी कमी दाखयता. पण म्हाका रिप्लाय दिली त्या कोतान थॅफ्ट 17चो 467 आशिल्ले 17क आज आमी 21क 566 एकदम इन्क्रीज इन द थॅफ्ट्स. त्याच भशेन रॉबरी 2017क 27 आशिल्ल्यो त्यो 2021 28 मदीं ड्रॉप जाल्ल्यो 11-13 जाल्ल्यो. पूण आतां परत 28चेर पावला नंबर. आनी डिटेक्शन रेट आसा तोय सरप्रायझिंगली डिटेक्शन रेटय कमी आसा. डिटेक्शन रेट 2020क 92% आशिल्लो. तांच्याच हातूंत तुगेल्या गव्हर्नन्स एड्रेसाचेर गव्हर्नरानच म्हणलां की 2020क 92% आशिल्लो डिटेक्शन रेट दॅट हॅज कम डावन टू 82.8%. थंयच्यान हांव मडगांव आमचे पुलीस स्टेशनाचेर येता. मडगांव पुलीस स्टेशन हें इम्पॉर्टंट पुलीस स्टेशन. म्हाका रिप्लाय मेळ्ळा. म्हजो क्वेश्चन आशिल्लो आजच रिप्लाय आयला आनी रिप्लायांत कितें म्हणटा की 42 वेकन्सीज आसा. स्पिकर सर आतां मडगांव कमर्शियल कॅपिटल पोस्ट स्ट्रेंथ मडगांवच्या पुलीस स्टेशनाची स्ट्रेंथ वॉज सँक्शन इन 2005. 2005क स्ट्रेंथन जाली. टुडे वी आर इन 2022. अजून ताणें रिव्यू सुद्दां करूना. 2005तल्या स्ट्रेंथाचेर 42 वेकन्सीज दाखयता. आनी डिमांड भरपूर आसा सगळे कडेन. आतां पळय थंय स्टाफाची परिस्थिती अशी आसा की एक जीप आहा पुलीस स्टेशनाक. एक जीप चलोवची पडटा तांकां. एक जीप घेवन सगळ्यांक वचचें पडटा. एक हर्स आशिल्ली ती हर्स मोडल्या. सद्या हर्सय ना. हर्स आनी कोणा कडल्यान खंयच्यान मागून घेवची पडटा डेड बॉडी व्हरतलो जाल्यार. आनी म्हणून सरकारान म्हाका दिसता तांकां ताबडतोब एक रॉबर्ट आहा. सरकारान ताबडतोब तांकां कारण कोंकण रेल्वे जंक्शन पळय आसा ते सगळी एरिया धरून मडगांव टावन स्टेशनाक पडटा. आनी म्हणून म्हजी सरकारा कडेन विनंती आसा की मदीं म्हाका गेल्ल्या हातूंत एश्युरन्स मेळिल्लें की सगळे वेकन्सीज आमी भरतात. गरज पडली जाल्यार आमी IRBतले डिप्लॉय करतात. पूण अजून पर्यंत तें जाल्लें दिसना. आनी स्टाफाची अजुनूय गरज आसा सगळे कडेन. तांकां आनी एडिशनल स्टाफ जाय. पूण ते स्टाफ हेच आसा ते स्टाफ ना. मागीर ते कशे घालतले. स्पिकर सर दुसरी गजाल आसा तें सावथ गोवा पुलीस हेडक्वॉर्टर्स बांदल्यार खूब वर्सां जालीं. मदीं तें मातशें कितें रेनोवेशन केलें. आज त्या स्टेशनाची पुलीस स्टेशनाची हेडक्वॉर्टर्साची परिस्थिती सारकी ना. म्हाका दिसता ताबडतोब सरकारान तें रिनोवेट करपाक एटलिस्ट रिनोवेट करा. बिकॉज इट गोज एज अ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स. त्याच भशेन ते क्वॉर्टर्स 3 कडेन क्वॉर्टर्स आसा. मडगांव आसा, आर्लेम आसा आनी हांगा आसा तुगेले ते रेल्वे स्टेशनाक रेल्वे गेटी कडेन. ह्या तिनूय कडेन पुलिसाचे क्वॉर्टर्स पळयात तेय कंडिशन इज व्हेरी बॅड. आनी म्हणून म्हाका विनंती करपाची आसा सरकाराक की एटलिस्ट पुलीस रावता तांकां फॅमिली म्हणून रावनी. स्पिकर सर दे आर ह्युमन बिंग्स.
दे आर एंटायटल्ड फॉर नॉर्मल लायफ. आनी म्हणून घरांनी जरी तांकां सूख आसचें आनी म्हणून तांचे क्वॉर्टर्साची कंडिशनां पळयल्या, तांचे ते रूम्स आनी तांचे ते जनेलां, तांचे टॉयलेट्स बी पळयले जाल्यार इट्स अ वर्स्ट सिच्युएशन. म्हाका हांव याद जाता, म्हाका पावर मिनिस्टर आसतना हांव अशेंच जातालें. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाचे क्वॉर्टर्स वेर वर्स्ट. कोण लक्ष घालना. I created a special civil engineering division in the power ministry to take care of their staff. तातूंतल्यान एटलीस्ट ते परत PWD धाड, एस्टिमेट कर, टेंडर काय आनी कटकट ना. डिपार्टमेंटाचे क्वॉर्टर्स इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटच करता. अशें कितें तुमी एक करता जाल्यार करा, सो दॅट एटलीस्ट दोज क्वॉर्टर्स कॅन बी मेंटेन प्रॉपरली. स्पीकर सर, कोस्टल पुलिसाचेर, कोस्टल पुलिसाक म्हाका गेल्ल्या खेपेक रिप्लाय आशिल्लो की 9 बोट्स वेर गिवन टू कोस्टल पुलीस. कोस्टल पुलिसाक फॉर्मूच जाल्लो, तांणी बोटी घेवन सारकें काम करचें म्हणून 9 बोटी तांकां दिल्ल्यो. आज परिस्थिती कशी आहा, एक बोट चलना. हांव फाटीं एकदां तलपण हाजेर गेल्लो, जेटीचेर. एक बोट चलना, सगळ्यो बोटी हे जाल्या. आनी तळपण जेटी म्हणटा ती इज इन व्हेरी बॅड शेप. स्पिकराक खबर आसतलें, तुमी वताय आसतलें थंय केन्ना. तुमीच पळयलें आसतलें ती जेटीचेर. इन्स्पेक्शन केलं फाटीं आमी इन्स्पेक्शन सुद्दां केलं म्हणटा पयलींच. यू एग्री दॅट कंडिशन इज व्हेरी बॅड. आनी एक बोट चलना. तर बोटी तांकां अर्जंट जालें, कोस्टल पुलीस घातले थंय बोट नासतना. कितें करपाक? दे बिकम पार्ट ऑफ दीस. कोस्टल पुलिसांक तांकां इमिजिएटली सरकारान, हांव नकळो बोटी बांदपाक घेतल्या, कितें नवें हाडपाचें केलां, कितें केलां तें मातशें सरकारान पळोवचें. डिमांड नंबर 26, फायर सर्विसीस. आत्तां विजयान सांगल्याच्यान पयले खेपेक म्हाका दिसता एक गोंयकार डायरेक्टर जाला. हाजे पयलीं गोंयकार थंय डायरेक्टर असो जावं नाशिल्लो. ताका उमेद आहा काम करपाची. तो कामय करता. सगळ्यांक तो रिस्पॉन्स तरी बरो दिता. केन्नाय फोन मार, पिकअप कर, कितें आसल्यार सांगल्यार करता. म्हणजे ही ताजी हें बरें आहा. पूण तांकां बेसीक प्रॉब्लेम कितें जाता, पावस पडटा, कितें फ्लडींग जाता, तेन्ना तांचे कडेन इक्विपमेंट्साची शॉर्टेज आसता. तांचे कडेन इक्विपमेंट ना, मॉडर्न इक्विपमेंट्स ना. आमी पयले ती हांची टीम आयली, NDRFची टीम आयली पोरूं पळय पावसांत ते तोकते काय हें जाल्लें तेन्ना ती टीम आयली. ते कशे झाडां कापताले, ते कशे पद्दतीन हँडल करताले हें आमी पळयलां. तांची गाडी येताली, एक 10-15 जाण बरोबर येताले, सगळे तरेचे इक्विपमेंट, कटर धरून सगळे इक्विपमेंट तांचे कडेन आसताले. NDRFा कडेन जे इक्विपमेंट्स आहा तितले इक्विपमेंट तरी हांचे कडेन दवरचे अशी म्हजी मागणी आसा. आनी तांच्या स्टाफाक सगळ्यांक रिस्क अलावन्स आतां सगळ्यांक मेळटा. म्हाका दिसता पुलिसांक सगळ्यांक रिस्क अलावन्स मेळटा. तांकां अजुनूय रिस्क अलावन्स तुमी दिनात. तांकां रिस्क अलावन्स दिवचो, कारण ते खूब रिस्क घेतात. उजो लागता तेन्ना किंवा झाडां मारता आसतना ते रिस्क खूब घेतात. स्पीकर सर, तेंचें नांव सिवील एविएशनाचेर आसा. सिवील एविएशन. हांव ह्या हावसांत परत प्रश्न रेज करता की दाबोले एअरपोर्टाचेर पार्किंग प्लाझा बांदून रेडी आसल्यार म्हाका दिसता 5 काय 6 वर्सां जालीं. गेल्ले खेपेक ह्या हावसांत you had assured me that you had taken up this issue with the ministry and they have promised that within 6 months this permission will be granted and the parking plaza will start. म्हाका दिसता हाजेर प्रायोरिटीचेर लक्ष घालपाक जाय. बिकॉज भायर खंय जर गेलो स्पीकर सर, खंयच्याय राज्यांक सुद्दां गेलो, एअरपोर्टा कडल्यान भितरल्यान तुवें पार्किंग प्लाझाक वचपाक मेळटा. हांगा कितें जाता, हांगा पावसांत तुका सगळ्या लोकांक भायल्यान वचचें पडटा आनी पार्किंग ना. ही परिस्थिती आसा. आनी बरो प्लाझा आसा तो, आमी वचून पळयल्लोय बी तेन्ना. तो म्हाका दिसता लक्ष घालून गरज पडलें जाल्यार सिवील कोण तरी आडायता अशें म्हणून आयकूं येयलें तेन्ना. सिवील एविएशनाचो कोण डायरेक्टर जनरल कोण आहा तो परमिशन दिना, कितें दिना. अरे तूं बांदलां कित्याक तें? बांदलां कशें? इतले पयशे स्पेंड करून बांदलां आनी आतां तुमी तें परमिशन दिना म्हणटा. स्टेट गव्हर्मेंट शूड एक्चुअली इंटरफियर इन दीस. टेक अप द मॅटर विथ सिवील एविएशन मिनिस्टर अँड सी दॅट दीस प्लाझा स्टार्ट्स. स्पीकर सर, थंयच्या नांव एज्युकेशनाचे पोर्टफोलियोचेर येता. आतां NITचें काम चालू जालें. अल्टिमेटली इतले वर्सां लागून अल्टिमेटली जो जागो आमी सिलेक्ट केल्लो तोच जागो मागीर गव्हर्मेंटान मान्य केलो आनी त्याच जाग्याचेर गळे थंय काम चालू जालां आनी तांचें काम बरें स्पिडीन चल्लां तें आमकां पळोवपाक मेळटा. आतां ताजे फाटल्यान प्रश्न उरता IITचें कितें जालें? IITचे तरेतरेच्यो बातम्यो येतात. कोण म्हणटा हांगा मेळटात, कोण म्हणटा काणकोण, कोण म्हणटा सांग्यार, कोण म्हणजे एक्चुअली कितें डिसिजन जालां तें सरकारान सांगचें. कारण IIT अशीच खूब वर्सां जालीं आतां. IIT डिक्लेअर जाल्यार अजुनूय जागो ना.
आमचें दुर्दैव म्हणजे हांव म्हणटा गोंयकारांचें दुर्दैव की गोंयकारांक IIT खातीर फायट करची पडटा. NIT IIT अशा इन्स्टिट्युशनाक जागो मेळोवपाक फायट करची पडटा. हें गोंयकारांचें दुर्दैव. म्हाका याद जाता जेन्ना गोवा युनिवर्सिटी सेंट्रल युनिवर्सिटी म्हणून डिक्लेअर केल्ली आनी बील हाडिल्लें पार्लमेंट. हांगा सगळ्यांनी बोवाळ गेलो की गोंयची जमीन विकता, सेंटरा विकता. लास्ट हांव म्हणलें तुमकां नाका जाल्यार हांव नाका म्हणटा, कॅन्सल करता. बील एमेंडमेंट करचो पडलो पार्लमेंटान. हांव तेन्नाचो हो मिनिस्टर आशिल्लो ह्युमन रिसोर्स, ताका वचून मेळ्ळो. तो म्हाका म्हणपालो तूं पयलो मुख्यमंत्री म्हणपालो सेंट्रल युनिवर्सिटी नाका म्हणटा. तूं गेलो की तुका चान्स ना, गोंयांक आनी परतो चान्स मेळपाना, अशी परिस्थिती. आनी आमकां ते मागीर ताणें एमेंडमेंट मूव करून ते डिलीट केलें. तशी परिस्थिती आज IIT अपोज, NIT अपोज, अशें विचित्र वातावरण जाल्लां एज्युकेशनाक. हांव बाकीचे कसले सोडून दी, एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशन. आनी हांव मानता की ज्या जाग्यार ते इन्स्टिट्यूट येता दॅट प्लेस वील बी नोन इंटरनॅशनली. हांव तेन्ना लोकांक सांगिल्लें, तुज्या NIT काणकोण घालपाक गेल्ले तेन्ना लोकांक सांगलें की काणकोण वील कम ऑन द इंटरनॅशनल मॅप. तुमी कितें अपोज करता काय म्हणून? पूण ते आयकुपाक तयार ना. ते दुसऱ्याच सांगता तूं म्हणटा आमचो जागो व्हरून सेंटरा विकतले आनी कितें करता. अशी भाशा. तीच परिस्थिती म्हाका दिसता IITची जाल्या. सो म्हज्या कोतान तुमी जाता इतले बेगीन रिजॉल्व करचो अशें म्हाका दिसता. स्पिकर सर, वोकेशनल कोर्सीस आसतात तुमच्या हातूंत आनी वोकेशनल कोर्सिसांत एक लक्षांत येता की देर इज ए ह्यूज डिमांड फॉर ONM अँड CRM. ह्या दोन ब्रँचीक भयंकर मोठ्या प्रमाणाचेर डिमांड आसता आनी ते कोर्सिसाचे पोस्ट रोखडेच भरतात. म्हज्या कोतान सरकारान मातशें विचार करून ह्यो दोन ब्रँचीस आहा पळय हांकां एक तर मायज पोस्ट वाडोवन दिवचे किंवा आनी एक डिविजन बी अशें कितें दिवन लोकांची भुरग्यांची वेवस्था करची. कारण हांकां डिमांड खूब आसा. कारण हे कोर्स करून भायर सरले की तांकां जॉब मेळटा. सो दॅट हेल्प्स गेटींग एम्प्लॉयमेंट ऑल्सो. स्पिकर सर, प्रायवेट युनिवर्सिटीचेर आमी हांगा बील पास केलें. आय डू नॉट नो वॉट इज द पोजिशन. चीफ मिनिस्टर शूड टेल. म्हाका काय एक युनिवर्सिटी आयिल्ली वचून दिसना. वेदर युनिवर्सिटी हॅज कम, एटलीस्ट वन युनिवर्सिटी हॅज कम, टू युनिवर्सिटी जाल्यार चीफ मिनिस्टर शूड क्लॅरिफाय वॉट इज द पोजिशन विथ रिस्पेक्ट टू द प्रायवेट युनिवर्सिटीज. सेम थिंग ह्या खेपेक एक नोटबुक्स तुमची म्हाका दिसता वचून पावना. कितें जालें मदीं एक आमचे थोडे जाण म्हाका पेरंट्स येवन SMS दाखोवपाक लागले की तांकां SMS धाडिल्ल्यो स्कुलांनी की तुमची भुरग्यांची फाटल्या वर्साची पुस्तकां मातशी हाडून दिया. पुस्तकां पावना. आमी नवीं पुस्तकां येतकीर मागीर तुमची रिटर्न करता आमी अशें म्हणून एक थोड्यांक SMS धाडली. पूण एक्चुअली कितें पोजिशन आसा? इट इज हेल्ड अप, इट इज डिलेड, वॉट इज द पोजिशन? तुमी ऑर्डर दिली आसतली पयलींच. आय प्रिज्यूम दॅट यू मस्ट हॅव प्लेस ऑर्डर्स. जून पर्यंत तरी येवपाक जाय ती. खरें म्हटल्यार जुना पयलीं येवपाक जाय. पूण आतां नाव वी आर इन जुलय. स्पिकर सर, मडगांव मतदारसंघात म्हजी एक हायस्कूल आसा आनी 4 प्रायमरी स्कुल्स आसा. आतां ही प्रायमरी स्कुल्स आसा ती मातशें खूब तेंप जालो बांदल्यार. इट रिक्वायर्स रेनोवेशन. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की तुमचें तांकां मातशें ते रिनोवेट करपाक GSIDC करता, कोण करता जाल्यार GSIDCक सांगून मिनिमम कितें जाय तें मातशें ह्या स्कुलांक तांणी करपाक लावचें. स्पिकर सर, लास्टाक हांव इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचेर येता. म्हाका ह्या हावसाक चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें. PR पब्लीक रिलेशन्स जेन्ना पळय तो इशू जाल्लो टुरिजमाचो वाजो सगळें तेन्ना एक एश्युरन्स चीफ मिनिस्टरान दिल्लें की पब्लीक रिलेशन टीम वील बी फॉर्म टू डू PR मॅनेजमेंट ऑफ ऑल द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स विथ डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी. सेंट्रलायज टीम करतले. उठसूट प्रत्येक जाण हें करून तें करता. वेदर तें जालें काय कितें काय अजुनूय प्रत्येक डिपार्टमेंट आपले PR हें करता. म्हाका दिसता गव्हर्मेंट मस्ट हॅव वन सेंट्रलायज एजन्सी अंडर डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी. कारण डायरेक्टर इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी इज द मेन डिपार्टमेंट ऑफ द गोवा. तूं प्रत्येकाक जर अशें करपाक फ्रिडम दिलो जाल्यार मागीर ते खंयच्या खंय एक्सपेंडिचर खंयच्या खंय कितें कंट्रोल उरपाना. सो एटलीस्ट इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटीचे मार्फत सगळ्या डिपार्टमेंटाचे जर PR करत इट वील बी हेल्पफूल टू द गव्हर्मेंट. दुसरो, इफीचेर आमी गेल्ले खेपेकी मागिल्लें. इफीचेर एक सरकारान व्हायट पेपर काडचो. आज पर्यंत बाबा गोंयकारांक कितले बेनिफीट जाला. पूट ऑल द फॅक्ट्स. इफियात इतलीं वर्सां आमी जालीं. आमचें इंटेंशन आशिल्लें की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीचो फायदो गोंयकारांनी घेवचो, गोंयकारांक ताजो बेनिफीट जावचो. ताजेर एक व्हायट पेपर काडले जाल्यार लोकांक कळटलें. कारण हालीं कितें जालां, हालीं तुमचे सगळे रायट्स पळय आसा इफींत चडशे रायट्स सेंटरान व्हेल्या. सगळीं सॅक्शनां सगळीं तुगेलें ते प्रोग्राम्स आनी कितें चडशे सेंटरच करता. स्टेटीचे हाका ESG कमीच रायट दवरिल्ले आसा. त्याच भशेन फिल्म फायनान्स स्कीम, वॉट इज द पोजिशन?
Has that films finance scheme has been revived? कोणाक तुम्ही पैसे दिवपा लागल्या, फाटले कोणाचे दिवपाचे आशिल्ले ते दिल्या कित्याक ताजेरय स्पिकर सरकारान क्लॅरिफाय करचें अशें मागता आनी थँक्यू स्पिकर. Yes. Michael Lobo. Speaker, sir, with permission of the chair, I would just like to bring to the attention of the Honorable Chief Minister, our Minister for Education. Speaker, sir, in the year 2013, under the BJP regime, a blanket NOC was granted for a period of 5 years to fill posts as a permanent post that arose as a consequence of retirement, resignations, deaths, imposed under such circumstances. In the year 2018, this blanket NOC was extended for another 3 years. However, abruptly in May 2020, for reasons I personally do not know, best known to the government, this blanket NOC facility was withdrawn. I request the Honorable Chief Minister to see if he can renew this facility for a further period. Speaker, sir, we have a lot of priests and nuns who are transferred within the country. Priests and nuns are sent out. Similarly, priests and nuns come to replace them. Having the necessary qualifications, whether the government could give them also a blanket permission to fill those posts. Yes. Speaker, sir, there are many posts that have arisen or that would arise, new posts. I'm told that to get NOCs to fill these posts, the process is rather cumbersome. Okay. Yeah. You are an educationist. Yes. You'll know better than me. Yes. Again, if an attempt could be done to expedite the process. And last, Speaker, sir, the government talks in terms of encouraging education in the regional language, Konkani. Marina English High School, Verna, has applied for permission to change from the English medium to Konkani medium in their primary section. Their request was rejected. So if the Honorable Chief Minister could reconsider that, I would be obliged. Thank you, Yes. Speaker, sir. Sri Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the cut motions which are moved by our colleague and on the demands listed for today's order. Speaker, sir, let me start with education. Speaker, sir, education is the root, foundation. आणि तुम्ही स्कॉलान धाकट्या भुरग्यांक शिकोवन येयल्ले आहा हें फावंडेशन आमचें आनी हें फावंडेशन म्हाका दिसता कितलींच वर्सां जालीं जे भाऊसाहेब बांदोडकरान आनी तेजे पयलीं घातलेलें तें वाडत गेल्लें आहा आनी गोवा लिटरेट 100% लिटरेट स्टेट जाल्ली आहा आनी आमी उलयतना लिटरेट स्टेट गेली 2 वर्सां कोविडान खुबशे प्रॉब्लेम जाले भुरग्यांक ऑनलायन क्लासीस घेवचे पडले आतां मातशीं भुरगीं अजुनूय ते एकस्टम जावंक ना क्लासीन वचोन शिकपाक मातशे त्रास जाल्ले आहा तितून ऑनलायन म्हाका दिसता भुरग्यांक आतां ती नॅटार वचोन शिकपाक खूब हें तेंचें चालू आहा ते म्हाका दिसता ऑनलायनाचे चीफ मिनिस्टरान पळोवचें पडटलें खंय खंय टावर घालूंक मेळटा अजुनूय पासून कनेक्टिविटीचो म्हाका दिसता तुमच्याय भागान भरपूर प्रॉब्लेम आसतलो पूण अशें दोंगरांचेर लोक रावना थिंगा अशें टावर घालपाची गरज आहा स्पिकर सर आमी ते दिसूय उलयल्ले आहा when we talk about education खुबशे स्कॉलांनी जे ग्रांट इन एड आसूं मॅनेजमेंट स्कूल्स आसूं तांकां ग्रांट जो मेवता स्कूल ग्रांट तो खूब कमी आहा आनी चीफ मिनिस्टरान म्हाका दिसता एड्युकेशनाक हायस्ट बजेट दवरलेलें आहा तितून मातशें वाडोवन घालचें प्लीज इनक्रीज CM and all the schools require this money they really require this money because you are giving them the teachers salary but तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आहा खूब फाटी उरलेलो आहा लॅबोरेटरी स्कुलांतल्यो ज्यो लॅबोरेटरी आहा त्यो म्हाका दिसता खूब आदी जेन्ना केल्ल्यो तश्योच आहा अपग्रेड जावंक ना कित्याक तेंचे कडेन फंड्साचे खूब कमी आहा तेजे भायर कंप्युटर लॅब्स म्हणून घातलेल्यो कंप्युटर लॅब्स आहा पळय त्यो स्ट्रक्चरूच आहा ते कंप्युटर पिड्ड्यार जाल्ले आहा म्हाका दिसता ते रिप्लेसमेंट करपाची गरज आहा स्पिकर सर
लेटस्ट टॅक लॅपटॉप्स टू स्टुडंट्स आदी दिताले आनी म्हाका दिसता ते परत सायबर एज स्कीम ती रिवायव करपाची गरज आहा कित्याक खुबशे भुरगे म्हणटा आदल्या भुरग्यांक बरे कंप्युटर दिले आनी आतां ही सायबर एज स्कीम आमकां मेळोंक ना. जे मिड डे मिल्स दिता त्यो म्हाका दिसता कोविडान बंद जाल्ल्यो ते स्टार्ट जावंक ना आतां. जाल्यो? ओके, स्टार्ट जाल्यार तेजी क्वॉलिटी मातशी चॅक करपाची गरज आहा. क्वॉलिटी ओके, बरें आहा, तुजे हितून बरें आहा. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल जे GPS आहा तेचे स्ट्रेंथ खूब कमी जाल्ले आहा. भरपूर ज्यो आतां ज्यो बंद पडटा ते तुमी NGOंक दिवंक सोदता आनी कोणाक दिवंक सोदता. म्हाका दिसता ते आंगणवाडीक दिवपाची गरज आहा. आंगणवाडी आयडेंटिफाय वेर देर आर आंगणवाडीज इन रेंटेड प्रिमायसीस आनी तितूनसून एक क्लासरूम ते आंगणवाडीक दिया. स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर उलयतना स्कुलाच्या इफ चीफ मिनिस्टर कॅन प्रोवायड स्मॉल प्लेग्राउंड्स म्हणजे ते स्कुलांनी जागो आहा, प्लेग्राउंड घालपाक जागो आहा, मागीर व्हॉलीबॉल आनी कसले गेमी घालपाक, पूण पयशा खातीर फाटीं उरता. म्हाका दिसता हिंगासर सगळे आमदार जे आहा ते सगळे मान्य करतले. प्रत्येक स्कुलान कंपाउंडान जागो आसता आनी जर तर चीफ मिनिस्टर अशें आयडेंटिफाय करून एक जर तर पॉलिसी करीत की आपूण वर्साक 5 स्कुलांनी और 10 स्कुलांनी आपूण स्टार्ट करतलो म्हणून. एवरी इयर 10 स्कूल्स आय विल गिव बेजीक, वेदर इट इज बॅडमिंटन, वेदर इट इज व्हॉलीबॉल, वेदर इट इज सम अदर गेम्स जे भुरगीं रिसेस टायमाक और स्पेशली PT करता पळय तेन्ना और आनी कितें करता पळय तेन्ना जो तर ती दुसऱ्या लेवलाचेर वचपाक सोदता इन स्पोर्ट्स जाल्यार 100% म्हाका दिसता स्कुलांक तेजो फायदो जातलो. स्पीकर सर, टॉकिंग ऑन कमर्शियल टॅक्सीस म्हाका दिसता सगळ्या आमची शॉप्स एस्टॅब्लिशमेंट जे आहा जे रेजिस्टर्ड आहा ते सगळे फारीक करता. पूण अशे कितलेशेच धाकटुली स्टॉलां म्हणून बांदता आनी थिंगासर वेगवेगळे वस्तू फर्निचर आसूं जे चीफ मिनिस्टरान बजेट स्पिचीन सांगला आय वील सी दॅट ऑल द लिकेजीस इन द टॅक्सीज आपूण ते पॅचअप करतलो म्हणून. पूण म्हाका दिसता खंय तरी जे बारीक बारीक जी पोत्र्याचे शेडी आहा तितून बिजनसीस चालू आसता, जे फ्रूट वेंडर्स आहा, जे आनी कितें विकतात, म्हाका दिसता वेगवेगळे भाशेचे वस्तू विकता पूण तांकां कमर्शियल टॅक्स लागना. एक्चुली लागता पूण ते म्हणटा आमची बेश्टी पोत्र्याची शेड बिझनस व्हडले आसता थिंगासर लागना. ते म्हाका दिसता पळोवपाची गरज आहा. ऑलरेडी आतां डिस्कशन केल्लें आहा गोवा सदनाचेर. गोवा सदन जे दिल्ली आहा तितून म्हाका दिसता कंडिशन मातशें पळोवपाची गरज आहा. तितून एक स्विमींग पूल आदीसून केल्लो आसलो तो स्टार्टींग इनॉग्रेशन, तितून ते माकोड कितें उडकी मारीत आसता खंय, मनीस वचना तितून, ओन्ली मंकीज आर जंपींग इनसायड. आनी हय जाणा ते खातीर तेचे कितें ऑल्टरनेट कितें करूंक जाता जाल्यार पळोवपाचें, नाजाल्यार पुरोन तरी उडोवपाचो तो एक्सपेन्स एक बरो व्हडलो केल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता अशें एक्सपेन्स करपाचें न्हू. मुंबयचो आमचो जो गोवा भवन हो गोवा सदन आहा तो इमिडिएटली चालू करपाक जाय. ऑनरेबल एक्स CMान जें सांगलां दिगंबर कामतजी की दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर गोवन्स बिकॉज गोवन्स आर ट्रॅव्हलिंग very often to Mumbai and they find it difficult to pay high rental in the hotels. Speaker sir, पुलिशेचेर उलयता. पुलिशेचेर उलोवपाक खूब आहा पूण कांय बऱ्यो गजाली पुलिशेन केल्ल्यो आहा. त्या खातीर तांकां पेटूय दिवपाक जाय. आमी सदांच पुलिशेक उतरां मारीत आसता की हें सारकें जावंक ना, हें सारकें जावंक ना, पुलिसांनी अशें केलें. पूण बरें काम जेन्ना करता ते तांकां वी हॅव टू गिव देम अ पॅट ऑन द बॅक and all the citizens have to respect that because of police जे हे आहा सगळे आमचे गोवा आहा हे सुरक्षीत आहा
But at the same time, there are some few policemen inside, like हांव उलयतां एक ट्रॅफिक पुलिसाचेरूच उलयतां. म्हाका खूब जाण उलयल्ले आहा ते की एवरी 500 मिटर 300 मिटर ते रावता. एक ट्युरिस्ट जेन्ना स्पीकर सर जेन्ना एक ट्युरिस्ट हॉटेलान रावता तो जेन्ना मोटरसायकल घेवन वो कार घेवन रेंट कार वो आपली कार घेवन भायर सरता तो परतून येताना एक बॅड हें घेवन येता बॅक इन द हॉटेल अँड ही टेल्स द स्टाफ ऑफ द हॉटेल आय एम बींग स्टॉप 10 टायम्स म्हणून म्हणजे 10 फावटी आपल्याक आडयलो. हांव म्हणना आडोवचो न्हू म्हणून एक ताका कसलो तरी टॅग लावपाची गरज आहा ते गाडयेक की इट इज बींग चॅक्ड. आतां जो तर ट्युरिस्टाक 10 फावटी आडयत going from Shinkerim up to Old Goa, 7-8 places the police are there and they stop. Even if you tell them that आपल्याक थिंगा आडयल्ले ते आयकना म्हणजे एक कितें तरी सिस्टम करपाक जाय. एक धाकटुलो स्टिकर लायलो की दॅट यू आर बींग चॅक्ड ऑन दीस डेट जाल्यार प्रॉब्लम कांयच जावचें ना. नाजाल्यार तांकां एवरी प्लेस दे आर आस्किंग फॉर वेरियस डॉक्युमेंट्स वेर आदल्या डीजीपीन कितें सांगलेलें इफ देर इज अ विज्युअल that he is not wearing a helmet or if they are not wearing a seat belt, then they should be stopped. बेश्टे ट्युरिस्टाक हॅरेस करूंक उपकारना. सीएम हें मातशें इम्पॉर्टंट आहा जे तुवें एक्चुअली यू हॅव टू डायरेक्ट युअर SP that tourists should not be stopped so many times. आतां हेल्मेट घालून आडय न्हू तूं बेल्ट घालूंक ना आडय पूण ईच एंड एवरी व्हेकल इज बींग स्टॉप. हें मातशें एक पुलीस डिपार्टमेंटान सारकें करीत. म्हाका दिसता कितलेच स्टेटींनी अशें हें केल्लें आहा की वी वील नॉट स्टॉप आउट स्टेशन व्हेकल्स ऑर वील नॉट स्टॉप ट्युरिस्ट हू आर कमिंग इन द स्टेट until and unless we see that that person has done something wrong, he is doing something wrong, he is not following the traffic rule or he has done something on the vehicle which he has to be stopped. Speaker sir, ड्रग्साचेर एक बारीकशें उलोवंक सोदता. म्हाका दिसता गेली 10 वर्सां डिबेट ड्रग्साचेर चालूच आहा आनी पुलीस आर ऑल्सो डुईंग द जॉब बट एट द सेम टायम हें स्टॉपूच जायना वाडत वयता. वेगवेगळे भाशेचे ड्रग्स आर अवेलेबल इन द स्टेट ऑफ गोवा आनी एक टायमार आमी म्हणटाले की पंजाब जी स्टेट आहा ती हायेस्ट आहा म्हणून पूण म्हाका दिसता गोवानूय भरपूर ड्रग्स पावल्ले आहा आनी अवेलेबिलिटी इजी जाल्ली आहा. आदीं सगळे म्हणटाले कोस्टल बेल्टान मेवता आतां खंयसरूय मेवता आनी हेचे खातीर चीफ मिनिस्टरान पिरियॉडिकल रिव्यू मिटिंग्स घेवपाची गरज आहा एंटी नार्कोटीक सेल एंड कोस्टल बेल्ट पुलीस स्टेशन्स इन्क्लुडींग डिस्ट्रिक्ट SPs बीन पिरियॉडिकल म्हाका दिसता एवरी 15 days घेवन तांकां विचारीत रावपाक जाय की बाबा why action is not being taken, why there is a sale of drugs, why there are things going on this thing that drugs are being sold, there are some foreigners involved, खुबशे लोक इन्वॉल्ड आहा पूण तांकां आयडेंटिफाय करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, तितून ऑनलायन बुकींग इन हॉटेल तेजेर फ्रॉड चालू आहा. म्हाका दिसता तेचेरूय लक्ष दिवपाची गरज आहा. सायबर क्रायम वाडत आहा. कोण तरी फोन मारता आनी सांगता तुका पयशे येयल्या आनी ते पयशे तो कोण फ्रेंडली जाता तेजेर फेसबुकाचेर ऑर हेचेर नेटाचेर आनी सांगता तुका पयशे येयल्या म्हणून इतले आनी यू हॅव टू डिपॉजीट 2 lakhs टू गेट दॅट 50 lakhs ऑर 1 crore असो अमावंट सांगता आनी तुका तो बांदून घालता आनी तुका सांगता तो यू हॅव टू डिपॉजीट आज 2 लाख घातले फाल्यां आनीक 50,000 परवा आनीक 2 लाख अशें करून तुजे 10 लाख उडयता. तेजे भायर आतां कोणायच्या हॉटेलाचें बुकींग चालू आहा. आतां धर तूं चीफ मिनिस्टराचें एक धर तूं हॉटेल आहा तेजें बुकींग आनी कोणूच करता आनी तो पयशे घेता. कस्टमर हॉटेलान पावता देर इज नो बुकींग ओवर देर. सो हे सगळे ऑनलायन फ्रॉड जो आहा हो म्हाका दिसता डिटेक्ट करपाची गरज आहा. कित्याक तितून बँक्स आहा म्हणजे बँकान कोणाच्या तरी एकावंटान पयशे वयता ते आनी म्हाका दिसता सायबर क्रायम पुलीस स्टेशन जे आमचे रिबांदार आहा ते स्ट्रेंथन करपाची गरज आहा. वी नीड टू स्ट्रेंथन that particular department, that particular police station. थेफ्ट्स हांवें तेदूसय सांगला चीफ मिनिस्टराक.
मंगलसूत्र चोरप चेनी ओडून वचप हे वाडलेलें आहा आनी ते मिसींग म्हणून रिपोर्ट जावंक पावना. इट शूड नॉट बी registered as missing. Thefts, burglaries, rapes, म्हाका दिसता हेचेर checks and measures दवरपाची गरज आहा. चीफ मिनिस्टरान डायरेक्ट करपाक जाय SP North, SP South to have periodical review meetings with DYSPs, PIs all over Goa to see that all these things are totally under control. Speaker sir, drugs jailin पासून पावल्ले आहा. हे दिस इज व्हेरी सिरियस. फाटल्या दिसांनी कोण तरी जेलीचो कोण कॉन्स्टेबल हो कोण तरी सापडलो ड्रग्स भितर वतना आनी एवेलेबिलिटी भितर आहा म्हणून भायर लोकांक पावता आनी म्हाका दिसता थिंगासोर पिरियॉडिकल चॅकअप करपाची गरज आहा कोलवाले जेलीन. स्पीकर सर, जे भायरसून लोक हिंगासोर कामाक येता आनी वेगवेगळ्या हॉटेलांनी गेस्ट हावजांनी कोणाचे घरान काम करता, कोण सर्वंट म्हणून येता, कोण गार्डनर म्हणून येतात, खूब जाण येतात आनी आमचे लोकल लोक तांकां अशेंच दवरता, तेंचे फोटो पासून घेयना, आयडेंटिटी कार्ड पासून घेयना. पुलीस व्हेरिफिकेशन कोस्टल बेल्टान स्टार्ट जालें. इट्स अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव. कोस्टल बेल्टान स्टार्ट जाल्लें, आमी पासून दिल्ले आहा आमचे सगळे स्टाफाचे व्हेरिफिकेशन आनी हें फर्स्ट टायम जालां खूब वर्सांनी आनी म्हाका दिसता हें फुडें व्हरपाची गरज आहा. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान डायरेक्शन दिवपाची गरज आहा की हें फुडें व्हरपाक जाय, गांवांनी हाडपाक जाय. प्रत्येक गांवांत जो कोण रावता, इवन इंडस्ट्रियल एस्टेटांनी जे लोक काम करतात ते कोण 6 म्हयन्यांक येता, 1 वर्साक येता, 2 वर्सांक येता, तेंचे आयडेंटिटी खबर ना आनी लास्टाक मागीर कितें करता, कोणाचे तरी चोरी करता, ते कोणाच्या घरान आनी नाच जाता. पुलीस म्हणटा तुवें दवरलेले तुजे कडेन फोटोय ना काय म्हणटा, आयडेंटिटी सोडून घाल, फोटोय ना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता व्हेरिफिकेशन, लोक थोडे जाण मागीर बेजार जाता, व्हेरिफिकेशनाक गेलो आमदाराक फोन मारता, अरे पुलीस आमच्या घरा येयला आनी सांगता की कितले लोक तुज्या रुमांनी रावता तेजे व्हेरिफिकेशन मागला, आमी दिवंक सोदिना म्हणटा. बट इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर, बिकॉज सम क्रायम वीच हॅपन्स, यू नो दॅट सम ते थोडे जाण भुरगे फ्रेंडली जाता आमचे लोकल चेडवां वांगडा, ते अंडर एज चेडवांक घेवनूच पावता आनी कोण ना कोण पळयता, हुंयचो पळयता. स्पीकर सर, जाल्लें आहा. पुलीस मागीर थिंगा वयता आनी तांकां हाडटा. अशें म्हाका दिसता स्टॉप करपा खातीर, ना हें स्टॉप करूंक जाय चीफ मिनिस्टर. ते खातीर व्हेरिफिकेशन इम्पॉर्टंट. व्हेरिफिकेशन ऑफ टेनंट इज आटमोस्ट इम्पॉर्टंट एंड दीस शूड नॉट बी डन ओनली इन द कोस्टल बेल्ट, इट शूड बी डन by all the police stations in the state of Goa. म्हाका दिसता विजिलन्स डिपार्टमेंटान स्टाफ कमी हो कितें तरी आहा अशें आनी ते केसी ज्यो थिंगासर पावता त्यो व्हडल्योश्यो हें जायना. स्पीकर सर, मायनिंगाचेर चड उलयना कित्याक मायनिंगाचेर म्हाका दिसता कॉलिंग एटेन्शनान चीफ मिनिस्टरान सगळें सांगलां, पूण मायनिंग स्टार्ट जावपाक जाय आनी मायनिंग स्टार्ट जाताना म्हाका दिसता आमचे लोकलाचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक जाय. स्पीकर सर, स्कील डेव्हलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. इट इज कनेक्टेड वीथ टेक्निकल एड्युकेशन. म्हणजे जे भुरगे आमचे यूथ आहा आयज, सगळे जाण ग्रॅज्युएट करून तांकां खबर ना कितें करपाचें, ते 12th स्टँडर्ड करून तांकां खबर ना फुडें कितें करपाचें. स्कील डेव्हलपमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आपल्या पांयार उबे रावपाक एंटरप्रेन्योरशीप हें घेवप आनी शिकप पयलें, जे चीफ मिनिस्टरान स्टार्ट केलां आनी ते डिपार्टमेंट आपल्या कडेन दवरला, एकदम बरी गजाल. पूण हें फुडें व्हरतना म्हाका दिसता गोंयभर भुरग्यांक जे एडमिशन जाय तितून तें मेळपाक जाय. आनी आयज जे आमी लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी आसूं, लेटस्ट मशिनरी आसूं, बेजीक जे वस्तू शिकपाक जाय, जे कोण तरी रूम बॉय जावंक सोदता, तो कसो जातलो, हाव यू आर गोइंग टू डेव्हलप ही स्कील, तेजे भितर जी कला आहा ते हाव ही कॅन बी अ क्वॉलिफायड वीथ द सर्टिफिकेट, ते आमी चिंतपाची गरज आहा. वेदर यू आर गोइंग टू बिकम अ शेफ, कूक, वॉट एवर इन द हॉटेल इंडस्ट्री आसूं, वेदर इट इज अ जनरल इंडस्ट्री or whether it is you are going to stand on your own feet by starting some business. म्हाका दिसता हे स्कील डेव्हलपमेंट फुडें व्हरतना म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान पर्सनल इंट्रस्ट दिवचो पडटलो. हितूनसून म्हाका दिसता आमचे गोंयचे भुरगे जे चेडे चेडवां आहा
ती आपल्या पांयार रावपाक ती फुडें सोदतली. आनी स्पीकर सर, टॅक्निकल एड्युकेशनान म्हाका दिसता जी मशिनरी बीन हे सगळे हितून आहा, आमच्या डिपार्टमेंट हितून आहा ते शिकयता पळय थिंगा, ती खूब आदली आहा. तितून आयज मॉडर्न मशिनरी हाडपाची गरज आहा. तितून आयज मॉडर्न वस्तू हाडून दवरपाची गरज, शिकोवपाच्यो वस्तू, वेदर इट इज टेक्निकल, वेदर इट इज डिझल मेकॅनिक्स ऑर वेदर इट इज डिझल इंजिन्स आनी कितें आसूं, पूण ते दुसरे आयज जे कितें लागता ते हाडून दवरपाची गरज आहा. ते बिल्डिंगूय रिपेर करपाची गरज आहा. म्हापसाची पासून जी बिल्डिंग्स आहा ते आउटडेटेड जाल्ले आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप, आतां जो डिपार्टमेंट जाल्लो आहा, आदीं आमी उलयताले पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप PPP जे आहले तेजेर आमी खूब फाटी उलयताले की दिस इज जस्ट गोइंग टू बी अनदर स्कॅम म्हणून. म्हणजे जागो काडलो आनी तेंच्या हातीन दिलो आनी ते हितून कांयच ना न्ही, म्हणजे तो गेलो जागो म्हणून. पूण PPPन सारके जर तर आमी सरकार जागो दिवन सारको मॉडल घेत आनी जाल्यार हितून आमकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज भरपूर मेळटले आमच्या युथाक. कितें वॉट इज द वे अहेड, म्हणजे म्हाका दिसता कितलेशेच वर्सां जालीं एक जे हें आहा तें थिंगाच उरता. आमचो मरीटायम स्कूल अंडर PPP करूंक सोदताले, खूब टायम जालो, अजुनूय जावंक ना ते फुडें व्हरपाची गरज आहा. तितून आमचे यूथ म्हाका दिसता 200-300 भुरगे एवरी इयर दे वील गेट सर्टिफिकेट्स, 6 months, 1 year, 1.5 year, 3 years, डिप्लोमा, डिग्री सगळे सर्टिफिकेटी मेळटले. आयज तांकां मुंबयसून वचून हाडचें पडटा स्पीकर सर, स म्हयने थिंगा रावचें पडटा. म्हाका दिसता हे सगळे कोत्ताना चीफ मिनिस्टराक भरपूर चॅलेंजीस आहा आनी हे चॅलेंजीस जर तर तो फुडें व्हरतलो जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसाचेर एकूच लास्टाक उलयता. पुलीस जे आदीं पेट्रोलिंग करताले मोटरसायकलींनी ते आतां दिसना. आतां ते कारूच घेवन भोंवता. भितर गल्ल्यो ज्यो आहा त्यो सांडल्यो त्यो फाटी उरल्यो. ज्यो 2 व्हिलर्स म्हणजे जे 2 मिटराचे रस्ते आहा ते थिंगाच उरले. चीफ मिनिस्टराक म्हाजो रिक्वेस्ट की प्रत्येक पुलीस स्टेशनाक एक बजेटरी एलोकेशन कर, तांकां मोटरसायकली दी. कित्याक दीज कॉन्स्टेबल्स इफ दे गो इन दोज लेन्स, स्पेशली हे चोरयो ज्यो जाता, स्पेशली धाकटुली देवडां कॉपेलां फोडटा ते हें व्हरतात ते बंद जातले. CCTV सर्वेलन्स खूब जाण उलयल्ले आहा ते घालपाची गरज आहा. तेजे जे सिस्टम आहा ते सेंट्रली कर, म्हापसा एक, पणजे एक, कलांगूट एक, अशें म्हणजे एटलिस्ट क्रायम वील बी डिटेक्टेड. पुलीस बरें काम करता तुजें, पूण एकदां अशें जाता की क्लूच मेळना. हांवें आतांच सांगलां तुका कितलेच जाणांची चेनी चोरल्या, क्लू ना. कित्याक ना? CCTV ना थिंगा. टिंट्याचेर CCTV ना, जंक्शनांचेर CCTV ना. हांवें सांगलां पळय तशें पेट्रोलिंग जायना तेंचें, पुलिसांचें पेट्रोलिंग जायना. ते कारान भोंवता, ते कार इजी मेवल्ल्यो आहा. कार जायूच ना म्हणना, पूण म्हाका दिसता हेचेर तूं लक्ष घालशी जाल्यार क्रायम वील बी डिटेक्टेड. पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतना स्पीकर सर म्हाका दिसता खुबशें काम पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन करता. डिसिल्टिंग ऑफ रिवर साल चालू आहा आनी कितें आहा, पूण थिंगा इन्स्पेक्शनूय करपाची गरज आहा. बाब आमचो क्रूज उलयला ते सारकी गजाल आहा की तेणी सिल्ट काडला आनी वयरूच दवरलो ना. हय, सिल्ट काडून वयर दवरलो, तो परतून वयतलो भितर. तो सिल्ट काडून व्हरपाची गरज आहा. ते एग्रिमेंटान तेंचे प्रोविजन आहा ते व्हरोन दर्यान उडयतले म्हणून तो सिल्ट. पूण जर तर कोणें मागलो थोडो दिलो म्हणून कांय हरकत ना, पूण तो भितर आसूंक जाय भाटान. इट कॅनॉट बी ऑन द एज, सो इट वील कम बॅक अगेन. स्पीकर सर, ऑल दीस थिंग्स हॅव टू बी सीन. होमान कोण तरी म्हणटालो आनीक हे जे कझिनोज आहा, लँड कझिनोज, दे आर पेयींग यू रेवेन्यू. लँड कझिनोज आर पेयींग यू रेवेन्यू एवरी इयर 5 crores or whatever 10 crores. हिंगा अशेच कझिनो ओपन जाल्ले आहा. आमी तुका सांगला एकदां बसून ना, अशें ते 8 दिसांक आसता ते. कोणाचे तरी प्रिमायसीस घेता आनी भितर सगळे भाशेचे गेमी चलता. आय एम सिरियसली टेलिंग यू ना, अशें जाता. आनी जे रियल पयशे कोण फारीक करता
जे कोण रियल पयशे फारीक करून काजिनो घातलेले आहा ते थिंगाच उरले ना जाता. इट इज ट्रू. It has happened and it is happening. It's not happening on daily basis, but every month you will see something opening. It does not have a board outside, but it is all on the mobile. अशे स्पीकर सर जितल्यो गेमी तुमकां आनी कितलो वेळ जाय? जितल्यो गेमी अजून किती वेळ जाय तुमकां? जितल्यो गेमी हिंगा जाता काजिनोन भितर जाता त्यो थिंगा जाता. पूण ते सेटींग कोण करता, खंय कोणाक पयशे दिता कांय कळना म्हाका. आनी चीफ मिनिस्टरान पुलिसांक सांगपाची गरज आहा, जो तर काजिनो आमी डेजिग्नेटेड दिल्ले आहा हिंगा, जाल्यार दुसरे काजिनो 8 दिसांचेर चलचे ना म्हणून ते बंद जावपाक जाय. म्हणजे चालूच जावंक पारना. स्ट्रिक्ट आसपाक जाय ते. अशें जाल्लें आहा. कित्याक आमच्या पार्रा वेल्ला काणका पासून एक असो चालू जालो, पूण मागीर लोक वचून बोबाड केली तेन्ना तेणी बंद केला तो. सगळे भाशेची मशिनां भितर हाडून घातलेली. स्पीकर सर, दिस इज रॉंग. दिस शूड नॉट हॅपन. आय रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर to look positively and especially on finance. Yes. आमचे हितून. Yes. स्पीकर सर जालें. एकूच लास्ट फायनान्साचेर एकूच सांगता हांव. आमच्या कांदोलीम हेल्थ सेंटर जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आदी थिंगा फर्स्ट टायम डॉक्टर म्हणून आहलो, ते डिलॅबिटेटेड कंडिशनान आहा. सीएमान पयला फावंडेशन स्टोन घातला. तेजें काम बेगींतले बेगीन स्टार्ट जावचें हो म्हाजो रिक्वेस्ट. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय मुख्यमंत्री. धिरयांचे आहा तितूनच होमान ते मातशें कोरया. तुका जाय काय नाका? सभापती महाशय, लोकशायेंत विरोधी पक्षाची भुमिका खूप म्हत्वाची असता. पण हांगासर विरोधाभास पळोवपाक मेळटा. प्रमुख विरोधी पक्षान कट मोशनूच मांडूंक ना. आनी 1 मेंबर पार्टी आहा पळय न्ही, तेणी कट मोशन मांडला. आणि त्याच्याच 100 रुपयाच्या आदाराचेर बाकीचे सगळे जाण उलयतात. म्हणजे म्हाका दिसता उरलेल्यो 2 पार्टी बी 2 मेंबर आसलेली पार्टी तेजेच वडयेन बसली. आनी एकट्यान सिंगल आसले तेणी मांडला खरो, बट तोय घालूंक येवंक ना. म्हणून गोवा फॉरवर्डाच्या 100 रुपयाचेर काँग्रेस आप सगळे तितूरूच दुखारले. आज गुरु पौर्णिमा. गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णू गुरुर देवो महेश्वरा गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. म्हज्या चरण घडणीत वाटेकारी जाल्ल्या समेस्त म्हाज्या गुरुजनांक हांव वंदन करतां. आनी आयज असलेले आमचे फायनान्स, एड्युकेशन हाज्या सारक्या वेगवेगळ्या डिमांडाचेर चर्चा अपेक्षीत आशिल्ली. बट आमी पळयता की चर्चा करता करता अनफॉर्च्युनेटली आमकां गाराण्याचोच पाडो खूब व्हडलो आयकपाक मेळ्ळो. म्हणल्यार स्पीकर सर, हांव मातसो शॉक जालो आयकता आयकता. आनी म्हाका भंय बी दिसलो. भंय दिसलो इतक्याच खातीर, गेल्या 60 वर्सांक कांयच जावंक ना काय म्हणून. खऱ्यांनीच मातसो भियालो. प्रत्येक जाण उठ सूट सांगता हें ना तें ना. म्हणजे गेली 60 वर्सां करता तरी कितें? फाटले 10 वर्सां तरी म्हाका खबर आहा सातत्यात वेगवेगळी कामां सरकारान हांवूय आसा वेगवेगळी सगळी केल्या. आनी अशें करून पिक्चर दाखयलें की कांयच नासलेल्या सारकें. म्हाका दिसता खंय तरी बजेटरी प्रोविजन आसतलें, शॉर्टकमिंग्स आसतले, त्यो दाखोवपाक जाय. त्याच बरोबर केला तें पिक्चर म्हाका दिसता मांडपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसलें. त्या खातीर डिमांड्स मांडटा आसतना वेगवेगळ्यो गजाली, कारण प्रत्येकान मांडपाक जाय. पण हांव सगळ्या डिमांडाचेर फुडें वयच्या पयलीं, कारण विजय सगळ्यांत एक्सपिरियन्स प्लेयर, ताका बॅटींग करपाक सगळ्या पेक्षा बरी कळटा. ताच्या खातीर फाटल्या 10 वर्सांक ह्या हावजान हांवूय आसा आनी विजयूय आसा. आनी फाटली 8 वर्सां तेज्यो ह्यो गजाली आयकता. 2 वर्सां हेवटेन आशिल्लो विजय. म्हणल्या उपरांत फाटल्या 8 वर्सांक स्पीकर सर म्हाकाय संवय जाल्या. विजय म्हणजे बारकायेन चड वयता. हांव फक्त तेजो एक उदाहरण म्हणून सांगता. तसो खूब हुशार विजय. आनी एक फक्त तो किचा काडपाची चड खबर आहा. म्हणजे नेमकें कितें एखादें उरलां पळय न्ही, तें कशें चुकलां हें दाखोवपाचें. हांव येतलां इन डिटेलान सगळें येता. बट तो म्हणटलो मागीर आपलें नोट करूंक ना आनी आपलें सांगोंक ना. बट एक उदाहरण दिल्या उपरांत
स्पीकर सर, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली विजयाच्या लक्षांत येतल्यो. ताका डिटेलान सांगपाची गरज ना, तितको विजय हुशार आहा, परत सांगता हांव. तेणी फॉर एग्जाम्पल पुलीस डिमांड 17 हांव डिटेलान वयतलों. ते उलयता आसतना तेणी आमी पुलीस सोसायटीक खंय तरी पयशे दिवंक ना, तेजें प्रोविजन ह्या वर्साचें कॅन्सल केल्या बीन म्हणून सांगलें. बट तेणी पुलीस हेडाचेर आमी पयशांचें कितलें प्रोविजन केलां आनी पयलीं कितलें आसलें हें सांगपाक विसरला तो. 556 कोटी 2021 प्रोविजन असलें, 694 कोटी 22 असलें आनी हे फावटी 980 कोटी आहा. ओवरऑल हेडात खंयसरूच कमी करूंक ना. आनी हें सगळें करता आसतना म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमी डिमांड वायज ओवरऑल इन्क्रीज केल्लो आसा, खंयसरूच कमी करूंक ना. अनयुजफूल प्रोविजन्स जी आमी काही बजेटांतली रिमूव केल्ली आसा, जेंच्यांनी केन्ना पयशेच मागूंक ना त्या हेडाचेर, त्या हेडाचो केन्ना ते यूजूच करूंक ना, त्या ती तेंच्यांनी ते काडून उडयलां. स्पीकर सर, 19 नवीन मेंबर आहा म्हटल्या उपरांत उजय उलयता तेच खरें दिसतलें जाल्यार. आनी खंय तरी फायनान्स मिनिस्टर म्हणून हांव चुकलो काय कितें अशें कदाचीत हांव बदल पळयतालो की केदार बीन सगळे तुज्या कडेन पळयताले म्हटल्या उपरांत बजेट चुकला काय कितें अशें तांकां दिसोंक नाका. पूण जाय जाल्यार उदाहरणाच्या सयत तुकाय खबर आसा, तुका हांव येता मरे, मागीर तुका कितें जाय तितकें सांग म्हाका. तूं हांव कंप्लीट तरी करता म्हाजें. बघ, आमी मूव केल्या कट मोशनां. एक मिनिट आमी तुजे डिमांड सपोर्ट करपाक उबे रावंक ना हांगा. खंय सरकार बरें करता तें सांगपाक हांव ना, खंय सरकार चुकता तें सांगपाक हांव आहा. आनी ते तुवें चूक एक्सेप्ट करप. पुलीस सोसायटी झिरो जाल्या, आशिल्ले बजेटांतल्यान झिरो जाल्या, ते हांव पॉयंट आवट करता. तूं ओवरऑल बजेट इन्फ्लेट कर, ताजेर आय एम नॉट स्पिकींग एनीथींग अबाउट इट. हांव तुका स्पेसिफीक पॉयंट सांगता. तूं म्हाका चॅलेंज कर की हांव हें झिरो सांगलां तें रॉंग म्हणून. फ्रॉम 1 crore to 0 जाला ना. आय विल एक्सेप्ट इफ आय एम रॉंग, बट आय एम नॉट रॉंग बिकॉज आय हॅव स्टडीड दीस. फक्त तेकाच लागून सांगलें न्ही हांवें, अनयुजफूल प्रोविजन जी बजेटांत आसा पळय न्ही ती हांवें काडल्या. हांवें त्या खातीर सांगलें तुका. हांवें तुका खंय चूक म्हटला तर हांवेंनूय बी तुका सांगलें, हांव म्हजें डिमांड जे मांडल्या पळय न्ही तेका म्हणजे तेका सपोर्ट करपाक आनी ते पास करपाकूच हांगासर आसा न्ही. त्या खातीरच तुका सांगलां हांवें. आनी तें सगळें करता आसतना बजेट इज एन मॅसिव्ह एक्सरसायज. आमकां शेवटी रिवेन्यू जो आसा पळय न्ही, इट शूड बी द इक्वल टू द एक्सपेंडिचर्स. आमी त्या शिवाय आमी म्हणजे सगळें पयशांचें नाटक करपाक येना. आमी जो रिवेन्यू जितको आसतलो तितकोच एक्सपेंडिचर करतले. त्या खातीर ज्या ज्या जाग्यार अनयुजफूल प्रोविजन्स नाका आशिल्ली काडून आमकां म्हटल्यार खंयसरूच म्हणजे खंयचेच प्रोविजन तुवें ज्यो 2-3 गजाली मुद्दम काडून उडयल्या बीन म्हणून सांगल्यो पळय न्ही त्यो तश्यो काडून उडोवंक ना. हें इतकेंच सांगपा खातीर हांवें फक्त तुका एक एग्जाम्पल स्पेसिफिकली पुलीस म्हणजे फाल्यां सकाळी पुलिसांकूय बी विजयीत तेंचो कैवारी अशें दिसूं नाका. बींग अ होम मिनिस्टर हांवूय तेंचो कैवारी आसा हें सांगपा खातीर हांवें फक्त पुलिसेचें नाल्यार तांकां दिसतालें विजय आमकां त्या इतको बरो उलयलो म्हणून आनी होम मिनिस्टर म्हणून हांवें कांय करूंक ना, पयशे कमी केले काय कितें दिसत म्हणून हांवें सांगलें. स्पीकर सर, GADचेर हांवें डिटेलान खूब उलोवचना म्हटल्यार प्रत्येकान जें मांडलां ते काही मुद्दे सांगपाचो हांव प्रयत्न करता. आनी मागीर इन डिटेलान वचत जाल्यार म्हाका दिसता ते कितलीं वरां उलयले, 4 वरां उलयले, म्हाका 2 वरां तरी लागतलीं. पण हांव एक 45 मिनटांनी सगळो विशय जो आसा तो 45 मिनटांनी सोंपयता. स्पीकर सर, GADचेर उलयता आसतना वेगवेगळ्या विशयाचेर उलयले, बट जिपार्ड जे आमचें खूब बरें काम करता म्हणजे तें कोणी म्हाका दिसता हायलायट केलें ना, बट जिपार्डाचें काम हायलायट करप हें गरजेचें आशिल्लें. तेंच्यांनी आतां पर्यंत ट्रेनींग ही वेगवेगळ्या म्हणजे अर्बन लोकल बॉडीज, पंचायत, MLA ह्या सगळ्या जाणांक ट्रेनींग दिवपाचें 14,624 लोकांक ट्रेनींग दिवपाचें काम जिपार्डात केलां, इन्क्लुडींग सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी बाकीच्या सगळ्यांक. हेंय काम जिपार्डात खूब मोठ्या प्रमाणात केलां. वुमन डेव्हलपमेंटान आमकां तेंच्यांनी सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी हांकां खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हें जिपार्ड आमचें करता. हें सांगता आसतना बाकी जिपार्डाचें काम ओके. न्यू बिल्डींग ऑफ द कन्स्ट्रक्शन ऑफ द जिपार्ड आमचें चालू आसा. गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचेर उलयलें. गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हें सेल्फ सस्टेन जाल्लें आसा, जेच्या अंडर आमी सेक्युरिटी, हावजकिपींग आनी आतां इवन दो MTS, LDC हे सगळे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक प्रोवायड करता आनी तांच्या कडल्यान तेंच्यो सॅलरी ह्या ह्युमन रिसोर्स ताजें फक्त प्रोविजन वाडयल्लें आसा.
प्रोविजन वाडयलें हाजो अर्थ ताका ते फंड्स केलो असो न्ही, बट हे एकूच म्हणजे EDCच्या उपरांत जर सेल्फ सस्टेन जाल्लें कॉर्पोरेशन जर खंयचें आसत जाल्यार तें गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट आसतलें. हायरींग ऑफ द प्रिमायसीस हांच्यांनी बऱ्याच जाणांचेर तेजेर एक कट मोशन म्हाका दिसता, कट मोशनाचेर तुज्या सोमतें हांव सांगात वता वयले ते उलयता आसतनाच. तुवें परचेज ऑफ द हेजेर आमकां कट मोशन आमी हावजींग बोर्डाची बिल्डींग ही कंप्लिटली विकत घेतल्या. आमी ज्यो बिल्डिंग्स हायर करता तांचेर पयशे स्पेंड करच्या पेक्षा अश्यो जर आमकां रेडीमेड बिल्डींग मेळत जाल्यार त्यो घेवप आनी तितूरूच आमची प्रिमायसीस आतां बऱ्योचश्यो म्हणजे 50 वर्सां पयलींच्यो बिल्डिंगो इन डेलिब्रेटेड कंडिशनान आयल्ल्यो आसा. त्या खातीर GADीक स्वताच्यो नवीन बिल्डिंग्स जाय आनी आमी जर आमकां बांदलेली मेळत आसत हांगासर बिल्डींग आमी 30 crores of rupees आमच्या हावजींग बोर्डा कडल्यान घेतल्या आनी थंय डिपार्टमेंट शिफ्ट केल्या. इवन दो आतां GST डिपार्टमेंट, एक्सायज डिपार्टमेंट वयर शिफ्ट केलें तें आमकां GST डिपार्टमेंट आमकां एक्सायज डिपार्टमेंट रिन्यू करपाक जाय, ताज्या खातीर प्रोविजन आसा. तुवें थोडोसो उलयता आसतना प्रोविजन ऑफ फंड्स खरें तो तुवें EDC आपलो GSIDCन उल्लेख केलो, बट त्या बिल्डिंगेची मेंटेनन्स आनी बाकीच्यो गजाली आसा ताज्या खातीरूय तेजे फंड्स जे आसा हे थंयसर प्रोविजन केल्लें आसा. बाकीचो चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम फुडल्या वर्सभराच्या भितर आमकां चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम हो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आनी प्रायवेट डिपार्टमेंट्स हातूंतल्यान स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रींतल्यान आमच्या हितूंतल्यान आमकां प्रोविजन केलां आनी निश्चित रित्या थंयसर आमकां वेगवेगळे भुरग्यांक प्रायवेट सेक्टरान एब्जॉर्ब करपा खातीर हाची मदत जातली. Under Rule 16 of the Rule of the Procedure of the Conduct of the Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Favor ayes? Aye. I say it, the duration of the sitting of the extended by 1 hour. The construction of the new secretariat न्ही चुकून हांवें पयलींच सांगलें, इट इज एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग. ताजें प्रोविजन आमी केलां आनी एक वन ऑफ द बेस्ट एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग पाट्यार आमी घेवपाचें आसा, जेणे करून परत म्हटलें की वेगवेगळी ऑफिसीस अजुनूय रेंटल प्रिमायसिसीन आसा आनी डेलिब्रेटेड कंडिशनान आसा. त्या खातीर फूल फ्लेज एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जी आमकां जाय तेजें प्रोविजन आमी पाटो प्लाझाचेर केलां. ओके, हावजींग बोर्डाची बिल्डींग. बाकी हे सांगता आसतना तुवें ताजेर एक 2-3 हे कट मोशन प्रोविजन केल्लें, म्हाका दिसता तेजेरूय दुसरी गजाल जी आसा इट इज एन ह्या विशयाचेर उलयता आसतना बारीक सारीक गजाली थोड्या जाणांनी ज्यो सांगल्यो त्यो रेस्ट ऑल मागीर सांगता. इट इज एन नेक्स्ट इज एन डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्स. डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्साची बिल्डींग 50% कंप्लीट जाल्या. इट इज नॉट 1%. वेबसायटीचेर कदाचित ती अपडेट जावंक नाशिल्ली. मोर दॅन 50%. येता त्या डिसेंबरान ती बिल्डींग जी आसा ही आमी पुराय करता. GSIDCच्या वतीन तिचें कन्स्ट्रक्शन जाता. परवरी ही बिल्डींग चालू आसा. बाकीच्यो आमचे इट इज एन लेखा भवन म्हणून आमी कंप्लीट करता. ह्या हातूंतल्यान बरेचशे पेंडींग इश्यूज, पेन्शन आनी हे सगळे आशिल्ले हे आमी जाग्यार उडयल्या. इवन दो लोन एडवान्सीस बाकीचे सगळे डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्साचे स्ट्रीमलायन आमी करपाक शकलेले आसा. हे बी आमचे डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स, अकाउंटंट्स आनी बाकीची सगळे पोस्ट भरपाचे आशिल्ले ते सगळे भरल्या. एक्सायज डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना की आमी ह्या डिपार्टमेंटाचो रेविन्यू आमी फाटल्या वर्सभराच्या भितर वाडोवपाक शकल्या. थोडोसो आमचो भायल्यान सोरो हाडटा हें हाडटा हाजेर आमची टिका जाल्या, बट इट इज ऑलमोस्ट आमकां इट इज एन इनक्रीज्ड कट मोशन टू मूव केला. बट आमी 650 crores of rupees रेविन्यू एक्सायज रेविन्यू एस्टिमेटेड ह्या वर्साक 20-21 वर्सां खातीर आमी वाडोवपाक शकला. आमचें एक्सायज डिपार्टमेंट खूब बरें काम करता बऱ्या पद्दतीन. फाटल्या वर्सभराच्या भितर आमी सगळी कडेन असल्यो लिकेजीस ज्यो आसा ह्यो आमी टायट केल्ल्यो आसा. आमी GI टॅग पॉलिसी फॉर द फेणी ही आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकले. आमकां फेणी खातीर आमकां GI टॅगींग मेळ्ळां आनी ऑलरेडी आमी हाजे GI टॅगींग फेणी म्हणून दोग जाण हेजी GI टॅगींग फेणी करता. टॉडी टेपर्सच्या बाबतींत हे फक्त आतां 152 जाण. हांव आतांच तेजी चिंता करतालो की 152च लोक उरल्या आनी 2512 उरल्या. ती आमकां जर दवरतले अस्तित्वात जाल्यार तेच्या खातीर कितें तरी एक वेगळें मेकानिजम ठरोवचें पडटलें. कारण आमकां नाल्यार माडाची फेणी जी मेळपाची आनी माड
माडाच्या सुरीचें गोड मेळपाचें बंद जातलें. ताच्या खातीर गोंयांत स्पेशलिटी माडाची फेणी आसा ते करपा खातीर एक वेगळें कितें तरी मेकानिजम ठरोवचें पडटलें. ताजी चिंता आमचे डिपार्टमेंट करता. ताजेरूय तुवें कट मोशन्स घातल्या खरें म्हणजे टॉडी टेपर्स तेजो इन्शुरन्स तांकां ज्यो स्किमी आसा त्यो सगळ्यो इन्शुरन्स स्किमी आनी बाकी तांकां ₹250 पर डे ते लिव्हर आसले जाल्यार तांकां इन्शुरन्स डेथ इन्शुरन्स ह्यो सगळ्यो स्किमी आसा. पण एक गजाल आसा आमकां हाजे जतनाय करपा खातीर आमकां करपाक जाय हें हांव मान्य करता. बट आयज काल पाडेली जो आसा बऱ्याच जाणांनी तो पाडेली मेळना आनी पाडेली मेळा सुद्दां आसत जाल्यार फेणी काडप हो इको एक्सरसायज की त्या माडार तीनदां चडचें पडटा. ती वेगळे ते केरलायट माड आसा तेजें कितें तरी करप हाजोय विचार आमचे डिपार्टमेंट करता. बट ह्या डिपार्टमेंटांत आमी 450 कोटी वयल्यान 650 कोटीचेर रेव्हेन्यू एस्टिमेट केला आनी आमकां तो मेळटलो हाची खात्री आसा. प्रायस कंपॅरिजनूय पळयलां ताजेरूय आमी हें करता. नेक्स्ट इज एन एक मिनट डिमांड इट इज एन 12 कमर्शियल टॅक्स GST कलेक्शन आमचे ह्या म्हयन्यांत खूब इन्क्रीज जाला त्या मनान आनी कंपॅरिजन आमचे सगळे टॅक्स ऑफिसीस खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करपाक लागलेले आसा. म्हाका दिसता पुराय तालुका ऑफिसीस आनी बाकीचे कडेन खूब बऱ्या पद्दतीचें काम आमचे कमर्शियल टॅक्स ऑफिसीस करता. ह्या सुवाळ्याचेर हांव एकूच सांगतलो की फाटले लिगसी टॅक्स इश्यूज जे आसा हे रिजॉल्व करपा खातीर परत एकदां आमी स्कीम जी आसा ही लॉन्च करता जेणे करून वॅट आनी बाकीचे इश्यूज 2017 ते 18 हेच्या मदीं एका वर्साचे टॅक्स फायलींग जावंक नाशिल्लें म्हणून बऱ्याच जाणांचे इश्यूज उरल्या. आमी थोड्या दिसाच्या भितर लिगसी टॅक्स इश्यू रिजॉल्व करपाक परत वन टायम सेटलमेंट स्कीम काडटा जेणे करून सगळ्यांनी हे इश्यूज रिजॉल्व करचे हें तितकें मागता. नेक्स्ट इज एन गोवा सदन मुंबय ह्या विशयाचेर 2 रिपेर जावपाचे ते आमचे PWD डिसेंबर पर्यंत गोवा सदन पुराय कंप्लीट जातलें आनी वासीच्या नवीन प्लॉटाचेर सगळ्या जाणांनी उल्लेख केलो. जवळपास तो प्लॉट घेतलेलो आनी तेन्ना पासून आतां आमकां 14 कोटी रुपया म्युन्सिपाल्टीक टॅक्सूच भरचो पडटलो. तो टॅक्स भरून तो प्लॉट आमच्या ताब्यांत घेवपाक आनी ताज्या उपरांत कन्स्ट्रक्शन करपाक जाय. बट तरी सुद्दां GSIDC कडेन हे प्रपोजल आसा. आमी ताजो परत एकदां विचार करता की तो सांगता मागीर. ओके हे गोवा सदनाच्या विशयाचेर. गोवा भवन म्हणजे एक जे आमी रिपेर करता ते आनी दुसरें जे वाशी आसलेलो प्लॉट तेजे 14 कोटी रुपया आमकां मुंबय महानगरपालिकेक भरचे पडटले आनी ताज्या उपरांतूच तो प्लॉट आमी थंयसर कन्स्ट्रक्शन सुरू करपाक शकता. म्हणजे 14 कोटी रुपया ओन्ली द टॅक्स. आमी प्रॉपर्टी टॅक्स जो भरचो पडटा पळय गोंयांत आमी प्रॉपर्टी टॅक्स भरिना थंय प्रॉपर्टी टॅक्स भरचे पडटा. ते प्रॉपर्टी टॅक्सूच 14 कोटी रुपया आमकां भरपाक जाय. ताज्या उपरांत आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर सगळे जाण बरे उलयल्या तशें वेगवेगळी सजेशन्स पुलीस डिपार्टमेंटाचेर केल्या. थोड्या जाणां कडेन स्टाफ शॉर्टेज आसा. आतां नवीन पुलीस भरती जावपाची आसा. पुलीस PSI ही सगळी भरती जायना फुडें सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर जितक्या जाय तितक्याचेर आमकां पुलीस स्टाफ दिवपाक मेळटलो. थोडे कडेन व्हेहिकल इश्यू आसा. फाटल्या दिसांनी बऱ्योच नवीन व्हेहिकल आमी घेतल्या. थोड्या जाणां कडेन व्हेहिकल्स दिल्या. अजुनूय थोड्यो व्हेहिकल्स आमी दिवपाचे आसा. त्यो व्हेहिकल्स कंप्लीट करता. बट बऱ्याच जाणांनी एकदां विशय खबर न करून घेता. म्हणजे आमी खबर नासतनाय थोड्यांनी विशय वेगवेगळे उलयल्या. आमी परत एकदां कम्युनिटी पुलिसींग सुरू केलां. ऑलरेडी प्रत्येक कडेन आमचे पुलीस हे कम्युनिटी कडेन डिस्कशन्स हे ते सगळे तांच्यानी ऑलरेडी सुरू केलां. आमची सायबर सेल खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. सायबर अवेरनेस करपा खातीरूय बी वेगवेगळ्या सायबर सेल डिटेक्शन्स करपा खातीर रायबंदराची ब्रांच जी वेगवेगळ्यो पद्दतीच्यो सायबर क्रायम्स तांच्या कडेन रजिस्टर जाता ताजें डिटेक्शन खूब प्रमाणात सुरू आसा. अवेरनेस कॅम्प सुरू केला. कम्युनिटी पुलिसींग सुरू केलां. आमचे एंटी ह्युमन ट्राफिकींग युनिट्स खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. उदर जे तुवें निर्भया फंड्सचे सांगलेले ते बी सेंट्रल प्रोविजन ते कमी करूंक ना आमी. तो जे प्रोविजन सेंट्रलाचें आसता तितकेच केल्लें आसा. इट इज एन वुमन हेल्प डेस्क पिंक फोर्स सगळी कडेन दिवपा खातीर न्ही स्पेशली इट इज एन
कोस्टल लायनीचेर आमी पिंग फोर्स चड प्रमाणात वापरता. इट इज फॉर द टुरिस्ट आनी कोस्टल लायनीचेर तेंचो खूब मोठ्या प्रमाणात यूज जावचो आनी त्या खातीर आमचे पुलिसींग नंबर 112 हो नंबर जो आसा इट इज एन 24/7 पुलीस मॉनिटरींग जे आसा हे कंटिन्युअसली जायत आसता. एनी कॉल किंवा इवन दो एमर्जन्सी कॉल सुद्दां जरी आसत एमर्जन्सी नंबर म्हणजे आमच्या मोबायलांतलो सायडींतलो नंबर जर आमी सायडीत बटन आसता तो दाबून धरून एमर्जन्सी कॉल म्हणून येता तो जरी केलो 3 फावटी जाल्यार डायरेक्टली तेजी रिंग ही आमच्या हेडक्वॉर्टर्साक वता आनी इट इज अ पॅनीक बटन जाका आमी म्हणटा. तो पॅनीक बटन मोबायलाचो दामलो तुमी मुद्दामून दाबून जाल्यार पळयात ताका पुलिसी 3 फावटी जालो आसत जाल्यार पुलिसीच्या हेडक्वॉर्टर्सांतल्यान ताका कॉल येता किंवा तो खंय आसा हो डिटेक्ट जाता. 15 मिनटांनी जर ताका मदत जाय आसत जाल्यार आमची पुलीस व्हॅन ताज्या पर्यंत पावता. इतकी सिस्टीम आनी वीच इज 24/7 ही पुलीस सिस्टम. जाय जाल्यार मुद्दामून कोणी एकदां पुलीस हेडक्वॉर्टर्सान वचून पळोवची इतकी बऱ्या पद्दतीची सिस्टम आमच्या पुलिसेन चालू जाता. वगीत थोडेशे म्हाका दिसता ड्रग्साच्या बाबतींत बीन उलयता आसतना थोड्या जाणांनी खूब मोठ्या प्रमाणात खूब कितें कितें उलोवपाचो प्रयत्न ड्रग्स डिटेक्शन खूब मोठ्या प्रमाणात जाता. खंयसरूच ड्रग्साक आमी थारो दिना. त्या खातीर डिटेक्शन रेट हो वयल्यान आनीक चड आसा. हांव म्हणटा कंपॅरिजन वीथ द ऑल इंडिया लेवल आमची स्टेट इज द हायेस्ट इन डिटेक्शन रेट्स आमच्या स्टेटींत आसा. ओके पुलीस हावजींग आनी बाकीच्या क्वॉर्टर्स म्हाका खबर आसा. एक कॉमन सगळ्यांकूच सांगपाक सोदता की आमी म्हणजे रिनोवेशन आनी रिपेर हे जे प्रकार आसा हे आमी डायरेक्टली वी आर शिफ्टींग टू द PWD. हेज्या फुडें जे सगळे म्हणजे ते आतां निलेशाच्यानी म्हाजें डिस्कशन जातालें की कशा पद्दतीन करचें फास्ट ट्रॅक करून बट तांकां डायरेक्टली एकदांच एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल आनी एक्सपेंडिचर सँक्शन त्या डिपार्टमेंटान दिवन तेंच्या कडेन दिवन ते रिनोवेशन सुरू करप. कारण खूब तेंप जालो हे क्वॉर्टर्स आसतले किंवा शाळा आसतल्यो म्हणजे GSIDCन ह्या फाटल्या टेन्युअरांतल्यान जवळपास 150 काय 250च्या वयर शाळा केल्ल्यो. सो 700 सुमार कितें तरी शाळा आसा 250च्या वयर कंप्लीट केल्यो आनी उरलेल्यो तश्योच उरल्या. ती GSIDC सेंट्रली पणजेत आसा पण ती प्रत्येक तालुक्यांत वचूंक जायना. पूण हाज्या फुडें रिपेरींग सगळें जें आसा पळय न्ही आनी रिनोवेशन हे आमचे तांचे बिल्डींग डिविजन जें आसा हे बिल्डींग डिविजन सगळे हे क्वॉर्टर्स हे ते कारण खूब तेंप जालो 40 वर्सां जालीं त्या क्वॉर्टर्सां कडेन कोणीच पळोवंक ना. त्या खातीर ते आतां परत एकदां सुरू करपाक PWD मिनिस्टरूय डायनामीक आसा. तो ते सुरू करपा खातीर बेगीन घेतलो. निदान फुडल्या वर्सा भितर ताका एक थोडे हे जातले. कोस्टल सेक्युरिटीचें सांगता आसतना आमी प्रोविजनूय केलां कोस्टल बोट आनी हे ते घेवपाचें. ओके ते खंयसरूच आमी पुलिसेचें प्रोविजन खंयसरूच आमी कंप्लीट करूंक ना. म्हणजे हे पुलिसेचें प्रोविजन हे आमी कमी करूंक ना तांकां चडूच केला. जेल आमी जेलीचेर आरोप करता आसतना एक 2-3 गजाली म्हणजे ड्रग्स LPC शॉर्टेज आसात. एक सुद्दां ना सर एक सुद्दां ना सर तेजे बाबतींत सांगता. सो ते लेडीज कॉन्स्टेबल आमकां जाय सर ते लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल थोड्योश्यो शॉर्टेज आसा. युरी मागीरूच बरोवन दवर वांगडाच आनी मागीर दितात सोंपयतानात सगळें. हे मागीर इंडिविज्युअली हांव तूं थोड्यांनी बरोवन दवरला हांवें कितें कितें उलयलां तुमी ते मागीर सोंपले काय एकदांच करता मरे. तेज्या पलीकडे कितें उरलें जाल्यार म्हाका सांग. सोंपल्या उपरांत वांगडा जाता विसर. हांव जर कितें त्या डिमांडा वयले विसरलो जाल्यार सांग. विजय पळय दाखयता विजय सगळें मागीर विचारतलो. ओके त्या खातीर जेलींत खंयसरूच म्हणजे इवन दो कोण जो ड्रग्स किंवा कितें भितर व्हरून दिता पळय न्ही रे तो केन्नाच सुटचो ना. त्या खातीर तेंच्यांनी ऑलरेडी धरला. तेजें मेकानिजम थोडेशें आमी बदलपाचें आसा. थोड्या दिसांनी तुमच्या लक्षांत येतलें जेलीचें मेकानिजमूच आमी पुलिसेच्या अंडर हाडपाचें आसा. ओके त्या खातीर तेजेर स्ट्रिक्ट पुलीस विजिलन्स जें आहा तें पुलीस विजिलन्स जातलें. विजिलन्स डिपार्टमेंटाचेर सांगता आसतना एक 2-3 गजाली विजयान तेजेर कट मोशन बीन घातलां. बट इट इज एन इट इज सेपरेटली ज्युडिशियल ऑथॉरिटी सो दॅट इट इंडिपेंडंटली हँडल करता ते. तांकां प्रोविजन ऑफ स्टाफ आनी बाकी सगळें जाय ते सगळें आमी दिल्ले आसा. काही स्टाफ फक्त दिवपाचो थोडोसो उरला तो स्टाफ आमी तांकां दिता. बट तेजें प्रोविजन बाकीचें करपाक जाय पळय न्ही तितकें आमी लोक आयुक्ता खातीर प्रोविजनूय केलां.
विजिलन्सातल्यो थोड्योश्यो केसी ह्यो फास्ट ट्रॅक जाता तितक्यो बेगीन आमी त्योय केसीस करता. तुका फक्त ताजो नंबर जाय आसत जाल्यार ताजो नंबरूय हांव सांगपाक शकतलो. नंबर खंय तरी बरयला हांवें एके कडेन, पूण आत्ताच्या घडीक म्हाका मेळना. बट एनी हांव बट आमी सगळ्यो केसीस विजिलन्साच्यो जाता तितक्यो बेगीन फास्ट ट्रॅक करपाच्यो आसा. इट इज एन सेंट्रल सेक्शन ऑफ द विजिलन्स टोटल केसीस आत्तां मेळना म्हाका. बट out of the 2,232 complaints, 1,700 complaints have been disposed. 1,780 complaints आमी डिस्पोज केल्यो 2,232 पैकी. इतके विजिलन्स फास्ट ट्रॅक काम करता, खंयसरूय दवरिना. उरल्या कोणाची कंप्लेन जाल्यार मागीर दी सांगता तुका, बट ती कित्याक लागून तरी आनी उरल्या आसतली. लोक आयुक्ताक दिल्यो त्यो लोक आयुक्त पळयता, त्यो आमच्या कडेन दिता आमकां परत. ह्यो हांवें तुका विजिलन्सांतल्यो सांगल्यो. ओके. ताज्या उपरांत डिमांड आसा होमाच्या अंडर येवपी बाकीचे सगळे इश्यूज इवन दो इट इज एन चिल्ड्रन ऑफ द फ्रीडम फायटर्स जॉब हे जे आसा पळय न्ही, एक्चुली आमी फाटलेच फावटी रिवायज करून तांकां फाटले फावटी अपोजिशन लिडर बाब दिगंबर कामत आसतना मिटींग जावन खरें जाल्लें कितें सांगता हांव. एक फ्रीडम फायटराचो भुरगो 3-3 नोकऱ्यो घेतालो. ताका पयलीं पिवनाची घेतालो, मागीर तो क्लार्काची घेतालो, तेज्या वयली मेळटालो ती घेतालो. म्हणून अशा पद्दतीन तेंच्याच फ्रीडम फायटराचें लिस्टूच कमी जायनासलें. म्हणजे तो परत ताका लेटर ते सगळें आतां रिवायज करून घेतला. एकदां नोकरी घेतली काय ताका दुसरी घेवपाक मेळची ना, कितें ती एकदांच ठरय. ते 219 न्ही, आतां 170 लोक उरल्या. आमी हांकां 170 जाणांक सांगलेलें तुमी जाय जाल्यार टायम बी आमच्या ह्युमन रिसोर्सान जॉयन जायात टील तुमकां फुडली नोकरी मेळटा म्हणसर. कारण आमकां जे प्रोविजन आतां परत म्हाका दिसता फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्या भितरल्या 50% 170तल्या 50% मेळटलो आनी फुडल्या 6 म्हयन्यांनी 50% दिवन विशय सोंपतलो. अशो फ्रीडम फायटर्सचे जॉब हे जातले. ओके. आमकां आमचे 2 म्हणजे मेन थिंग इज एन मोन्युमेंट पत्रादेवीचो स्मारक हे आझादी का अमृत महोत्सव ह्या 75व्या वर्सा आमकां 1955 जे फ्रीडम फायटर गोंय मुक्त करपाक आयिल्ले तांकां थंयसर ते शहीद जाले त्यांच्या स्मरणार्थ जे पत्रादेवीचें स्मारक आमकां बांदपाक जाय. ह्या वर्साक खूब म्हाका खबर आसा डिले जाला, बट ह्या वर्साक ते आमी बांदपाक सुरवात करता आनी नक्कीच जाता तितके बेगीन ते आमी कंप्लीटूय करता. कॅसिनोचेर मायकलान बेश्टोच आरोप केला. थंयसर जर तुका इल्लिगल कॅसिनो कोण चलयल्ले दिसता आसत इन्फॉर्म करचें, कोणाकूच चलोवंक मेळचें ना. लिगल जे आसा पळय न्हू तेच कॅसिनो चलतले. चालू केले काय सांग तूं, तुका पयलीं खबर आसतलें. सोमतेंच न्ही म्हणून म्हटलेलें आमकां खबर आसा ते केले काय सांग, आमी बंद करता, कांयच हरकत ना, आमी रेट मारता तेंचेर. ओके. त्या खातीर तें जालें. अशा पद्दतीन म्हाका दिसता इट इज डिमांड नंबर 23. ओके. सो अशा पद्दतीन होमा वयले जाले. ताज्या उपरांत डिमांड नंबर 25 इट इज अ होमगार्ड्स अँड सिवील डिफेन्स. होमगार्डाची सॅलरी आमच्याच फाटल्या टेन्युअरान म्हज्या 806 रुपया जाल्या. इट इज एन ऑनररी पोस्ट, बट ताच्या खातीर एकूच प्रोविजन हे फावटी मुद्दा म्हूण केला ते सांगता. त्या होमगार्डांक पयलीं 8-10 वर्सां जालीं काय तांकां सर्विसेन घेताले, बट सर्विसेन घेता आसतना परत तांकां फिजिकल आनी मेडिकल. फिजिकल तांकां बाबड्यांक धांवोंक जायना एज जाल्ल्या कारणान. सो हांवें प्रोविजन करूंक लायलां 10 वर्सां कंप्लीट जाली काय तेंचे क्वॉलिफिकेशन आनी फिजिकल ताका रिलॅक्सेशन दिवन ड्यू टू हीज 10 years ऑफ द सर्वीस ताका पोल्युशन घेवपाचें प्रोविजन करपाक लायलां. तें प्रोविजन हे फावटी करतले, फुडले फावटी घेता. म्हाकाय चिंता आसा कारण 10 वर्सां होमगार्ड जाल्या उपरांत तांकां त्या फिजिकल फिटनेस आनी धांवप हें शक्य ना. बट तांकां बाकीची लीव बीन तुवें म्हटलां पळय न्ही, ती लीव बीन आमी सगळी दिता तांकां. त्या पद्दतीचें प्रोविजन बाकीचें सगळें केलां. होमगार्डाची चिंता आमकांय आसा, त्या खातीर वेगवेगळ्यो गजाली होमगार्डा खातीर आमी सगळ्यो मेळोन करता. नेक्स्ट इज एन फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसीस. जावं म्हज्या डायरेक्टराची सगळ्यांनी स्तुती केली, तें आयकून बरें दिसलें की सगळ्यांक डायरेक्टर बरो काम करता. बट तेज्या बरोबर आमच्या डायरेक्टरान सगळ्यांक सांगलां दिसता ते
काम बरें करता त्या बरोबर अलावन्सीस दिवचे जे उरलेले बट एक करपा खातीर सांगता दिता मशिनरीज फाटल्या 3 वर्सांक खूब मोठ्या प्रमाणात मशिनरीज आमी घेतल्या आमकां MP लेड फंडाच्या अंतर्गत फाटल्या खासदारान ह्या राज्यसभेच्या खासदारानूय ती खूब दिल्ली आनी वेल इक्विप्ड आमी करीत आसा डिपार्टमेंट वेगवेगळे कडेन फायर स्टेशन हांव डिटेलान वचना खंय खंय आसा तितून बट वेगवेगळे कडेन फायर स्टेशन करीत आसा आमी तांकां आमचो तांचो इन्शुरन्स वेगळ्या इन्शुरन्स स्किमीच्या अंतर्गत घातल्या आनी तांकां वेगळ्या इन्शुरन्स स्कीम हे आमी तांकां प्रोविजन करून दितले तूं ते फक्त विसरलो वेदर 2 पुलिसांची जी गजाल सांगली ताका ऑलरेडी एकट्याक 30 lakhs रुपीज ताचो इन्शुरन्स मेळ्ळो 50 lakhs दुसरे 30 lakhs ताका मेळपाच्या तांच्या फॅमिलीच्या भितर झगडया 1 कोटी रुपया जे आमी दिता म्हटलेले पळय तांच्या फॅमिलीच्या भितर झगडया म्हणून उरलेले 30 lakhs मेळोंक ना आमी सगळो इन्शुरन्सचो एमावंट आनी वयली 25 lakhs आमी कारण तो इन्शुरन्स आमी सेपरेटली केल्लो तांकां दोगांयकूय प्रोविजन जे आमच्या DGP तेन्ना प्रॉमीस केल्ले ते दोगांयच्या फॅमिलीक करून दितले हांव पर्सनली मॉनिटर करीत आसा बट तांकां दिवपा खातीर आमी प्रॉमीस केला हांचोय बी आमी तांकां वेगळी इन्शुरन्स स्कीम जी आसा पळय न्ही हाजें प्रोविजन केलां तांकां वेगवेगळ्या पद्दतीत वेल इक्विपमेंट दिवपाचे वेगवेगळे कडेन हे आमी ठरयलां ते सेफर स्कूल सेफर इंडिया अशा पद्दतीचे प्रोग्रामूय करता वेगवेगळी रिक्रुटमेंट तांच्याय कडेन जावपाची आसा ती करता एक्जिस्टींग हेज्यो परमिशन्स मेळपाची सुद्दां ऑनलायन सिस्टीम आमी सुरू केल्या फायर परमिशन मेळपाची त्या जाग्यार ऑनलायन परमिशनूय बी हांगासर स्पीकर सर एकूच फायर इमर्जन्सी सर्विसीस कोस्टल बेल्ट जे आहा न्हू थिंगा त्यो धाकट्यो 4x4 च्यो फायर फायटर्स जायो एडिशनल आमी 4x4 त्यो घेता आनीक घेता थोड्यो नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा म्हणजे प्रत्येक बिचांचेर एक म्हणजे 2 किलोमिटराक 3 किलोमिटराक बसून एक आसल्यार पुरो 37 डिमांड आहे एक मिनटां जरी उलयल्यार 37 मिनटां लागतली म्हाका मदीं आनी उलयल्यार जाल्यार ती वाडटली म्हणून हांव खूब थोडक्यात उलयतां ऑन प्रायोरिटीचेर घेता डिमांड नंबर 27 इज एन ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी भवन आमचे पाट्यार आसा ओके पाट्यावयलें कोंकणी भवन कोंकणी अकादमी आसा कोंकणी अकादमी आसा तेजी नवीन बिल्डींग बांदपाक जाय कारण खूब जुनी बिल्डींग आसा आनी तेज्या खातीर कोंकणी अकादमी खूब बरें काम करता तेज्या अंडर मराठी अकादमी हेज्या अंतर्गत काम करता हाज्या खातीर तुमी जो म्हटलो की ट्रान्सलेटर कोर्स आमी ऑलरेडी टाय अप करपाक सुरवात केला कारण गुगलाचेर कोंकणी गेल्या उपरांत कोंकणी ट्रान्सलेटरांक स्कोप आसा ते लक्षांत घेवन एक मैसूर इन्स्टिट्यूट आसा जे ट्रान्सलेशन म्हणजे कोंकणी सुद्दां जाली आसत ते ट्रान्सलेशन थंय हां न्ही आयक म्हजें ताका सांगता आयक म्हजें मरे तशें न्ही तें हांव त्याच खातीर सांगलें तुका इट इज एन मैसूर जे ट्रान्सलेटींग इन्स्टिट्यूट जे आसा पळय न्ही इट इज एन स्पेशलायज इन्स्टिट्यूशन ते कोंकणीत आसूं येता कोंकणी टू इंग्लीश टू कोंकणी मराठी टू कोंकणी हिंदी टू कोंकणी दॅट इज अ स्पेशलायज्ड इन्स्टिट्यूट ते फक्त आमी एक पळोवपा खातीर डायरेक्टराक ऑलरेडी हांवें सांगलां आजून टाय अप करूंक ना आसा जाणा आयक म्हाजें तुका कळूंक ना आमकां जर आयक आमकां लोकल भुरग्यांक जर म्हाजें आयक तरी तूं विरेश आमी गोंयकार लोकल भुरग्यांक ग्लोबल करतले आसत न्ही जाल्यार एडवान्स टॅक्नॉलॉजी खंय आसा ही आमकां शिकची पडटली म्हणून सांगलां हांवें मैसूर बेश्टेच सांगूंक ना हांव ती पयलीं समजून घे त्या खातीर गुगलाचेर जेन्ना कोंकणी पावल्या तेन्ना ताका ट्रान्सलेशनान कितें गजाली लागता ह्यो सगळ्यो शिकच्यो पडटा आमी फक्त इंग्लीश टू कोंकणी बरयलीच म्हणून जावची ना त्या ती एडवान्स जर आमकां शिकतले आसत जाल्यार आमकां दुसऱ्याचोय रेफरन्स घेवचो पडटलो डायरेक्टराक हांवें पयलीं सांगलां एकदां आनी आमी अशे ट्रान्सलेटर्स तयार करपाची आमची तयारी आसा नवीन जे भुरगे आसा तेंच्यांनी जवळपास म्हाजें तर म्हणणें दीस इज अ न्यू जॉब ऑपॉर्च्युनिटी फॉर अवर यूथ आनी तेकाच लागून आमी हे ट्रान्सलेटर कोर्स हो जो गोंयान आसा गोंयान समज ट्रान्सलेटर आसा नाल्यार तांकां घेवचे हे मैसुराक दिवचे न्हू आमच्या गोंयान ऑलरेडी आसा अशें भायले घेयना तुका आमी मैसूरच्यान कोणाक घेयना मैसुराच्या इन्स्टिट्यूटाक दिता म्हणटा न्हू आयक परत सांगता तुका हांव आमी भायल्यांक कोणाकूच घेयना इट इज एन एडवान्स टॅक्नॉलॉजी शिकपाच्या विशयाचेर हांवें फक्त सांगलां इशू आहा हातून तूं म्हणटा की आपूण तांकां ट्रेन करपाक व्हरता आमचें सजेशन अशें आहा की तूं परमनंट कोंकणी ट्रान्सलेटर जॉब कर क्रिएट पयलीं एसेंब्लीन कर कित्याक हांगा तुज्याच आमदार डिमांड करता एसेंब्ली कोंकणी जाता बरें जाता सगळें जाता तुमचो स्पिकर उलयता सो तांकां गोंयकारांक पयलीं हांगा दी आनी मागीर तांकां ट्रेनिंगाक धाड
ते ट्रेनिंगाक आमी ऑब्जेक्ट करना तुज्या हांव तुका सांगलें फक्त ते ट्रेनिंगा खातीर आमी एक टायप करपाचो जे आमकां ऑलरेडी आसा ना, एक मिनिट ऑलरेडी तुजी रेट काडल्या आनी खंयच्यान दोन भुरगे आमचे ऑलरेडी रुपया पर शिकलेले वर्ड आसा जाता. तेंकाच घेवचे 2 रुपया पर वर्ड तुका म्हारग पडटा आयज तो मैसूर आमी वचपाची जाणा गरजूच ना. स्पीकर सर म्हाका कळ्ळें आमकां कोंकणी ट्रान्सलेटर घेवपाक जाय ते आमी घेवंकूच गोंयकारांकूच जाय ते घेता गोंयांत. घेवपाकूच जाय खंयचे आयले ताकाच लागून सांगलें हांवें त्या खातीर फाल्यां टिपू सुलतान दुसरे आमच्या सगळ्या IAS वाल्यांकूय ट्रेनिंग IAS वाल्यांकूय ट्रेनिंग दिवपाची आहा कोंकणी खूब तेंप जालो तो 2012 कोर्स जाल्लो तेज्या उपरांत जावंक ना तो सगळ्या IAS वाल्यांक कोंकणी ट्रेनिंग दिवपाची आसा तेंच्यांनी तयारी करपाची ट्रेनिंग घेवपाची सो ती हांवें डायरेक्टराक सांगल्या पब्लीक ग्रिवेन्सीस डिमांड 29 आमी पब्लीक ग्रिवेन्सीस पोर्टल ओपन केला सो पयरूच फंक्शन जालां तितूर सांगलां की पब्लीक ग्रिवेन्सीस सेल ज्यो कंप्लेन अपडेट जातलो सो दॅट त्या पब्लीक ग्रिवेन्सीस सेलाचेर आपल्यो ज्यो कितें कंप्लेन आसा त्यो विदीन द 48 hours त्यो ज्यो आसा ह्यो लोकांच्यो रिजॉल्व करपाच्यो टॅलिफोनीक मेल वॉट्सॅप ह्यो तिनूय सिस्टीम ताचेर आमी चालू करपाचें आहा स्मॉल सेविंग्स आनी लॉटरीज फक्त 3 ते 4 राज्यांनी लॉटरीज चलता तितूर गोंय राज्य आसा भितरली 4 काय 5 तरेच्यो 4 काय 5 तरेचे स्लॉट्स आसात दोगूच जाण सध्या लॉटरी चलयता दीस इज अ रेविन्यू अर्निंग आनी हो रेविन्यू हांव परस काय ड्यू टू कोवीड फाटलीं 2 वर्सां तेच सांगता मरे तुका कोविडान जाल्ल्या कारणान 2 वर्सां लॉटरी बंद आसली तेंच्यांनी आपले बरोवन दिले आनी तांकां लॉटरी आसा ती खबर ना आमी गोंयांतूय बी लॉटरी प्रमोट करपा खातीर प्रयत्न करता हे फावटी आनी उरलेलेय स्लॉट जे आहा पळय न्हू हे घेवपा खातीर लायता जाता तितके बेगीन ताजेय बी टेंडर जे आसा पळय न्हू तें करता आमी नेक्स्ट कमींग टू द फायनान्सा कडेन उलयता आसतना फायनान्साचेर की स्पीकर सर फायनान्साचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता फायनान्स डिपार्टमेंटांत आमी वेगवेगळे एक्सरसायज करून म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीचेर अप्रॉक्सिमेटली 800 crores ऑफ रुपीज जी आमी बिल्स पेमेंट केली थ्रू द बिल डिस्कावंटींग सिस्टमांतल्यान हितूर विदावट पुटींग एनी बर्डन ऑन अ स्टेट ट्रेजरीचेर कांयच बर्डन घालिनासतर वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची बिल पेमेंट्स केली आमी हातूंतल्यान स्पेशल असिस्टंट स्कीम फॉर द कॅपिटल इन्वेस्टमेंट फ्रॉम द सेंट्रल गव्हर्मेंट 309 कोटी रुपया आमकां वेरियस ह्या कामा खातीर मेळ्ळे आत्तां आमी प्रिंसिपल एप्रुवल फ्रॉम द सिडबी 1000 कोटीचे आमकां प्रिंसिपल एप्रुवल फॉर द क्लस्टर डेव्हलपमेंट फॉर द लो रेट ऑफ इंट्रस्ट परत 2.5 रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर हेजे आमकां प्रिंसिपल एप्रुवल मेळ्ळा थोड्या दिसांनी हे जाल्या उपरांत तेय बी म्हणजे पयलीं आमी जे 7.5 8.5 म्हणजे ढवळीकर मातसो येयलो काय म्हाका रोखडोच फोन करून सांगा आतां आमी ते सगळें रिवायज केलां आनी 2.5चेरूय सगळें हाडलां कारण त्या खातीर चडांत चड विथ कमी रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर घेवपाक ऑलरेडी नाबार्ड आसतलें सिडबी आसतलें बिल डिस्कावंटींग आसतलें अशें वेगवेगळ्यो एक सुद्दां लोन जे आहा पळय न्ही आमकां एक्सेप्ट 2 लोनां जी आहा पळय न्ही ही 8% वयर उरल्या एक सिवरेज कॉर्पोरेशनाचें लोन उरलां 54 कोटीचें आनी ते 8.5%चेर 8%चेर आसा आनी दुसरें तेंचें सिवरेज कॉर्पोरेशनीचें लोन हें एक फक्त 54 कोटीचें लोन 8.5%चेर आसा 2 लोनां उरल्या अदरवायज बाकीची रेस्ट ऑल लोन्स पयलीं 13% बीन आसली पळय न्ही ती सगळी बंद पे केली आनी बिलो 8% सकयल आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंटान हाडला थोडे जाण CSRचेर उलयले CSR ऑथॉरिटी आमी ऑलरेडी फॉर्म केला वेगवेगळ्या कंपनी कडल्यान CSR आमी जेन्यून फंड्स त्या एकावंटाचेर घेवन वेगवेगळ्या कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट वेगवेगळ्या कामा खातीर गव्हर्मेंटा खातीर हो यूज केलो वता दिस इज एन फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या बाबतींत हांव ऑलरेडी काल बजेटाचेर उलयता आसतना फायनान्साचेर उलयला ते आनीक चड डिटेलान उलयना फॉर स्कूल एड्युकेशन सांगता आसतना गोंयांत टोटल स्कुलां जी आसा ती जवळपास 1727 स्कुलां आसा तेज्या पैकी गव्हर्मेंटाची 853 आसा आनी एडेड स्कुलां 704 आसा अनएडेड 170 आसा 90% भुरगे जे आसा पळय 90% ऑफ द स्कूल ही एडेड आनी गव्हर्मेंट आसा म्हणजे आमीच तांकां सगळें फायनान्स करता सॅलरी पासून ग्रँट इन एड पर्यंत सगळें म्हणजे तूं मिड डे मिलूय आमीच स्पॉन्सर करता म्हणजे जवळपास 72% ऑफ द आपल्या गोज टू ग्रँट फॉर द वेरियस इन्स्टिट्यूशन फॉर द हायर एड्युकेशन टेक्निकल एड्युकेशन सगळ्यांक
हे त्या खातीर थंयसलो इन्फ्रास्ट्रक्चर बाकीच्यो सगळ्यो मॅक्झिमम गजाली त्या खातीर वयल्यान जाल्यार गव्हर्मेंटांतल्या स्कुलांतले पोस्ट भरपाचे उरलेले म्हणून खूब कडेन टिचर्स शॉर्टेज आसा. आमी आत्तां ऑलरेडी सांगता आसतना प्रत्येक पंचायतीन 3-3, 4-4 स्कुलां आसा, 1-1, 2-2 किलोमिटराचेरूय स्कुलां आसा. आमदारांनी इनिशिएटिव्स घेवन ती स्कुलां मर्ज करची जेणे करून एका स्कुलान 2-2, 3-3 टिचर जातले. ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज आमी प्रोवायड करतले. SMC खातीर ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीजचे पयशे स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी जी आसा ही ताज्याच कडेन पयशे डेपोजीट करतले जेणे करून तेंच्यांनी ताका ट्रान्सपोर्ट जीप आसतली किंवा बाकीची खंयची व्हेकल लागता ती लागून तेंच्यांनी त्या स्कुलां म्हणजे 2 किलोमिटराचेर डिस्टन्साचेर थंय 8 भुरगीं आहा, हांगा 6 भुरगीं आहा आनी 2 शाळा चलता. मर्ज केली जाल्यार एक शाळा जातली, तांकां वांगडा 2 टिचर मेळटले, तांकां शिक्षणूय बरें जातलें. आमदारांनी इनिशिएटिव्स घेवच्यो, लोकांक कन्विन्स करचें आनी अशा पद्दतीची एका पंचायतीन जर 3-3, 4 किलोमिटरच्या रेंजीत आसतली एकी कडेन हाडची. शक्य जर आसत जाल्यार आमचे स्कूल चलता ज्या जाग्यार गव्हर्मेंट स्कूल त्याच स्कुलान सगळ्यांक मर्ज करची. म्हणजे ज्या स्कुलान जर क्लासरूम एवेलेबल आसा 5वी ते 10वी ज्या स्कुलांत स्कूल आहा थंयसरूच सुद्दां प्रायमरी हाडीत जाल्यार खूब बरें जातलें. NEP खातीर आमी स्टार्ट करपाक अंदू सुरवात केल्या. खुबश्या स्कुलांनी पेडेड स्कुलांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळपाक लागला आनी त्या पद्दतीत आमकां आमी प्रमोट करपाक लागला. एड्युकेशनाचेर हांव पयर इन डिटेलान सगळें उलयलां. कोडिंग रोबोटीक आमी सुरवात केला. आमी रिसर्च सेल हो आमी प्रमोट करता स्कूल एड्युकेशनाच्या बाबतींत सांगता आसतना. मिड डे मील क्वॉलिटी आजुनूय इम्प्रूव जावपाक जाय. हांव दिसता खावन येयलां बट ती आय एम नॉट सॅटिस्फायड वीथ दॅट क्वॉलिटी. परत सांगता ती इम्प्रूव जावपाची गरज आसा. रेमेडियल क्लासीस आमी मिड डे मील भुरग्यां खातीर दिता, त्या खातीर ते मिड डे मील अजून इम्प्रूव जावपाक जाय. आमी बाकीच्या 18 राज्यांनी फक्त सिंगल ऑर्गनायझेशना खातीरूय दिल्ले आसा. अक्षय पात्रा सारकिल्या ऑर्गनायझेशनाक 18 राज्यांनी डायरेक्ट दिलां. 18 स्टेट्स काडून पळयत जाल्यार कळटलें. तर ते आमकां क्वॉलिटी फूड मेळपा खातीर आनी जेचें टेस्टींग डेली सकाळीं फुडें जावपाक जाय. ते प्रिपेर्ड केले काय तेजें टेस्टींग नॉट ओन्ली द FDA बट तेजो कंटेंट आनी बाकीचें सगळें न्यूट्रिशन हें सगळें टेस्ट जावपाक जाय. कारण तितकें न्यूट्रिशियस फूड हें मेळपाची गरज आसा. ताजोय विचार करून आमकां मिड डे मिलाचेर आमी विचार करतले. बालरथाच्या ड्रायव्हरांचो इश्यू आसा. तेंची फक्त तो आमकां स्कीम थोडीशी ती रिवायज करून तांकां सॅलरी हायक 10% सॅलरी हायक आमी दिता. मॅथमॅटिक्स क्लासीस आनी हांवें सगळें सांगलां. आमी सिंगल बोर्ड कॉम्प्युटींग डिवायस जो लॅब म्हणटा पळय न्ही आमी 3 म्हयन्या भितर प्रत्येक एडेड आनी अनएडेड स्कुलान एकूच न्ही तुज्या सगळ्या स्कुलांनी इट इज एन सिंगल बोर्ड कॉम्प्युटींग डिवायस हो जो आसा आमी जे कोडिंग आनी रोबोटीक जे 6वी 7वीक आनी 9वीक 3 क्लासांनी सद्या सुरवात केला. ह्या वर्सा 3 म्हयन्या भितर वर्क ऑर्डर केन्ना तरी ह्या दिसांनी मेळटली आनी 3 म्हयन्या भितर तेणी सगळ्या स्कुलांनी आपूण हे डिवायस आनी तो लॅब सेटअप जो आसा हो आमी करपाक शकतले. ओके. विद्या समिक्षा केंद्र आमी ऑलरेडी सुरवात केला. म्हणजे भुरग्यांच्या शिक्षणाचेर पुराय लक्ष दवरपा खातीर विद्या समिक्षा केंद्र आमी ऑलरेडी सुरवात केला. एड्युकेशनाचें बजेट आमी वाडयलां. आमी विचार 9वी आनी 10वेच्या भुरग्यांकूय मिड डे मील दिवपाचो विचार सुरू आसा सरकाराचो जेणे करून आमकां सुरवातीक विथ द गव्हर्मेंट मागीर प्रायवेट त्या खातीर रेमेडियल क्लासीस ज्यो सिरियसली एफर्टी घेवच्यो पडटल्यो. ऑगस्टाच्यान आमी रेमेडियल क्लासीसाचेर भर आसतली. तुमी बी लक्ष दियात. एडेड स्कुलांनी सुद्दां रेमेडियल घेता काय कितें ते स्कुलाचे विशय मांडटा तेन्ना भुरगीं ते कितले बऱ्या पद्दतीन शिकयता तेंय बी सांगपाची गरज आसा. ते आमी आमदार म्हणून त्या स्कुलाच्या सगळ्या विशयांनी म्हाका दिसता गरज सगळ्यांनी गरज लक्ष दिवपाची गरज आसा. डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन आमी आमचो दिश्टावो नांवाचो चॅनल म्हणजे दिश्टावो जो कोविडान आमी सुरू केल्लो UGCचो सगळो सिलेबस आमी ह्या चॅनलाचेर घालपाक शकलो. म्हणजे ऑनलायन खंयच्याय ग्रॅज्युएट भुरग्याक शिकपाक आज दिश्टावो ह्या चॅनला वयल्यान शिकपाक मेळटा. आमी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी हाजे रिसर्च सेंटर आमी ह्या वर्सा हायर एड्युकेशनांतल्यान आमी स्टार्ट करता. इट इज एन आउटकम बेस्ड एड्युकेशन ओरिएंटेशन प्रोग्राम आमी कॉलेज फॅकल्टीन सुरू करता. मॅसिव्ह ओपन ऑनलायन कोर्सीस मूक कोर्सीस आमी ऑलरेडी स्टार्ट केला. इट इज एन ऑनलायन डिफरंट कोर्सीस म्हणजे ग्रॅज्युएशन करता आसतनाच ऑनलायन दुसरो कोर्स करपाचें प्रोविजन ऑलरेडी स्टार्ट केलें. तेजो ह्या दिसांनी केन्ना तरी एग्रीमेंट सुरू जातलो.
एग्रीमेंट मारतले आमी ह्या दिसांनी. त्याच बरोबर एस्टाब्लिशमेंट ऑफ द डिजिटल टिचींग एंड लर्निंग सिस्टम आमी केला. ऑनगोईंग नेट सेट मॉनिटरींग प्रोग्राम आमी चालू केला. आमी सगळ्या आमच्या 5 गव्हर्मेंट कॉलेजींनी कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स ज्यो इट इज एन सेंट्रल गव्हर्मेंट जॉब्स हाज्या खातीर जी आसा पळय न्ही, म्हणजे पोस्टल एग्जाम, रेल्वे रिक्रुटमेंट एग्जाम, हाज्या खातीर ट्रेनिंग दिवप, तांचो अवेरनेस करप प्रत्येक कॉलेजीन ऑलरेडी सुरवात केला. जो कोण मिनिमम फीस घेवन ते ऑनलायन अवेरनेस करता. आतां पर्यंत ऑनलायन क्लासीस दिताले, तांची प्रत्येक आमच्या गव्हर्मेंट कॉलेजींतल्यान हो प्रोग्राम सुरू आसा. अशा पद्दतीत हायर एड्युकेशनानूय बी थोडेशे पोस्ट उरलेले भरपाचे आसा. ते पोस्ट जाता तितके बेगीन हे भरले वयतले. स्मार्ट क्लासरूम वेगवेगळ्या कॉलेजीन आमी सुरवात केला. ओके. त्याच बरोबर बाकीचे कन्स्ट्रक्शन आनी हे ते वेगवेगळे रिनोवेशन्स, हॉस्टेल्स 1-2-3 कडेन सुरू आसा. ओके. कौशल्य सप्ताक आनी यूथ एम्प्लॉयबिलिटी प्रोग्राम, वेगवेगळे प्रोग्राम्स आमच्या हायर एड्युकेशनाच्या मार्फत आमी सातत्यान आमच्या हायर एड्युकेशनान घेत आसता. डायरेक्टरेट ऑफ द टेक्निकल एड्युकेशनाच्या अंडर येवपी गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक वेगवेगळी पणजे, बिचोले, कुडचड्या आनी ताज्या उपरांत गव्हर्मेंट इंजिनियरींग कॉलेज, गव्हर्मेंट आर्किटेक्चर कॉलेज, गव्हर्मेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स, हे सगळे ह्या DTEच्या अंडर येवपी. हांव स्पेशली 2-3 गजाली भितरल्यो मेन्शन करता. GECन आमी सद्या 2 सेंटर प्रायवेटली ताजेर ओपन केले, वीच इज अंडर डायरेक्टली CSR म्हटल्यार जाता, गव्हर्मेंटचो कांयच पयशे स्पेंड करिनासतना. इट इज एन इंटरनॅशनल प्लंबींग प्रॅक्टीस सेंटर वीच इज विथ द हेल्प ऑफ इंडियन प्लंबींग एसोसिएशन हांच्या बरोबर ताजो फावंडेशन स्टोन घातला आनी हे ऑन CSR बेसिसचेर इंडियन प्लंबींग एसोसिएशन करता. दुसरें सेंटर ऑफ एक्सिलन्स इन फायर एंड सेक्युरिटी विथ द इंडियन फायर एंड सर्विसीस एसोसिएशन IFSA हांच्या बरोबर सुरवात केला. तो कंप्लिटली लॅब तेंच्यांनी आमकां टायअप करून दिला. आमचे वेगवेगळे इंजिनियरींगचे भुरगे हितूंतले कोर्सीस आपले स्कील अपग्रेडेशन करपा खातीर आमकां थंयसर हे दोनूय कोर्सीस उपयोगाक येतले. इंजिनियरींगचे भुरगे तांकां सर्टिफिकेट कोर्स हांगा मेळटले. इन फ्युचर ITIंक वेगळी सेंटर्स आमी हांगासर एवेलेबल करता. आमी EV व्हेकल्स हाज्या बरोबर इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स एडवान्स येवपाक लागला, ताज्या संदर्भांतलो कोर्स बीग प्लेयर्स हांच्या बरोबर आमी एग्रीमेंट सायन करून हो वेगळो कोर्स डिझायन करता आनी तोय बी आमी पॉलिटेक्निकच्या अंडर सुरवात करतले. फूड टॅक्नॉलॉजीचो कोर्स आमकां GCCI गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स हांच्यांनी रिक्वेस्ट केल्लो टुरिजम रिलेटेड परत एकदां सुरू कर म्हणून. तो बंद जाल्लो, तो आमी सुरवात करता. फार्मासी कॉलेजी खातीर न्यू बिल्डींग, कारण जुनी बिल्डींग आसा म्हणजे इट इज एन पोर्तुगीज टायमार सुरू जाल्ली फार्मासी कॉलेज तिका नवीन बिल्डींग स्टेट ऑफ द आर्ट फेसिलिटीज दिवपाचे आमी ऑलरेडी प्लॅन एप्रूव जायत येयल्लो आसा. ताका नवीन बिल्डींग दितले. आर्किटेक्चर कॉलेजी खातीरय बी नवीन बिल्डींग अंदू बांदपाचें प्रोविजनय आमी केलां ती आर्किटेक्चर कॉलेजीकूय. कारण आमी कशें आहा प्रत्येक कडेन आपल्या मतदारसंघांतल्यो सगळ्यो गजाली सांगत आसता. कोण रवींद्र भवन बांद म्हणटा, कोण स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांद म्हणटा. बट आमकां स्टेटी खातीर अपेक्स असलेली फार्मासी कॉलेज, आर्किटेक्चर कॉलेज हें जावप हें आमच्या सगळ्यांच्या दृश्टीन खूब म्हत्वाचें आसा. आमकां प्रत्येकाक आपलो मतदारसंघान आपलें जावचें अशें दिसता. बट त्याच खातीर फायन आर्ट्स आनी पॉलिटेक्नीक एक लायनीन आहा आनी सारक्यो म्हळ्यार आज कंडिशन वचून कोणाकूय धाडून पळयत खबर आहा एक लायनीन आहा. प्रोविजन केला न्ही रे. एकूच तुवें सांगलां आर्किटेक्चर कॉलेज, हांव आनी घालता तातूंत फायन आर्ट्स आनी फायन आर्ट्सूय आसा. प्रोविजन केला फायन आर्ट कॉलेजूय बी. तुका कळपा खातीरूय सांगता हांव, इन माय टेन्युअर वी हॅव स्टार्टेड विथ द मास्टर इन फायन आर्ट्स. 2 कोर्स सुरू केले. अंदू भुरगे जाले इन्फ्रास्ट्रक्चर करता. बट एडिशनली आमी 2 मास्टर इन आर्किटेक्ट्स आनी मास्टर इन फायन आर्ट्स. आर्किटेक्चरांतले 2 वीच इज एन सस्टेनेबल हॅबिटेट आनी अर्बन डिझायनींग नांवाचे 2 मास्टर कोर्स सुरू केल्ले. अंदू भुरगे पास आवट जातात. लास्ट बॅच तेंची दोनूय हेतूंतले म्हणजे आमी एड्युकेशनाच्या बाबतींत तितकेच सिरियस आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी नवीन कोर्स सुरू करप हाज्या खातीरय तितकेच. तुमी मदींच म्हाका एक प्रायवेट युनिवर्सिटीच्या बद्दल विचारलेलें. प्रायवेट युनिवर्सिटी आतां पर्यंत 3 जाणांनी एप्रुवल घेतला. भितर एक सालगांवकर डिझायन कॉलेज आसा, तांकां आमी परमिशन दिलां ते डिझायन कॉलेज एस्टाब्लीश करता. दुसरें आमचे आनी एक 2 युनिवर्सिटींनी आमच्या कडल्यान परमिशन घेतला. बट आतां तांकां फक्त जागेचो विशय सुरवात जाला. ते जाग्याक खंय तरी घेत आसा. बट 2 जाणांनी आनीक 2 जाणांनी आमच्या कडल्यान घेतला. म्हाका नांवां आत्तां लक्षांत ना.
सालगांवकर इज फ्रॉम हियर, ते दोग जाण भायले. हय, बट इट इज एन वेल नोन युनिवर्सिटीज. पारूल युनिवर्सिटीनी घेतला दिसता, दोनूय वेल नोन युनिवर्सिटीज. ओके, तो घेतला. इट इज एन डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशनचे आमी आमच्या वेगवेगळी पॉलिटेक्निक्स आनी ते रिनोवेट करीत आसा. वेगवेगळे कडले तेंचे रिनोवेशन सुरू आसा. दिस इज रिगार्डींग द टेक्निकल एड्युकेशन. ताज्या उपरांत गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट, गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हाच्या बद्दल ऑलरेडी आमी सांगलें. गोवा कॉलेज ऑफ फार्मासी सांगलें. म्युझियम डायरेक्टली म्युझियम आमी नवीन म्युझियम आतां पर्यंत आमचो तो ओल्ड सेक्रेटरेटान म्युझियम प्लेस केला. ताजी बिल्डींग आमकां नवीन बांदपाक जाय. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन आमी ताजो प्रपोजलूय धाडला आनी ताच्या खातीर ताजो फक्त ताजो DPR चुकलेलो, तो नवीन DPR रेडी करून धाडला. इट इज ऑलमोस्ट 10 crores ऑफ रुपीज हे फंड्स आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान मेळटले. आमी प्रोविजन केलां जेणे करून ह्या वर्सा ताजो फावंडेशन स्टोन ताका जागा एलोकेशन केल्या. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान ताका 9,000 स्क्वेअर मिटर जागा ओल्ड गोवा दिल्या. सो डॅट त्या खातीर तेजेरूय कितें तरी कट मोशन आशिल्लें, त्या ताका जागा दिल्या. जागेचें प्रोविजन जालां, पयशांचें प्रोविजन जालां आनी म्युझियम आमी हे फावटी बरो म्युझियम बांदता. सगळे आर्टिफॅक्ट जे आसा तितके प्रिजर्व करून दवरल्या. ओल्ड सेक्रेटरेटच्या बिल्डिंगेत सगळे आसा. ताच्या उपरांत गोवा कॉलेज ऑफ फार्मासीचेर हांव ऑलरेडी उलयलो. आर्किटेक्ट कॉलेज आनी जालें. इट इज एन इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी. इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी गव्हर्मेंटाचें मुखपत्र जेका आमी म्हणटा, लोकां पर्यंत सगळी म्हायती दिवपाची, हें सगळें आमी ह्या इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या वतीन करता. आमच्या जर्नलिस्टांची वेलफेअर स्कीम, तेंची मेडिक्लेम स्कीम, परत तेंची कॅमेरा आनी ह्यो सगळी स्कीम आमी सगळे रिवायज केला. ताका बजेटरी प्रोविजनूय केलां आनी हे फावटी जे एप्लाय करता तांकां जाता तितके बेगीन तेंचे हे जे आसा हे दिवपाचें आसा. तेंचे अवॉर्ड ह्या तातूंतल्यान आमी दिता. फक्त फिल्म स्कीम जी आसा पळय न्हू, ते एक थोडे जाण एक म्हाका दिसता तेजी मिटींग जावपाची उरल्या म्हणून ती एसिस्टंट फॉर द फिल्म्स ही अजून थोड्या जाणांचे पयशे उरल्या. ओके, ऑलवेज फोटो कॉन्टेस्ट आनी हें घेता. हेज्या अंडर येवपी आमचे ESG एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा इफी वेल ऑर्गनायज करता. तेजी तयारी परत एकदां नेटान सुरवात जाल्या, जेका आमकां इंटरनॅशनल लेवलाचेर व्हरपाचें आमकां बरी तयारी. फाटले फावटीचो इफी एक वेगळ्या पद्दतीचो इफी आमी करपाक शकले आनी खूब बरो इफी हो जावपाक शकलो. इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या सगळे एकत्र रित्या ऑर्गनायज करून इन्फॉर्मेशन लोकां पर्यंत कशें पावोवचें आनी पब्लिसिटी कशी करपाची हाज्या नुसार हे इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट काम करतले. तेजें प्रोविजन हे फावटी आमी वेवस्थीत रित्या तेजें प्रोविजन केल्लें आसा. स्कील डेव्हलपमेंट एंड एंटरप्रिनर्स. स्कील डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन म्हाका दिसता आमचे स्कील डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट हे फावटी वेगवेगळ्या ITआनी हांवें सांगलां तशें येता त्या स्कील डेक म्हणजे परवां जें म्हटलें तुवें सांगलें पळय न्ही, ऑलरेडी एग्रीमेंट सगळ्या IDCच्या एसोसिएशनाच्या बरोबर लेबर डिपार्टमेंट, स्कील डिपार्टमेंट, IDC एसोसिएशन्स तेंची एग्रीमेंट सायन करून 42 कोर्सीस ऑलरेडी चलता. आजुनूय जर नवीन तेंच्या बरोबर स्कील अपग्रेड करपा खातीर स्कील गॅप फायंड आवट करून ते करपाची आमची तयारी आसा. प्रधानमंत्री कौशल्य योजना PMKVY फाटले फावटी फक्त फंड्स कित्याक लेफ्ट जाले तेंय सांगलें हांवें. कोणूच ऑर्गनायझेशन फुडें येवंक ना ते फंड्स घेवपाक. इट इज फॉर द प्रायवेट ऑर्गनायझेशन्स आशिल्ले. जर आयिल्ले जाल्यार तांकां ते प्रोविजन करूं येता आशिल्लें. आमचे HRDF ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशन हे खूब बऱ्या पद्दतीचे कोर्सीस चलयता. आमकां फक्त ते कॉम्प्युटर कोर्सीस कोण कोण चलयता तेजी एक नोटिफिकेशनूय काडपाक जाय. युनिवर्सिटी, HRDF आनी वेगळे त्या खातीर ते एक नोटिफिकेशन काडलें काय ही सगळी ऑर्गनायझेशन दोज वर रजिस्टर्ड अंडर द HRDF इट इज एन रिकॉग्नायज ऑर्गनायझेशन. ताका गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची सर्टिफिकेट ही स्कील डेव्हलपमेंटाच्या मार्फत दिता. थोड्यो ITI रिनोवेशन आनी रिपेरिंगची गरज आसा. आमकां ह्या ITIच्या मार्फत आमी कम्युनिटी प्रोग्रामूय बी वेगवेगळे फावटी घेत आसता जेणे करून तुवें जें म्हटलें महिलांक वुमन कम्युनिटी तांकां स्कील करपाचे वेगवेगळे कोर्सीस 3 म्हयन्याचे कोर्सीसूय बी आमी ITIच्या मार्फत कम्युनिटी कोर्सीस हे पॉलिटेक्नीक आनी ITI ह्या दोगांयच्या वतीन आमी सदांच तांकां हे कोर्सीस जे ते चलयता, ते अपग्रेड करता. पोर्ट्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन. पोर्ट्सचे बाबतींत सांगता आसतना एकूच म्हणजे सदांच आमी जेन्ना म्हणटा पळय न्ही पोर्ट म्हटलें आनी खंयची तरी जेटी रिपेर करपाक गेले काय सगळ्यांक दिसोंक लागता थंयसर कितें तरी ट्रान्सपोर्टेशन येवपाचें आसा म्हणून.
असो एक चुकीचो समज लोकांच्या तकलेन भरला. त्या खातीर सागरमाला प्रोजेक्ट म्हटलो आनी थोडे जाण मागीर ते एके वाटेन म्हणटा टुरिजम येवपाक जाय आनी दुसरे वाटेन मरिनाक विरोध. अशें खुबशें कितें तरी चलना. एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय, सागरमाला प्रोजेक्ट म्हटल्यार काय थोडे राजकारणी लोकांक पेटोवन घालपाक सुरवात. अरे ते मरे जालो कोळसो येयलो म्हणटात, हांगा कोळसो हाडलो असो पावलो, हांगासर जेटीर घातलो आनी कोळसो सुरू. एक लक्षांत पयल्यान पयलीं हांव एक क्लियर करता, सागरमाला प्रोजेक्ट जे आहा पळय न्ही, हे कसल्याच ट्रान्सपोर्टेशना खातीर न्ही. इट इज फॉर द पॅसेंजर आनी फॉर टुरिजम. तेजो मूळ उद्देश जो आसा, इट इज फॉर द पॅसेंजर सर्वीस आनी टुरिजम. गोंयांत इतल्या बऱ्या पद्दतीत आमकां रिवर्स आसून आमी आयज पर्यंत खूब कमी पडल्या की रिवर ट्रान्सपोर्टेशन जे आसा म्हणजे पॅसेंजर आनी टुरिजम ह्या दोनाय खातीर आमी करपाक शकूंक ना. म्हाका दिसता थोडोसो जर विरोध कमी जालो जाल्यार कॅप्टन ऑफ पोर्ट हे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करपाक शकतले. हाज्या अंडर आमकां ज्यो टुरिस्ट बोट्स आनी हे जे आमी परमिशन दिता वेगवेगळे कडेन, ते परमिशन्स आमचे दिवप चालू आसा. थोडे कडेन आमचे ड्रेजिंग आनी हे ते सांगलां ते आमचे ऑलरेडी सुरू आसा. आमी हेजी न्यू बिल्डींग बांदपाक घेतला. पयर कोण तरी गेलो आनी हे कोणाचें स्ट्रक्चर काय म्हणटा, कॅप्टन ऑफ पोर्टाचें थंयसर बांदतात ते, दुसऱ्या कोणाचें न्ही, कॅप्टन ऑफ पोर्टाची बिल्डींग ती. कोणाक खबरूय ना जाल्यार म्हणजे सायडीकूच आमच्या नवीन आसा त्या बिल्डिंगेक तेकोन जी बांदता ती बिल्डींग कॅप्टन ऑफ पोर्टाची बिल्डींग आसा. त्या खातीर ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत अशी खूब व्हडलो स्कोप आसा. फक्त म्हाका दिसता सागरमालाचे प्रोजेक्ट हे करपा खातीरय लोकांनी विरोध हाडचो न्ही. जेटीज करपाक आतां पर्यंत 3 कडल्यो जेटीज करपाक आमकां विरोध हाडला. आमच्या नुस्तेकार भावा खातीरूच जेटी बांदता आमी ह्यो, आमी लोकां खातीर बांदिना. म्हाका दिसता 3 कडेन जो विरोध सुरवात केला तो बंद करात. सागरमालाचे खूब मोठ्या प्रमाणांतलो फंड आमी मोठ्या प्रमाणांत स्टेटीक यूज करपाक शकतले आनी इट इज पॉसिबल आसा म्हाका दिसता, कारण खूब कमी स्टेटी हो फंड्स वापरपाक शकता. तितूंतली गोवा स्टेट एक आसा. त्या खातीर तुमी हेका सपोर्ट करचो. ह्या डिमांडाकूय आनी पोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन हेका प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्स ह्या डिपार्टमेंटाचेर पयलीं कोणाचेंच लक्ष नासतालें. आतां तें आमच्या स्वयंपूर्ण गोंय खातीर प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटाचेर बरेच जाण खंयचे डिपार्टमेंट चलयता काय म्हणून विचारपाक लागल्या. त्या खातीर वेगवेगळे सेन्सस करप, वेगवेगळें काम हे आमच्या प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी करता. सेन्सस करपाचें कामूय करता. इकॉनॉमीक सेन्सस, पॉप्युलेशन सेन्सस, आधार कार्ड, बाकीची स्टेट इकॉनॉमीक डिविजन हे सगळें काम आमी ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. सद्या स्वयंपूर्ण गोंय हो प्रोग्राम खूब बऱ्या पद्दतीत ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी लोकां पर्यंत पावयता. स्टॅटिस्टिक्स पब्लिकेशन करपाचें काम, बजेट इन ब्रीफ आनी बाकीचें सगळें ह्या डिपार्टमेंटाचो प्रत्येक आमचो प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स एखादो ऑफिसर जो आमचो दुसऱ्या डिपार्टमेंटान आसता हेजें सगळें मॅनेजमेंट वेवस्थीत करपाचें काम हें आमकां ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत करता. फेलोशीप आमी ह्याच डिपार्टमेंटाच्या मार्फत घेतल्या. नवीन भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दितली आसत जाल्यार फेलोशीप आसप हे भारतीय जनता पार्टीच्या खातीर न्हू, सगळ्या गोंयांतल्या सगळ्या लोकां खातीर जेका फेलोज म्हणून जॉयन जावपाचो आहा तेका हे ओपन आसा. कित्याक त्या खातीर कोणीय जॉयन जावं येता. परत एकदां म्हाका दिसता ते एडवर्टायज करतले. नवीन टॅलंट एडमिनिस्ट्रेशनांत येवचो, तेंच्यो आयडियाज शेअर करच्यो. गोंयच्या भुरग्यांनी पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्यांनी खंय तरी आपलोय 1 वर्सभराची नवीन आयडियाज जर दितले आसत जाल्यार ही नवीन ऑपॉर्च्युनिटी आसा. नवीन कितें तरी सुरू करता तेजेर फक्त टिकाच करपाक जाय अशें ना. तेजो स्कोप लक्षांत घेवन आमकां सपोर्ट केल्यारूय म्हाका दिसता खूब बरें दिसतलें. सातत्यांत आमी वेगवेगळ्या पद्दतीचे काम अवेरनेस करपाचें ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत केलां आनी हाज्याय फुडें ह्या डिपार्टमेंटाचें खूब बरें काम म्हाका दिसता आतां पर्यंत आमी वेगवेगळे कडेन करपाक शकले. त्या खातीर जाय जाल्यार तो नॅशनल हाजेर GSDP आनी हेजेर नॅशनल GDP आनी स्टेट GDP हाजेर कंपॅरिजन चार्टूय जाय जाल्यार विजयाक हेजेर दिवपाक शकतलो. फक्त GDP ह्या बाबतींत म्हणजे गोंय सरकारचो प्रत्येक एवरेज जी आसा ही सगळ्या बाबतींत आमी नॅशनल एवरेजीच्या पेक्षाय फुडें आसा, 1-2 कडेन सोडले जाल्यार. नेक्स्ट इज एन गोवा गॅझेटर. ही वेगवेगळी फ्रिडम फायटरची बुक्स आनी हे ते ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत पब्लीश करताले. आतां तशें खूब व्हडलें काम गोवा गॅझेटर डिपार्टमेंट करिना, बट तरी सुद्दां आमी 1-2-3 पुस्तकां परत एकदां म्हणजे ट्रायल ऑफ द सुधाताई जोशी तें पुस्तक, इट इज एन अशीं 2-3 पुस्तकां परत एकदां हातूंतल्यान प्रिंट करपाचें काम गोवा गॅझेटर
ह्या डिपार्टमेंटात घेवन आपलें काम फुडें व्हरता. नेक्स्ट इज एन लिगल मेट्रोलॉजी. लिगल मेट्रोलॉजीच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी सगळी कडेन एक वेवस्थीत रित्या लिगल मेट्रोलॉजीचें काम एक बरें चलचें हाज्या खातीर त्या डिपार्टमेंटाक ऑलमोस्ट हांवें पयरूच रिव्यू घेतला आनी खंयसरूच कसल्याच पद्दतीचो त्रास न जाता तें काम फुडें वयचें हाज्या खातीर वेट्स एंड मेजर्स आसतले, पॅकिंग्स आसतले, प्रायस कंट्रोल्स आसतले, हाजेर चॅक दवरपा खातीर हें सातत्यान डिपार्टमेंट काम करता. आमचे लिगल इन्स्पेक्टर्स ट्रेनिंगेक गेल्या ते रोखडेच परत जॉयन जावन सगळी कडेन एक वेवस्थीत रित्या कंज्युमर फोरम्स जे आसा हे कंज्युमर फोरम्स तेंच्या कडेन कंप्लेनी दिता त्या कंज्युमर फोरमाच्या प्रमाणे ते वचून ते चॅक करता किंवा ग्रॉस चेकींग एकदां करता आनी सगळ्याचेर प्रायस कंट्रोल बाकीचें सगळें इवन दो भाजये पासून नुस्त्या पर्यंत सुद्दां जें आसा पळय न्हू तें सोऱ्या पर्यंत सारको सोऱ्याची बाटली भरता काय ना हें सुद्दां सगळो चेकींग आमच्या लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत केलें वता. डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर आमचें ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. फक्त थोडेशे बऱ्याच जाणांचे फंड एलोकेशन तुमी तितकें करिना एक तेजेर बऱ्याच जाणांनी आरोप केलो. हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव फक्त 12% पेक्षा चड फंड आमी ट्रायबला खातीर मोडटा. हेतून जाला कितें म्हणजे आमी फंड्स वा आमच्या एक्चुली ती प्रॅक्टीस करपाक जाय आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंटान एलोकेशन करता आसतनाच म्हणजे PWDच्या सोशल वेलफेअराच्या प्रत्येक डिपार्टमेंटान जो फंड्स आमी आसा तितूंतलो 12% सेपरेट जर दवरीत जाल्यार ऑटोमॅटिकली तो 12 पेक्षा चड जाता. म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल PWD सांगे, केपें, काणकोण, धारबांदोड म्हणजे सावड्ड्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितके पयशे मोडटा PWD इज फॉर द ट्रायबल. इवन दो फाल्यां टुरिजम डिपार्टमेंटान हांगासर काम करता ते ट्रायबला खातीर जाल्यार ते पयशे जे आसा हे ट्रायबला खातीर ते फक्त फायनान्स डिपार्टमेंटान एलोकेशन करूंक ना बट फुडल्या बजेटांतल्यान ते डिविजनूच त्या पद्दतीत केलें वयतलें. अंदू फक्त गडबडीन जाल्ल्या कारणान तांकां शक्य जावंक ना आनी त्यामुळे तुमकां लक्षांत येतलें आसा त्याच बजेटांतलो 10% पार्ट तो वेगळो थंयसर प्रोविजन केलें जाल्यार ताका वेगळी स्कीम घातली वयता प्रत्येक फावटी. त्या ती आमी 12% पेक्षा चड पयशे हे ट्रायबला खातीर मोडटा. कोणीच तकलेन अशें घेवचें न्ही की पुराय बजेटाच्या जवळपास म्हाजें तर म्हणणें आसा इट इज एप्रॉक्सिमेटली 22 to 25% ऑफ द बजेट वी आर स्पेंडींग इन द ट्रायबल एरिया. कारण आमचो 12% आसा तितके बाकीच्या जाग्यार वापरता सगळी कडेन इन ईच एंड एवरी स्कीम आमी जर अशें ताज्या स्कीम ना आनी ते पयशे तशेंच अनस्पेंड उरता. ताज्या खातीर कितें वर्कआवट करपाची आवश्यकता आसा. स्पीकर सर हांव ताकाच लागून सांगता म्हणजे जाला कितें आमी जेन्ना दवरता की हायर एड्युकेशन आसलेले फंड्स आमी जेन्ना केप्याच्या कॉलेजीक जेन्ना स्पेंड तो फंड करता इट इज फॉर द ट्रायबल कॉलेज ती ट्रायबल एरियांत आसलेली कॉलेज त्यांनी ते पयशे थंय वापरपाक जाय आसले बट तो प्रोविजन तो ते स्पेंड करिनासतना दाखयता म्हणून ते अनस्पेंड दिसता आमकां. त्या खातीर ताका आमी एकदां वेगळी स्कीम मागीर प्रपोज करता आनी ते पयशे मोडटा. म्हाजें तें म्हणणें ना वेगळी नवीन स्कीम प्रपोज करपाक जाय आसता. हांवें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक सांगलां ऑफकोर्स ट्रायबलाच्या उदरगती खातीर वेगळी स्कीम तेंच्यांनी प्रपोज करून फायनान्साक धाडची. पयशे दवरता म्हणून म्हटलें न्ही हांवें पयशे दवरता बट ताका केप्या कॉलेजीक जे दाखयता पळय न्ही ते तेणी त्या फंडांतल्यान दाखोवपाक जाय जाल्यार ते पयशेच उरचे ना. डॅट इज द प्रोविजन. त्या खातीर ती फायनान्स डिपार्टमेंटाक हांवें स्पीकर सर सांगलां ह्या फुडें अशें प्रोविजन जावचें ना. आमी बऱ्याचशा जाणांनी त्या स्किमी हेजेर सांगता आसतना स्किमी सगळ्यो आमी पोर्टलाचेर घेवपाक म्हणजे सेंट्रल स्कीम आनी स्टेट स्कीम आमी सिंगल पोर्टला वयल्यान आमी पेमेंट करता. आतां पर्यंत ज्यांच्यांनी एप्लाय केल्या अशा 12 तरेच्यो स्कॉलरशीप स्कीम आसा. प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप, पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप पासून ती आमकां स्कीम फॉर द प्रोविजन फायनान्शियल असिस्टन्स ST पीपल फॉर द पर्पज ऑफ द शॉर्ट टर्म प्रोफेशनल ट्रेनिंग कोर्सीस 12 तरेच्या स्किमींक वेगवेगळ्या ज्यांच्यांनी एप्लाय केल्या त्या सगळ्या जाणांक आमी सपोर्ट केला. इवन दो फॉर द ऑर्फन चायल्ड आनी चिल्ड्रन ऑफ द विडो वुमन हांचे आमी 1,500 उपरांत 2,000 पावयला आनी फॉर द ऑर्फन आमी भुरग्यां खातीर जे 2,500 रुपया आसले ते आमी 3,000 रुपया केल्या. हे फावटी ही स्कीम ही आमी 500 रुपीजान वाडयल्या. गगन भरारी शिक्षण योजना आसतली किंवा मातृत्व योजना ह्यो सगळ्यो स्किमी आमी वाडयल्या. तुमी फेलियर टू अवेरनेस म्हटलां. कोणी तरी म्हाका एकट्यान सांगलो की ऑफिसराक घराघरांनी धाड म्हणपाक लागलो. कोण तरी हांवें आयकलें एकट्यान. आमी प्रत्येक ऑफिसराक घराघरांनी कशें धाडटले. आमी पंचायतीन धाडलो मरे आतां स्वयंपूर्ण मित्राक. प्रत्येकाच्या घरान वचप कठीण आसा. आमचेंय काम आसा
आमी घराघरांनी जेन्ना मतां मागूंक भोंवता तेन्ना तांकां तेन्नाय सांगूंक जाय आतां 5 वर्सांनी आनी एकदां भोंवया आनी सांगोया स्किमी सगळ्यो 5 वर्सां आतांय सांगप गरजेचें आहा म्हणून स्वयंपूर्ण मित्र त्या ग्रामपंचायतीन बसला आमी घरांतल्यान एक 5 स्टेप फुडें वचून पंचायतीन वचत जाल्यार दर शेनवारा आमचो स्वयंपूर्ण मित्र आसा ताका तेणी सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्रांक अवेअर केला तांकां सगळ्या जाणांक ही स्कीम खबर आहा युरी तुज्याय थंय लोक आसा कुंकळे त्या खातीर ती अवेरनेस तेजो जो आहा पळय न्ही हो घराघरांनी वचून जावचो ना आमकां लोकांक सांगचें पडटलें पंचायतींनी वचून त्या स्वयंपूर्ण मित्राक मेळ तो गव्हर्मेंट ऑफिसर ही नॉट IAS तो GCS ऑफिसर आमचो तो बरें समजून सांगता सगळ्यांक आनी सगळे जाण बरें काम करता त्या खातीर तेजो अवेरनेस खूब बऱ्या पद्दतीन आमचे सगळे जाण करतले तेजे फंड प्रोविजन आनी हे ते म्हाका दिसता फाटले फावटीच्या पेक्षा हे फावटी आमी फंड प्रोविजन ट्रायबला खातीर वाडयला आनी ट्रायबलाच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आमी फूल फ्लेज इम्प्लिमेंटूय करता ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या उपरांत मायन्साचेर म्हाका दिसता पयर हें आशिल्लो तेन्ना उलयलात हांव कॉलिंग एटेन्शनाच्या वेळार बट परत एकदां हांव मायन्साचेर मुद्दामून हें सगळें सांगच्या पयलीं इट इज एन डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आमी आतां पर्यंत डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड फाटल्या वर्साक 100 कोटी मोडपाक शकलेले 450 कोटी सुमार डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आसा आनी परमनंट मिनरल फंड आसा तो वेगळो म्हणजे ते 500 कोटी सुमार आसा वीच इज एन परत तेय आमकां प्रोविजन दिवचें म्हणून ते सुप्रीम कोर्टाच्या एक कमिटी आशिल्ली त्या परमिशन घेवपा खातीर आमी ऑलरेडी बरयलां तेय बी आमकां 100 ते 150 कोटी रुपया मेळपाक मेळटले आमचो आत्तां एप्रूव्ड प्रोजेक्ट इन नॉर्थ गोवा 43 आसा टोटल कॉस्ट 45.48 crores आसा आनी एप्रूव्ड इन सावथ गोवा 26 प्रोजेक्ट आसा वीच 25 कोटीचे आसा मायनींग बेल्टांतल्या MLAंनी हाज्या खातीर आपलो कसलोय प्रोजेक्ट आसत जाल्यार त्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू मूव करूं येता डिपार्टमेंटाच्या थ्रू मूव करीत जाल्यार तो जाता तितके बेगीन जाता आनी इजिली जाता म्हणजे एखादो इरिगेशनचो प्रोजेक्ट आसतलो किंवा एखाद्या स्कुलांचो प्रोजेक्ट आसतलो म्हणजे फंड प्रोविजनाची वेगळी आनी चिंता ना म्हणजे PWDक तुमी जर दिले जाल्यार PWD मायनींगच्या त्या सगळ्या वाठारांतल्यान इजिली तुमकां तो प्रोविजन करून दिवंक शकतले त्या हेडाच्या अंडर ते पयशे आसा त्या डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचे आमी खूब बऱ्या पद्दतीन वापर करपाक शकतले इल्लिगल मायनींग क्वारीजचेर सकाळींच डिस्कशन जालां आमी इल्लिगल मायनींग क्वारी कितें करतले ते मायनींगच्या बाबतींत सांगता आसतना म्हणजे आमी परत एकदां रिस्टार्ट ऑफ द मायनींग हाजेर आमी लिजीस ऑलरेडी आमच्या कडेन घेतली तेजो ऑक्शन प्रोसेस आमी सुरू केला फुडल्या 3 ते 4 म्हयन्या भितर ऑक्शन आमी कंप्लीट करतले आनी परत एकदां मायनींग रिस्टार्ट करपा खातीर पुराय सरकारा कडल्यान हांव तेजेर आनी डिटेलान वतना पयरूच तुमचें कॉलिंग एटेन्शन आशिल्लें तेन्ना डिटेलान सांगलां त्या खातीर तितून डिटेल वचना बट आमी मायनींग सुरू करपाच्या बाबतींत आमी सिरियसली ताजेर काम करता आनी सिरियसली ते केले वयतले ह्याय डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी रेवन्यू जनरेशन दाखयलां म्हाका आशा आसा की दाखयला तेज्या पेक्षा चड पयशे मायनींग डिपार्टमेंटांतल्यान रेवन्यू जनरेशन हो जातलो नेक्स्ट इज सिवील एविएशन डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हो आमी 15 ऑगस्ट अजून तारीख ठरूंक ना बट 15 ऑगस्ट 1 सप्टेंबर हाज्या मदीं आमी ह्या एअरपोर्ट हो त्या एअरपोर्टाचें इनॉग्रेशनूय जातलें ऑलमोस्ट 90% काम तेजें पुराय जालां ट्रायल घेवप ह्या बाबतींत सुरू आसा आनी मोपा सुरू जालो सुद्दां आसत जाल्यार आमकां दाबोळी एअरपोर्ट चालू उरतलो हें हांव परतूय रिपीट करता थंयसरलें स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर एविएशन सेंटर हें थंयसर सुरू जालां ऑलरेडी भुरग्यांक ट्रेनींग दिवपाचें काम हें मोठ्या प्रमाणांत सुरवात जालां आजुनूय एडिशनल भुरग्यांक थंयसर ट्रेनींग दिली वयतली एविएशन सेंटर ताका प्रोविजनूय आमी केलां हाज्या फुडें म्हणजे होय बी आमकां इट इज अ रेवन्यू गिवींग प्रोजेक्ट आसतलो त्या खातीर एविएशन डिपार्टमेंट हे फुडें स्ट्रॉंग डिपार्टमेंट आसतलें आमचें जेणे करून सिवील एविएशनच्या अंतर्गत तुमी फक्त एकूच मोपा आपल्या दाबोलीम एअरपोर्टा वयल्या पार्किंगाचो इशू परत एकदां हांव फाटलें लक्ष दिता आनी तो पार्किंगाचो इशू रिजॉल्व करता देर इज एन डिपार्टमेंट ऑफ द पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप आमचे PPP डिविजन वेगवेगळे प्रोजेक्ट त्यांच्या त्या डिपार्टमेंटा खातीर करता हांव परत सांगतलो की आमी वेगळे करिना तर त्या डिपार्टमेंटाक सपोर्टीव करपाचें काम हें सातत्यान पब्लीक प्रायवेट डिविजन PPPचेर प्रोजेक्ट हे आमी कशा पद्दतीन इजी करूं येता ह्या डिविजनाच्या मार्फत करपाक सुरवात केला जावं ते कन्वेन्शन सेंटर जावं तुजें मरीटायम स्कूल
तो बाकीचे प्रोजेक्ट ह्या डिव्हिजनाच्या मार्फत घेतल्या आणि स्ट्रीमलायन करपाक हेचे खूब बरे रिजल्ट आमकां ह्या डिव्हिजनाच्या मार्फत थोड्या दिसांनी दिसून येतले अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, हे सगळे उलयता आसतना जे काँग्रेसीन काय कट मोशन मांडूंक ना आनी हेणी मांडलें जाल्यार तेजे तो मांडपाकूय येवंक ना आमचो विरेश बोरकार. विजयानूच सगळे रिड्यूस बाय खंय ₹1 रिड्यूस बाय ₹100 ह्या प्रमाणे तेणी रिड्यूस केल्या. बट म्हाका दिसता म्हाज्या प्रमाणे तेणी जितके कडेन 10 काय 12 डिमांड्साचेर तेणी कट मोशन घातलेलें तें हांव फुलफील करपाक शकलो. आमी खंयसरूच फेलियर ठरूंक ना. आमी प्रत्येक डिमांड हो फुलफील करपा खातीर आनी डिमांड पास करपा खातीर म्हजे अपोजिशन कलिगूय बी आमकां आसतले. हे डिमांड्स आमी सगळ्यांनी पास करचे जेणे करून ह्या 37 डिमांड्सा खातीर बजेट्स जो आमी एप्रूव केला हो एप्रूव केल्या उपरांत गोंयच्या उदरगतीत आमकां वेगवेगळ्या पद्दतीत जावं तें एड्युकेशन जावं तें स्कील डेव्हलपमेंट बाकीच्या सगळ्या मळाचेर काम करपा खातीर आमकां निश्चित रित्या म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन मदत जातली. आनी ज्यांच्यांनी म्हणजे बारीक बारीक गजाली कोणी इंडिविज्युअली विशेष करून प्रायमरी शाळेच्यो गजाली सांगल्या. प्रायमरी शाळेचे रिपेर्स हे ह्यान फुडें आमचे PWD घेतले. प्रत्येक त्या तालुका डिव्हिजन कोणी सगळ्या जाणांनी त्या तालुक्यांतल्या आपल्या बिल्डींग डिव्हिजना कडेन एप्रोच करचे आनी तेंचे रिपेरींग सगळे तेंच्या वतीन घेतले वयतले. मर्जींग ऑफ स्कूल जालें जाल्यार टिचरांचो प्रश्न सुटलो. थोडे कडेन इंग्लीश टिचर्स हे आमकां ना, थंयसर आमी इंग्लीश टिचर जाता तितके बेगीन तेंचे प्रोविजन करतले. बाकीच्या डिपार्टमेंटाच्यो रिपेर्स सुद्दां जे आसा हे मॅक्झिमम रिपेर्स हे सगळे बिल्डींग डिव्हिजन हे PWDचे बिल्डींग डिव्हिजनाच्या मार्फतूच सगळ्या रिपेरींग वर्क्स घेतलो वयतलो. आनी म्हाका दिसता की आमी तुमचे सगळ्यांचे जर सहकार्य मेळ्ळें आमकां खूब बऱ्या पद्दतीचें एडमिनिस्ट्रेशन सहकार्य तुमचे गरज आसा. टायम टू टायम तुमकां जे कितें सांगान दिसता तुमी डायरेक्टली म्हाकाय सांगूं येता मुख्यमंत्री म्हणून किंवा बाकीच्या आमच्या खात्याच्या सगळ्या मंत्र्यांक तांच्या डिमांड्साच्या वेळार तुमी उलयतलेच. बट टायम टू टायम ते अपडेट केल्यार जाता. बट गोंय हे आमचे सगळ्यांचें आसा आनी गोंयच्या बाबतींत उलयता आसतना हांव परतूय रिपीट करतलो की आमी उलयता आसतना थोडीशी एक मिनट. Under Rule 16, Rule of Procedure, to conduct, I move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 15 minutes. 10 मिनटां. म्हाका दिसता गोंयच्या बाबतींत आमी ह्या हावजात उलयता आसतना आमी सगळ्यांनी थोडीशी काळजी घेवची किंवा आमी उलयल्लो स्टेटमेंट भायर खंय म्हणजे इट पब्लिकांत वता त्या खातीर टिका करचीच ना न्हू. राजकारण म्हणून टिका करची, म्हाजेर करची, सरकाराचेर करची. बट गोंयच्या बाबतींत कारण टुरिजम स्टेट असल्या कारणान खंयचोय स्टेटमेंट करता आसतना आमी थोडेशें भान दवरचें. सरकाराचेर टिका करप कांयच हरकत ना. सरकाराचेर टिका करप विरोधकांचो हक्क आसा आनी तो हक्कान तुमी करची कारण तेजेर उत्तर दिवप जाप दिवप आमचें काम आसा. बट खंयसरूच म्हणजे राज्या खातीर तो एखादो स्टेटमेंट जर हानिकारक वता आसत जाल्यार तो थोडोसो सांबाळून करचो इतकेंच म्हाका दिसता. आनी आयज गुरुपौर्णिमा परत एकदां हांव समेस्त म्हज्या आयुश्यांतल्या सगळ्या गुरूक याद करता आनी गोंय राज्याच्या उदरगतीत म्हाका वांटो घेवपाची संद परतूय मेळ्ळी आनी गोंय राज्याची उदरगत फुडल्या 5 वर्सांक अशाच पद्दतीत करता आसतना तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची अपेक्षा करता आनी म्हज्या डिमांडा वयलें भाशण सोंपयता. देव बरें करूं. येस. आतां हांव मागण्यो क्रमांक CMन PSI रिक्रुटमेंट स्कॅमाचेर कांय उलयलें ना, सारकें अवॉयड केलें. दुसरें ऑनलायन गेमींग तुका सांगलां हें गोंयांत चलता, सरकाराक खबर आहा, खबर ना जाल्यार तुमकां कळूंक जाय. श्रीलंकन काजिनोज हांगा एडवर्टायज करता, हांवें कितले मोट्यान उलयलें, तुमकां खबर ना जाल्यार यू शूड नो दीस. कित्याक हो रेवेन्यू तुका कांयच येना. डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर हें तूं प्रायवेट युनिवर्सिटी यो म्हणटा पूण ताजेर तुवें उत्तर दिवंक जाय. स्पीकर सर, पुलिशेंतले PSI पुलीस रिक्रुटमेंट सुरू आसा. वेवस्थीत रित्या तो प्रोसेस कंप्लीट जातलो. दुसरें तेणी ऑनलायन गेमींग आनी हेजें सांगलें आसत, हांव ताची इन्क्वायरी करपाक लायता. एग्रीकल्चर कॉलेजीच्या बाबतींत तेणी सांगलां आसतना डॉन बॉस्को एग्रीकल्चर कॉलेज सांगली. डॉन बॉस्को एग्रीकल्चर कॉलेजींतल्यान आयज पर्यंत 4 बॅची पास आवट जाल्यो. तांकां अजून आपले ICRचे एक्रिडिशन जें मेळपाक जाय तें ICRचे एक्रिडिशन मेळूंक ना. ताका एक्रिडिशन आमी दिना. स्पीकर सर, ताका गोवा युनिवर्सिटी एफिलिएशन दिता आनी डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन ताका ग्रँट दिता. डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशनची ग्रँट गेली 7 काय 8 वर्सां कंटिन्युअसली मेळत आसा. आमी खंयसरूच आडोवंक ना. हायर एड्युकेशनची ग्रँट सगळी तांकां मेळ्ळ्या म्हणजे
हायर एज्युकेशनाक तशी एडेड स्पीकर कॉलेजी सर, मंत्री तुमचो एग्रीकल्चर मंत्री नवी कॉलेज स्टार्ट जाता म्हणून अनाउन्स करता. ना एक मिनिट, हांव एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट, हांव जाणा एग्रीकल्चर कॉलेज म्हणटा ती इजी न्ही करपाक, आनी इट्स नॉट प्रॉफिटेबल ऑल्सो. कोण येवचोय ना. साळगांवकार येता डिझायन इन्स्टिट्यूटाक, एग्रीकल्चर कॉलेज घाल म्हणून सांग, केन्ना येवचो ना, बिकॉज ते चलूंकूच शकना गोंयांत. ते फुडें सरल्या ते चालू आशिल्लें बंद कित्याक उडयता तूं? स्पीकर सर, तो एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट, ही इज अ BSc इन एग्रीकल्चर आनी ताका एक्रेडिशन आसा ICRचें, म्हणजे तो एग्रीकल्चरिस्ट ताच्यान म्हणूं येता. बट स्पीकर सर, ताका हें नक्की खबर आसा ज्या कॉलेजींतल्यान एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट पास जाला ते युनिवर्सिटीचे BA आनी BCom जाल्ले ग्रॅज्युएट कशे आसात. म्हणजे तांकां झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर म्हणून नोकरी मेळूंक शकना. ते MSc एग्रीकल्चराक वचूंक जाय आसत जाल्यार तांकां पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक मेळना, हेंय तूं जाणा. आनी फाटलीं गेलीं कितलींशींच वर्सां, सातत्यान 3 वर्सां जाले ते थंयसर स्ट्रायक करीत आसा. सगळे भुरगे पास आवट जाल्ले बेकार आसात. ते बाबडे आतां क्लार्काची नोकरी पळयता. भितरल्या 3 जाणां चलयांनी आतां नर्सिंगाक एडमिशन घेतलें आनी नर्सिंग करतात. हे कोणाची चूक? एग्रीकल्चरांत जर नोकऱ्यो मेळना जाल्यार कॉलेजी चूक? अरे ऑफकोर्स ना कशी? स्पीकर सर, एडेड कॉलेज सुरू केल्या उपरांत अनएम्प्लॉयमेंट ताका एक्रिडिशन घेवप त्या मॅनेजमेंटाचें काम. गव्हर्मेंटान ताका DHEची ग्रँट दिवपाक जाय दिली, युनिवर्सिटीन एफिलिएशन दिवपाक जाय दिलें. एक्रिडेशन घेवप आनी एक्रिडेशन ताका सारकें खबर आसा. तांचें इन्स्पेक्शन जाता, तांच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर जो रेडी करपाक जाय तो तांच्यांनी करपाक जाय. स्पीकर सर, हो इशू एग्रीकल्चराच्या टायमार हांव परतो काडटा कित्याक हें हायर एज्युकेशन म्हणून हांवें काडिल्लें. हरकत ना स्पीकर सर, तो एग्रीकल्चराचो सब्जेक्ट न्ही, तो हायर एज्युकेशनाचो सब्जेक्ट. एग्रीकल्चर मंत्र्यान डिक्लेअर केला. स्पीकर जागो नासतना फॅकल्टी नासतना कॉलेज डिक्लेअर करता. स्पीकर सर, कॉलेज डिक्लेअर करता. एग्रीकल्चर कॉलेज स्टेट सुरू करता आसत, इट्स अ स्टेट सब्जेक्ट. एखाद्या राज्याक एखादी आपली जर दिसता आसत रिसर्च सुरू जावपाक जाय. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की गोंय प्राकृतीक शेती आमकां तयार करपाक जाय, एग्रीकल्चरिस्ट आमकां तयार जावपाक जाय, सज रिसर्च जावपाक जाय, तो स्टेटीचो विशय आसा. हांव अभिनंदन करता एग्रीकल्चर मिनिस्टराचें. ताणें सुरू केला तेज्या टेन्युअरांत गोंय राज्यांत जर एग्रीकल्चर कॉलेज जाता बरी गजाल आसा. आनी बाब रवी नायक खंय आहा जागो? कोण ताच्या कडेन जागो आसा एग्रीकल्चरांत? तुका कॉलेज घालनासतना एक्रेडिशन तो एक्रेडिशन दिलें खंय कॉलेज आहा? एक्रेडिशन घेवपाचें सरकार काम करतलें. एक्रेडिशन करता ताका बंद करपाचें काम रेडी करचें न्ही. कॉलेज येवचे पयलीं स्पीकर सर, आमी ती बंद करिना. पॉलिटिकल मेळटा काय ना ते सरकार सुरू करता. सरकाराक दिसता की स्टेटीचे राज्याचे एग्रीकल्चर कॉलेज आसप गरजेचें आसा. आनी हांव खरोखरूच रवी नायकाचें अभिनंदन करता. बाब रवी नायकांनी सुरू स्पीकर सर, एक्रेडिशन मेळना कित्याक तेका कॉलेजीक? कितें म्हणटालो? एक्रेडिशन मेळना कित्याक ते कॉलेजी सिल्कोना कॉलेज? विचार स्पीकराक विचारूं नाका. हांव सांगता कित्याक मेळना ती. सर, तेका स्टाफ जाय. ते MSc नेट आनी PhD आसलो, पूण MSc नेट केल्लो गोंयांत कोणच ना. तेमी एडवर्टायज घातला, पेपराचेर घातला, सगळें केलां, पूण ताका स्टाफ मेळना. ती स्टाफ ना म्हणून ताका एक्रेडिशन मेळना. दीस इज अ कंडिशन. एग्रीकल्चर कॉलेज एक ड्रीम आहली लेट CMची पर्रीकराची. तेणें तेन्ना जमीन सोदतालो, पूण जमीन कोण दिनालो. फकत डॉन बॉस्को मुखार सोडून ती कॉलेज बांदली आनी 100 एकर्स तेणें दिले, डोनेट केले. तुज्या म्हायती खातीर सांगता, हांव मिनिस्टर आसतनाच हांवें ती परमिशन दिल्लें. पण ते फुडली ज्यो सोबस्कार जे आसा न्ही, जे फुडले सोबस्कार तांणी करपाक जाय. हांव परत सांगता, म्हाका तितून पडपाचें ना, आमकां बंद करपाचें ना. राज्य एग्रीकल्चर कॉलेज सुरवात करता. ओके स्पीकर सर, एक टायम रिलॅक्सेशन दिलें जाल्यार तांकां स्टाफ सेलेक्ट डोमायसायल कन्सिडर कोना सणा ती थिंगा स्टाफ मेळटा आनी ताका एक्रेडिशन मेळटलें. स्पीकर एक फावटी ताका एक चान्स दिवपाक जाय. डॉमिसायल नासतना घेवचें म्हणून तोच सांगता आतां. आता न्यू कॉलेज येता, न्यू कॉलेज येता गोंयांत. आता न्यू कॉलेज येता, ते कॉलेज स्टाफ मेळटलो. स्पीकर सर, आता न्यू कॉलेज गोंयांत येता विथ डॉमिसायल. ते कॉलेजी क्वॉलिफिकेशन स्टाफ मेळटलो गोंयचो. बस सांगता, बस सांगता. आमकां एग्रीकल्चर डिमांडाचेर जर तुमी चर्चा जर अदीक करपा आसत जर जायत न्ही, जाल्यार त्या DHEचो सब्जेक्ट हो एग्रीकल्चराचें डिमांड समजा तांकां करपाक आसत जर जायत आनी थंय डिमांड करनाका अर्थ ना. DHE सब्जेक्ट हो विशय सोंपोवया.
स्पीकर सर, आता हांव मागण्यो स्पीकर 2, स्पीकर 8, सर, 9, सर, 11, आताच 17, स्पीकर सर, 22, आताच आमच्या 23, 25, सागरमाला प्रोजेक्ट आसा पळय 26, सर. 27, 30, स्पीकर सर. 32, 61, 81 आनी 83 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां हें सर. मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां ह्या वेळार हांव प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 2, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 56, 61, 67, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आणि 88 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां ना मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 2, 2, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 47, 46, 50, 56, 61, 67, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आणि 88 मंजूर जाल्यो. एक निवेदन करता मातशें एक मिनटा खातीर. राष्ट्रपतीच्या निवडणुकी संदर्भातलें निवेदन आमकां ह्या विशया संदर्भातलें रिकॉर्डिंग प्रशिक्षण दिवपाचें आसा आनी हें रिकॉर्डिंग प्रशिक्षण 15 तारखेर 11 वरांचेर दोन्ही अपोजिशन आणि रुलिंग लॉबी मध्ये आम्ही येतले आणि तुमकां ट्रेनिंग दितले. हाची नोंद आमी सगळ्यांनी घेवची. सभागृहा मुखार आनी कांयच काम नाशिल्ल्यान सभागृह बेरेस्तारा 14 जुलय 2022 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.